माननीय अनुपी आज जो इश्यू रेज केलेलो आसा जो म्हाका दिसता लिंकेज डायरेक्टली होम आनी टुरिजमा मदीं आहा तांत्रिक पार्टी तांत्रिक स्पीकर सर आज एक खूब गरजेचें म्हाका दिसता हें कॉलिंग अटेंशन आनीक जेन्ना आमी उलयता स्पीकर सर दिस इज नॉट अबाउट when we speak about tourism this is about not about our culture policing but speaker sir it is about Goa's brand image anik this issue is not about personal morality but it is about our private choices it is how आज गोय आख्खे संवसाराक आमी शोकेस करता how tourism is being regulated anik इवेंट जेन्ना गोंयांत जाता सरकाराचे इवेंट दुसरे इवेंट repeatedly marketed with spiritual sacred and wellness these labels today are being used for activities that clearly cross the line damaging Goa's reputation क्रिसमसाच्या दिसाक एक व्हिडिओ व्हायरल जालो आनीक जेन्ना व्हिडिओ व्हायरल जालो कामासूत्रा क्रिसमस म्हणून आख्खे गोंयांत लोक भियेलो आनीक आज जेन्ना हांव आतां उलयता आनीक जेन्ना कॉलिंग अटेंशनाची सुरवात जाली आनी एक आरांबोळ नियो तांत्रा सिक्रेट पार्टी टू बी हेल्ड ऑन 18th and 19th. I have sent the Instagram post to Honorable Tourism Minister. Speaker sir, हे जोरीतोर चोयल्यार एका एक पॅटर्न आसा and this is not an isolated incident from Kamasutra Christmas to Neo Tantra sacred intimacy to be proposed to a nude party that is proposed in Arambol. And I believe now everything has crossed the line and this is no longer accidental. मुखेलमंत्री बाब हे माचे तू सीएम माचे हे तुकाय कनेक्टेड हा माय इम्पॉर्टंट है स्पीकर सर this seems to be a deliberate branding anik to bypass the scrutiny anik पुलिसांचो रोल खूब गरजेचो today you are talking about Starlink and tying up सर हांव फक्त एकूच ताका सांगता मागीर टुरिजम मिनिस्टर दितलो ताका आन्सर खरें एक म्हणजे कसलेच परमिशना पुलिसे कडल्यान आनी इव्हेंटूय कांयच नासता फक्त गोंयची इमेज पिड्ड्यार करपाक जाय तेच्या उलयता कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय म्हणून ते आमी उलोवन आनी चड करूया नाका फक्त एकच सांगता तुका उलय नाका म्हणजे आमी बेश्टे आनी ग्लोबल लेवलाचेर पावपा खातीर ते आनी मोठो हे करून आमी आनी ग्लोबल लेवलाचेर पावता we have to speak because this is the 4th or 5th time if it was once and twice was different now 5 times if this is and still the video is still on Facebook. First of all you should ask your cyber to act immediately on this video on that tuka video because spiritual tourism today in Goa is being misused. Goa tourism when you are basically promoting yoga, wellness, retreats, spiritual tourism, but what is happening on the ground today is the exploitation of these labels for that event. Speaker sir, it's not that these parties don't take place. They have been taken place. Let's be honest. Now when it is being advertised on the social media, people are getting highlighted. These have nothing to do, Speaker sir, with spirituality. It is insult to local sensible lok ha. Anik एक आख्खे इंटरनॅशनल मॅपार एक रिडिक्यूल आमचे स्टेट जाता आनी दिस डायल्यूट्स जे वेलनेस टुरिजम सरकार प्रमोट करपाक सोदता आनी लेजिटिमेट ऑपरेटर जे पडे आहाय तेंचे सेंटिमेंटूय हर्ट जाता आनी खूब
क्रिसमसाच्या दिसाकूय जायत्या लोकांचे मायनॉरिटी लोकांचे सेंटिमेंट हर्ट जाले. Speaker sir, when Goa is getting a bad name today globally, it is you have you're the IT minister as well. So when you talk about so many initiatives that you've done, I believe that the tourism department itself should see at softwares, using these AI tools to make sure that cyber cell also, mostly it is their job, but you have to work together today, Speaker sir. Goa cannot become a global joke, a party of any type for any destination, or एक headline जावपाक for this type of sensationalization. आज जे टुरिस्ट गोंयांत येता, family tourist, responsible travelers, you have said, Speaker sir, about tourists from Netherlands and several other states and countries. तेजेर हांव उलयना. So हो आन्सर तुवें म्हाका दिल ना, तेजे मागीर मातशें हांव उलया. But Speaker sir, म्हाका दिसता आज this type of events, जी visibility पड जाता, you all need to work out strategies. No one gives licenses for this. You are saying in your answer, you say that this is government for zero tolerance. Speaker sir, that to show that you say this action demonstrates the government's zero tolerance approach towards such events. Who will tolerate such events? Whether it is the government or anyone, no one can tolerate such events, Speaker sir. आज म्हाका दिसता एक regulatory failure जालेली आसा. It's not that there are no laws. Laws are already existing, Speaker sir, for licensing, for public decency, for tourism permission. But jenna weak scrutiny aha and post-event action instead of pre-event regulation. Now you have that thing in your answer, Honorable Speaker, Mantrin सांगलेले आसा की Honorable Speaker sir, म्हाका दिसता कि there should be clear guidelines on what can be marketed as spiritual or wellness, prior vetting of events, strict cancellation, blacklisting, and penalties wherever is found less. म्हाका दिसता as you're reinventing goal towards tourism, Goa needs to move away from this type of shock value tourism. We need to protect our culture and our fabric. And we need to reposition ourselves that we are a destination of quality, of safety, and dignity. चड उलयना हांव कित्याक नाल्यार तूं चड रिप्लाय दितलो. इतल्याचेर तुकोडे एक म्हाका दिसता it looks embarrassing for all of us. Please look into it and make sure the Department of Home and Cyber work together with the tourism department. Vijay Sardesai. Speaker sir, आता तू येतकर I'll try to be as short as possible because you are getting in the mood. Speaker sir, we are talking about a themed event which has affected our sensibilities. जाला कितें? आता leader of opposition सांगले ते भशेन Tales of Kama Sutra. आता आमचो tourism minister खूबदां spiritual tourismaचेर उलयता. तांकां थंय अशें दिसलें आसतलें की बाबा हें because Kama Sutra, if you go into the actual meaning, they say it emphasizes mutual pleasure, consent and understanding. It is not only like the West looks at it as a sex manual. So तशें तांकां दिसलें आसतलें की सरकार spiritual tourism आहा म्हणून spiritual हे ते म्हणून. Speaker sir, let me first be very clear. I don't know whether we have addressed the calling attention to the right individual and what are his powers. I know he's close to the chief minister, but how much the chief minister allows him to control the events related to the tourist in Goa. आमचे कितें आहा? We feel that somebody is advertising this to invite tourists. We are also accepting that Goa has had a hippie culture.
And in that hippie culture came the freedom of thought, freedom of expression, freedom of the self, now basically enlightenment. Now hippies are long gone, but that particular idea of enlightenment has survived. Speaker sir, when an organizer is so confident, then only the organizer advertises an event openly, because he feels this is normalized. Speaker sir, question that we have to ask is, if such events have taken place, did women attending such events feel safe? Were there safeguards? Were there clear boundaries? Or are we assuming safety simply because the language used is intellectual or spiritual? Speaker sir, these are not trivial questions. These go beyond one organizer or one poster. So I think we have to decide what kind of tourism, what kind of public culture, what kind of social space we want to normalize. Yes, very good. It cannot be, Speaker sir, that we are saying we are having an outrage, that we are going into moral policing, but we have to do honest public reflection. Anything, once it becomes normal, it stops being questioned. And that is more dangerous than any single event. So, Speaker sir, एक प्रश्न असा की खंयचोय इव्हेंट ऑर्गनायज करतना एडवर्टायज करतात, तिकीट स्टार्ट जातात आणि तिकीट जातकर टुरिस्ट फ्लायट तिकीट बुक करतात, हॉटेलाची तिकीटी फारीक करतात, हॉटेलाचे बुकिंग करतात. फॉर द टुरिस्ट इट इज नॉट अ मोरल. गोंया आतां अशें जावपाक लागलां की इट इज बिकमिंग एन अनसर्टन डेस्टिनेशन. एक की एवरीबडी इज ट्रायिंग देयर लक by this outrageous sort of advertising. Two, plans can collapse overnight due to ambiguity, sudden crackdowns, reactive decisions. Tourists are not debating cultural values. They are questioning reliability. In tourism, unpredictability is fatal. Speaker sir, if an event is illegal, it should not be allowed to sell tickets in the first place. If it is legal, it should not be cancelled abruptly under pressure. This uncertainty damages Goa far more than any single event ever could. Drugs, prostitution rackets, illegal nightlife, secret rave parties in the forest, private properties, हे सगळे गोंयान आसा. But this involves organized crime. Speaker sir, what we are seeing are deep-rooted problems. We are outraged by, selectively by these themed events, but underground activities are continuing unchecked. This is not governance, this is a reaction. गोंयाक जर क्वालिटी टुरिझम जाय जाल्यार गोंयान क्लॅरिटी जाय. Clear rules, transparent permissions and consistent enforcement. You can't have sudden cancellations, you can't have ad hoc moral judgments and not decisions that leave visitors feeling cheated and unwelcome. Speaker sir, tourism thrives on trust. Right now, the biggest casualty is not culture, it is credibility. Credibility of Goa. की गोंयान कितेंय पचता म्हणून ते कितेंय एडवर्टायज करतात आनी एडवर्टायज करतकर आमी हांगा इश्यू रेज करता आनी ती कॅन्सल जाता आनी जो कोण बुक केला तो फोंडान पडटा. तो म्हणटा नाही गोवा में जाने का नहीं हा म्हणून. हे प्रॉब्लेम आहा. सो हाजे खातीर तुमी इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन करून डिसायड करा. पयलीं अलाउच करत ना आसले. सुरेश वरकर. स्पीकर सर, हे कॉलिंग अटेन्शन आम्ही मूव केला जॉइंटली. आणि स्पीकर सर, जो इव्हेंट कामसूत्रा क्रिसमस नायट्स असो एक इव्हेंट हाडपाचो प्रयत्न केलो गोंयांत, हितून क्लियर कट हे जाता की मिक्सिंग आमचो जो कल्चर आसा, आमचो हेरिटेज आसा, आमचो रिलिजियस पीस एंड हार्मनी आसा, हे डिस्टर्ब करपाचो असले इव्हेंट हे तयार जाल्ले आसा. आनी अशें कितलेच म्हाका एलओपीन सगळे सांगले. व्हेरी गुड. हांव उलयतां म्हणून सांग मरे बेगीन सांग. एलोबरेट स्पीकर सर, हितून कितें आसा की जेन्ना आमी Just one request. एक second. मातशे give us some time. Today is the last day. तू सांग सगळे तू suggestion सगळे तूच process. Entire calling attention should be over in 20 minutes as per the rules. Let them No, see no, your as per the rules. Are you aware or no? Are you aware, LOP? That entire. I know it's because. I'm only saying that. I'm not upping anything else. स्पीकर सर, आता स्पीकर सर कितें आसा हांगा जो स्क्रुटिनी जावं परमिशन्स दिवपाचे आसता ते सिस्टम सारको ना.
फ्रेमवर्क जो आसा तो फेल जाल्लो स्पीकर सर आनी तेका लागून हे सद्याक चालू आसा हांगा सोशल आनी कम्युनल जो आमचो पीस आसा तो डिस्टर्बन्स करपाचो प्रयत्न हांगा दिसून येता कित्याक आयज इतलो मास लेवलाचेर असले इव्हेंट जाता प्रोग्राम जाता जावं क्लबांनी एक्टिविटीज जाता हे सगळे चालूच आसा आनी हितून आमची गोंयची जे ब्रँड गोवा आमी इमेज म्हणटा ही ब्रँड गोवा इमेज हट जाता आयज आमचो हेरिटेज तुम्ही पळयता युनीक हेरिटेज आसा आमकां युनीक कल्चर आसा आनी युनीक आमचो ट्रेडिशन आसा आतां ह्या ट्रेडिशनान जेन्ना आमचो मुखेलमंत्री सदांच म्हणटा की संस्कृती राखपाक लागून आमी काम करतले हीच गाय ती संस्कृती म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान आन्सर करपाची गरज आसा तशेंच आमी रिलिजियस फेस्टिवल्स म्हणटा जेन्ना आतां आमचो गोंयान जेन्ना रिलिजियस फेस्टिवल्स येता आनी तितून हें समज जालें त्या टायमार एनफोर्समेंट जो आसा लॉ एंड एनफोर्समेंट ते कितें करताले कित्याक इतल्या लेवलाचेर ते मास लेवलाचेर पावले आनी सगळ्या एनजीओक आनी कोणाक ग्रुपांक कंप्लेन घालची पडटले त्याच्या पयलू कोणाक प्रिव्हेंटीव एक्शन कोणाकूच घेवंक ना सो हेजेर एक्शन जावंक ना स्पीकर सर सो हितून क्लियर कट कळटा की जे आयज सद्याक चल्लां की हे डायल्यूट करून आपणाक जाय तशें चलोवपाचें हें बंद जावपाचो हें आसा स्पीकर सर आमी आनी एक पळयलें की हांवें आतां गुगल केलें की गोंयान आतां ट्युरिजम खूब हे आमकां फुडें व्हरपाक जाय म्हणटा गोंयान थिंग्स टू डू इन गोवा हे गुगलाचेर हांवें जेन्ना मारलें स्पीकर सर तेन्ना आमकां स्पीकर सर खूब कितें कितें येता पूण खंयच आमकां स्पिरिच्युअल म्हणटा तें खंयच येना गुगलाचेर आतां आमी म्हणटा की स्पिरिच्युअल ट्युरिजम ना ना पळय हे गुगलाचेर आमी मारलें स्पिरिच्युअल खंयच येना आतां लास्ट पासून आमी हांगा हें केलें स्पा एंड विलनस येता आतां हें स्पा एंड विलनस कितें हेजो खंयच येना सो हें म्हाका दिसता रिलॅक्शन नायट लायफ आसा आनी रिलॅक्सेशन नायट लायफ म्हटल्यार नायट क्लब वायब्रंट पार्टीज आतां स्पिरिच्युअल ट्युरिजम जेन्ना आमी प्रमोट करतले म्हणटा तें हेजेर गुगलाचेर येवंक नाका आसलें सो ट्युरिजम डिपार्टमेंटान हेजी तकनाय घेवपाक जाय आयज आमकां दिसता हांगा खूब कितें कितें जाता गोंयान घडटा स्पीकर सर जे आमी पळयता की कॅज्युअल घेवप ना हे कॅज्युअल घेतले नाल्यार अशेंच चालू उरतलें कित्याक हेज्या पयलू आमी खूब सांगलें लडकी चाहिए आनी कितें चाहिए चालूच आसा कित्याक ते आनी उलयना की हेज्या पयलू उलोवन आमी एके जाल्ल्या स्पीकर सर आयज हांवें एक एलिक्यू आहली म्हाजी अल्स्टार एलिक्यू 121 ही ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचेर आहली आनी आमी कितें विचारलेलें की रोड मॅप फॉर स्पिरिच्युअल ट्युरिजम आतां स्पिरिच्युअल ट्युरिजमान जेन्ना आमी रोड मॅप मागता तितून म्हाजो प्रश्न इतलो जाल्लो की वेदर द गव्हर्मेंट हॅज एक्झामिन impact of nightclub culture, party tourism and alleged drugs culture on the prospect of spiritual tourism in the state. आणि तितून आम्ही क्लियर विचारलेले की हेजी सर्वे केल्या स्टडी केल्या काय ना आता हो आन्सर म्हाका कितें येवपाचो स्पीकर सर आन्सर क्लियर येयला नो सर म्हणटा हांगा आमी म्हणटा की स्पिरिच्युअल टुरिजमान वाडोवंक सोदता स्पिरिच्युअल टुरिजमान बुस्ट दिवपाक सोदता बट हांगा चल्ला कितें स्पीकर सर हांगा असलीच नाटकां चल्ल्या हे कामसुत्रा जावं आनी कसली सुत्रा हे सगळे हांगा चल्ला हे क्लियर कट आसा बट हांगा जेन्ना सरकाराचो धोरणा स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर आमी बुश खाता येदो व्हडलो म्हाका रिप्लाय येयलो पळय हो येदो व्हडलो 2 पानांचो रिप्लाय आसा मात ह्या 2 पानांच्या रिप्लाय हांगा एलिक्यूचो रिप्लाय येता तितून सांगता नो सर म्हणून सो आतां रोड मॅपूच ना सरकारा कडेन की बाबा कशें आमी टुरिजम बुश करतले लोकां कडेन आमचे जे हेरिटेज सायट्स आमचे लोक जे आसा जे ट्रेडिशनली स्पिरिच्युअलिटीन आसले ट्रेडिशनली आमचे रिलिजियस जे मुवमेंट्स आसले आमचे दोंगर आसा शेतां आसा भाटां आसा हेजे हितून आसले सो तेंचे कडेन हे डेटा घेवपाची गरज नासली सो हे कांयच जाल्लें ना सो स्पीकर सर हांगा अशें दिसून येता की हे फक्त पोके फुगड्यो जाल्या सो म्हाजो क्लियर कट डिमांड आसा हांव ना म्हाजो डिमांड आयका तरी म्हाजो मेन क्लियर कट डिमांड आसा हे सगळे करपाक आनी हे सगळे हे करपाक आमचे हाऊस सगळे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा आनी हेका लागून जे क्लब आता नायट क्लब आता 2 जाणांक सील केल्या खंय एकटो कोण आसलो पळय ते क्लब वायज म्हणून कोण तरी तेजे म्हाका दिसता नांव आउट करपाची गरज आसा कोण भायलो चलयतालो आयज गोंयकाराचें नांव येयला ताणें लिजार दिला म्हणून कोण भायलो चलयतालो पळय तो त्या दिसा व्हिडिओ बीन काडून बरो बोवा मारतालो खूब बोवा मारतालो सो आयज तो ते सीज केले सो अशें जे करता हेजे सगळे नांव घाण गोंयकारांचे जाता सो हेका लागून हांव क्लियर कट डिमांड करता की हाऊस कमिटी टू एसेस द नायट क्लब्स एंड सच एक्टिविटीज आता ह्यो सगळे एक्टिविटीज जाता ताका लागून हाऊस कमिटी डिप्लॉय करपाची आनी हे सगळे मॅनेजमेंट करपाक हांगा सभागृहाचे सगळे डिमांड हांव करता कित्याक लागून कित्याक ना ना आयक प्लीज सांगतले ते सांगतलो हांव कित्याक सांगता तुका कित्याक पळय आयज 6 मिनटां एकूच सेकंड दी एकूच सेकंड आभार करता स्पीकर सर हांव कित्याक सांगता कित्याक आयज हे यंत्रणा जी चल्ल्या पळय ती कोणाच्या कंट्रोलान ना तेंचेर आमी नियंत्रण हाडपाक जाय
कोण आपणाक जाय तशें करता मागीर मुखेलमंत्री सांगता आमी सस्पेंड करता आमी मागता की हेजी हाऊस कमिटी फॉर्म करची आनी मुखेलमंत्र्यान ती आयज अनाउन्स करची की आमी हाऊस कमिटी बरं ऑनरेबल MLA मिनिस्टर ते हाऊस कमिटी काय ना हांगा कॉलेज तू बस यू प्लीज स्पीक डिसाइड कोता video because sir Honorable CM will say House committee he cannot decide. one second He cannot decide. LOP, I told him to sit because he cannot decide the House committee. Honorable CM will decide. So please sit. Please sit. Elton Bob, please continue. Elton Bob, please continue. Elton Bob, please continue on the calling attention. You're wasting time on this issue. because sir हांवें तो व्हिडिओ हे ते इंस्टाग्रामार पोस्ट जाला मातशें चोयचो फोनाचे धाडा तुका मातशें ते मातशें भायर मारपाले Elton Bob, you don't want to speak on the calling attention. आयकला खबर You don't want to speak? Please speak. I rise to मिस्टेक आतां speak on the calling attention. Speaker sir. मातशें तूं उलय मरे मागीर उलयतलो धांवना जाल्यार भायर धाडला. Speaker sir. Elton Bob, please speak. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention raised by the officers MLA. Speaker sir, before दोन मिनटं before that म्हाका सुद्दां म्हगे एक suggestion honorable chief minister 4 वर्सांक first time इतलो बरो स्पीकर आम चोयला तूं मुखार हेगे नांव दवर इतली टाक नोडपा सजेशन तुका एसल्यान 4 वर्सां चोयलो ना इतल्यो कातोत तो सगल्याक उलोवपाक दिना सो माय सजेशन टू यू फॉर द नेक्स्ट तुगे जालें बाप काबराल विल बी योर नेक्स्ट कित्याक हे तुका फायद्याक हे सिरियसली सांगता हे तुका फायद्या पडटलें स्पीकर सर बिईंग कामासूत्र क्रिसमस कोण जाल्यार कोण दे आम कितें हा बऱ्या पळय ना हांव फॅक्ट सांगता हेसला स्पीकर चोयला 4 वर्सांक ताक कोण सारको काबार करता स्पीकर सर हो प्लीज सीट चयला बेस्ट Speaker sir, Kamasutra Christmas and being a Catholic or a Christian, I think so. Christmas is celebrated by means आमगेले festival. एक मिनिट पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर माझी रिक्वेस्ट आहे हे परत तोच वर्ड घेऊन आनीक वयल्यान आमचे सेंटिमेंट्स दुखयतात गोंयकार माझे स्पष्ट म्हणणे आसा तुम्ही ते परत क्रिसमसाक तो वर्ड लावन आनीक सेंटिमेंट calling attention ऐक अरे म्हाका एक सांग तुम्ही तुमचे सेंटिमेंट्स कळ्ळे मिनिस्टराकूय कितें एक्शन घेवपाचें 2 मिनिटांनी कितें सांगपाचें दोन मिनिटां सांगता स्पीकर सर आमगे फेस्टिवल Name of the party is Kamasutra Christmas. बट खबर आहा आय नो दॅट आनी तेका म्हाका जेन्ना कळ्ळा पळय न्ही वयल्यान तेजेर एक्शन घेतल्या तेका फ्रॉड तेका धरपाकूय लायल्या स्पीकर सर हे फेस्टिवल आमगेले सेलिब्रेटेड बाय वर्ल्ड वायड स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर उलय तू चीफ मिनिस्टर हिंगा बसला ना ओके स्पीकर बसला चीफ मिनिस्टर बस उलय तू वय बसला जाणा आता डिसेंबराक क्रिसमस जालो तुगेलो ट्युरिझम डिपार्टमेंट ओ द होम डिपार्टमेंट तुम्ही कंप्लेन फायल केला टिल डेट इट्स ऑलमोस्ट अ मंथ नाव यू हॅव फाउंड आउट हू इज द कल्प्रिट मुंडीसून ना म्हणल्यार बट वेर इज योर सायबर क्राईम तुगे आता हुई डिपार्टमेंट हुई गेलो अरे तू मात डिस्कशन कोताय स्पीकर सर आमके हाल कोण हेसले आंग्यातले कोतल्यान वयतले हे कोतल्यान वयतले मुनीसून ना म्हणल्यार केस आसा चीफ मिनिस्टर तो मिनिस्टर न्ही तू उलय मोगडे उलय तुगडे ऐकपा न्हू हांव बरयता हिंगा तू सांग मागीर सांगता उलय तेंगा आयकनाका तू मुगे तेंगे ऐकना उलय स्पीकर सर इज योर डिपार्टमेंट इनकेपेबल जायना तू मात तो मायकल सांगता मुनीसून ना म्हूण सो हाल येतले गोंयचे नांव पेडे कोतले आमगे धर्मा नांव पेडे जाता इट इज अबाउट आर रिलीजन Michael also is a Roman Catholic. It is our religion. We have to safeguard our religion. हम उनच्या धर्माचे उलय नाही क्रिस्मस म्हणटा आमगे धर्माचे तर उलय आमकां राग येतले आम दुखतले सो दॅट इज वॉट आय एम सेइंग नाव डिपार्टमेंट MLA सेइंग कोणूय ना म्हणल्यार आतां वी आर अ स्टेट वी आर इन वीच एरा नाव कोणूय कोतलो कितें वयतलो धर्माचे आमगे वयतलो आम दुसरे धर्मा बोट दाखय नाही इट इज आर कॅथलीक आर रिलीजन इट क्रिसमस इज आर सेलिब्रेट सगळी कोताय बट आमगे धर्म जाल्यार तुम नाव हाली कितल्या उदर उजार केला नाव उजार कोना ते कित्या कोतले एंड ऑफ द डे यू आर सेइंग that no one is there who has done it wrong very wrong anything else you got anything else तुके नाव सजेस्ट फॉरेन स्पीकर जाव देव बट्टे सारखे बोलला की बोलला ना आय कालूस नॉन एक्झिस्टिंग केस आता
Honorable Speaker, I rise in support of this motion calling attention moved by Yuri Alemon and us jointly. Goa is our home and not a sin city. In 2011, Thomasin Cardozo had brought out a theatre called Goa Going Gone, and thereafter we had a Hindi movie going Go Goa Gone. We were all upset when that movie came, but it was showing us the reality of things which were there and things to come. We didn't want to believe it. People at that time came to Goa for the lovely coconut trees, the palm trees, white sands, and the peaceful life. Many people even came and stayed in beach huts. But today what has happened? Everybody came here to make a part of Goa a part of their commercial enterprise. And this is why we have been now upset where these people, there was even one builder put up an advertisement, Delhi rulers of India now conquer Goa. This is the reality that Goa is changing. Priorities of the government of Goa need to be streamlined. We can see that since 2012, we don't see a vision, but it's only commission, and the money was the sole driving force for promoting anything. Government of Goa has announced a spiritual tourism as an initiative, which is very good actually. I also encourage spiritual tourism. But this spiritual tourism, taking advantage of it, these people who want to make commerce, business, have exploited for pure commercial gains with notorious intent. And we brought this issue about Kama Sutra Christmas. Kama Sutra alone is not a problem, but Christmas is definitely a Catholic event which is celebrated by everybody, whether Catholic or not Catholic. And therefore, to exploit the Christmas festival and then to link it to Kama Sutra which was objectionable. I know the department took action. But that followed with Neo Tantra sacred intimacy. And I want to tell one thing, Honorable Speaker, the reason is not because you're having a festival. The numbers given there were international numbers. And international numbers means you contact those people. Money will be paid probably in dollars into foreign account. Government of Goa knows nothing. Government of Goa gets nothing. No revenue, no tax, police know nothing. How can it be? And therefore, now when this one is coming, latest one, again a new party to be held in Arambol on 18 and 19 January. That is why we were so disturbed by it, by saying that this is not what we want in Goa. Now there are just 4 points I want to mention. What is going on now? Because in our calling attention, we have even used this word, steps taken by the government to promote spiritual tourism and zero tolerance to such events and reinvent the goals of quality tourism and to have a healthy economic growth in tourism. I want to bring to the attention of the Honorable House that we are having unregulated small flats and piecemeal home rentals because this is causing an imbalance in the hotels. The hotels are not getting accommodation and you don't know who comes and who goes. Even criminals come and they go away. Then beach etiquette is no longer optional. I think the government should make this mandatory because littering, noise pollution, the kind of music they play on the beach with their speakers, this kind of thing should be prohibited. And we should have quality tourists. We are today telling every time tourism is not doing well, tourism not doing, but then the answer comes, oh, our numbers are increasing. Honorable Speaker, you will remember there was a time when we had good quality tourists. We had actually tourists coming with charter flights from good countries. And then the decline started. And I think that we need to have quality tourists and stop this quantity tourists because they will spend and they will give us revenue and even will get employment for our people. You write and give your ideas to him, yeah? Pardon? You give your ideas to Honorable Minister. But if I don't tell you, he will not know. No, that's what I'm telling you. Write more ideas, give it to him. He'll work on that. Because he has closed down one festival which was going on for so many years, 29, 30, 31st, which is the name of the festival, Honorable Minister. Sunburn, see, he has listened to you. Sunburn we don't want also. Yeah, he has closed it down. So he listens to you. Write and give it to him. No, what I say is, He closed. This year you don't have, no? today, Honorable Speaker, last I will say this. We are having people who are coming and performing in Goa, like they are actors, then dancers and DJs who are coming, international ones. They are not coming on commercial visas. They are not even being registered here. And there's no GST, nothing which is being paid. And they just come, perform and go away. I want to just point out one small thing. Yes. There was one, this is for tourism and for everybody. There was one Kiss nightclub fire which happened in Brazil. And this happened in the year 2013, where 243 people died. Exactly, this is the words. Fire started between 2 and 2:30 a.m. after a pyrotechnic ignited acoustic foam in the club's ceiling. As a result, the electricity failed
Club goers were unable to find the building's only exit. And the clearance was given by the fire department, which was found to be fraudulent. Why I'm saying, the type of overcrowding we are having, the type of tourists we are having, such violent, such noisy, and they get drunk, they don't know what's going on. I think we need better tourism. Yes, thank and I you. think we can improve the Thank system. you, Ranjit Vegas. नाव गेल जाल्यार त्रास जाता सगळ्यांकूच पूण क्रिसमसा दिसान ऑलरेडी हो प्रोग्राम लॉन्च जाल्लो आनी कापस्ताद चोय आतां नियो तांत्रा म्हणून आतां 18th आनी 19 जानेवारी आतां हें जाता कित्याक हें जाता कित्याक आमकां असो आन्सर आय आनी ही आमगे परिस्थिती दॅट द गव्हर्मेंट हॅज registered a FIR under relevant provision of law and strict action against the organizers to prevent the conduct of such activities to ensure that public safety and order. हे जालें आमगे काम काबार आम FIR घाताय NC घाताय आनी टॉपिक क्लोज. तेका लागून आतां 18 तारखेर आनी 19 तारखेर नियो तांत्र जाता कित्याक नियो तांत्राक तें खबर आहा की कामासुत्रा क्रिसमसाक काय जालें ना न्यूड तंत्र न्यूड न्यूड ते म्हणपा बरें दिसना म्हण तेश No, पण तू हिंग पळय तू तेका उलय जाल्यार घराक वचोलो हिंग उलय. Speak here. So Honorable member, speak to the speaker. परिस्थिती आता तुम चोयल जाल्यार दिस इज ऑल कॅल्क्युलेटेड प्रोवोकेशन मेथड्स की लॉ एंड ऑर्डर डिस्टर्ब जावपा आनी कम्युनल सेंटिमेंट जो आहा तो हे जावपा आनी हे जात कित्याक वाडत कित्याक जरी तरी पयली क्रिसमसा दिसान हो जो प्रोग्राम आउट जावपा केल्लो तो सायबर क्रायमान जरी तरी इन्व्हेस्टिगेट कोन प्रोटोकॉला प्रमाणे अवेअरनेस केल्लें की असो गोंय जावपा ना गोवा विल नॉट एक्सेप्ट दिस म्हणून हे जर तरी क्लियर मेसेज लाऊड एंड क्लियर केलेली जाल्यार हे नियो तांत्रा 18 and 19 जावपा ना फेलियर लायज बिटवीन द सायबर क्रायम failure lies here within us. We are not giving a clear message that we will not tolerate this. We are only saying we will put FIR and topic close. And तेक लागून हे जाता आतां 18th and 19th जात तेंकाय जरी तरी आमी क्लियर मेसेज धाडय जाल्यार फेब्रुवारी म्हयन्या पतन जातले. Very good. आमचो क्रूज सिल्वा. Cruz Silva. Speaker, sir. They are the movers. आता सीएमआर Mr. Shetty and Dr. Shetty, they are the movers of the motion. They are the पोती movers. नाव काणाकाय मेळ्ळा सो हे पयलीं सद्या आमकां दोनी नांव ही नांवां वाचपाकूय आमकां पयलीं सद्या लॉस दिसता आनी सीएमानी सांगलां ते काणाकाय म्हणत आमचे गोंयचें नांव पिड्यार जाता पूण हे मनीस कोण प्रमोट करपाक सोदता तांकां कितली घटसाय हे प्रोग्राम हिंगा गोंय करपाक बारीक मनीस आसपा ना ते बरो मोठे मनीस आसा आनी तेजी कनेक्शनाय बरी मोठी आसतली ते दोन लेवलाचेर न्हू सो एक पण आयकपा येता की ते मिनिस्टर लेवलाचेर आहा काय आमचे IPS IAS ऑफिसर्स कोण भायले आसात ते तेंची कनेक्शन आहा काय ही इलिगल हे बिझनस चलताय असले इव्हेंट जाताय कोणाय कनेक्शन आहाय सो म्हाका दिसता ही कनेक्शन कोणागे आहा ती काडपाक जाय बिकॉज ही टुरिजमाचेर आमकां जायती आर्टिकल आमचे गोंयकार बरोबर रायटर बरयतात आनी आमकां दाखयताय ते गोंयांत ट्युरिजम खंय पावला ते बिकॉज एक आमचो एक भुरगो स्पीकर हिंगा बसला थिंगानी. स्पीकर आसा एक हांव यंग भुरगो रिसर्चर कौस्तुभ नायक ताणें एक आर्टिकल बरयलां ऑनलायन न्यूज तेगे वेबसायटीचेर scroll.in आनी त्या आर्टिकलान नांव द एक्सपेन्सीव फॅन्टसी ऑफ गोवा displaces Goans and runs on cheap migrant labor. तो कितें म्हणटा which raises serious doubt about tourism model that is namesake and geographically located in Goa but largely run by non-Goans for non-Goans. Here tourism कितें चलता ते फकत गोंय आमी फकत एक लोकेशन दिताय geographically पूण चलयत कोण नॉन गोवन कोणा पासत नॉन गोवाना पासत जालें आनी कितें सांगता it is located it is only the location freedom to operate and to what they want that is provided by us Goans bring them to Goa. The article also says that Goa's new tourism and settlers economy is an exploitative fantasy for the wealthy outsider that displaces Goans and runs on underpaid migrant laborers, a reality exposed by the Arpora nightclub fire that killed 25 workers. Honorable member, stick to the explains motion. how rich non-Goan Honorable member, settlers nothing is there of the motion on this. advertise comfort and Honorable luxury by member, pushing the social cause. You are reading what is not in the motion. Because ते आर्टिकल ते भुरग्यांक बरयला ते तुका हाडटा फुडले पाटी तेजे कॉलेज हे काढ. आता कितें वाचून दाखयता हेजेर उलय रे. स्पीकर सर. कनेक्शन स्पीकर सर, स्पीकर इज टेलिंग यू. टुरिझम चलत कोणा पासत चलता भायलो बिझनस करता भायल्या पासत तेजेर आर्टिकल आहा ते
आणि हे इव्हेंट कोताय ते गोंयचे न्हू म्हणटा बरें आता ते सांगता कळ्ळें, मिनिस्टरान घेतलें. नंबर आहे ते इंटरनॅशनल नंबर आनी कितें आहा सांगपाचें कितें वाचपाचें न्ही सांगपाचें सांग तेगे आर्टिकल आर्टिकल नाका तूं सांग तूं ऑनरेबल एमएलए तूं सांग लोकांचें आर्टिकला कितें म्हणटा तो बिझनस कोताय तो भायर फक्त आमची जमीन आनी दुसऱ्या पासर आनी ते आर्टिकल आतां आरपारा केस जाल्लो कितें माल जाल्लें कितें एक्सिडेंट जालो ते कोण ग्रेस ते बिझनस आहाय ते पडोन पावतात उत्ताय कोण ते लेबर उत्ताय मोत्ताय कोण ते लेबर म्हणटा सो आमची ट्युरिजम पॉलिसीचेर चिंतपाचें मातशें नियाळ घालपाचो व्हेरी गुड व्हेरी गुड चंद्रकांत शेट्टी डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी एनिथींग एक मिनटां न्हू पॉयंट सांग म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय हे जे कॉलिंग अटेन्शन हाडलां ह्या कॉलिंग अटेन्शन हाडलं तितल्या पुरतीच पळोवचें न्ही असले जेन्ना इव्हेंट जाता तेन्ना इतली डॅमेज जाता दॅट सिरियसनेस आमच्या सरकारान समजूंक जाय आनी तशी एक्शन घेवपाक जाय आमी कितें करता इव्हेंट गेलो मातसो कोण मेळना म्हणटा मेळना म्हणजे कितें ती प्लेस लोकेशन आसतली कितें आसतलें कितें तरी ट्रेस जातलें अशें जावंक शकना आत्ताच कोण हावजान कोणूच मेळना खंयची तरी जागा लोकेट केल्ली आसतली आनी गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता हें सगळ्यांक लक्षांत घेवपाक जाय दिलाय लोबो मैडम दिलाय लोबो Because regarding this event which took place, all my colleagues have spoken in detail. I just want to know under what section the FIR was registered. When you are giving me the answer, what are the sections you filed against that organizer? Whether that is a bailable offence, unbailable offence. I also want to know. Third thing, I want to know whether the person who gave the space for organizing, whether it was on rent or what. Minister, yeah, I want to know whether FIR has been filed against the person who has given the space to organize this event. And section should be also, that section should also be levied against the organizer as well as the person who has given the space, that person should not be allowed to enter back into Goa. त्या मनशाक परते ह्या आमच्या राज्यान एंट्री आसूंक फावना. Such sections have to be levied. ना जाल्यार आमी हांगा उलोवपाकूच उरतली. And this has to be told by our Honorable Minister in his reply. Because how can we trace a ghost? Currently they are untraceable. Yeah. How can we trace a ghost? Honorable MLA Michael Lobo. स्पीकर सर अशें आदी एक कॉलिंग अटेन्शन हाडलेलें मनोहर पर्रीकर सीएम आसलो आनी आमचो सीएम आतांचो स्पीकर आसलो विजयाकूय खबर आसतली आमी म्हाका दिसता खंय तरी आमचेच गोंयचें नांव बदनाम करता सो आत्तां तुवें कशें म्हटलें लिडर ऑफ ऑपोजिशनान हू इज दीस गोस्ट अशें हांव सांगता तुमकां की कलंगूट ऑर एनीवेर इवन इन पेंजीम ऑर इवन इन साउथ गोवा ऑल द 5-star हॉटेल्स आहा तेंचे हे जे आहा वेबसायटी आहा ते न्यूज स्टार्ट जाता आनी कोण तरी थिंगासर वेबसायटी स्टार्ट करता बुकिंगाचे हें दिता हितून on make my trip or any of the portal and people start booking it and when they come to our hotel there is no booking so yes cyber crime so this person whoever it was the minute it came up I found out through cyber crime PI also to SP North they were trying to find out who is this person he's a non-existent person same day when this came up अरे बाबा ऐक रे माझे ऐक त्यांना स्पीकर सर त्यांना स्पीकर सर ऐकता तुका ऐकता त्यांना अनेक सेकंड उरला त्यांना हांव लिडर ऑफ ऑपोजिशनाकूय सांगतात त्यांना अबाउट 40-50 हॉटेल्स 5-star hotels also had similar websites going on the portal म्हणजे तेंच्यो वेबसायटी ओपन जाल्ल्यो आमच्या हॉटेलाची जाल्ली सो आनी कितकेशेच गेस्टांचे पयशे घेतलेले सो दीस आर द फ्रॉडस्टर्स सिटिंग समवेअर इन इंडिया or somewhere and taking money
ऑनलाईन फ्रॉम अस Honorable Tourism Minister. आम्ही आमच्या स्टेटीचे घाण करता खंय तरी हे बंद जावपाक जाय आनी आमी तरी उलोवंक पारनाय. Honorable Minister, please close. स्पीकर सर, सगळ्यांचे विचार आयकले ऑन द कॉलिंग अटेन्शन. पहिले म्हणल्यार स्पीकर सर, टुरिझम डिपार्टमेंट म्हणटा ते इज अ प्लेस वेर टुरिझम रजिस्ट्रेशन ऑफ hotels, registration of water sports, registration of shacks, all registration process happen, which does not include night clubs, which does not include restaurants, which does not include any of these things other than the ones on the coast, which are private shacks. Number two, Speaker sir, जेन्ना आमी टुरिझम म्हणटा, we promote tourism. वतात, नवे टुरिस्ट हाडप, बरे टुरिस्ट हाडप, कशे हाडप, हाजेर प्लॅन करप, ताजेर आसता विचार. आणि how do we change the sectors from the sun ascendancy, Goa beyond beaches, wellness, adventure, ताजेर विचार करप, हे करता आमी. आज calling attention जेन्ना घाला, it affects tourism as a industry. But as a department, I cannot fully answer him because it is an industry where collective department, other departments, it's a collective responsibility. And I'm not going away from the responsibility. We need to work together. Whether it is the police, whether it is the FDA, whether it is the health, whether it is the panchayat, whether it is the municipality, whether it is the any agency which is related to excise or whatever which is related to tourism. And ताच्या खातीर स्पीकर सर, आज जे कॉलिंग अटेन्शन घेतलें, आमी मुख्यमंत्र्यान बऱ्या प्रमाणान सांगलें, थोडे विशय जे असतात ते आमी एज रिस्पॉन्सिबल MLAs ते विशय कितले मांडप, ते विशय आमकां सगळ्यांक खबर आसा. CMान तर एक्शनूय घेतले, आमी मूव केले. पूण कितले हद पर्यंत आमी उलोवंक जाय, ताका आनी मायलेज दिवंक जाय काय ना, होय आमी चिंतपाची गरज आसा. वेन टेक्नॉलॉजी इज थ्रायविंग, somebody today Venzin म्हणलें, you should stop it first only before it comes. Venzin समज फाल्यां म्हाका गाडी मारली आनी इंस्टाग्रामार घाली, हांव वाडोवंक शकता. गाडी घालतकर इंस्टाग्रामार पळयतकर ताजेर एक्शन करूंक शकता. Yes, yes, correct. पयलीं करूंक शकना. So it is the internet and world of technology. So आता स्पीकर सर, जेन्ना हे कामसूत्राचे क्रिसमसाचे इश्यूज जालो, it is a very serious concern for the type of things where people are taking for granted as far as Goa as a preferred destination is concerned. दोन तरेचे कॅटेगरी जाल्या. एक, जे टुरिझम आमी प्रिफर्ड, कोण म्हणटा व्हिएटनाम, कोण म्हणटा बाली, कोण म्हणटा आनी खंयचे जागे, थंय या नॉट गोवा म्हणटा. म्हणजे when they say not Goa, Goa has been a threat to the country's being a state. And that is because of legacy wise from the hippies in the 60s to now, how the ecosystem developed, how the stakeholders contributed, and how we all as a government are taking things ahead. आज प्रश्न खंय आसा, प्रश्न टेक्नॉलॉजीचो युजाचो आसा. आणि जेन्ना असले विषय आयले, तेन्ना immediately with a very zero tolerance to such type of things, action was initiated. Action was initiated, complaint was lodged. आणि जेन्ना कंप्लेंट डिपार्टमेंटान लॉन्च केली, तेन्ना त्याच टायमार थोडे सिटीजन जे एक्टिव्ह आसा तांणी लॉन्च केली. पुलिसेन त्या दिसा FIR लॉन्च केलो. बाय तिलायलान प्रश्न काडलो. FIR number 161 of 2025 dated 24/11/2025 13:56 2 वरांक दनपारां हो FIR लॉन्च जालो. FIR घालता आसतना भारतीय न्याय संहिता 2023 च्या अंदर section 299 294 with respect to 3 subsection 5 of the BNS 2023 हाजेर FIR जाले. FIR जाता आसतना जाजेर accused आशिल्लो ताजेर based on the ad which had come, we put it as Bhagwan Shri Rajneesh Foundation and founder of Osho Ludhiana Meditation Society, accused having mobile number so and so. ही complaint झाली. त्या कंप्लेनीचेर ऑलरेडी पुलिसेन नोटीस काढली. Sections which are charged are non-bailable and action due course police will take. Now this is the role. The next event, new article. Wait. Let me just complete. Magi tu complete kar. Into the wrong police station. No, The whole issue is cyber crime. There is no FIR with cyber crime. It is at Penjim police station. Check this. Because sir, No, it is not allowed to fly in any police No, station. cyber crime and investigate to the matter for cyber crime. Cyber crime is the authority and it has to be filed. Listen to what he's saying, no? Listen to what he's Because saying. let minister justify. If you are justifying That's what everything, he's saying. Listen to him. you are justifying everything. I'm not justifying. Honorable member, please sit. I'm the speaker. Because you are Honorable justifying everything. minister is just telling you, listen to him.
सगळे उलयता आसतना हांव उबो रावनाशिल्लो. I could have also stopped some people who were talking irrelevant in this house. They spoke, they have the right to speak. Let me speak now. Speaker sir, जेन्ना ही कंप्लेंट सगळी जाली, ऍक्शन ऑलरेडी इनिशिएट केले इज अ इन्स्टन्स. आज कशें जाला स्पीकर सर, ते म्हणटा तातूंतय तथ्य आसा. एकदम वेडिंग जाता, बाब विजयान म्हणलें बंद करपाचें काय ना, सारकें आसा तें. वेडिंग करता आसतना तो लग्न जावपाक जो गोंया येता ताका खबर ना परमिशन जाय कितें नाका तें, बिचार नॉन बिचार. कोण तरी थंयचो तो एजंट आसता, आमचे ते कोण तो इव्हेंट एजन्सी आसता हू सपोज टू डू ऑल दीस थिंग्स. Sometimes permissions are not taken. At that point of time, can we stop a wedding is a question. Can we stop an event is a question. These are now which are happening judiciously and accepted for us in Goa, for which we are in the final stages of getting the event policy in place through the tourism department, which will have all events, weddings, everything given as a single window, which will ease out these particular things. Other tourism department has two categories, minor events and major events. मेजर इव्हेंट्स आणि मायनर इव्हेंट्सा प्रमाणे फीज पे जाता, आम्ही तांकां परमिशन आयता ते परमिशन घेवन आपलो इव्हेंट करता. जे करीत ना, आता इन्फ्लुएन्सर ते स्पीकर सर, ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर एवरी टाइम म्हणटा गोवा खाली आहे. आम्ही उलयत ना, आम्ही जानेवारीन उलयता की गोवा केन्ना खालीच ना. टुडे वी आर लुकिंग एट अ सस्टेनेबल टुरिझम एंड लुकिंग एट क्राउडिंग कॅपॅसिटीज, कितें पळोवपाचें, सोशल ट्रॉमास कितें येता, सगळें ते आमी स्टडी करता. कॅरिंग कॅपॅसिटी स्टडी करता. वी वॉन्ट टू कम आउट ऑफ दीस. Because the numbers is not only the game, it is also about the quality. Let us talk about this during demand time. पण जेन्ना स्पीकर सर आम्ही एक सायडीन स्पिरिच्युअल टुरिझम प्रमोट करता, इंटरनेटार स्पिरिच्युअल टुरिझम दाखयलें जाल्यार जग दाखयतलें. पण स्पिरिच्युअल टुरिझम इन गोवा दाखयलें जाल्यार पयलो येतलो तुका प्रमोटिंग स्पिरिच्युअल टुरिझमाक आमकां गोंयाक इव्हेंट मेळ्ळा TTF हैदराबाद, विरेश दामानी पळय स्पिरिच्युअल टुरिझम इन गोवा. स्टार नंबर 121 जो बाब विरेशान सांगलो, सगळो रिप्लाय दिलो आमी ताका. ताणे विचारले आम्ही रिजनरेटिव्ह टुरिझम कंट्रीतले पहिले टू स्टार्ट विथ रिजनरेटिव्ह टुरिझम, नॉट ओनली सस्टेनेबल. वी आर टॉकिंग अबाउट economy, we are talking about environment, we are talking about society, we are talking about tourism being inclusive, and we have started working towards it. We have started working on Ekadasha Tirtha to support our idea of religious and spiritual tourism. We cannot be Chennai, we cannot be where spiritual tourism at that level. We are combining Goa, sea, sun, sand, sea and wellness. Goa, sun, sand, sea and sports. Goa, sun, sand, sea and spiritual. These are stanzas which we are coming with. And ताज्या खातीर स्पीकर सर, जेन्ना स्पिरिच्युअल म्हणटा आमी एकादश तीर्थ काढले, इतली वर्सां कोणेच चितूळा भाव स्पिरिच्युअल टुरिझम एक्झिस्ट इन गोवा. टेम्पल 100 वर्सांची 1000 वर्सांची पेडणेच्यान काणकोण आसा, कोणेच तेन्ना आयडेंटिफाय केली ना. ह्या सरकारान अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत वी हॅव आयडेंटिफायड, वी हॅव स्टार्टेड वर्किंग ऑन 11 temples. We have started supporting these temples, and the ecosystem will be driving this year, where we are talking about spiritual tourism in Goa. Now this is not a focused spiritual tourism. 4 दिसांक जो टुरिस्ट येता ताणे 2 दीस स्पिरिच्युअल करचे, 3 दिसांक जो टुरिस्ट येता ताणे 1 दीस वेलनेस करचे, 2 दीस स्पिरिच्युअल करचे. हो कॉम्बो जावपाक, दीस वाडोवपाक हो गोंय सरकाराचो प्रयत्न फॉर क्वालिटी टुरिस्ट. कमिंग बॅक टू दिस टायप ऑफ थिंग्स स्पीकर सर, एक सायडीक इन्फ्लुएन्सर रॉंग मेसेज दिता, आमी उलोवंक लागता. Media speaker sir barita go Goa gone. Don't we think that media also should be responsible? Media from Goa writing go Goa gone. प्रश्न असा भितर बसून करपा जाय. And I always cite the example of Japan. जेन्ना सुनामी जपानाक जाली, भायर कोणाकूच कळना सुनामी कितल्या लेवलाची आशिल्ली. Japan was finished. They came back, but they never spoke about it outside the world. They didn't create their fear and anxiety outside the world because they gave the confidence, come to Japan, we are ready for you. This is the approach we should take. Tourism is a place which is very competitive. Ups and downs will be there. Ecosystem is there. And ecosystem is not what we created in this year. This has been legacy. आम्ही इन्क्लुसिव्हली पळोवचे पडटले. आमचे जे स्टेक होल्डर्स ताका सांबाळचे पडटले. तांणीच टुरिझम ड्रायव्ह केल्ले आसा. एट द सेम टायम वी हॅव टू प्रमोट दिस. आनी ताच्या खातीर स्पीकर सर, जेन्ना आमी रिस्पॉन्सिबल रावतात तेन्ना खुबश्यो गजाल्यो जाग्यार पडटा. स्टेटमेंट आयलो आनी तो आमी हायप करता. हांव सदांच म्हणटालो सनबर्न येतलो काय ना, घे सगळे मिडिया सनबर्न नॉट कमिंग, सनबर्न कमिंग. हांव म्हणटा सनबर्नाक आनी पब्लिसिटी करपाची गरजूच ना, की 99% पब्लिसिटी आमीच करता की कमिंग टू गोवा, नॉट कमिंग टू गोवा. ह्या वर्सा तर आयले ना, फरक पडलो ना, फिगर्स तितलेच आयले, नंबर्स चेंज जाले ना. ताच्या खातीर स्पीकर सर म्हजो एकूच प्रयत्न आसा सांगपाक म्हणल्यार, एक मिनिट लेट मी फिनिश. एकूच म्हजो स्पीकर सर हांगा प्रश्न आसा, हो आज उत्तर जे हांव दिता इज अ पार्ट ऑफ मी and home department sitting together and replying.
I will definitely, we are always sitting with CM and CM is supportive as far as this type of issues are concerned. We will ensure that anything brought, atta Bab Kaluchan urine maka forward dallo Instacho. Block kelo, and immediately cyberlak sangle action we get to what we need action on. Already movement kelo, just to keep it as the house to be informed. But haja khati speaker sir, mazla ikut asa policy tayar zatliyo. Government is a continuous process, tourism is continuous, but this is the mainstay of the economy. Yes. Our only request is whatever we work, we may have a lot of chat differences, but let us end of the day work together as Goa and tourism together. Very good. Private members resolution. Shri Alex Reginald Lawrence of with the resolution. The House recommends that the government have a time-bound revival roadmap coupled with a new dynamic policy focused on grassroots infrastructure, youth development, and a sustained professional league to be formulated device to enhance Goan state football. Because of football, Well, the resolution before the House. Whoever a member of the resolution may speak. Speak. No, speak. I think football, Manohar Parrikaran, when he was the chief minister, he had declared as a state sport in 2012. I think Honorable Speaker, who was also a member of that, at that time when he had announced, तेच फाटल्यान GFTA केलें, तेच फाटल्यान जायत्यो वस्तू केल्यो. आतां एक पर्टिक्युलर क्लबा देखून पयशे दिताय, सगळ्यांक दिनाय. आतां तरी आसतना फुटबॉल म्हणटे आमगेलें GFDC म्हणटी सारकी हें जाल्या. सारकी तितून टेक्निकल डायरेक्टर ना, तीन कोचीस नाय, तांकां फंड्स ना. तेंगे रिव्ह्यूइंग द परफॉर्मन्स पासून कांय जायना. तेंगेलें इतली परिस्थिती जाल्या. They are coming to us to their request to have even grants and salaries. Because sir, standard ashkon kitko hoy sottale. They require the players required to be incentivized. Playerank kityan tor incentives diwpa jay nale te kitko hatle. How will our players go to the national team? Amgele we have to discuss it. Ada national team ang hetol dalari tank kide salary kititla grant tank kitko how they will sustain if they have to practice, put in 4 hours, 5 hours of practice every day. Grounds, infrastructure pasun, according infrastructure na, according grounds are issue ha. Ata ame kurtore amgele zait players hale, like Armand Kulaso, who has been an international player, Goa Kerkar award winner, plus Dronacharya award winner. I will come to that later on. Ata best coaches hale, but amgele team choice on nahi. आमगेले मारिया रिबेलो जाला, बेस्ट कोच जाला, a referee, Anton Ribel जालो, my Roy Barreto, Robert Fernandez, जायत players जाले, at latest younger players also have gone, Michel Castana जाला, Levan Castana जाला, plus in the national teams पासून in तुगे FC into पासून आमगेले players जाले, like Joku, Sebastian पयली हाय player, Leopold, João Agustin, Cyril Rodrigues, Joaquim Gunja, Rock Carneiro, Joan Carneiro आता, Nixon Castana आताचे. आता इतू player झाले. How will such players पुतून जावपाक? आमगले constituency नी, कुर्तोरें constituency नी, आखे गोंयान. When I talk of football players, we are talking of whole of Goa. Because sir, आता how do we? The theme is that football. Everybody loves football. I was talking to honorable member Amgelo Dr. Shetty. Actually, football. You don't speak to him, you speak to me. I'm speaking to you. You don't speak to him now here. I am speaking to the speaker who is right now presiding on the chair. I am not speaking to him. I referred him. I am correcting myself. I am not When you refer to him, he speaks to you. I am not cross-talking. I am referring him. So he was telling me, Honorable Speaker, तुका तिगात होताय कॅश चाल नाही आता नेक्स्ट टाइम पासून तुका तिगात होताय Speaker sir. Many member, you finished? So, next member. Because sir, now we will aim for the even Bicholi also like there were players for so many years.
What are we doing for football? The minister will reply to you. Who say, give your points. Minister anxiously waiting to reply to you. कितें मिनिस्टर जालें? Anxiously waiting to reply to you. Speaker हर एक कुछ पटल है पार्टी. आता Speaker sir, so what I want is that GFTC तुगेली आहाती ओतून it has to be revived. Players coaching जावपा जाय. आणि आता national teamaक आता playerसांक पासून award winnerांक पासून prizes दिताय. आमगेले द्रोणाचार्य award winnerांक तुमगेले prizes आहे, prize money हा. ते आता they have to be recast. Same old figures are there. They require some more funds to be given there. They require that पुतून त्यांका prize money त्यांका वाडयलो जाय. आता each and every local team आहा. Why not give them some funds? Funds नाही जाणा. पण जाय थिंग funds आहे. हिंगा मातशे गेले जाल्यार मातशे बरें पडटा. So we could, this is our demand. We are in the form of the resolution. We are demanding. Let it go on record at the house. Very good, very good. That we should have these things. And football मुळा कितें football मुळाले, आज भुरगे everybody is busy on mobiles. One of the reason why people are going to mobiles also football and त्यांका avenues नाही. They have no people have to play. आत कितें जातालें how to get them back from mobiles and to काण तें कितको पोतून ग्राउंडार घातले कितको तेंक सनलायट मेळटली घरा रावन तेंका विटामिन डी देखो मेळना ते दिसभर घरा आहाय भुरग्यांक. This is part of the curriculum. हे curriculum देखून आमगेले sports promote केले जाल्यार we are highlighting this issue sports promote केले जाल्यार आमकां बरें पडटलें. At least the younger children, the new generation will go into on the ground and become stronger. Because sir, I am putting these facts before this and I would like the Honorable Minister to throw light on this and see what is your roadmap. There should be a clear defined roadmap to having a better football status for Goa and India. Venji, Honorable Member Venji Vegas. Because sir, I stand in support of the private members' resolution raised by our colleague Shri Alex Originals. Because sir, building a robust football infrastructure in Goa with a vision of nurturing young talent. Goa has a rich football heritage and often called as the football capital of India. Because sir, what is the point in saying double engine sarkar aha, ye aha, te aha, jenna कितेंय मागील जाल्यार पयशे ना म्हणटाय जाल्यार तेज्या बरें आनी डबल इंजिनान आसून फायदो ना. सिंगल इंजिन आसता म्हाका दिसता कितें जाल्यार कितें पडटालें पूण हांगसर आतां मागलोले पाटी पयशे नाय ट्रेनी टिकेट दिवपा पयशे आसना भुरग्यांक. सो ही परिस्थिती जाल्ली आहा. सो हाऊ कॅन वी हॅव अ विजन विथआउट हॅव्हिंग द रिक्वायर्ड फंड्स and in order if we do not have funds in the state or we are unable to get central funds in order to build up a global platform for all our young talents that are getting groomed in Goa and who would like to get groomed. So Speaker sir, why don't we come up with some partnership programs where we can secure funds? पैसे नाही म्हणटरी पैसे नाही म्हणून लोकांक सांगच पडना की आमी एक गरीब स्टेट आमकां पैसे नाही आणि ताका लागून आमगे फुटबॉला भुरग्यांक इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपा जायना आणि बरो एक प्रोग्राम करून आमच्यान मुखार व्हरपा जायना. जरी तरी हे परिस्थिती आहा, I think we need to put up a word outside with other states and do a state-wise interstate partnership to strengthen grassroots and school level programs. We need to ensure to put up a partnership to develop world-class infrastructure. We need to ensure that enhanced coaching and talent pathways. ह्यो सगळ्यो गोष्टो जरी तरी आमी एक्झिक्यूट करतले जाल्यार खरें मनांतल्यान एक प्लॅन करपाक गरज आहा आनी मनांतल्यान हो प्लॅन करता जाल्यार कितकोन करतलो ते हे बजेटा सांगपाक गरज आहा. If we have to strengthen football, if we have to strengthen the funding for football, not able to get from the central, जाल्यार दुसरे स्टेटीं कडेन मागोन कोण पूण आमच्यांनी एक विजन तयार करपा जाता आनी हे विजन तयार केलें जाल्यार आमगेले भुरग्यांक हो मुखार फुडार जो आहा फुटबॉलाचो हो नचर करपाक आमकडे जातलो. थँक्यू स्पीकर सर. Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the private member resolution moved by our colleague Alex Reginald Lores. Speaker sir, the resolution makes a specific reference to grassroots infrastructure and youth development in football. First,
Goa is supposed to be the football capital of India. Football is supposed to be our state sport. Now what this house has today is that this is no longer truth, it is just a slogan. I will tell you how. In reply to a LAQ question, the government was asked how many grassroots football training camps were conducted in Goa for children under 8 and under 18 over the last 2 years. Answer is, in 2023, 3 football camps were conducted. 2024, only 1 camp was conducted. So you have 4 camps in 2 years for the whole of Goa. And how many young footballers were identified through this talent scouting program? Nil. And how many tournaments or exposure programs were provided to these children? Nil. So Speaker sir, I don't blame the minister because he's become minister recently. But the fact of the matter is, football is our state sport. We are trying to make football capital, Goa the football capital of India. But when Reginald makes a reference to grassroots infrastructure and youth development, we are doing nothing. So this is not development, this is neglect. Now let us, Speaker sir, let's see what the government's own experts are saying. In October 2024, the Goa Football Development Council organized a football summit. More than 100 football stakeholders participated. The report is submitted to the government. Report starts with a blunt admission. It says, Goa football is on a downward path. Starting with a downward path. 90% of football grounds in Goa are unusable. Government stadiums are so expensive that clubs cannot afford to use them. In states like Odisha, Bengal, Hyderabad, football clubs get stadium free or at subsidized rate. In Goa, even our top ISL club is charged huge fees, making tickets expensive and fans run away. 40% of the tickets are given free. So the financial model of football is destroyed and stadiums are empty. Worse, the GFDC is without a technical director for 4 years. For years now. So there is no technical leadership, there is no coaching pathway, there is no youth development system, there is no football vision. Speaker sir, GFDC has now asked 5 crores for football development. But money without reform is just a waste. The report clearly says that create a football infrastructure fund, lease unused grounds to clubs so that they can be used, fix rentals at 100 rupees per hour for village clubs and 500 rupees for professional clubs. So football becomes affordable again. Build artificial turfs in North, Central and South Goa so football continues even in the monsoons. Reduce stadium charges for Goan clubs instead of treating them like commercial tenants. Speakers have stopped flooding matches with free tickets and destroying the ticket-paying fan culture. Appoint a technical director and development officers immediately to develop youth football. Reginald's resolution talks about youth development. Speaker sir, the government has allowed football to drift slowly, silently, while pretending everything is fine. If this house is serious about Goa's future, then football should stop being treated as a slogan and should be treated as a system. A system with timelines. Timeline galchi patteli. A system with accountability. A system that takes a child from a village ground and gives him professional future. Until that happens, every talk of Goa as India's football capital will remain nothing more than a memory. Football does not grow from the VIP box downward. It grows from the village ground upward. Goa's roots have been allowed to wither. Here, this has to stop. Government has to understand football and then the government must implement Goa Football Development Council's recommendations. Speaker sir, व्हडले कोण फुटबॉलर येता मेसी आयलो आमकांय दिशिल्लें गोंया येतलो काय म्हणून गोंया काय गोंया आमी भलत्यांकूच हाडटात ते करूंक जाय आसलें तुमी गोंया बेसीक हाड अशें मागीर तेन्ना करूंक जाता इट कॅन बिकम अ बिग फेस्टिवल बाय इटसेल्फ बट वी आर नॉट डुईंग इनफ सो आय सपोर्ट रेजिनल्ड्स कंटेन्शन दॅट गव्हर्मेंट हॅज टू डू लॉट ऑन ग्रासरूट इन्फ्रास्ट्रक्चर अँड यूथ डेव्हलपमेंट. श्री चंद्रकांत शेट्टी सर, आजचे जे प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन आसा म्हजे ऑनरेबल कलीग अलेक्स रेजिनाल्डान हे केला. हांव इतलेंच सांगूंक शकता की बिचोली आमचो म्हणटात तो बिचोली वॉज नोन वन्स अपॉन अ टायम फॉर फुटबॉल. बिचोली फुटबॉल क्लब म्हणून आसलो 65 years बॅक. मागीर तो 1967
डॅम्पो सोजा क्लब जालो आणि आताचो तो डॅम्पो फुटबॉल क्लब आसा हो पयलीं बिचोली फुटबॉल क्लब म्हणून सुरू जाल्लो. म्हाका एक कित्याक सांगूंक सोदता तर आमचे बिचोली छत्रपती शिवाजी मैदान आसा पण आज जे तो ग्राउंड आसा तो आमी आज रिपेरूय करूं शकना कित्याक तो ग्राउंड रेव्हेन्यू म्हणटा आपलो, ती कोमनीदाद बिचोलची म्हणटा आपली म्हणटा, पोजेशन आसा म्युन्सिपाल्टी कडेन आसा आणि ह्या ग्राउंडार बरे बरे प्लेयर तेन्ना खेळलेले. सो तेन्ना कशें सुभाष सिनारी, बर्नर्ड ओलारो, कालिदास गाड, मनोहर पेडणेकर, मागीर नवे प्लेयर्स लायक जयंत दोट आणि हो जो तेन्ना क्लब आशिल्लो न्ही वॉज अ टीम विच वॉज रँक अमॉंग द टॉप इन फर्स्ट डिविजन लीग. हो बिचोली फुटबॉल क्लब आशिल्लो आणि तेन्ना ह्या ग्राउंडार खेळला. आज ग्राउंड ना म्हणजे म्हाका इतलें सांगून आमच्या बिचोले टॅलंट आसा, कितलेशेच भुरगे बरे फुटबॉल प्लेयर गोंयचे न्ही नॅशनल प्लेयर जावंक शकता. सरकारान जर आमकां बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलो, खास करून म्युन्सिपाल्टीक एक बरो ग्राउंड दिलो, बरी ट्रेनिंग दिले जाल्यार बरे फुटबॉल प्लेयर जावंक शकता. आणि हे जर फुटबॉल प्लेयर हांकां जर आज आमी सपोर्ट करना जाल्यार वदूम हो आमचो रेजिनल उलयतालो ते घरान बसून मोबायलार बसता, तांकां विटामीन डी गावना. दॅट इज करेक्ट. आनी ते कितें जाता सगळेच भुरगे पणजे येवंक शकना, म्हापसा येवंक शकना खेळपाक. पण जर थंय एक बरो ग्राउंड सरकारान सिरियसली, म्हाका दिसता स्पोर्ट मिनिस्टर सिरियसली हेचेर विचार करतलो. म्युन्सिपाल्टीन 15,000 वोटर्स आसात, थंय एकूय सरकाराचो ग्राउंड ना, खंयचीच जागा ना. सद्याचो शिवाजी मैदान सुद्धा सरकाराचो न्हू, ते सुद्धा कोर्टान लास्ट 26 वर्सां कोर्टान आसा. आज आमी हात लावन रिपेर सुद्धा करूं शकना. ही परिस्थिती आसा. एका टायमार बिचोले सगळे गोंयचे लोक बिचोले येताले फुटबॉल खेळपाक पळोवपाक. सो म्हजी सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा हे परत रिवायव जावपाक. ही काळाची गरज आसा, टॅलंट सगळो आसा. इट इज समथींग लायक दीस. लास्ट वतना म्हणटा एका टायमाक म्हणटाले गोंयच्या भुरग्यांक IITक एडमिशनां मेळना. आज प्रत्येक वर्सा कितलेशाच गोंयच्या भुरग्यांक IIT मेळटा. तर कित्याक? आज आमच्या भुरग्यांक 8वे पासून तशी ट्रेनिंग दिता, तसे क्लासीस सुरू जाला. ते पेस म्हूण आकाश म्हूण म्हणजे कितें आमचे कडेन टॅलंट आसा. आज आमी त्या भुरग्यांक सपोर्ट करता. आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक सपोर्ट करीत जाल्यार आमचो गोंयचो भुरगो खंय पावूंक शकता. पयलीं म्हज्या टायमाक IITक एक दोगांक गावताले, आज वर्साक कितलेशेच तुझे ऑलमोस्ट शहरान एका शहरान 4-5 भुरग्यांक IIT गावता. सहज आपण गावले म्हणटा तो IITक एडमिशन म्हणटा. एज इज IIT इज लायक नथिंग. आमच्या टायमाक मेडिसिनाकच गावपाक मुश्कील आसताले. सो इट इज ऑल अबाउट द फॅसिलिटी अँड द इन्फ्रास्ट्रक्चर. थँक्यू. Mrs. Delilah Lobo. Speaker, sir, I rise to speak on private member resolution passed by my colleague Alex Reginald Lawrence, and I would speak on grassroots infrastructure only. First of all, we have to restart the residential academy, which had been discontinued due to COVID outbreak. Covidak लागून ही residential academy आहली ती discontinue झाली. ही परती चालू करचे म्हणून आमचे मागणे. Residential academy will help to develop the child as a student and as a player. Secondly, बाबा आमच्या विजयन सांगला ते प्रमाणे appointment of a technical director for GFDC. A technical director has an important role to play in setting up the training module for the coaches, introducing new training techniques for the coaches, and above all, giving the right direction and taking football, especially football which has been running in our Goan blood, and bringing back golden glory days to our state. Technical director na kitli वर्षात झाली तो परतो अपॉइंट करचो. To consider raising the coaches' remuneration, coaches can be assigned to nearby schools to train school teams during their PT period by working out curriculum with the headmasters and PT teachers. Coaches are qualified with AIFF licenses as per grades. The ground staff ha त्यांका 98 rupees मेळतात hourly basis. त्यांका 200 रुपया करचे per hour. Encouraging GFDC to restart the grassroots league program, we have 37 centers. By including other academics, this will become a big league program. And it encourage GFDC teams to play with outstation teams from different states. And pre-academy for girls needs to be again continued. This would be some of my suggestion to make our grassroots level for football more strong. Thank you, speakers.
Shrirodal Fernandez. Speaker sir, म्हाका आमचो ऑनरेबल MLA रेजिनाल्डो बऱ्यांतले बरें तेणें तें रेजल्युशन हाडलें तेजेर उलोवपाच्या स्पोर्ट्स फुटबॉलाचेर. फुटबॉल जावन आसा आमच्या गोंयकाराच्या रक्तानूच आसा स्वताच आनी बऱ्यांतले बरे फुटबॉल प्लेयर आहा तशीच आतां चेडवांय आमचे फुडें सरता आनी हांकां गरज आहा तांकां आनीक तांकां फॅसिलिटी दिवपाक. ऑनरेबल CMान तेज्या ह्या गव्हर्मेंटाच्या अंडर कितल्याच एवरी कॉन्स्टिट्युन्सीन ग्रावंड केल्ले आहा, इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडिल्ली आहा आनी तशेंच पोन्ने ग्रावंड आहा तेय घट करपाचे आनी तेचोय इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपाची तेजी गरज आहा. आनी हे कोतलो जाल्यार कितें आसता भुरग्यांक कितें आसता तेंच्या मदें कॉम्पिटिशन जावंक जाय आनी जेन्ना कॉम्पिटिशन जाता तेन्ना भुरगे वयर सरता आनी कॉम्पिटिशन कोतलो जाल्यार तांकां 2-2 दिसांनी तेंच्या आख्ख्या गोंयांत जर टुर्नामेंट चालू जायत जाल्यार हे टुर्नामेंट जेन्ना चालू आसता तेन्ना भुरगे तेंच्या मदें कॉम्पिटिशन जाता आनी भुरगे वयर सरता आनी हे कॉम्पिटिशन कोतलो जाल्यार गरज आहा गोवोरमेंटान एक इनिशिएटीव घेवपाक. CSRचेर कंपनीक तेणी इनिशिएटीव घेवपाक लावंक जाय. तांकां रिक्वेस्ट करूंक जाय की तेणी CSRचेर टुर्नामेंट घडोवन हाडचें म्हणून एक कंपनीन तर एक टुर्नामेंट करीत जाल्यार आख्ख्या गोंयांत न्हू सगल्याक टुर्नामेंट जातले आनी आमचे भुरगे वयर सरतले. हे म्हाका रिक्वेस्ट आसलो की हे टुर्नामेंट करचे आनी गोवोरमेंटाकय व्हडले लॉस ना आनी भुरगे आमचे वयर सरतले आनी इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचेर आमचे भुरगे पावतले. तशेंच कितें आसता ग्रावंड जे गोवोरमेंट ग्रावंड आसता आनी आमचे विलेज भुरगे आसता वाड्यांचेर भुरगे आसता कितें आसता एक पाट गोवोरमेंट तांकां परमिशनां दिना ग्रावंडार शेवपाक एक पाट ग्रावंड आयडल आसता. ह्या भुरग्यांक आमच्या फॅसिलिटी दिवपाच्यो जाता तितले भुरग्यांक शेवोन दी कितें आसता जितले भुरगे शेवतले तितले वयर सरतले आनीक अशें करून आमचे गोंयान आमचे वन ऑफ द बेस्ट स्टेट आमची गोंयान इंडियेक जावंक शकता. थँक्यू स्पीकर सर. Ganesh Barkar. Speaker sir, I stand to speak on the calling resolution moved by my colleague Alexo Reginald. Speaker sir, आमी पळयता की फुटबॉल हो गोंयचो स्पिरीट आनी गोंयचे काळजांतलो स्पोर्ट हो म्हणपाक शकता आनी ताका लागून आमचो जो हें आसा फुटबॉल दिसता आमचो सिंबॉली फुटबॉल आसा आनी फुटबॉलाक लागून जेन्ना आमी पळयता की ऑफिशियल स्टेट स्पोर्ट्स आसून बसून ताका डेव्हलपमेंट प्रोस्पेक्टीव कितलो लॅकिंग जाल्लो आसा आनी ह्याच लॅकिंगेक लागून आमी एवरी टायम हेज्या पयलूय कितलेशे फावटी हेजें डिस्कशन जालें पण अजून पर्यंत गेल्या ती 4 वर्सां आमी पळयलें की तें प्रमोट जावपाक खूब अपयशी ठरलेलें आसा. स्पीकर सर, आतां जो स्पेशल स्टेटस 2012 फुटबॉलाक गावलो आनी ऑफिशियल जो स्पोर्ट्स म्हणून जालो आनी जेन्ना आमी पळयता की आमच्या कल्चरान जो ग्रासरूट कल्चर जो आसा तितून आमचो फुटबॉल एक गोवन आयडेंटिटीचे भितर गेल्लो आसा आनी गोंयची आयडेंटिटी घेवन आमी फुटबॉल जेन्ना वयता तेन्ना आमची जबाबदारी जाता ह्या सभागृहाच्या सगळ्या मेंबरांची जबाबदारी जाता की कशें आमी फुटबॉल प्रमोट करचें. आतां स्पीकर सर थोडे तुमकां प्रोस्पेक्टीव सांगता कित्याक लागून प्रमोट जायना. आतां हितून कितें आसा स्पीकर सर 2 हें आसा. एक सेक्टर जो आसा तो म्हणजे GFDC आसा जो गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा हेज्या अंतर्गत जो 12 वर्सां पर्यंत ताका डेव्हलपमेंट करपाक मेळटा भुरग्यांक. दुसरें जें आसा तें GFA आसा. आतां ही दोनी जे एसोसिएशन आसा हे दोनी कडल्यान चालू आसता डेव्हलपमेंट करपाक. पण स्पीकर सर कितें जालां आतां GFDCचे पळोवया आमी. GFDC स्पीकर सर आतां कितें जाल्लें आसा की मॅन पावर लॅकिंग जाला. आतां कसो लॅक जाला आतां आमी पळयता की कोचीस तितून रिक्वायरमेंट कितें आसता कोचीस आसा एडमीन स्टाफ आसा मागीर तुका सेंट्रल हेड आसा ग्रावंड पर्सन्स आसा. आतां स्पीकर सर आतां आमी पळयलें जाल्यार जो कोचीस आसा ते गोंयान 70 आसा एडमीन स्टाफ 10 आसा जो सेंट्रल हेड जो आसा 36 आसा ग्रावंड पर्सन्स 36 आसा आनी टोटल स्टुडंट स्पीकर सर म्हटल्यार आयज म्हाका दिसता मिनिस्टरान आयकून घेवचें टोटल जे स्टुडंट आसा ते 3000 आसा. आतां इतलो कमी मॅन पावर घेवन आमी GFDC चलता आतां ती कशी चलता कितें चलता कोण जाणा कित्याक ताका स्पेशलिस्ट आसपाक जाय. स्पीकर सर आतां आमी पळोवया एडमीन स्टाफ जे आसा तितून 10 एडमीन स्टाफांतले ओन्ली 2 जाण जे आसता ते टेक्निकल आसा. आतां टेक्निकल म्हटल्यार ते क्वॉलिफायड आसता. आतां तितूनचे म्हटल्यार तुमी 10 हितूनचे 2 जाण आयज आख्ख्या गोंयभरान GFDC डेव्हलपमेंट करपाक 2 जाण पळयता. स्पीकर सर तितून व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी क्रुशियल रोल प्ले करता तो टेक्निकल डायरेक्टर. आतां स्पीकर सर हांगा कशें जाल्लें आसा आतां टेक्निकल डायरेक्टर हो व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल आसा आनी हेका लायसन्स जे लागता ते AFCचे लागता एशियन फुटबॉल कॉर्पोरेशनाचे लागता. सो ते जेन्ना लायसन्स आमकां लागता ते लायसन्स घेवन तो येता आनी तो आख्खो प्लॅनिंग करता कशें आमी डेव्हलपमेंट करतले. स्पीकर सर हांगा आतां अशें आसा की हे लायसनींग अथॉरिटीज ना
म्हणल्यार हो कोण आसा तो ना. आतां तेणेन कितें तेजो हें कितें आसता स्पिकर सर, तेजो ही मेक्स द करिक्युलम करता, तो सिलेबस रेडी करता, द फुटबॉल स्टायल कितें आसा ती रेडी करता, एटॅकिंग करता, पोझिशन करता, डिफेंडिंग करता, हें ते सगळें तो फॉर्मुलेट करता. आनी गेल ती 12 वर्सां जाली. आतां हें मातशें मिनिस्टरान आयकून घेवपाचें. गेल ते 12 वर्सां जाली हो टेक्निकल डायरेक्टर ना JFDC. 12 वर्सांनी अजून पर्यंत डायरेक्टरूच हे करूना. सो मेन प्लेयर म्हटल्यार जो रन करतलो हें सगळी गेम तोच ना. कशें JFDC रन जातलें आनी कसो फुटबॉल प्रमोट जातलो हो व्हडलो प्रश्न चिन्ह जाला. स्पिकर सर, आमी पळयता की रिव्यू करपाक हे कोचांक रिव्यू करपाचें आसता, हे तेणेन करपाचें आसता. आतां हे 70 कोच आसा म्हणटा, पण 70 कोचांक रिव्यू करपी डायरेक्टर ना. सो हे जे सरकार कितें करतलो हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. स्पिकर सर, आमी फुडें पळोवया. आतां हे कोच आसा, हे कोचान 3 सेक्शन्स आसा, 3 डिविजन आसा. एक तो D, C, B आनी A. आतां हेंची सॅलरी स्ट्रक्चर पळय, ग्रास रुटा वयलें सांगता, हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. हितून सॅलरी स्ट्रक्चर D जो आसा तो कोचाक 12,000 मेळटा, C आसा तेका 15,000 मेळटा, B आसा तेका 18,000 मेळटा आनी A आसा तेका 20,000 मेळटा. स्पिकर सर, हेच आमी डिस्क्रिपन्सी, हे पे डिस्क्रिपन्सी आमी जेन्ना पयली तेन्ना SAGन आमी पळयता, SAGचे जे पेमेंट आसा तो मिनिमम 40,000 आसा. म्हटल्यार कोच हांगा कित्याक रावतले 12,000ची सॅलरी. आतां हो 12,000ची सॅलरी समज JFDCन करता नाल्यार तेका SAGन 40,000 सॅलरी मेळटा. डिफरन्स पळया तुमी कितलो डिफरन्स आसता, 28,000 डिफरन्स आसा. सो हो जो डिफरन्स आसा हितून क्लियर कट कोच थंय विलिंगनेस दवरिना. तो पार्ट टायम एक तर येतलो नाल्यार तो हे ट्रेनिंग दिनासतना वयतलो. स्पिकर सर, हेकाच लागून सरकारान हेजेर लक्ष, डिपार्टमेंटान लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमी आतां कमिटीचेर येवया, JFDC कमिटी जी आसा तेचेर येवया. आतां JFDC कमिटी आतां न्यूली अपॉइंट केली, थोडे चेअरमॅन जालो आनी कोण जाले. आतां हितून स्पिकर सर कितें आसा, तेंची ब्रेन कितें आसा, हे डेव्हलपमेंट करपाक कितें आसा, ह्या कमिटी जे मेंबर्स आसा तेंची ब्रेन कितें आसा, काय पॉलिटिकल कोण इन्फ्लेशन आसा म्हणून तुमी तांकां मेंबर करता, म्हणून तांकां तुमी कितें करता हेंय कळपाक जाय. कित्याक स्पिकर सर, इतलीं वर्सां हेंच जालां आनी ताका लागून हें स्लो करून आमचें फुटबॉल डिक्लायन जाता. आतां थंय मेंबर सेक्रेटरी आसता. आतां मेंबर सेक्रेटरीचें कंट्रिब्युशन फॉर गोवा फुटबॉल हें कितें आसा. हेणेन ही इतलीं वर्सां जालीं ते रिव्यू केले, कित्याक 12 वर्सां समज टेक्निकल डायरेक्टर ना जाल्यार हें रिव्यू केल्लें आसा. हें म्हाका दिसता आयज मंत्री परत तांकां चार्ज गावल्ली आसा, तेंच्यांनी हें लक्षांत घेवपाक जाय. स्पिकर सर, आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट मुद्दो जो आमकां दिसता, खूब जाण हांगा उलयले, ते म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें ना. आतां हांगा कशें आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा तेजो ऑडिटूच केल्लो ना. आतां आमी जेन्ना हें पळयता की सेंटर आसपाक गरज आसा, आतां एकेडमी JFDCची एकेडमी आसपाची गरज आसता, बट JFDCची एकूय एकेडमी आतां सद्याक ना. गोंयभरांत म्हटल्यार इतलीं वर्सां 2012तल्यान सुरवात जाली आनी 2026 जाले म्हटल्यार एक बसून JFDCची एकेडमी गोंयांत ना. सो हितून क्लियर कट फॅसिलिटीज ज्यो प्रोवायड करपाक जाय तेका टोटल फॅसिलिटी लॅक जाल्ले आसा. स्पिकर सर, आमी पळयता की JFDC हें ना, पण सेजाची एकेडमी आसा. सेजाची एकेडमी आसा आनी सेजाचे जे आसा तांकां जो हितून आमच्या GFA टुर्नामेंट जे आसा तितून खेळपाक मेळटा, पण गोंयचे आमचे जे JFDC आसा तेंचे खंयची टीम ना आनी तांकां खेळोंक मेळना. आतां हें कित्याक लागून हें म्हाका दिसता मिनिस्टरान लक्ष पळोवपाक जाय. स्पिकर सर, गेले ते 12 वर्सां ग्रास रूट डेव्हलपमेंट जावंक ना. हें ग्रास रूट डेव्हलपमेंट करपाची गरज आसा आनी हें करतले फुटबॉल प्रमोट जातलो, नाल्यार फुटबॉल प्रमोट जावचें ना. आमी हांगा जी रेजोल्युशन मांडटा हेच्या पयलू आमी उलयल्ले आसा, तरी पूण सेम हें जाता, फुडें वयता. आतां हे जेन्ना 12 वर्सांचे भुरगे जाले, आतां फुडें कितें जाता, फुडें आमी GFAन येता. आतां GFAन 2 टायर आसा, टायर 1, टायर 2. आतां हितून आमचे युथ जे आसा, युथांक डेव्हलपमेंटाक लागून JFA आसा. आतां JFAन टायर 1 आमचे नेम्पो जावं सालगांवकर, चर्चिल सारके क्लब आसा. टायर 2 जर तुमी काबासा, क्रावन क्लब, सेंट सेबेस्टियन स्पोर्ट्स क्लब अशे खुबशे क्लब आसा. तितून अंडर 14, अंडर 16, अंडर 18 आसा. आतां हे स्पिकर सर कित्याक सांगपाचें कारण, कित्याक हे जे क्लब आसा आयज ते क्लब सामके जाम पडलेले आसा. तांकां सपोर्ट सिस्टम हो मात्तूय मेळना. कितें जाल्लें आसा की प्रत्येक वेळार तांकां एश्युरन्सीस मेळटा, पण एश्युरन्सीस जावन मागीर कांय जायना. फंडींग लॅकिंग आसा. जो अकाडमी आसा ती अकाडमी ना. मॉनिटरी बेनिफिट्स जो कोचांक जाय तो ना. टेक्निकल डायरेक्टर तो ना. सो स्पिकर सर, आयज स्पोर्ट्स सेक्रेटरी जो डिपार्टमेंटाचो आसा, ह्या स्पोर्ट्स सेक्रेटरीन हेची चार्ज घेवपाची गरज आसा. आनी हें कितें जें सगळें आसा हेजेर लक्ष वेधून
आमकां काम करपाक जाय आमी हांगा एश्युरन्स घेता मागीर थंय कांयच जायना सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हें जें रेजोल्युशन मूव केल्लें आसा हितून आमकां फुटबॉल कशें डेव्हलप करपाक जाय हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आमी समज अशेंच रावले आनी परत परत हेंच केलें आनी मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की फुटबॉल डेव्हलप करपाक फंडींग करा कित्याक हो स्टेट स्पोर्ट्स आसा आमचो आनी आयज आमकां लज दिसता की ही परिस्थिती जाल्ली आसा आमी जेन्ना एक गेमीक वयता लज दिसता की कितलेच गोल आमकां पडटा पळोवपाक गोंयकारांचो सो गोवा फुटबॉलान टॉप आसले आयज खंय ना खंय सकयल देंवता कित्याक लागून ही रिस्पॉन्सिबिलिटी GFDC आसूं GFA आसूं हेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन ते फुडें वचपाक जाय ते खूब टायम आमकांय आयकूंक येता की तांकां टायमली फंड एलोकेशन जायना कोचिंग फॅसिलिटी मेळना खुबशे आसता हे सगळे करतले मिनिस्टरान लक्ष दवरचें आनी हे आतां रेजोल्युशन मूव केल्लेच आसा त्या रेजोल्युशनाचेर मातसो देखणाय घेवन म्हाका दिसता हे सगळे पॉयंट्स नोट करून आन्सर करचे Antonio was. Speaker sir, जे आयज प्रायवेट रेजोल्युशन मेंबर रेजोल्युशन जे हाडलां आमच्या कलिकान एलेक्स रेजिनाल्ड सरान आनी आयज आमचे जे गोंयचे फुटबॉलाचेर आमी उलयता जेन्ना आमचे ग्रासरूट लेवलाचेर जे आमचे प्लेयर आसा ते ग्रासरूट आमचे जे आमचे फुटबॉलाक वयर चडटले जाल्यार म्हाका दिसता चड गरज जे आयज आमचे भुरगे पयलीं कितें करताले पयलीं आमचे फुटबॉल ग्रावंडार खेळपाक वयताले पूण हालीं आतां सगळे आतां आमचे कलिकान उलयल्या मोबायलाचेर आसा हांव मागता आमचे जे यूथ आमचे यूथ जे इस्कॉलान भुरगीं आसा ताका फायनान्शियली सपोर्ट करपाची गरज आसा आयज आमकां इस्कॉलान जर भुरग्यांक जाल्यार आमकां फुटबॉलान वयर हाडटा जाल्यार आमी इस्कॉलाची जी स्पोर्ट्स फुटबॉलान आमकां ताका हाडपाची गरज आसा कित्याक ताका फायनान्स ना फायनान्स दिले जाल्यार म्हाका आमचे जे यूथ आसा ते ग्रासरूटाचेर आमचे वयर येवपाक शकता तशेंच स्पिकर सर आमचे कोट्टाली जो आमचो क्लब आसा म्हजो क्लब आसा कोट्टाली विलेज स्पोर्ट्स क्लब आसा हो कितलींच वर्सां जाली 1985 टील डेट आयज पासून हो क्लब आमी चलयता आनी हे क्लबार आमी जावं 3rd डिविजन 2nd डिविजन जावं 1st डिविजन आनी आयज आमी प्रोफेशनल लिगेक पावलेले आसा आनी आमकां हे फायनान्शियल प्रॉब्लम आमकां भरपूर जाता कित्याक हो इतलो फंड आमचे लागीं क्लबाक ना कित्याक आमचो हो क्लब जावन आसा विलेज क्लब जेन्ना दुसरे क्लब आसता ते जे कंपनी आसा तेंच्यान चलोवपाक जाता पूण जे आमचो विलेज क्लब आसा ते व्हेरी डिफिकल्ट जाता हांव मागता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं तशेंच सीएमा लागीं तुमी आमकां जे विलेज क्लब आसा ताका फायनान्स प्रावड करचें कित्याक आमकां ह्यो फायनान्स आमकां कंपल्सरी कित्याक आमचे ना जाल्यार आमचे जे क्लब आसा स्लोली आमचे डावन जावपाक शकता कित्याक आतां आमच्या क्लबान अंडर 14 चलता अंडर 16 चलता अंडर 20 चलता प्रोफेशनल लीग चलता अबाउट 120 प्लेयर आमचे लागीं आसा हे आमकां चलोवपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता हांव मागता आमच्या सीएमा लागीं तशें स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं तुमी आमकां हे लोकल जो क्लब आसा ताका हेल्प करपाक कित्याक ना जाल्यार आमकां अशें आमचे जो फुटबॉल जे गोंयांत चलता इतलो आमचो रक्ताचे सगळे आमचे रक्त सगळे क्लब चलयता हांव मागता सगळे आमचे गोंयच्या लोकां लागीं की जे आमचे भाव भयणां आसात जे आमचे फुटबॉल पळयतात हांव मागता हे आमच्या क्लबाक तुमी आदार करचो म्हणून थँक्यू श्री क्रूज सिल्वा Speaker, sir, private member resolution, Sri Reginald Robinson ने हाडला तेजेर उलोवपाक. Speaker, अशें आहा कितें आमचे गोंयकारांक शीत कोळी नुस्त्या ना जाल्यार आमकां निर्बळ ना तें आमकां टेस्ट करपाक पडटा तशेंच आदी जायते वर्स पयलीं आमची भुरग्यां फुटबॉलाक पांय माल बघत ते बरी भितर आसनासले स्पिकर सर आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं आमचे सगळे विलेजीस आहेत जावं वेर्ली आंबेली आसोळा चिंचोली शिर्डी ड्रामापूर दिगारपाळी सांजर सालजोरा हे नांव तुवें आयकलें आसतलें फुटबॉला मॅपाचेर ह्या विलेजांतले जायते प्लेयर नॅशनल इंटरनॅशनल जाले वेरियस क्लबां जावं ते बॉम्बे जावं गोंयच्या क्लबां व्हडले व्हडले क्लबां खेळून तें नांव हाडलें हे खेळटाले हे पयले प्लेयर्स जाय ते शेतां खेळटाले आनी खंय ओपन स्पेस मेळटा थंय खेळटाले तांकां मोच पासून आसनाय ते नासतोणें आमचे नॅशनल इंटरनॅशनल आनी वेरियस क्लबां खेळ्ळे पूण आयज कितें जालां आयज ती शेतां नाय आनी ती ओपन स्पेस घर काडलें बिल्डींग काडलें ती नाय पूण गोवोरमेंटान लुगार एक्वायर करून ग्रावंड बांदले आयज सकाळींच्या 0 वराचेर हांवें मेन्शनूय केलां आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी ग्रावंड आहाय ते कंप्लीट नाय आनी कंप्लीट आहाय तेचे मेंटेनन्स ना आनी एक क्लासीक एग्जाम्पल सकाळीं सांगलें आमचो थोडे कंट्रो ग्रावंड तूं इतली इन्वेस्टमेंट केल्लें आहा येदो बरो ग्रावंड आहा कॅपेसिटी आहा पूण थिंग आयज पासून 10 वर्सां जालीं थिंग आयज पासून भुरगे खेळपाक मेळना हांव मागता जरी तर हे फुटबॉल वयर वयतले जाल्यार हे पयलीं ग्रावंड आहाय तेजे मेंटेनन्स जावपाक जाय आनी ते इनकम्प्लीट आहाय ते कंप्लीट जावपाक जाय
स्पीकर सर आनी न्यू स्टेडियम ग्राउंड बांदचे पयले आमगे रिक्वेस्ट आहा जे ओल्ड हातीन घेयले कन्स्ट्रक्शन आहाय ते पयले कंप्लीट करचे आनी मागीर तुवें न्यू ग्राउंड घेवचे म्हणून आनी हे आमचे इतली वर्सां पेंडींग आहाय ते कंप्लीट कर कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आमची विलेज आहा ते हांवें फुटबॉला मोगी आहाय गोंयांत नांव वाडल्या वेरियस क्लबान ते एक टायम आहलो आमच्या आंबेली चिंचणे क्लब आहले असली टीम आहले की तेमकां प्लेयर्स फायनल 11 सिलेक्ट करपाक डिफिकल्ट जाताले कित्याक कोण बरो खेळटा तो कोण आहलो पूण आयज ती सिच्युएशन ना तसली सिच्युएशन हाडपाक जाय कितले इतले बरे सगळे प्लेयर बरे आसपाक जाय सिलेक्शन करपाक डिफिकल्ट जावपाक जाय सो स्टेज येता जाल्यार मागता हो इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें आहा तो पयलीं जाता तितले बेगीन कंप्लीट कर आनी आमची भुरग्यां ते खेळपाक दी Shri Nilesh Kabra. 2 points. I support the resolution moved by my colleague Regional Bhatt. And Atta Santan Babu Lela the Bashir. The FDC was started for a cause, but I don't think it has developed any cause. आणि खंय तरी फुटबॉल जे आमचे गोंयचे मोग आशिल्लो तो मोग कोण तरी इंडिविज्युअल लोकांनी एकठांय जावन हो इंडिविज्युअल कंपनी करून ते फुटबॉल प्लेयर अजूनही आहा. So I will suggest that since GFA is recognized by Sports Authority, the clubs under them from professional, 3rd division, 2nd division, 1st division, and then I-League or whatever, should have an organized structure of government funding them. Because I think they are well placed in giving the local talent a position to boost their talent. आणि खूपशे क्लब आमच्या वाठारान आमच्या गोवा गार्डन एंजल स्पोर्ट्स क्लब इट हॅज कम फ्रॉम लोअर ग्राउंड आता ते प्रोफेशनल आज 12-13 वर्सां जालीं खेळटा बट इट व्हेरी डिफिकल्ट टू कंटेन कित्याक आतां पयलीं भशेन प्लेयर्स नेवर चार्जींग आय रिमेंबर ओल्ड प्लेयर जे आज कोचीज आहा ते सांगता की आमी जेन्ना प्रोफेशनल खेळटाले तेन्ना आमकां व्हडलेसो पयशे मेळनासले आतां डिमांड्स ऑफ प्लेयर्स आर बिकम व्हेरी हाय आय एम नॉट सेइंग दे शूड नॉट बिकॉज इट्स अ कॅरियर बट खंय तरी गव्हर्मेंट हॅज टू सपोर्ट देम विथ मिनिमम सम सॉर्ट ऑफ आनी थंय कितें जातलें स्पीकर सर GFDC what purpose it was set up is not happening. And that is why today GFA has teams from under 20, under 15, under 16, and all these players get an opportunity to play for all these professional clubs. So that is why some sort of a hand or support right from all of them as per their structures should be given by the sports ministry so that football in Goa can come back to the places where I remember in my old days we used to win Santosh Trophy, we used to, all national trophies used to come to Goa, which has now stopped coming to Goa. I don't know. I hope sports minister has taken charge, he will do something. I used to tell the earlier sports minister also, but somehow things do not materialize. With the new sports minister, I feel that he should do, and he was a sports minister in the past also. He knows what I speak. So I hope he does it in this right earnest and before the next budget, he comes the policies to support these clubs. Thank you, Speaker sir. Mrs. Divya Rane. Speaker sir, I'm here to support the motion moved by Honorable MLA. आमच्या भागान 2 GFDCG सेंटर्स आसा एक वाळपय आनी एक म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जरम्या बट लायक द अदर MLAs have also stressed on ताका जे कितें तांकां किट्स जाय युनिफॉर्म्स जाय ट्रेनिंग जाय ते योग्य तरेन तांकां टायमली मॅनरान मेळना सो आय वूड रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर की तुम्ही मातशें लक्ष घालचें बिकॉज दीज सेंटर्स आर नॉट लुक्ड आफ्टर एट ऑल बिकॉज लास्ट 3 वर्सां तांकां मेळूं नाशिल्लें देन आय रेक्ट अप दीस इशू एंड फायनली तांकां फर्स्ट टायम ओनू तांकां किट्स आनी शूज मेळ्ळे आनी पूण नवे जे कितें भुरगे जॉयन जाले आनी दीज आर ऑल अंडर 14 यंग टॅलंट तांकां ह्याच वयाचेर नर्चर करपाक जाय कित्याक योग्य तरेन तांकां ट्रेनिंग मेळपाक जाय योग्य तांकां टिचर्स मेळपाक जाय आनी कोच मेळपाक जाय तांकां तर ते टायमली कोचिंग तर जालें जाल्यार टुमोरो दे कॅन गो एंड प्ले बिकॉज फुटबॉल इज व्हेरी डियर टू एवरी गोवन आमचो स्टेट गेम ही आनी आय थिंक इट्स व्हेरी डियर टू एवरी गोवन सो ताजे खातीर आमच्या भागान पसून ग्राउंड्स हांव मिनिस्टराक सांगपाक सोदतां की आमचे कितले ग्राउंड्स आसा म्हज्या भागान पर्यांच उलयता हांव एटलिस्ट 4 ग्राउंड आसा वीच बिलोंग टू SAG वीच बिलोंग टू द स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट बट दे आर इन सच डिलॅपिडेटेड कंडिशन ते तर तुमी तर डेव्हलप केले एटलिस्ट प्रत्येक वाड्या प्रत्येक पंचायतीन एक there will be one
place for our young talent to and we can nurture this young talent म्हणटा तशें हे तर ग्राउंड्स तुमी हातान घेतले आनी मातशे थोडे पसून डेव्हलप केला हांव म्हणना की सामके चड फॅसिलिटीज दिवन बट बेसीक फॅसिलिटीज टफ आनी चेंजिंग रूम्स बेसीक फॅसिलिटीज वॉट इज निडेड आनी मेन म्हणटा ते कोचिंग भुरग्यांक आनी किट्स हे तर बेसीक दिले आनी तुमी तर हे ग्राउंड्स तर मातशे डेव्हलप केले जाल्यार एक 4 तरी आमचे ग्राउंड्स आसा भुमिकेचो तर हांव उलयकच ना भुमिकेचो इज अ व्हेरी बिग स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स वीच कॅन बी डेव्हलप जे हांव Honorable member. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. The question is that the duration of the sitting of the House be extended by 3 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की आमचे जे ग्राउंड्स आसा ते जाता तितले बेगीन हातान घेवन कित्याक म्हाका पोरू प्रॉमीस केल्लें जे वेन आय आस्क्ड फॉर अ क्वेश्चन दॅट वॉज इन जुलाय 2024 की ताजे जाता तितले बेगीन एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल ऑक्टोबर आनी डिसेंबर 2024 जातले म्हणून पण ताजें अजून जावना एक ग्राउंडाचे तर एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे तर ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल जाला बट 6 म्हयने जाले अजून टेंडर जावना सो हे जे ग्राउंड आसात मागता की बेगीतले बेगीन तुमी एटलिस्ट एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल करून मातशें डेव्हलप करात आनी टायमली आमची 2 GFDCची जी सेंटरां आसा जी भुरगे खूब यंग टॅलंट आसा एवरी इयर संख्या वाडत आसा एक सेंटरान ऑलमोस्ट 100 भुरगीं आसा दुसऱ्या सेंटरान 60 भुरगीं आसा तांकां टायमली किट्स टायमली शूज युनिफॉर्म्स मातशे टायमली पावयात बरे पैकी कोचिंग तांकां दियात म्हणून सो दॅट वी कॅन रिवायव दीस द सेंटर्स इन आमच्या ग्रामीण भागान आनी आमचो टिकून दवरपाक हो फुटबॉल जो आमचो स्पोर्ट आसा तो थँक्यू स्पीकर Shri Ullas Toygar. स्पीकर सर आज प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन बाब रेजिंद्रलान घेतला तेजेर उलोवपाक उबो रावला स्पीकर सर आमच्या नावेली गांवांत चडांत चड फुटबॉल प्लेयर आमच्या नावेली गांवचे जावं ते सेजार स्पोर्ट्स क्लब साळगांवकर स्पोर्ट्स क्लब जावं देपो स्पोर्ट्स क्लब अशा खेळपी खुबशे प्लेयर आज पळयता आमच्या नावेली गांवांत खुबशे ग्राउंड बांदल्या आमच्या दवल्ली हांगासर एक 4.5 कोटी खर्च करून ग्राउंड बांदला पूण आज ह्या ग्राउंडाचे मेंटेनन्स जायना स्पीकर सर ह्यो ग्राउंड बांदला तेजे आयज गेटी जावं तेजे रूफ हे रातचे कोण तरी चोरून व्हेल्ले कडेन आसा कारण हे मेंटेनन्स जायना पंचायत म्हणटा आमकां मेंटेनन्स करपा कडेन आमकां तितले कडेन पयशे ना ह्या खातीर मागता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरा की हे ग्राउंड मेंटेन करपा सुद्दां खंय तरी तुमी प्रोविजन करचें म्हणून Honorable Minister. Honorable Leader of Opposition. Speaker sir, हे रेझोल्युशन जे बाब रिजनलान मांडला खूब गरजेचें आनी म्हाका दिसता दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम that we are speaking on this private members resolution on football and last 2 years at least continuously resolutions gatla and calling attention gatla demandaच्या वेळार उलयले because Goa that was known for football Goa and Calcutta आमचे भुरगेपणान were states that were recognized in the country. And now if you look, currently it is Calcutta and Northeast that are producing certain pool of players. Because jenna football हे आमचे स्टेट स्पोर्ट्स म्हणून डिक्लेअर केले आणि त्या वेळार GFDC क्रिएट जाली पहिले स्पीकर सर इम्पॉर्टंट मुद्दो म्हणटाय ते पहिले गोवा फुटबॉल असोसिएशन वॉज द पेरंट ऑर्गनायझेशन ऑफ फुटबॉल इन द स्टेट अंडर गोवा फुटबॉल असोसिएशन most of the members, most of the presidents of Goa Football Association religiously wanted to promote football in Goa.
जोरीतोर आमी बारीकशे 2010 backward जोरीतोर till the 90s, if we look at the tenure of Goa Football Association, Speaker sir, there was dedication with most of the presidents at that particular time. Football was more like charity. Football was more close to their hearts. जेन्ना फुटबॉल ग्रास रुटाक प्रमोट करपाचो एक प्रयत्न त्या वेळाच्या सरकारान केलो. त्या वेळार आमकां याद जाता नेहरू स्टेडियमान 18,000 20,000 लोक जावप आय लीग मॅचीक. आनीक जेन्ना GFDC क्रिएट जेन्ना सेटअप केली 5 कोटी 2 कोटी पैसे दिले ग्रास रूट प्रमोट करपाक. त्या वेळार GFAचे आनीक GFDCचे नातें तुटलें. नातें जेन्ना तुटलें, they were supposed to work together. Somehow they became two parallel bodies. And the original focus जो आशिल्लो to promote football, म्हाका दिसता somehow they both went at loggerheads. आज जेन्ना दुख जाता, if you look, last 2 years there was no chairman. Recently you have appointed Glenn Ticklow. He himself is a footballer. He has played for our club. Speaker sir, आज जे GFTC आहा, there is not a single member of Goa Football Association जे तुम्ही reconstitute केला. पोत्तें झूज मांडपाचें. Without GFA, can GFDC function? Without GFDC, can GFA function? So everyone are taking decisions individually. Last time, म्हाका याद जाता मुखेलमंत्री हिंगा पेंडिंग फीज लास्ट 6 months तुवें सांगलोलें ऑक्टोबरान आपूण तूं मान्य स्पोर्ट्स मिनिस्टर त्या वेळार स्पीकर आशिल्लो 10 कोटी कितें पेंडिंग आशिल्ले. आनी मुखेलमंत्रीन आमकां सांगलें की हे सगळे पयशे तो दितलो म्हणून GFA. कितले पेंडिंग आसा ओ कितले पयशे दिलेले आसा. तो the point, Honorable Speaker, is that today when we have a chairman, but Viresh said 12 years, correctly, technical director in GFDC is not there for 10 years. So whose failure is this? GFDC is an organization that is working with the sports department. They have been given a role to basically look at promoting football at the grassroots. पण आज जरी तो चोयल्यार स्पीकर सर, टेक्निकल डायरेक्टर ना, अजून ना. आनीक जे आज आमी फुटबॉल प्रमोट करपाक म्हूण सांगता, यू सी द फ्लॉ. देर इज नो सिरियसनेस. स्टेट स्पोर्ट or a parent organization of football is starved of funds to the tune of 10 crores. थोडेशे अशें म्हणटा की प्रायव्हेट तेंगेले पयशे घालून GFA चलता. In the past, several well-wishers, I will not take the names of all the presidents of everything. Speaker sir, एक बारीकसो फंक्शन म्हाका दिसता विजय आशिल्लो, रिजनल बाब आशिल्लो, दिगंबर बाब आशिल्लो, सालसेट फुटबॉल क्लबान ऑर्गनायज केल्लें सेलिब्रेटींग. आनी तूं चीफ गेस्ट आसलो, तूं पावना, ते रावताले तुका. सो बेसिकली दॅट मॉडल, ही वॉज चीफ मिनिस्टर देन एज वेल. I believe 2007 to 2012 was a golden period for football. If you look at the number of Santosh Trophy wins, if you look at the way everything was good for football. But आज Speaker sir, coordination जायना. पयले सुवातेर हांव माननीय
मंत्री कडेन माननीय मुखेलमंत्री कडेन रिक्वेस्ट करता की तेंगेले डिफरन्सीस आहाय जाल्यार ते सॉर्ट आउट करपाक जाय. JFAचो प्रेसिडेंट मुखेलमंत्रीचो सारको इश्ट तांकां एक टेबलाक हाडून जे आय अग्री टू वॉट बाब चंद्रकांत शेट्टी इज सेइंग. Today, if our boys can get into IIT, into such, it is because of training. So we are failing. हे GFDC म्हणटाय ते सिरियसली तुम्ही घेवपाक जाय. हितून म्हाका दिसता जे डेव्हलपमेंट ऑफिसर म्हूण दोन तुम्ही हाडपाक जाय, एक नॉर्थ गोवा एक साऊथ गोवा. आनी मेन मोठो जे बाब आंतोन वाजान सांगिल्ले ते आनी क्रुजान आज जरी तर आमचे फुटबॉल गोंय उरलेले आसा राखलेले आसा then it is because of the inter-village registered clubs. And these clubs, एक प्रथा जाता, जेन्ना GFA चे election जाता, these clubs are lured, they are said that उमके वर्सा तुमकां उमके पयशे दितले, GFA उमके दितले, एश जातले, तेश जातले. But these clubs are the real people today in the state that is promoting, that is protecting our fabric when it comes to Goan football. Traditional club. एक club, example, Chandor Sports Club, Cement Trophy म्हणून organize करतात, speaker sir. 5,000, 6,000 लोक ज्या पद्धतीन organize करतात for the love of football. म्हाका दिसता जे ये सगळे मनीस आज दे आर लायक एंटीक पीपल ते फंक्शनाक बाब दिगंबर कामत आशिल्लो विजय आशिल्लो आमी ऑल द प्लेयर्स वर प्रेझेंट डे दॅट वॉज अ पूल ऑफ फुटबॉल प्लेयर्स सलसेट फुटबॉल क्लब एट दॅट टाइम बट टुडे स्पीकर सर आज दीज क्लब्स जे इंटर विलेज क्लब्स आसा आई लीग जे क्लब आसा all are in losses. Football today is like charity. Let us be honest, in Calcutta, it is a religion and it is protected. जरी तर तुम्ही example मोहन बगान आणि ईस्ट बेंगॉल गेमी गेले म्हाका याद जाता हांव 4 वर्सां आशिल्लो 5 वर्सां आशिल्लो ती गेमी कॅलकटा सॉल्ट लेक स्टेडियमाक 60-70 हजार लोक आणि आमी वयताले आमगेले टीम घेवन आमी भिताले अरे कितें जातलें काय म्हणून सगलो लोक सारको भायर स्टेडियमा भायर आनी चुकोन जेन्ना जरी तर कितें रॉंग जालें यू शूड सी दॅट स्पिरीट टुडे आय फील दॅट स्पिरीट इज लॅकिंग इट इज नायस ऑफ द चीफ मिनिस्टर जे जेन्ना अकॅडमीच्या लॉन्चिंगाक ही वेंट ही प्लेड फॉर द सेजा फुटबॉल अकॅडमी बट टुडे द रियल पिक्चर इज स्पीकर सर की हे जे टॅलंटेड प्लेयर आहा ते गोंयच भायर वयताय जे भुरगे आहाय हाय लेवल ट्रेनिंग comparable to what is abroad. Today you have academies like FC Barcelona, Chelsea Football Academy, Arsenal Football Academy, all these academies that you have, they promote when children, when they are 3 years old, 4 years old, they start playing. And Goa was also moving in that trend, but Goa आज आणि एक प्रॉब्लेम जाता थोडेशे टीमी मध्ये फिक्सिंग जाता मॅच फिक्सिंग आणि जेन्ना हे मॅच फिक्सिंग जाता कित्याक प्लेयर्स वॉन्ट टू मेक अ क्विक मनी आज प्लेयराचो फ्युचर आज सेफ ना आनीक जे अपकमिंग आणि प्रॉमिसिंग प्लेयर आसा आज मर्चंट नेव्ही वेता दुसरे कंट्रीन वेता बिकॉज तांकां फुटबॉलान करियर दिसना ताका टॅलंट आहा जे टॉप लीगाचे क्लब आहा जे दुसरे इंटर विलेजाचे क्लब आसा म्हाका दिसता तुमी पयले सुवातेर आनी हे तुमी म्हाका अश्युरन्स दिवपाक जाय यू कॉल देम यू इंटरॅक्ट विथ देम यू गेट अ फोरम आय थिंक इन BPS स्पोर्ट्स क्लब दी आदले स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो बाब गोविंद आशिल्लो बाब दिगंबर कामत आशिल्लो एक चार्टर कसो केल्लो फुटबॉल प्रमोट करपाक वेर वी आर फेलिंग सो दॅट कंटिन्युएशन should be taken forward.
Where we are failing. There is no doubt about it. आज football is more commercial आणि तुमचे grant जे तुम्ही दिता, हे grant should reach the grassroots village clubs. Doing football, you are a physical education teacher. I remember watching you right when I was very young from the visitors thing when you were sports minister. But today, jenna you are a footballer, CM is a football header. It's a very, very serious problem today. आणि रिटायरमेंटा नंतर या फुटबॉल प्लेयरांक लेट मनोहर पर्रीकरान एक स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान सांगलेलें, म्हाका दिसता तूं तेन्ना स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो, एक पॉलिसी फॉर्म्युलेट करपाक प्लेयरांक जे आमच्या देशाक कंट्रीक जे हेटा should be employed by the government after retirement, and this process should be automatic. हे म्हाका दिसता you should seriously look in your policy. Speaker sir, sports infrastructure आज गोंयभर आसा आनी access आसा, but that sports infrastructure should be given to these clubs or to schools at a minimal charge. आज आमच्या कुंकोळच्या बागान ग्राउंड आहा, चार्ज लायताय 8,000 रुपया, no doubt, but when schools, there should be some minimal fee, schools and different people. आज जरी तर हे फुटबॉल प्रमोट कोतले क्लबामध्ये फुटबॉल अकॅडमी जावपाक जाय. सेजा अकॅडमी was a very old one, they can afford it. If you look at major clubs, anik the first league, Goa League professional league पडे हा, he rejuvenate जावपाक जाय. The spirit is not the same what was years before. Artificial turfaचे जे ग्राउंड आहा ते वाडपाक जाय, पावसान नॉर्मल ग्राउंडाचे हेडपा जायना. सो हे जे प्लेयर त्या टायमार हुंय प्रॅक्टीस कोतले. आज तुगेले म्हाका दिसता स्पीकर सर, it is a very, very important subject. I expect the Honorable Chief Minister, the Honorable Sports Minister to call GFDC, call GFA, get a charter done. If you feel, I think a lot of football lovers are there. You all can invite us as MLAs also. We will also be present. Because giving them 5 or 10 crores today, if it is resolving the future of football, then it is our duty, we are duty bound to make sure that financially, whatever we need, या budget session, तुम्ही या क्लबांक जरी तर 165 or 175 club are inter-village, if you all support them, then I believe that future is going to be bright in the state of Goa. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. स्पीकर सर, या सभागृहाचे सदस्य मान्य आमचे अलेक्स रेजिनाल्ड आणि जे प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलेलें आसा त्या संदर्भात रिप्लाय करता आसतनाच जर हांव एक आतांच अपोजिशन लिडरान उल्लेख केल्लो आसा, 10 वर्सां हांव एज अ फिजिकल एज्युकेशन टिचर म्हणून काम केलां, म्हणजे एक्चुअल फिल्डाचेर आशिल्लो. आणि त्या उपरांत म्हजी एक एज्युकेशन सोसायटी चलता आणि त्या सोसायटीक म्हणजे म्हजो जो पिंड आशिल्लो स्पोर्ट्साचो तो फुडें कंटिन्यू करता आसतना वेगवेगळ्या गेमी भितर ज्यो आसा न्ही, जवळ सादारणशे 25 ते 30 भुरगे दर वर्साक नॅशनल रिप्रेझेंट करता. आणि तातूंत एक सेंटर म्हणजे GFDC सेंटर म्हजे कडेन चलता. त्यामुळे हांव इतल्या खातीर सांगता, प्रॅक्टिकल जे डिफिकल्टी आसा त्यो म्हाका खबर आसा. आणि आज सभागृहाच्या सदस्यांनी सगळ्यांनी म्हणजे ज्याने रेजोल्युशन मांडले, अलेक्स रेजिनाल्ड, विरोधी पक्षनेते आणि बाकी सगळ्यांनीच तुम्ही म्हणजे फुटबॉला संदर्भात हुस्को आणि गोंयच्या एकंदर फुटबॉला संदर्भातलो बाकी सगळे जे प्लेयर आसा तांचो हुस्को की GFDC सेंटराचे हुस्को आणि प्रॅक्टिकल तुमच्या जाग्याचेर ज्यो ज्यो डिफिकल्टी आसा त्यो तुमी मांडपाचो प्रयत्न तुमी केल्लो आसा. आणि हांव ह्या वेळची इतलें सांगन, सद्याक जी सगळी परिस्थिती आसा म्हणजे सरकार फुटबॉल आणि फुटबॉल फुडें वचपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान
की 2012 सालाक आमचे स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर आणि हाचोच विचार करून म्हणजे फुटबॉल हो प्रमोट जावचो स्टेट गेम म्हणून डिक्लेअर केली आणि ताजे उपरांत जे आसा न्ही फुटबॉल डेव्हलपमेंट काउन्सिल जे आसा न्ही त्या वतीन सुरू केली आणि तातूंत एक प्रकारे आमी म्हणजे आतां मेरेन जे विचार केले आसा तर जायत 36 सेंटरां ऑल ओव्हर गोवा चलता आणि ह्या 36 सेंटरां भितर 2300 प्लेयर्स जे आसा विद्यार्थी आसा भुरगे तातूंत ट्रेनिंग कोचिंग घेता आणि सादारणशे 65 कोचीस त्या वेगळ्या सेंटरांचेर काम करता आणि ह्या सेंटराचेर काम करता आसतनाच आमी आमचे त्या भुरग्यांक फुडें फाटीं जावं येता पण तांकां किट डिस्ट्रिब्युशन धरून तांकां डायट मॉर्निंग आनी इव्हिनिंग ह्या सेंटरांक दिवपाचो प्रयत्न करता की तातूंतल्यान त्या भुरग्यांक म्हणजे एक तर डायट वेवस्थीत मेळ्ळो किंवा तांकां जर कीट जर मेळ्ळी आसत जाल्यार तांकां एक उत्साह येता आणि त्याच दृश्टिकोनांतल्यान तांकां म्हणजे प्रमोट करपाचो दृश्टिकोनांतल्यान हो प्रयत्न ह्या जेएफडीसीच्या सेंटरांतल्यान प्रयत्न चालू आसा आणि आतांच आमी आमच्या फुटबॉल डेव्हलपमेंट काउन्सिलाक एक बरो डायनामीक जे आसा न्ही चेअरमॅन दिल्लो आसा ग्लेन डिक्लो आणि ताज्या लिडरशिपी खाला ज्यो आतां ज्यो कांय तुमी समस्या प्रश्न म्हजे समोर दवरले त्या हांवें नोट डावन केल्ले आसा आणि ताचेर एक वेवस्थीत जे आसा न्ही आमी जे प्लॅनिंग करपाक शकले जाल्यार बऱ्याच प्रमाणात जे आसा न्ही ताजें सोल्युशन येवंक शकता हो जालो जीएफडीच्या जी सेंटरां जी 36 सेंटर आसा त्या संदर्भात बऱ्याचशा जाणांनी आपल्या आपल्या भागांक आशिल्ली समस्या दाखयल्ली आसा पयर हल्ली ह्या दिसाक हांव सरपंचान सुद्दां बरेचशे आमदार आसा की ताणें आपल्या आपल्या भागांक जी सेंटर चल्ला आसा थंयची परिस्थिती म्हजे समोर हाडपाचो प्रयत्न केलो आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान ती कशी बरी चलतली आनी ताचो मुखेल उद्देश जो आसा तो आमकां फुलफील करपाचो प्रयत्न करचे पडटले आज आमचे कडेन SAG जे आसा न्ही आमच्या स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा हाच्या अंतर्गत जे प्रोफेशनल लीग ज्यो मॅचीस आसा टिमी आसा तांकां आमी सपोर्ट करता आणि ताच्या माध्यमांतल्यान आमी स्पोर्ट्स नर्चर करपाचो प्रयत्न करता त्याच बरोबर आमच्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा भितर दर वर्साक आमचे अंडर-14, अंडर-17, अंडर-19 ह्यो गेमी रेग्युलर चालू आसता आणि आमचे कडेन जवळ 15 म्हणजे RCC सेंटर जे आसात की 15 RCC सेंटर आसात की त्या आमच्या RCC सेंटरांतले ते आमचे जे कोचीस आसा ताच्या माध्यमांतल्यान फुटबॉल नर्चर करपाचे म्हणजे आमी प्रयत्न करता त्याच बरोबर संतोष ट्रॉफी आमी खेळटात तशेंच बांदोडकर ट्रॉफी खेळटात आमकां लक्षांत ICL मॅचीस हांगा जाता सुपर लीग जाता तशेंच हांगा इंटरनॅशनल कांय वेळाचेर इव्हेंटी जाता आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान की गोंयभरांतले एक फुटबॉल मळाचें एक वातावरण जें आसा तयार करपाचे दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रयत्न करता हांव ह्या वेळाचेर तुमकां हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की आत्ताच म्हजे कडेन जवळ 4 म्हयन्या पयलींच ताबो आयिल्लो चार्ज आयिल्लो आसा आणि त्यानुसार हांवें म्हज्या डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दिल्लें आसा म्हज्या कोचिसांक डायरेक्शन दिल्लें आसा आणि आज जे तुमी जी सजेशनां म्हाजे समोर दवरलीं त्या सजेशनाचोय विचार आमी गंभीरपणे करता आणि तातूंतल्यान जर म्हाका लक्षांत आयलें तें आमच्या स्पोर्ट GFDCच्या काउन्सिलान जशा तरेचे पयशे खर्च करपाक जाय तसो करूंक ना त्या वेळार तांकां खर्च करपाचे आनी प्रॅक्टिकल ज्यो आसा ज्यो विशय आसा ते फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान थंयच्यो ज्यो अडचणी आसा त्योय समजून घेवपाचो प्रयत्न करता त्यामुळे ह्या वेळाचेर तुमकां एश्युरन्स दितन जें की आमी सगळे जाण म्हणजे तुमचे सगळ्याचे विचार लक्षांत घेवन जे आसा की गोंयांक स्पोर्ट्स आसा किंवा त्या फुटबॉल जो आसा न्ही तो फुडें व्हरपाक दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न केला दुसरी आनी एक गजाल अत्यंत म्हत्वाची लक्षांत आयल्या की इन्फ्रास्ट्रक्चरा संदर्भांतली की बऱ्याच वेळाचेर म्हज्याय निदर्शनाक आयला गोंयांक आसा न्ही बाकीच्या स्टेटी परस आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब चड आसा पण ताजो मेंटेनन्स ज्या प्रमाणे जावपाक जाय तें जालें ना ही लक्षांत आयलें आसा त्यामुळे माननीय मुख्यमंत्र्याक सांगलें आसा की हांवें
की जे आमचे ग्राउंड आसा ज्यांचे मेंटेनन्स आसा आमी पयलीं करुया, जे आसा ती जी गोष्ट आसा आमी सांबाळुया आणि ती पंचायत आसतली ते क्लब आसतले किंवा तांचे कडेन जर आमी व्यवस्थीत जर तो सांबाळपी मनीस आसा ताका तांणी दिले आसत जर जायत जाल्यार त्या ग्राउंडाचो उपयोग जो आसा न्ही तो बऱ्यापैकी जावपाक ताज्याय फुडें वचून एक स्टेप आमी मारपाची गरज आसा. आज गोंयांत जर विचार केलो जर जायत न्ही की आमकां सादारणसो 6 म्हयने पावस पडटा आणि 6 म्हयने पावस पडटा असल्या कारणान जे आसा न्ही जे नॉर्मल आमचे ग्राउंड आसत जर जायत जाल्यार थंय दलदल आनी बाकी किचड जाता आनी त्यामुळे तो वापरपाक ज्या पर्यंत वापरपाक जाय तो वापरपाक जायना आणि त्या संदर्भात सुद्दां आमी एज अ सरकार म्हणून आमी विचार करपाक प्रयत्न करता की पावसांत सुद्दां जे आसा न्ही की बरे आर्टिफिशियल ग्रास आनी बाकी सगळे अशे जर ग्राउंड मेळ्ळे आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताचो फायदो जावपाक येता. अश्यो कांय गजाली हांवें मुख्यमंत्र्या समोर दवरल्ल्यो आसा आणि त्या विशयाचो आमकां वचचे पडटलें. आमकां लॉंग टायम विचार करचो पडटलो की आमकां फुडल्या येणाऱ्या 5-10 वर्सां भितर आसा न्ही आमकां कशा तरेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, कशा तरेचे प्लेयर तयार करपाक जाय, कशा तरेची स्थिती स्पोर्ट्सान हाडपाक जाय हाचो विचार करपाक जाय. आणि त्या वयल्यान हांव इतलेंच सांगना की म्हाजे कडेन 3-4 म्हयने आयिल्लो चार्ज येवन जाल्लो आसा त्यामुळे फाटलो अनुभव लक्षांत घेवन जो आसा न्ही म्हजो ग्राउंडारो अनुभव लक्षांत घेवन जो आसा न्ही की GFAची सेंटरां किंवा GFA तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन जे आसा न्ही आमी कशा तरेन फुटबॉल फुडें व्हरपाक येता हाचो विचार करुया. आणि त्या वयल्यान हांव सगळ्यां कडेन मागतां की तुमी जी सजेशन दिलां की हाज्याय फुडें तुमी सजेशन दिवची आणि जेणे करून त्या सजेशनाचो उपयोग आसा न्ही की गोंयचो एकंदर जे स्पोर्ट्स आसा न्ही फुडें वचपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तुम्ही करतले अशा अपेक्षा व्यक्त करून म्हाजे 2 शब्द पळयता. स्पीकर सर टेक्निकल डायरेक्टर मातशें अपॉइंट कर बेगीचे बेगीन आनी जे तुवें सांगलां सगळे मुखेलमंत्री सांगला मुखेलमंत्री म्हणजे फायनान्शियली सांगला आसतलें ते मातशें सपोर्ट कर ताका तो प्लेयर मरे तो पयलींच्यान फास्ट धांवतालो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसतना मातशें मेंबर रेजिनाल्ड माननीय मंत्री दी मोठा आता GFA Honorable member Reginald. Because of 1 second, it's very important. Say fast. You are telling stories. GFA pending dues that are there, almost 10 crores. When you'll clear? Last time you said October. You'll clear. When, Speaker sir? नवीन जे आमचे कौन्सिल आसा ताका घेवन जे विषय उरले आसा ते not GFDC, GFA, Goa Football Association. GFA जो स्पोर्ट्सांतल्यानूच GFA गोवा फुटबॉल थ्रू स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ओनली त्यांचे जी पेंडिंग ड्यूज उरल्या पळय न्ही ते आता सप्लिमेंटरी डिमांड जाले जाता ते बेगीन दिवपाक लास्ट टाइम ऑक्टोबर म्हणले सो मीन्स बिफोर मार्च they'll get before 31st March. पेंडिंग कितें ड्यूज आहा पळय न्ही ताका येवपाचे बिफोर मार्च टेक्निकल डायरेक्टर मातशें बेगीन अपॉइंट करा. Honorable member, it's a pleasure to withdraw a resolution. फ्रेंडा ते फंड्स दिले ते एपाटी मातशें ते पण GFT तेंक पण घाल एपाटी ते फंड्स दिले ते मुगे तुगे फ्रेंडाक ते एपाटी मातशें GFDC घाल आनी ते मातशें वाडय. कोण फ्रेंड? मुगे चड फ्रेंड सीएमागे चड फ्रेंड MLA refer to me. हां सीएमागे चड फ्रेंड तेका आनी दिनाका हे GFDC पण घाल. Okay, now what say? Honorable member, it's a pleasure to withdraw a resolution. GFDC बरयतली. Okay. अरे हे एश्युरन्स घेन उत्तम मरे एपाट दिसता मरे तेका स्पोर्ट्स मिनिस्टर कितें म्हणटालो एपाट मातशें दिसता मरे तेका फंड्स सीएमा कडेन मातशें कॉन्फरन्स सर हे फंड्स तुवें सगळे क्लब पड रजिस्टर्ड आहाय 165 170 तेंक दिवपाक तेंकाय दिवपाक जाय दिवपाकूच जाय. Honorable member, are you satisfied with the answer? सीएमाले Will you withdraw a resolution? फ्रेंड आहाय दोन्ही सायडी स्पीकरान आतां ते एश्युरन्स दिन हांव विथड्रॉ करता. Okay. थँक यू. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say ayes. Aye. The ayes have it, the ayes have it, the resolution withdrawn. Now, the next resolution. धन्यवाद. Mr. Antonio was may move the resolution. Speaker sir, this house recommend the government to take serious note and bring action against person involved in road range and rash driving in the state, which has become a major cause of threat to public safety, law and order, and loss of human lives. Enforcement mechanism should be strengthened in increasing traffic surveillance
patrolling installation of speed detection system, CCTV cameras and use of breath analyzer, particularly in accident-prone and high-traffic area. Provision of imposing strict penal action against habitual and repeated offenders, including suspension and or cancellation of driving license or private under the law. Honorable member, you want to say something else? You can speak now only. किती आणि किती मुडपाच्या हो झाले. Speaker sir, I'll do the statement first. नका in this they have to speak. Then last you have to make. Last only. Last. Please sit. Honorable member, please. Please take statement now. Sir, इतले आता आम्ही पळयतात जावं पेपरार पळयतात जावं आमी पेपरार तशेंच आमचे न्यूज पेपरार मागीर सोशल मिडियाचेर आमी पळयतात इतले एक्सिडेंट जाता आमच्या गोंयांत आनी हे कित्याक लागून जाता हे आमचे कितलेशे यूथ जे एक्सिडेंट जावन आमचे मेल्ले आसा तशें सिनियर सिटीजन अशे होय आमचे जे व्हेकल जे गाडयो आसा ते ओवर स्पिडीन वयता आनी ताका लागून हे इन्सिडेंट जाता. हांव मागता आमचे तशेंच आमचे रेंट कार आसात हे जे ट्युरिस्ट गोंयान येता हे ट्युरिस्ट गोंयान येवन आमचे जे ड्रांकन जे सोरो पिवन आमी गाडी चलयता तशेंच हे आल्कोहोल तांचे गाडयेन आल्कोहोलाच्यो बाटल्यो बी मेवता. हे कितें आसा ते हे जे इलिगल जे आमचे जे परमिटां दिला ती कॅन्सील जावपाक जाय हेविली पेनल्टी ताका दिवपाक जाय. बिकॉज आमचे कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सी रिसेंटली 29 डिसेंबर 15-20 दीस जाले हो इन्सिडेंट जालो जेन्ना आमचे मोटरसायकल जेन्ना एक रॉंग सायडीन वयताली तेन्ना एक फॅमिली गाडी येताली फॅमिली ड्रायव्हर जेन्ना फॅमिली येता तेन्ना हो फॅमिलीन फोन मारलो ड्रायव्हरान फोन मारलो आनी ताका सांगले म्हणजे इतलो तुमी फोन कित्याक मारता कारण विचारपाक लागले. जेन्ना फोन मारलो म्हणून हो बायक मोटरसायकल चलयता तो गाडयेन मोदें येवन ताका जायते त्रास नाका जाल्ली उतरां उलोवन ताका जायती धमकी बी दिली तेन्ना तेणी भरपूर तांचे लफडे जाले आनी तेन्ना ताणें फोन मारला म्हणून ते नायफ देखून ताणें भायर काडली. हें अशें जावपाक जायना. हांव मागता आमच्या सीएमा लागीं स्ट्रिक्ट हें एक्शन जावपाक जाय आनी तुका खबर आसा हें आमचें हें जातलें जाल्यार ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट तशेंच पुलीस डिपार्टमेंट हेका एडिशनल पावर दिवपाक जाय नाजाल्यार हें आमचें अशेंच जातलें आमी एकामेकाक मारपाक लागतले आनी रश ड्रायव्हिंग जावन हें आमकां हें प्रॉब्लम जाता. हांव मागता सीएम सरा लागीं हें जाता ते भाशेन हाचेर एक्शन जावपाक जाय. Yes. All other members should not speak more than 2 minutes. Press to your point and your suggestion. Honorable Minister will reply. Mr. Ullas Tuwekar. Speaker sir, private member resolution हातून वजान घातला तेजेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर आमी पळयता की एक्सिडेंट हो कित्याक जाता रश ड्रायव्हिंग हे खुबशीं कारणां आसता वाहतुकीचे नियम तोडप गाडी फास्ट चलोवप सिग्नल तोडप रॉंग सायडीन वचोन खंय तरी दुसऱ्याची गाडी मारप निश्काळजीपणान गाडी चलोवप सोरो पिवन गाडी चलोवप जावं ड्रग्स घेवन गाडी चलोवप सायडीन चलोवपी खंय तरी मनशाक व्हरोन गाडी मारप किंवा एक मनीस रस्त्याचेर चलता तेजेर व्हरोन गाडी मारप अशे तरेचे खुबशे एक्सिडेंट स्पीकर सर हे घडटा. केन्ना केन्ना आमचे पळयता आमी मॉडिफायड सायलेन्सर आसता केन्ना केन्ना हेल्मेट घालना गाडी चलयतना मोबायल वापरप आनी ह्या खातीर सुद्दां हे एक्सिडेंट जाता. केन्ना केन्ना रोड रेज गाडी रागान खंय कोणा तरी चलोवप तेजेर आंगार घालप तेजेर धमकी तांकां धमकी दिवप. स्पीकर सर आमी पळयता हे एक्सिडेंट कित्याक जाता आनी कितें काळजी घेवपाक जाय. आमी पळयता की केन्ना तरी स्पीड ब्रेकर सारके आसना खंय तरी सिग्नलां सारकी आसना टायर खंय तरी झरलेले आसता खंय तरी हेडलायट सारक्यो आसना कॅपसिटीच्या भायर लोड घालप गाडयेचेर रस्त्याचेर पोटोल्स घातलेले पडलेले आसता आनी ह्या खातीर एक्सिडेंट जावपाक जायना ह्या खातीर आनी एक्सिडेंट जातकूर आमी पळयता की खंय तरी मनीस पाठीच्या मणक्यांक मार बसता मेंदूची दुखापत जाता मानेची दुखापत जाता पांयाचे हाड मोडटा केन्ना केन्ना कायमचे अपंगत्व येता
आनी केन्ना केन्ना मेजर एक्सिडेंट जावन तो मरता सुद्दां आनी ह्या खातीर आमी हे जे रश ड्रायव्हिंग करता हेजेर खूब कडक एक्शन घेवपाक जाय. आमचे गोंयचे पुलीस बरें काम करता, तेंचेर वेळोवेळी तालांव दिता, पूण जर आमी आनीक स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली जाल्यार खंय तरी एक्सिडेंट कमी जातले आनी लोकांचो जीव वाचपाक शकता. सीएम रिप्लाय करतलो. थँक यू. ऑनरेबल अलेक्स रेजिनाल्ड. स्पीकर सर, एक्सिडेंट्स पड जाताय ते मेजर रिजन इज दॅट लायसन्स रोखडे मेळटा. आज पयशे आज गाडी घेता, आज लायसन्स काडटा, पर काडटा, बेलगांव वयता. हायवे ड्रायव्हिंग कांय नॉलेज ना, डायरेक्ट. So one of the main reason is this. Second, the procedure for licenses should be online and should be computer based. If you can't pass the test, तुमके पाशी pass जायना तुका license ना. Like how they have there abroad. Second, हे म्हणजे motorcycle घेन license drunken driving आक. Why Maharashtra police आक लोक भिता आणि गोंयचे पुलिसाक कित्याक लोक भिना? What is the reason? Why there should be political interference? Put one team across. कोण पड police wrong action घेतात ते काडून suspend कर. Noted. Chief Minister हांव हें कोत्ता मागोता. We want an assurance today that anybody, whoever in Goa is drinking and driving today, from tonight they will be caught. कोण जावन तो? हांव तेको चलयला म्हाका धरपाचो. Very good. कित्याक हांव जो तरी the buck stops at me and begins at with me. हे जे सायलेन्सर घेवन भोंवताय, स्पीडीन भोंवताय, ते सायलेन्सरांचे रेड मारपा जाय. पयर DGPन बरें काम केलां. I just forwarded him one video, he took action immediately. Very good. I am telling you that आमचे कुडतोरी constituency, I want an assurance from the minister that हे सगळे कोण लायसन्स घाताय तेका all license silencer घेवन भोंवताय तेगे सगळे लायसन्स सगळे सायलेन्सर काडून भितर उडोवन अटॅच करून आख्खे गोंयचे तेंचे रोड रोलर व्हरपाचो. नाजाल्यार हें जावपा ना बंद. सामबेर दीस एक्शन एंड द लास्ट पार्टीज जे कोण आतां भायर सांगताय ते समजता गोंया में कुछ चलता है, हे कुछ चलता है म्हणटे बंद जावपा जाय. कितको बंद जाताले? ओनर्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑन द पुलीस. If there is no political interference, police will act. And if the police doesn't act, put somebody to counter him. Yes. Put one team which will monitor. कोणागे complaint येयली, कोण टुरिस्टान कोणे सुद्दां complaint येयली, police तेंकडे एब्यूज उलयता, ओ police कोण तेजी action घेना, ओ police तेंका threaten कोत्ता, ओ police हें कोत्ता, जाल्यार everything will stop. His cases, what he has brought up will stop. All cases will stop. We will be like the Maharashtra police. Maharashtra police, चोय कोणा कापासताय जाल्यार चोय सरबीन भोंवपाक. Correct. कोणांगो कापासतायत ना, कित्याक कापासतायत ना? So this has to be सारखे. Let's listen to Shetty now. Speaker sir, मातशें म्हाका उलयली. उलय 3 मिनटां उलय तू. तुका नाल्यार तुका स्पीकर आतां मिनिस्टर करून जावपाना, तुका थिंगा दोश पडटलो. So तेका लागून हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर, that we have to see, this has to be taken seriously. I want a sarke assurance from the chief minister today. From tonight he will enforce it. Yes. Half the job will be done if this is done. Mr. Shetty, you can tell. हांव हें उलोवपा रावलां. स्पीकर सर, तुम्ही जर एक्सिडेंटाचो जर डेटा पळयशात 2024 अराउंड 2600 एक्सिडेंट जाल्ले. दॅट कम्स टू अराउंड 8 ते 9 एक्सिडेंट पर डे. आणि जो डेथ जाल्लो इज अराउंड 286 पीपल. म्हणजे दिसान दीस एक्सिडेंट वाडत असतात. आता एक्सिडेंट वाडपाक खूप कारणां असतात. एक म्हणटा ते ओव्हर स्पीडिंग, अंडर म्हणजे सोरो पिवन गाडी चलोवप, आणि केन्ना केन्ना ब्लॅक स्पॉट. सकाळी हांव एक क्वेश्चन हांव 2023 विचारलेलो आणि तेन्ना म्हाका PWDन आणि तो डिपार्टमेंटान ब्लॅक स्पॉट दिल्ले. अराउंड 43 ब्लॅक स्पॉट आसा गोंयांत. आता 2025 क्वेश्चन विचारलो तेच ब्लॅक स्पॉट आसा. दॅट मिन्स कितें, ब्लॅक स्पॉट इम्प्रूव्ह करूंक नाका. आणि आता आमच्या बिचोले एक बायपास केला, सदां एक्सिडेंट जाता. हांव कितले फावटी PCAक बी सांगला, तो केन्ना नोटिफाय करूंक ना ब्लॅक स्पॉट. मागीर 2-3 लेटर आपण आता कितें तरी करेक्शन केल्लें आसा. सो सगळ्यात पयलीं हे ब्लॅक स्पॉट बी इम्प्रूव्ह करपाक जाय. तसोच आसा पेपर, नाल्यार आन्सर दिताना तरी तशें मातशें इम्प्रूव्ह करून दिवपाक जाय. दुसरें म्हणटात ते हे जे गाडी चलोवन जे सोरो स्पेशली ते येल्लो हे ते टॅक्सीज चलयतात ते येल्लो प्लेट वाले, ते आनी खंय चलयता ते खबर ना. तांकां तुमी कांयच ना. आनी आतां जशें बाकीच्या कलिगांनी सांगलें ते हांव सांगना, रेजिनल्टान बरें सांगलें, स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय.
हांगा म्हणजे कोणाक भंयच ना कोणाचो कितेंय चलता एक फोन गेला सुट्टा असले गोष्टी करपाच्यो ना आणि पॉलिटिशियनांनी तू फोनूय करनाका. करपाक जायना तू करनाका फोन फिरायला लोक स्पीकर सर हांव सांगता सेकंडली न्ही मेन इशू सांगता ऍक्सिडेंट चड खंय जाता ह्या युथां कडेन जाता खुबशे भुरगे जे बिलो द म्हणजे लायसन नासतना गाडी चलयता जो आमचो रूल आसा त्या रुला प्रमाणे खरेच पेरंट्सांक पेनाल्टी जाय घातले पयर घातले जो एज असता ऍक्सिडेंट जावपाचो तो यंग एज असता बिटवीन 20 टू म्हणजे 18 टू 30 तो एज असता सो त्या भुरग्यांक स्पेशली हे बायकान बी चलयतात ते कालच एक सीएमान आमचे बरें सांगले इवन पिलन रायडर जो असता तांणी सुद्धा हेल्मेट घालप असता कित्याक ही इज एक्चुअली चड अफेक्टेड जाता सो म्हाका इतलें सांगता सिरियसनेस जा पुलीस हॅज टू बी स्ट्रिक्ट PWD also has to be equally accountable. They have to do their job. Everybody has to do their job. Regarding road accidents, my suggestion would be Very good. the same as Bob Anybody Alex else? has Extra- any said other extra suggestions? regarding drunken driving. Strict action has to be taken against accidents what happened due to drunken driving. आणि honorable CM सांगूंक सोदता की CCTV cameras at main junction in every village is a must. So a true 15 finance, 16 finance. MLA Development Fund, you tell CM to give. जे पंचायती ए इन्कम ग्रुपान येता बी इन्कम ग्रुपान तांकां तरी कंपल्सरली घालूंक लावचे हितून थेफ्ट पासून कितें आहा बगलरी पासून कितें आहा ते वेगाच्या वेगान दवरपाक मेळटले सो CCTV cameras at major junction in every village is a must should be made compulsory. Done. Vijay Sardesai, Honorable MLA. Speaker sir, while the intent of this resolution is well-meaning, intent does not alone save lives. What is required is implementation. Speaker sir, as everybody has said, there is need for stricter enforcement. However, one of the annexures placed by the government itself in a question reveals that Goa is critically under-equipped to do what this resolution proposes. For the entire state of Goa, there are only 21 functional speed guns. There are 62 working alcometers and just 3 interceptor vehicles. This means that for more than 500 kilometers of highways and over 70 high-risk accident zones, the state has fewer speed guns than a single metro city junction and fewer interceptors than one district in many states. आणि आम्ही कितें करूंक सोदतात वी आर ट्रायंग टू क्रिएट गोवा इज द टॉप टुरिस्ट डेस्टिनेशन दिस इज आवर पोजिशन अँड दिस इज युअर डबल इंजिन सरकार इतलें आसून तुमचे कडेन इतलेंच आहा स्पीकर सर आय हॅव गॉट दिस एज अ आन्सर गिवन बाय यू ऑल ओनली सो दिस बेसिकली इज अ ग्रॉस एडमिनिस्ट्रेटिव्ह नेग्लिजन्स सो if you go there is a table given and in this table you can come to know that there is a huge gap between what is reality and what is required. Speaker sir, Goa is administrative designed to issue challans but not to prevent deaths. This is what is seen. The state has more than double the number of e-challan machines required. So challan करपाची आमकां खूब आमी सोदतात पूण less than 20% of speed detection, alcohol testing or interception capacity. This proves that enforcement has been engineered for revenue, not for safety. Speaker sir, another observation is the House has to ask itself whether the government has made traffic enforcement, converted this into a revenue system rather than a public safety system. In over 97% of the accidents are caused by rash and negligent driving. Why has enforcement not visibly reduced the fatalities? Why are fatalities not coming down despite repeated government assurances? The government keeps announcing CCTV, speed cameras, breath analyzers, so many things. Where is the data published? Government often blames tourists or rent-a-cabs. Real offenders many a times are local licenses. What is the action taken? Why does Goa rely only on festival time policing rather than permanent highway patrols? Yes. If road safety is a priority, why do poorly lit roads, missing signages, potholes, unsafe junctions continue to exist unchecked?
Speaker sir, awareness campaigns. What is the outcome of the awareness campaigns? Why is there no publicly accessible dashboard showing accidents? So all this suggests that there is a policy failure and there is no political will. As a result, there are many lives lost before implementation. Therefore, it does not match the seriousness of government's own resolutions. A government that knows what is required, Yes, yes. but still leaves its police without speed guns, alcometers and interceptors cannot escape responsibility. In short, you tell me to when increase. citizens die on the road. Increase. In other words, I'm saying we as the house and you as the part of the government Yes. cannot escape responsibility. You all are responsible for the road deaths. The government is responsible. Because in spite of all this, you all are under-equipped. Raymond said, स्पीकर सर, ह्याच ऑगस्ट हावसात हांवें सर सांगलेलें गोंयांत दारू बंदी करा म्हणून. आनी हेजोच परिणाम आयज कितें जाता हे आमी फुड्यान पळयता. स्पीकर सर, जास्तीत जास्त जे एक्सिडंट जातात आतां ते ड्रिंक अँड ड्रायव्ह म्हणून ह्यो अश्यो केसीस येता आनीक फुडें फुडें वाडत वयतल्यो. हेच्या बरोबर ताका आनीक एड जाल्ले सर. you speak to the resolution, Mr. Sheth. You speak what the resolution suggests. तेजेर उलयता, तेजेर जाता सर स्पीकर सर, तेजेर जाता. Not excise department. त्याच्या बरोबर अल्कोहोलिझम It is आणि त्याच्या बरोबर excise department. It is ड्रग्सूय for- येयल्ले आसा स्पीकर सर. जे एक्सिडंट जाता त्याचा कॉज रूट कॉज हेच आसा स्पीकर सर. हांव तुका इन्सिडंट जाल्लो सांगता. 2 दिसा पयलीं एका एडवोकेटाक नाहक बेश्टो मारलो फक्त कित्याक ताका पळयला म्हणून. सायडीचो मनीस ताका फक्त दोळे पकडून पळयला म्हणून. हे कित्याक लागून जाता स्पीकर सर? तो जो जेणे मारलो पळय तो हे जाल्लो ड्रग्स घेतलेले तेणी. आमचे कडेन डिवायस ना स्पीकर सर. गोंयांत आमकां ड्रग्स घेतला आनी ड्रायव्हिंग करता चेक करपाक डिवायस आसा आमचे कडेन स्पीकर सर? रोगात चेक कर. आसा डिवायस? ना ना. हेजेर हेका स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी दोज हू आर फावंड ड्रंकन ड्रायव्हिंग करता ड्रग्स घेतलेला सस्पेंड करपाचें तेंचे लायसन्स आनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर. आता बाप खूब उलयलो पण एक ग्राउंड रियलिटी आमी पळोवया. आयज हांव उबो रावला आंतोन वाजाचें जे रेजोल्युशन आसा तेजेर उलोवपाक. आनी मेन जो आसा प्रश्न जेन्ना आमी एलिक्यून पळयलो इयर वायज रोड एक्सिडेंट केसीस आर शोन अंडर. हांव मुद्दम सांगता तुमकां 2021 376 जाल्यार 2022 459 आसा, 2023 423, 2024 419 आनी 2025 430. हे डिक्लायन जावना, ही वयर चडत आसा स्पीकर सर. आनी स्पीकर सर जो केसीस फॉर रोड एक्सिडेंट कितें जालें? केसीस फॉर रोड एक्सिडेंट आतां आमी एलिक्यून रिपोर्ट पळयलो 30/11/2023 ते 2025 हो आमी रिपोर्ट पळयलो. नाल्यार तितून आमकां असो हे मेळटा एलिक्यू रिप्लाय मेळटा रश एंड निग्लिजंट ड्रायव्हिंग हितून 98.54% म्हणटा ते आनी 472 केसीस फक्त हितून जाल्ले आसा. आतां हितून रश ड्रायव्हिंग कशें जाता? आयज कितें जाल्लें आसा जो रेंट अ कॅब म्हणटा आतां तितून हे जाता. आतां थोड्यो प्रायवेट गाडयो भाड्याक दिता तेजे कोण ट्रॅकिंग करिना. ऑलरेडी प्रायवेट गाडयो चालूच आसा ते कोण पळोवंक वचना. सो रश एंड निग्लिजन्स ड्रायव्हिंग जावं कोण सोरो पिता जावं आनी कितें करता जावं ड्रग्स घेता. आतां तेणें तशें सांगलें ड्रग्स घेतले नाल्यार तें डिटेक्शन करपाक लागून कांय डिवायस ना, तो ड्रग्साचें डिटेक्शनूच जायना. सो हें समज जालें आनी एवरी टायम कितें आसा हे रश एंड निग्लिजन्स ड्रायव्हिंग म्हणटा तेंचेरूच घालता. आतां हे पुलिसांनी कशें घालता तें म्हाका खबर ना पण हांव दुसरें सांगता पॉटहोल रोड्स हांगा तुमी कितें म्हणटा 0.21% म्हटल्यार पॉटहोल जाका लागून एकटोच मनीस हें जाला. एकटेच मनशाचो एक्सिडंट जाला आख्खे गोंयांत. पॉटहोल आयज गोंयभरांत सगळ्याक पॉटहोल जाल्ले आतां कितलेच कडेन जाता. एक टायम मुखेलमंत्र्यान म्हटलें पॉटहोल फूल हें जातलें बरें आसा बट आतां कितें आसा अजून पर्यंत ते फूल पॉटहोल फ्री जावंक ना सारकें. स्पीकर सर मागीर आनी एक पॉयंट जो आसा तो प्युअर क्वॉलिटी ऑफ रोड्स हितून 0.00% तुम्ही म्हणटा झिरो म्हटल्यार कोणाकूच पुअर क्वॉलिटी ऑफ रोड लागून एकूय एक्सिडेंट जावना. हांव आतां आमच्या मतदारसंघाचें सांगता. आमच्या मतदारसंघान स्पीकर सर ब्लॅक स्पॉट आसा आनी हे ब्लॅक स्पॉट नोटिफाय जाल्या. सो हे रिप्लाय दिता आसतना म्हाका दिसता डिपार्टमेंट खंयच्या आधाराचेर रिप्लाय दिता तांकां खबर. कित्याक जे असो दिता लोक पळयता ना गोंयकार पळयता तुमी कितेंय घालून बरयता. रियलिटी आतां तुमी PWD मिनिस्टर आसले तुमकां खबर आसा हॉट ब्लॅक स्पॉट आसा 21 ब्लॅक स्पॉट आयज डिपार्टमेंट सांगता 21 ब्लॅक स्पॉट ऑल ओव्हर गोवा आसा. तितूनचे 4 ब्लॅक स्पॉट आमच्याच मतदारसंघान आसा. खरें
सो हे जेन्ना तुम्ही रिप्लाय दिता तेन्ना चितून तर रिप्लाय दिया आणि ते पुलीस कोणान ते हे रिपोर्ट केल्लो आसा तो तरी पळया 0% म्हणटा आयज क्वालिटी ऑफ रोड आमच्यात तुम्ही पळया मेरशे वयर सरता तो क्वालिटी सारको ना शिरदळा सकयल देता ती क्वालिटी सारकी ना तुम्ही टर्न घेता थंय क्वालिटी सारकी ना प्रत्येक कडेन इश्यू आसा सो हो इश्यू तुम्ही चितूंक जाय न्हू तो अंडरस्टँड जावन करूंक जाय स्पीकर जर पासो एक मिनिटूच केलो 2 मिनटां दिल्ली स्पीकर जर एकूच मिनिट दी स्पीकर जर 500 वयर जे एक्सिडेंट जाल्ले आसा ते रायडर्साचे जो एक्सिडेंट जाल्ले आसा ते पेस्टल म्हणजे चलत वयताले जावं आनी कितें पॅसेंजर आसा जो रायडर आसा हेंचे जाल्ले आसा आतां हे सगळे स्पीकर सर आमी पळयता तरी पूण ते सांगता कितें क्वॉलिटी ऑफ रोडाक 0%. हे लोक पळयता आयकता की गोंयची जनता आयकता की बाबा 0% क्वॉलिटी ऑफ रोडाक लागून आतां आमच्या मतदारसंघाचे हांव सांगता स्पीकर सर ब्लॅक स्पॉट आयडेंटिफायड इन सानंद्रे आतां हांगा 2022, 23 आनी 24 ह्या 3 वर्सांचे हांव हें सांगता तितून गोवा वेल्या टू हांगासान बायपास रोड जो आसा थंय 64 एक्सिडेंट जाले आनी तितूनचे 4 जाण मेले. स्पीकर सर गोमेको कॉलनी शिरिदा फ्लायओव्हर ISPW बामोलीम हो एक ब्लॅक स्पॉट आसा थंय 36 एक्सिडेंट जाले 7 जाण मेले. नर्सिंग इन्स्टिट्यूट बामोलीम होली क्रॉस बामोलीम CBI ऑफिस हांगा 29 एक्सिडेंट जाले 7 जाण मेले. नर्सिंग नियर एथलेटिक स्टेडियम मिलिटरी बामोलीम GMC बामोलीम हांगा 39 एक्सिडेंट जाले 4 जाण मेले. टोटल स्पीकर सर हे धरले 3 वर्सांचे 168 ह्या ब्लॅक स्पॉटार एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी 22 जाणांचे मृत्यू जाल्ले आसा म्हणजे मेले आसा. आतां स्पीकर सर हांगा जे उत्तर हांगा दिल्लें आसा हे कशें म्हाका कांयच खबर ना म्हणजे खंयच्या आधाराचेर तुमी उतरां दिता की ब्लॅक स्पॉटाक लागून एक्सिडेंट ना म्हणटा ते म्हणटा कितें रश ड्रायव्हिंग तो टर्न आसा आतां बामोयेचो तो असो टर्न आसा तो कसो प्लॅनिंग केला तुमी पळयला तो एवरी डे ते एक्सिडेंट ट्रक सो पडटा आनी कितें पडटा खांबो उडयता आनी कितें जाता चालूच आसा. सो स्पीकर सर हांगा प्लॅनिंग जी आसा म्हणजे पुअर प्लॅनिंग हे मानून घेवपाची गरज आसा खंय चुकी जाल्या त्यो मान्य करपाक जाय आनी जे आतां सगळ्यांनी एक डिमांड घातलेलो आसा हांवूय एक म्हाजो सादो एक सेकंडा भितर सादो डिमांड घालता ते म्हणजे एवरेज स्पीड कॅमेरा हे एवरेज स्पीड कॅमेरा खूब कडेन आसा हे हांगा इंट्रोड्यूस करचे जे लोकेशनार जाय त्या लोकेशनाचो तो टर्न आसा त्या लोकेशनार घालचे शिरदा बामोलीम तो आनी लायटी आतां हेच्या पयलू तुमी आसतना आमी आमच्या स्ट्रेचार खूब कडेन लायटी घातल्यो आतां खूब कडेन आमच्या सानंद्रेन घातल्यो पण बाकीचे कडेन खूब कडेन अशे लायटी सारक्यो ताका लागून एक्सिडेंट जाता हे मातशे तकलेन घालचे बरोवन घालचे आनी सायनेज तुम्ही असताना आम्ही तो एक डिमांड घातलेलो आमचो की सायनेजीस आसच्यो म्हणून. आता सानंद्रे मतदारसंघाची इतली वर्सां जाली आतां 4 वर्सां जाली हांव आमदार आसा ते फूल एक आमी रिपोर्ट केल्लो तुमी म्हणून लागले की आख्खे वांगडा घेता म्हणून अजून पर्यंत ते सायन बोर्डूच येवंक ना. सीएम जालो आतां दिगंबर बाब जालो सगळे जाले केन्ना जातले घेवपाक जाय आनी तेकाच लागून एक्सिडेंट जाता. स्पीकर सर प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आमचे ऑनरेबल आतून वाज MLA हाडलेल्या तेजेर म्हाका उलोवपाचें रोड सेफ्टी एक इम्पॉर्टंट गोश्ट जावन आसा आनी आमचे रस्ते आख्ख्या गोंयान ब्रीज फ्लायओवर इतले बऱ्यांतले बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गोवोरमेंटान दिलेलो आहा आमच्या ऑनरेबल CMच्या अंडर आनी कितें जाता हे रस्ते बरे आसलेल्या कारणाक लागून गाडी एक पाट फास्ट चलयता आनी चडशे प्रॉब्लम जाता वाड्यांनी जे वाड्यांनी वॉर्ड आसता त्या वाड्याचेर कितें आसता घरां जावं दुर्गा लोकांची तेकोनूच आसता रोडाक आनी भुरगे इतले फास्ट वयता रस्ते बरे आसले ते पळोवपाक फोन इतले फास्ट वयता आनी केन्ना एक्सिडेंट जावंक शकता ते त्रासान पडूंक शकता आनी केन्ना रस्त्यार सुणे येयले जावं कोणी भुरगीं भायर सरूंक शकता कितेंय रोडार त्रास जावंक शकता तेका लागून गरज आहा थिंगासर स्पीड डिटेक्शन सिस्टम सुण्याची वॉर्ड सुण्याक म्हणना वॉर्ड फास्ट चलयता तेंकां कॅमेरा बसोवंक जाय कळ्ळें न्हू स्पीड डिटेक्शन करपाक आनी तिका ताळ लावन दिवंक जाय. स्पीकर सर तुका सगळे बिजी वता फकाडा कशी वता तूं मातशें आयक हे सिरियस येपा हे आख्ख्या गोंयान हे वाड्यांचेर आमकां इम्पॉर्टंट हे आमचे वाड्याचे लोक जे आमचे भुरगीं धाकटी भुरगीं आसता जाणटी क्रॉस करता तेन्ना हे चड इम्पॉर्टंट मोटरसायकली फास्ट वचप उपकारना ताका लागून स्पीड डिटेक्शन चालान दिवपाचे बोर्डाचेर हे सिस्टम घालूंकूच जावं आनी दुसरें कितें जाता एक पाट सायलन्सर काडटा आनी अशें फास्ट वयता आनी मातशें वाड्याचेर आवाज करून उडयता आनी जाणट्यांक आमचे त्रास जाता
तशेंच स्पीड ब्रेकर जेन्ना आमी घालता त्या टायमार वन विंडो सिस्टम करूंक जाय. कितें आसता स्पीड ब्रेकर घालपाक थोडे वाड्याचेर लोक एकठांय जाता, मात कितें जाता फॉर्मेलिटी करपाक एक पाट चड जाता म्हणून मागीर ते सोडून दिता. तेका लागून तशें जावप कारण ना. आनी चडशे यूथ जे आहा आमचे बिलो 20 युथांक व्हडले सीसी बायकी दिवंक उपकारना. जेन्ना तेका व्हडली सीसी बायक दिता तेन्ना ते फास्ट चलयता, तेजे यंग ब्लड आसता आनी फास्ट चलयता आनी केन्ना एक्सिडेंट जावंक शकता. व्हडले एक्सिडेंट जावंक उपकारना. आनीक हे रस्ते जे एक एक कडेन पळय जंक्शनाचेर पळय सिग्नलां घालूंक जाय. चडशे हायवे कितें आसता बसी एका ट्रॅकार वयता, धाकट्यो गाडी एका ट्रॅकार वयता, मोटरसायकल एका ट्रॅकार वयता. गोंयान कितें जाता एक पाट मोटरसायकली मदल्यान वयता आनी कशें वयता आनी हेका लागून एक्सिडेंट जावंक शकता. ओके ऑनरेबल सीएमान नोट केला ते आता. बरें नोट करपाचें आनी यस हे काम जावंक जाय. क्रूज बाब सांग. स्पीकर सर, प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन सर आंतोन वाजान घातला तेजे उलोवपाक हे वेरी सिरियस एलिगेशन. आतां आमच्या रुदोल्फांनी सांगलां हे सिरियसली घेवपाक जाय, फोगाण करनाका म्हणून. लोक मोत्ता कोण मोता रस्त्यार चलता तो म्हणना कसं आमी जाणाय रिजन कित्याक लोक एक्सिडेंट जाता कितें ते रॅश हे सगळें जाणा. इंजिनियर तू सजेशन सांगता ना हांव एक हायलायट करता आमचो एक रूट आहा तो आनी हो रूट आनी डेंजरस जातलो. हो रूट आमचो आसतलो ना वेल्ली सावन ONGC को वयता. फाटले फावटी हांवें हो हाडलो हिंगा असेंब्लीक आनी तेजे आजून पासून इम्प्रुवमेंट जालो ना. तिना ट्रॅफिक इतलें वाडलो एक सायड तो ट्युरिस्टाचे कनागिनी वयताय ते आनी आयज ONGC इतलें डेव्हलपमेंट जाल्लें आहा. सगळ्यो गाडयो वयताय तिना ह्या रोडान वयता म्हणजे वेल्ली कोंब्यापाट बाराडे. सजेशन सांग रे, गाडी वयता आमकांय खबर आहा. सजेशन आतां 27 to 30th एनर्जी वीक जावपाक आनी थिंगा लोक त्रास कोण काडटा आमचो वेर्ळेकार बाराडेचे कुंब्यापाट रांगाडी ह्यो लोक त्रास काडटात. डेली थिंगा एक्सिडेंट जाता. सजेशन सांग सजेशन. हे सजेशन हांवें पयलें गेले थिंगा स्पीड ब्रेकर घालपाक एक पुलीस दवरपाक जाय. आतां सद्या ह्यो विका नाजाल्यार थिंगा लोक हांव सांगता लोक थिंगा रस्त्यार वयता मार्ग सायड ट्रॅफिक विका थिंगा लोक रस्तो बंद करतलो. नोट केले सीएमान लोक रस्तो बंद कित्याक लोकल लोक साफर जाता. कोण गाडी घेवन वयताय ते साफर येदो व्हडलो प्रोग्राम करता बारीक ही प्रिकॉशन वेल इंटू बेतूल ब्रिजा कडेन. येस थँक्यू. बेंजी वेगस स्पिकर उबो रावला श्री आंतोन वाजागे जे रेजोल्युशन आहा प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन तेजे उलोवपाक आनी जी मरण जाताय एक्सिडेंटा लागून तेजे एक तुमकां नियाळ करपाक आनी आमगे जे बाणाल्यांत एक्सिडेंट जाले ते जागे हांव तुमकां सांगता आनी तुम आयकोन ते जागे जरी तरी हांव सांगत ती वस्त केली जाल्यार मुखावयल ह्या वर्साक आनी लोक कोण थिंग मोडपाना आनी पांयय मोडपानाय. स्पीड ब्रेकर जाय आमकां वार्का ग्लोरिया डॉक्टरा बरें थिंग कितलो लोक स्पीड ब्रेकर ना जावन पडला मेला आनी तुमी जरी तरी हे PWD आयकताय जाल्यार आनी घायल जाल्यार बिफोर इस्टर घायल जाल्यार आनी लोक मरपाना. ऑलरेडी ऑर्डर येयलो आहा सगळें येयलो आहा. थोडे बांदा सर्कल घायलो आहा थिंगाय लोक वयर मोण आड मुळे घालपाची गरज आहा. सायलेन्सर मोठे मोटरसायकली सायलेन्सर घेवन मोताय लोक भिता एक पाट भिवन एक्सिडेंट जाता. हे तुमकां कितें हेल्प करताय तेंय म्हाका खबर ना. EV व्हेकल फूड कार्ट्स हुंय येवन कोणूय दोताय आनी थिंगा कांय परमिशन आसनाय कांय आसनाय जुक्कोन एक्सिडेंट जाताय. ते तुमकां मातसो नियाळ करपाची गरज आहा. आख्या बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सींत वयर सकयल जे जाग्यार लायट ना ते रस्त्याकूय तुगे ती व्हायट स्ट्रिप्स मुळो मानाय. PWD डांबोर घालून वयताय ते व्हायट स्ट्रिप्स मारपाक गरज आहा बिकॉज दीज आर वन ऑफ द प्रोटेक्टीव मेजर्स टू कीप यू ऑन द रोड. ना तूं होणा पडपाक शकता आनी एक्सिडेंट जावपाक शकता. हे करपाक गरज आहा. मारिया हॉला कडेन PWD उदका पायपलायन होळी आनी डांबोर सारको घायल ना. थिंग डेली लोक पडटा. PWD वॉटर डिपार्टमेंटा सांगून आनी थकले हे एक्सिडेंट उणी करता जाल्यार तो सुमराचो दामोराक कोट हात घालाय ताकी थिंग लोक होणापण मना जावपाक. स्पिकर सगळ्यो गोश्ट तुमकां खबर आहा. 4 वर्स जाली लोक मरता तुमगे सरकारा अंदर कोण घेतला कितें नियाळ कराय. ह्या वर्सा सारके घालाय हे मिनिस्टर येयलो आनी म्हाका सांगता एक्सिडेंट हे बंद जाता. You cannot be, don't be, delete, How you can use these words? No, words, no, you cannot, please expand those words. कित्याक म्हणून जायना कित्याक म्हणून जायना कित्याक म्हणून जायना अरे लोक सारखे आतां फॅक्ट मरे मेला तुमगे डिपार्टमेंट होटा सारको ना आनी लोक पोटान वता. इट इज ऑन रिकॉर्ड. एक्सिडेंट
तेका गायलो कितें एक्सपांड करपाचें करपाक गरज ना एक्सपांड मेला रिकॉर्ड आहा पुलिशे कडेन आनी तुमकां लागून मेला डिपार्टमेंटा because of bad roads, one is the major reason for deaths. तू आते येला आता तू बोर कोतलो Speaker sir, आणि एक हांव क्लॅरिफाय करता बिकॉज रॉंग थिंग्स आर गोइंग ऑन रेकॉर्ड which I will not permit. ना आयक न्ही ताका तो आतां कितें म्हटलें की PWD हॉट मिक्स करता आनी पेंट मारना एक्चुअली हॉट मिक्सिंग वर्कां भितर पेंटिंग इज कंपल्सरी. इफ somebody has not done the painting, you inform me. I'll stop it. Yes, very good. Chalo. You are done. You are right and give him. Right. Good. Tajikadi. Honorable MLA Elton D'Costa. Honorable MLA Elton D'Costa. Bob Benzi, we have got a very PW good minister. Bor जातले. Because sir, I want to be very specific in one particular case. Honorable Chief Minister also please listen. Speaker sir, there is one company, Arjun Travels, which is operating in Verna Industrial State. हांव कित्याक सांगते आज सगळ्यां फुडें इश्यू जालो Honorable Chief Minister promised that outside vehicles won't be allowed for the energy week and we appreciate it. देव बरें करूं म्हणाय ताका. This particular company, Arjun Travels, which is operating in Verna, इतू तेगेले सारखे reckless ते आनी सार गाडी चलयताय. 15 days back, they hit my vehicle. मुगे गाडी एक्सिडेंट कोण ड्रायव्हर मुखार गेलो. ड्रायव्हर असो आडान गाडी आडवयले. वयल्यान तेगे मॅनेजर ड्रायव्हर तो जाते कर म्हणटा. वन टायम ह्या लोकांक गव्हर्मेंट ऑफिस हेच्या गाडयान तकले हाडले म्हणजे गव्हर्मेंट व्हेकल जाते कर काम वचून पुलिसांक कर म्हणटाले. दिस अर्जुन ट्रॅव्हल्स आमी पयलीं गुन्यांव आमगे गोंयचो सरकाराचो गोंया लायक न्यूनीज ट्रॅव्हल्स आहा पावलू आहा लक्ष जायत्यो कंपनी जाय. वी आर गिविंग दिस आमगेले अपर हँड टू दिस आउटसायडर्स. अर्जुन ट्रॅव्हल्स म्हणटा गोंयकार न्हू म्हाका दिसता. This company, I think I want a record of all these vehicles who are there. Recklessly चलयताय. मुगे गाडी मान गाडी एक्सिडेंट कोण वचून मुखार गेलो. I to personally म्हणजे ड्रायव्हर वचून गाडी हाडले. Just make a note of this particular company, Arjun Travels, which is operating. आणि गोंयकारांनी आहे गोंयकार आहे मरे कंपनी गोंयकारांक कितें भारिल्ले अर्जुन बितून कितें हाडटाय तुमी. गोंय कितले जाणांक बसाय ताका लागून त्रास जाता. लोक मोताय भायल्या लागून गोंयकारा लागून लोक म्हणा. Please, Arjun Travels, I am making a note of this. Honorable LOP, please be brief. Please be brief. Otherwise, I'll have to take rule book and explain to you. Speaker sir. They are 2 minutes, so you 5 minutes. Speaker sir, I'll be very specific, not brief, specific. Specific. So when I was reading this private member's resolution, everyone in the house, Speaker sir, agree kota and everyone is against, no one supports road rage and rash driving. No one here supports. Because no one disagrees that this is an issue with regards to public safety and it is important. But the issue today here, Speaker sir, is not about the intention. It is about competence and responsibility. Whether this subject today should be a resolution, road rage, rash driving, drunken driving, dangerous driving. Anta eka already offences high under the law. IPC, Motor Vehicles Act, Police Act. Police have the powers to register FIR, offender arrest korpak, vehicle seize korpak, license suspend korpak. So what exactly are we resolving? Exactly what are we resolving? Powers are already there. Speaker sir, are we saying that the law does not exist? Or are we saying that the police are not enforcing it? So, is this private member's resolution brought by Bab Anton Vaz is an admission of failure? It is not a solution. Speaker sir, aaj zoritor maga dista, if this private member's resolution basically says ki your enforcement of the government is weak, deterrence is absent. Sogle pad sangtay. Kon binam. Deterrence is weak. Policing ineffective asa. And that reflects directly on the Chief Minister. Ada amka sogle khabar asa ki law and order cannot be optional. Although in Goa there is no law and order, there is land and order, but that's a different subject. Law and order today is not optional. If we
कंटिन्युअस इट इज नॉट समथिंग की आम्ही प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन घेतले. लॉ अँड ऑर्डर इज एन एक्झिक्युटिव्ह फंक्शन. इट इज द ड्युटी ऑफ द गव्हर्नमेंट आणि इट इज अ डेली रिस्पॉन्सिबिलिटी. इट इज अ रुटीन रिस्पॉन्सिबिलिटी. आणि मुख्यमंत्रीन जेन्ना आज इतले जावन उलयले, इतले ऍक्सिडंट वाडटा. टुडे people are dying like mosquitoes in the state of Goa. And I call this is much more than the sporadic attack in Kashmir by the terrorists. Goa's roads today are on terror. Anik मुख्यमंत्रीन एक सिंदूर type operation सुरुवात करपाक जाय. Because a lot of people's lives are lost. The figures are 18 to 35, 40% of people died due to road accidents. Whether it is road engineering, whether it is potholes, whether it is poor signage, म्हाका दिसता खूब गरज आसा because innocent families are getting destroyed. हे कोणाक केन्ना जातले स्पीकर सर सांगोक जायना. Tomorrow another part, Speaker sir, if this government starts getting a private members resolution, ki arrest the thieves, act against murder, enforce the law. We'll speak about this first. Then No, we'll see if after we it comes. get this type of resolutions in this house, When we get, we'll speak. no, Now no, we'll speak about this. tomorrow you will take, will we say that take action against thieves? This is a duty of the government. Speaker sir, either the system is working or the system is not working. This is legislature. Looks like it is a house of, looks like as if it's a complaint box, and we are not legislature. If the system is working, this private members resolution is redundant. If the system is not working, this private members resolution is an indictment of the governance. There is no third option. Agar दिसता मुख्यमंत्रीन तुका खबर आसा, and your time, the first time you were PWD minister, about potholes or black spots, you had written to the center, you had written to Bab Movin Budino. At that time you had given me an assurance, because maybe you will come back soon. Whether they are going to keep you based on your performance, I don't know, Speaker. I'll come to you, don't worry. But we want to finish the resolution. आज खूब गरज आसा आणि लोकांक भिवपाची गरज आसा. मुख्यमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय की जी रेट आणि ज्या पद्धतीन लोक आज मरता, today, as I said, Goan roads are on terror. This needs to stop. And what is the solution? We had initiated and told you on the highways development. Today, if you see on a straight road as well, PWD minister inga, straight roadacher pasun maximum accidents jata. Or even on the state roads. Although there is no toilets on the highways and whatever, maybe you are proposing it through your new thing, whatever needs to be done. To that, there is no toilet within the highways today. So this is a very serious thing. I request the Honorable Chief Minister ki answer kyun Speaker sir, I request the Honorable Chief Minister ki this is a serious issue. People's lives are lost. The data shows that the data number of accidents are increasing, and what is the plan of the government to make sure that this stops? Honorable CM may reply. Speaker sir, हे रेझोल्युशन जे प्रायव्हेट रेझोल्युशन बाब अँटोनियो वाज हांच्यांनी हावजात हाडला आणि ह्या अँटोनियो वाजाच्या रेझोल्युशनाचेर म्हणजे हावजातले सगळे मेंबर्स उलयल्या आणि सगळे मेंबर्स उलयले आसतना तेंच्यांनी रॅश ड्रायव्हिंग हो सगळ्या जाणांनी एक दुसरो रोड कंडिशन पॉटहोल्स आनी येते ड्रंकन ड्रायव्ह अशी एक 4-5 तांच्यांनी एका रिजन्सूय तेंच्यांनी सजेस्ट केला, तांच्यांनी सोल्युशनूय सजेस्ट केला. बट स्पीकर सर म्हणजे हितूर 3 डिपार्टमेंटां डायरेक्टली इन्वॉल्व आसा. वन इज द ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, सेकंड इज द ट्राफिक पुलीस डिपार्टमेंट, एंड थर्ड इज द PWD रोड्स डिपार्टमेंट. आणि ही तिनूय डिपार्टमेंटां आमी फाटल्या म्हणजे 2 वर्सां पयलीं स्पीकर सर तुमी स्वता PWD मिनिस्टर आसतना आमी एक पब्लीक लोकांचो आयकुनूय घेतलेलें आनी ताज्या उपरांत ताजेर एक पॉलिसी डिसायड केल्ली आनी कशा पद्दतीन कोणी काम करपाचें हें ठरयल्लें. म्हणजे दॅट आवर हितूंतल्यान आमच्या चलनांतल्यान येवपी फंड सुद्दां
आमी कशा पद्दतीन म्हणजे रोड्सान कितलो वापरपाचो, इवन दो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान कितलो वापरपाचो आनी हांच्यानी आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान इवन दो तो फंड्स आनी ताच्या खातीर लागपी सगळे बॉडी कॅमेरा आसतले, आमचे ब्लॅक स्पॉट काडपा खातीर आसतले आनी इवन दो तेंच्यांनी रिफॉर्म्स जे कितें करपाचे ते रिफॉर्म्स हे करपा खातीर ऑलरेडी सुरवात केला. स्पीकर सर, हांव सहज डेटा पळयतालो कारण फाटल्या 2024 आनी 2025 2024 फॅटल एक्सिडेंट 271 आशिल्ले आनी 2025 ते 257 जाले. इट इज ऑलमोस्ट -14 आसा, म्हणजे इट इज पर्सेंटेज वाज -5% कमी जाल्लो. Deaths, you're talking डेथ about death. डेथ आय एम टॉकिंग अबाउट डेथ. ओके स्पीकर सर, हातूंतले तसो टोटल एक्सिडंट्स हे 2682 जाल्ले 2024 आनी 2025 ते 2370 जाल्या. म्हणजे ऑलमोस्ट 300 सुमार एक्सिडंट जे आसा पण हे कमी जाला 11%. ओके आनी अश्यो हांव तितूंतल्यान बाकी पर्सेंटेजीन वचना. हांवें इतक्याच खातीर कित्याक सांगलें तर गव्हर्मेंटाचो कंटिन्युअस म्हणजे ट्राफीक PWD आनी पुलीस डिपार्टमेंट हे कंटिन्युअसली हे काम करीत आसा आनी हेका लागून आमचे डिस्ट्रिक्ट पुलीस आनी ट्राफीक सेल्स हे जे वायोलेशन्स करता किंवा एक्सिडेंटल फ्लो झोन किंवा हाय ट्राफीक एरिया हाजेर विजिलन्सूय दवरता आनी टायम टू टायम ताजेर अवेरनेस करपाचें काम हे सातत्यात करता. अवेरनेस प्रोग्राम स्पीकर सर आमी स्पेशली स्कूल कॉलेजीस हांगासर करता आनी त्या खातीर आमी पेरंट्सांकूय सांगता शक्यतो म्हणजे 18 वर्साच्या सकयल्या भुरग्याक तर जाका लायसन्स ना ताका कोणी गाडी दिवचीच न्ही आनी ताकाच लागून म्हणजे इट इज एन पेनल्टी तेंची जी आसा ती पेरंट्साकूय बी इट इज एन पिनलायज करता आनी म्हणून सहसा भुरगे 18 वर्साच्या सकयले आसत किंवा 20 वर्साच्या सकयले आसत रॅश ड्रायव्हिंग करप हे कारण ताका स्पिडी प्रमाणे जर गाडी पळयता आसत आनी बरेचशे फावटी सेल्फ एक्सिडंट आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात दिसून येता. सेल्फ एक्सिडंट कित्याक खंयच्या तरी वेली झाडार मारली, खांब्यार मारली, हाजेर मारली आनी हे कोण मारता तर हे यंग भुरगे जे आसा पळय हे यंग भुरगे मारता. थोडे ड्रंकन आनी कितें म्हणटाले बट कांयच करिनासतना सुद्दां यंग भुरग्याक जर स्पिडीन मेळ्ळी ताका कळत ना केन्ना तेजी 120 स्पीड जाता पळय न्ही ताच्या लक्षांत सुद्दां येना आनी त्या स्पिडीच्या प्रमाणे वता. म्हणून इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गव्हर्मेंट अँड इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पेरंट्स ऑल्सो. म्हजें तर सरळ म्हणणें आसा की अशा पद्दतीन गाडी तेंच्यांनी दिवपाची काय ना हे तेंच्यांनी गाडी दिवंक जायना. म्हजें सरळ म्हणणें आसा तेंच्यांनी रेस्ट्रिक्ट करचें हे हांव हेजेर प्रत्येक फावटी सांगतलो. स्पीकर सर, आमी प्रत्येक कडेन म्हणजे स्पीड वायोलेशन डिटेक्शन कॅमेराज हे आमच्या पणजे सिटीत आमी इन्स्टॉल केल्या. आमच्या वेगवेगळ्या सिग्नल्साचेर आमी इन्स्टॉल केल्या आनी ताका लागून तेंचे चलन जनरेट जावनूय बी ते लोकां कडेन वचूंक सुरू जावपाक लागला. ते म्हाका दिसता बाकीचे कडेन बी इम्प्लिमेंट करतले बट फक्त चलन गेले म्हणून ते कमी करतले अशें ना. बट सिटीत म्हणजे गोंयांत जावपी एक्सिडंट हे बरेचशे फावटी टुरिस्ट आपल्यो ज्यो व्हेकल घेवन येता किंवा रेंट कार ज्यो चलयतात, रेंट बायक ज्यो चलयता हांच्याय खातीर जाता. आमी पळयता तांकां दिसता गोंय म्हणजे अशें येयलो गाडी आनी आमी बरेचशे फावटी रेंट कार चलोवपी तेच्या कडेन गाडी चलोवंक कळटा काय ना तो सायडीक बसता आनी बायलेक गाडी चलोवंक दिता, चलय तूं म्हणटा. ताका अशें दिसता की गाडी गोंयांत अशीच चलोवपाची म्हणून. बरेचशे फावटी म्हणजे कालचो एक्सिडंट जो रिफर केलो पळय न्ही तांच्या बॉटली गाडयेन आसा. म्हणजे ज्या पद्दती त्या गाडयेची स्पीड आनी ती एअरबॅग ओपन जाल्ली पळय न्ही हे जर पळयत म्हणजे आमी म्हणटले की आमी हे सगळे चलन बिलन घालून रुल्स भायलो कंट्री येता आनी अशा पद्दतीचो एक्सिडंट करता म्हणून बीग अ टुरिस्टीक स्टेट असल्या कारणान आतां हेका लागून आमचे पुलीस स्ट्रिक्टली ताच्या खातीर आपले म्हणजे बॉडी कॅमेराज लावन ताका चलन आडोवपाचें काम हे करतात. बट बरेचशे फावटी स्पीकर सर तुमी सांगले त्या प्रमाणे आमदारच मागीर म्हणटा परत कोण तरी विधानसभेवर टिका करता. तुमचे प्रत्येक कडेन आमचे ट्राफीक पुलीस दितात. होम डिपार्टमेंटाच्या वेळार म्हणटा तुमी प्रत्येक कडेन तुमचे ट्राफीक पुलीस उबे आसा आनी ते प्रत्येक कडेन आडयता. ते टुरिजमा खातीर ना. आमचो मायकल ना न्हू जाल्यार तेजो चड हे जर आसता. कोणूच पयशे घेयना. हांव तुका परत एकदां सांगता आत्तां हांगासर गाडी आडोवपाचें त्या खातीर काम आमी बरेचशे फावटी नाहक आरोप करूं नाकात कारण बॉडी कॅमेरा आनी प्रत्येक कडेन जे CCTV लायिल्ले आसा पळय न्ही तेजे मॉनिटर करता. एखादी दुसरी खंयची केस आसत म्हणून पुलीस डिपार्टमेंटाक जे आसा ते बदनाम करपाचें काम करूं नाकात. म्हाजें सरळ म्हणणें आहा हितून. स्पीकर सर, आमचे गोवा पुलीस तेच्या खातीर रॅश ड्रायव्हिंग आनी रोड रेज हे कमी करपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात काम करता. आमी पेट्रोलिंग खूब मोठ्या प्रमाणात करता. ट्राफीक रुल्स आमी स्ट्रिक्टली फॉलो करपाक लायता. ट्राफीक रुल्स आनी स्पेशल ड्रायव्स हाजेर आमी कंडक्ट करता. आमच्यो कन्सर्न म्हणजे सिविक्स बॉडीज आनी हांच्या बरोबर टायम टू टायम आमी कन्सल्टेशन्स करीत आसता. स्पीकर सर, हाज्या खातीर आमी म्हणटात जेंचे एक फावटी एक्सिडंट जाले किंवा ड्रंक अँड ड्रायव्ह हांची लायसन्स आमी सस्पेंड करताच. डेफिनेटली 3 म्हयन्या खातीर तेंची लायसन्स सस्पेंड जाता. म्हणून जर खबर ना जाल्यार सांगता लायसन्स सस्पेंड जाल्या उपरांत अंडर द प्रोजेक्ट ट्रस्ट
तांकां 3 म्हयन्या उपरांत परत तेजी ट्रेनिंग घेवची पडटा आनी परतूच लायसन्स जे आसा पळय न्ही ताका रिवोक जाता. रोड सेफ्टी एड्युकेशन ड्युरींग द लायसन्स ताका रोड सेफ्टी एड्युकेशन CIM दिता आनी आमी वेगवेगळ्या ह्या पद्दतीचें काम हे सदोदीत करीत आसा. म्हणून हांवें म्हणटा की सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायनीच्या प्रमाणे आमी रोड सेफ्टी गोंयांत फॉलो करीत आसा. सातत्यान हें सगळें करता आसतना सुद्दां म्हणजे आमी केसीस ज्यो बूक करता हाच्या खातीर वेगवेगळ्यो केसीस प्रत्येक फावटी म्हणजे टायम टू टायम हाजो नंबरूय बी तसो खूब मोठ्या प्रमाणात हाजो नंबर वाडला. बट एक गजाल हांव लक्षांत हाडून दिता, तुमी सांगलेले मुद्दे हे वेगवेगळे स्पेसिफीक आमच्या डिपार्टमेंटानूय नोट केल्या, हांवेनूय बी नोट केल्या. आमी ऑल दो तुजो आल्कोमिटर आसतलो, स्पीड डिटेक्शन्स आसतले, हे सगळ्यो पब्लीक सेफ्टी खातीरूच आमी काम करता. आमकां हांगासल्यान रेव्हेन्यू जनरेशना खातीर आमचे हेजेर रोड्स हेजेर काम करिना. इट इज ओन्ली फॉर द सेफ्टी पर्पज. चलन जनरेंतल्यान जे पयशे जाता तितके रोड सेफ्टी आनी फॉर द पब्लीक सेफ्टी हाज्या खातीर 100% हे सगळे यूज केले वता. ब्लॅक स्पॉट टायम टू टायम काडटा. खंयचे जर चुकून तेंच्यांनी परत आन्सर सेम दिला आसतलें केन्ना देर इज अ लॅक ऑफ एकदां कॉर्डिनेशन आसल्या कारणान एकदां उरता. बट टायम टू टायम आमचे डिपार्टमेंट जे आहा ते तांकां कळयता आनी तेज्या उपरांत तो काडटा. खुबशे फावटी स्पीकर सर आमी नॅशनल हायवे बांदता आसतना तुमकांय खबर आहा पेडण्याचो आमी नॅशनल हायवे बांदतालो आमी फ्लायओवर बांदया म्हटलो. थंयसलो आमदार आनी ते येवन उबे रावले, ना म्हणले आमकां नाकाच पडपाक लागले फ्लायओवर. ओके, आनी आतां आमकां परत फ्लायओवर बांदता म्हणजे डबल एक्सपेन्सीस. म्हणजे तुमी लक्षांत घेयात तेज्या उपरांत थंयसर जवळपास 10 काय 12 एक्सिडंट जाले, 5 काय 6 लोक गेले. म्हणजे आडयलो कोणी ते. इट इज ट्रू. अरे ते अशें आंदोलन करतात की पब्लीक आंदोलन आमी रस्तोच करून दिवचा म्हणल्यार पेडण्यातलो आहा. फाटली फावटी थंयसर 8-10 लोकांचो बेश्टो म्हणजे ज्या 2 खांब्या कडल्यान रस्तो क्रॉस करपाक जाय थंय फ्लायओवर तेन्ना करूंक दिवंक ना आनी आतां परत फ्लायओवर करता. डबल एक्सपेन्सीस. आतां कोण आनीक सांगूंक कितें फाटले फावटीचो. ओके, जेन्ना जाता की दुकानाक गिरायक जावचें ना आनी कितें हें म्हणून त्या खातीर म्हाका दिसता की जे डिसायड करता बाबा पॉलिसीच्या अंतर्गत इंजिनियर आनी डिझायन करतात पळय न्ही अशा नॅशनल फ्लायओवर्स किंवा स्टेटीचे फ्लायओवर तरी आडेत वचूं नाकात. बरेचशे फावटी डिझायनींग हे काम हे आमचे स्पेसिफीक इंजिनियर करतात. सगळो विचार करून म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट, ट्राफीक डिपार्टमेंट, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी इंजिनियर हे डिझायन करून ते करता. आनी म्हणून एकदां अशा पद्दतीचो प्रॉब्लेम जाल्ल्या कारणान म्हणजे पेडण्या 2 खांब्या कडेन जो प्रॉब्लेम इट इज बिकॉज ऑफ डॅट. म्हणजे तो स्पश्ट म्हणणें आसा आनी नाहक थंयसर कितल्याशाच लोकांचो बळी गेल्लो आसा. त्या खातीर दुसरी गजाल आमी म्हणजे होय आसा की बरे रस्ते केले की रुरल बाबा सांगले ते बरोबर. रस्तो बरो दिसलो काय कितली स्पीड ओडटा तीच कळना ताका. मागीर परत क्रॉसिंगा खातीर भुरगीं कोण येतात, कुत्रो येतात, एक्सिडंट जावन वता. त्या खातीर म्हणजे स्पीड लिमीट हो खंय तरी बाबा रोड जे स्पीड लिमीट गांवांतले रस्ते हेजेर आसप ही गरजेची आसा. बाकीचे जे तुमी सांगलेले सगळे मुद्दे हांवें लक्षांत घेतल्या. टायम एंड अगेन आमी म्हणटा तशें हाजेर वर्किंग करपाक सुरू करता. मायकल तूं नासलो बदल प्रत्येक जाग्यार ट्राफीक पुलीस आसा मागीर म्हणूं नाका. त्या खातीर ट्राफीक पुलीस आसा फॉर कंट्रोलिंग देम. ना जाल्यार अननेसेसरी म्हणजे भायले ट्युरिस्ट येवन एकदां आमचो रस्तो हांवें पयर पणजेच्या एक्सिडेंटाचो हे केलो. शेवटी तो भायर सुट्टा, बेल मेळटा ताका. मरण तेजें जालें. तो हेजेर फुटपाथाचेर उबो आशिल्लो, फाटल्यान गाडी घेतली ताचेर मारली, ताका उडयलो. मनीस मेलो तो पणजेन. तो सगळ्याक व्हायरल जाल्लो व्हिडिओ पळय. मनीस हांव तेजो फॉलोअप करतालो GMC तेजे ट्रिटमेंट हे करचे. 3ऱ्या दिसा गेलो मनीस आनी तो सुटलो कारण बेलूय ताका मेळून वयता. रॅश ड्रायव्हिंगाचे अशे जे पेडेस्ट्रियन जे आसा पळय न्ही हे बळी पडटा. तेच्या खातीर म्हजें सगळ्यांक म्हणणें आहा की गोंयकारांनी बी रॅश ड्रायव्हिंग करचें न्ही आनी गोंयांत जे ट्युरिस्ट येता ताच्या खातीर रूल फॉलो करपाक आमचें डिपार्टमेंट आसा. सगळ्या जाणांनी कॉपरेट करचें. म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटी, पंचायती आनी बाकीचे हांच्यांनी बी सहकार्य करपाची गरज आसा. टायम टू टायम अशे ब्लॅक स्पॉट्स आसत जाल्यार आमचो हेजो ॲपूय आसा. त्या ॲप नंबराचेरूय तुमी सगळे फोटोग्राफ्स बीन धाडून दिवचे आनी हाजेर रोड सेफ्टीचेर NGO काम करतात. बरेच NGO आसात जे रोड सेफ्टी खातीर काम करतात. तांची सजेशन्स आसा आमकां टायम टू टायम. ही सगळी सजेशन्स आमी कन्सिडर करता आनी एंटोनियो बाबात हांच्यांनी आपले प्रायवेट रेजोल्युशन जे आहा ते फाटी घेवचे. स्पीकर सर. हय स्पीकर सर म्हजें एक सजेशन टिंटेड ग्लासीस खूब वाडले. टिंटेड ग्लास घेवन गाडी चलयता ते मातशे स्ट्रॉंगली सांगून एसपीक सगळे टिंटेड ग्लास कोणाचे जावं काडपाक जाय तांकां सगळे काडून उडय. आमदारांच्योय गाडी आहा त्यो उडय पयलीं. कोणाच्यो आमदारांच्योय गाडी आहा त्यो उडय. सेक्रेटरी येता ते काडपाक जाय एसपीक. ना आतां करतलो CM. हांवें सांगलें स्पिकरान सांगलो पण करतलो तो. चलो ऑनरेबल मेंबर इट्स अ प्लेजर टू विथड्रॉ रेजोल्युशन. धाड
Honorable members, please sit. Honorable किती member वेळ number दिला नाही Antonio was. It's a pleasure to withdraw resolution. Withdraw करता resolution. आडपार आहे रे The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say ayes. Aye. The ayes have it. The ayes have it. The resolution has been withdrawn. Private resolution. Honorable MLA Srimati Dilale Lobo may move the resolution. Sir, Speaker, sir, I rise to move this private member's resolution urging the government to take effective measures to significantly enhance domestic and international air connectivity to and from the state of Goa through both Daboli Airport and Manohar International Airport, Mopa. Sir, Goa's economy is deeply intertwined with tourism, trade and services, and air connectivity today is not merely a matter of convenience, but a strategic economic necessity. A large proportion of tourists, especially international and long-haul domestic travelers, access Goa by air, and the ease, frequency, and diversity of air connections directly influence tourism inflows and overall economic activity. Sir, Goa is uniquely placed in having two operational airports. Very few tourism-driven states enjoy such an advantage. Both Daboli Airport and Manohar International Airport, Mopa, are today contributing almost equally to passenger traffic and flight operations. This dual airport ecosystem offers immense scope for expansion, diversification of routes, and better distribution of passenger load, provided a coordinated and well-planned approach is adopted. Being a tourism state of international repute, the scope for additional flights to and from Goa is far greater than what currently exists. Tourists who travel by air are generally higher spending visitors, contributing more significantly to the local economy, hospitality sector, transport services, and employment generation. Therefore, a focused strategy to increase air connectivity is not merely about numbers, but about improving the quality and sustainability of tourism. Sir, the Indian aviation sector is at a crucial growth phase. Major airlines such as Air India and Indigo have placed massive orders for new aircrafts, indicating a substantial increase in fleet size over the coming years. These new aircrafts will need viable and attractive routes. Goa, with its strong tourism demand, should proactively position itself as a preferred destination for deployment of these additional aircrafts. This requires structured engagement and continuous dialogue between the state government and airline operators. Further, we are aware that 4 new airlines are in the pipeline to commence operations in India. This presents a timely opportunity for the government to engage with these upcoming carriers at an early stage, encouraging them to include India in their route networks and to connect the state with newer domestic cities across different regions of the country. Such connectivity will help Goa tap into emerging tourist markets and reduce over-dependence on a limited set of source regions. Sir, on the international front, there is a pressing need to strengthen direct connectivity with Southeast Asia, which is rapidly growing tourism and business region, as well as to expand options to Europe and Middle East, which have traditionally been strong source markets for Goa. Direct flights not only enhance tourist inflows, but also improve Goa's attractiveness for trade, events, conferences, and investment. This resolution therefore urges the government to work in close coordination with airlines, airport operators, the Airport Authority of India, and the Union Government to address operational, infrastructural, and regulatory requirements, and to explore suitable incentives and facilitation mechanism within existing policy frameworks. Balanced utilization of both airports through strategic route planning and scheduling will maximize
passenger convenience while ensuring optimal economic benefits. Sir, strengthening domestic and international air connectivity through both Daboli and Mopa is essential to expanding Goa's tourism reach, attracting higher value tourists, creating employment and ensuring inclusive and sustainable economic growth. With these words, sir, I commend this resolution to the House and urge the government to give it serious and proactive consideration in the larger interest of the state of Goa. Thank you, sir. Anybody desiring to speak, please press the button. Otherwise, I'm not going to allow to press afterwards. Anybody wants to speak, please press button now. Otherwise, I'm going to lock the system. But I can divide the time of 10-15 minutes amongst you. LOP, Honorable LOP. Legislative Secretary, please lock. Okay, sir. Legislative Secretary. At the outside, please lock. let me be very No more clear pressing. that everyone in this house wants better air connectivity to Goa. No one disputes that, Speaker, sir. But the question is about not only about the intention, the question is about honesty, seriousness, and jurisdiction. Speaker, sir, this private member's resolution may sound grand and it was debated in this house, but in reality, Speaker, sir, whether this house has any power to decide on airline connectivity or issue right from the first day, ya housan chalta. So whether we have the right to decide or this house has the right to decide airline connectivities. Because it is a fact that Ministry of Civil Aviation and DGCA has repeatedly said that airlines are free to choose their routes and airports. Airlines are free to choose. Because decisions they are purely commercial and operational viability. It is proved from the letter written by the Civil Aviation Minister to the Government of India, where he clearly states that the central government also cannot tell a particular airline to come and operate in Goa. Correct. Speaker, sir, Jenna, the state assembly, nor this assembly can direct from which part to which part an airline flies. After deregulation in 1994, aviation sector padha is a market driven sector. And route dispersal guidelines asta. It only encourages a regional balance. But you cannot force an airline. So reality is, because my simple question, if airlines decide their routes on their own, what exactly is this house resolving? Let the Chief Minister say. Because Chief Minister, it is very interesting what assurance he gives the honorable member. The government does not have authority. He'll give, you tell more. Because who are we going to instruct? Director General Civil Aviation or the market? Because this resolution creates an illusion of action. म्हणजे सारखे action जावपा हाय आता साल्वार करपा हाय उमके airline येतले कांयच जावचे ना पावरूच ना ये right from day one हांव म्हणटा. Because this PMR is not policy. It seems to be a propaganda. Whether it is an election propaganda now, especially towards South Goa, is a big question mark. Connectivity is being discussed on one side, when on the other side we look at Dabolim is being choked. On one hand, because government enhances connectivity munta, and systematically Dabolim is systematically weakened. NH 566 जो construction केलो within the obstacle limited surface and funnel zone of Dabolim Airport. आणि जेन्ना एक PIL file केले in 2025 of July, Bombay High Court has flagged this serious aviation safety concerns. म्हणजे construction झाले, pillar झाले, demolition झाले. So my simple question, why was this done recklessly? Was it incompetence or was it intentional? दक्षिण गोंयच्या लोकांक तरी भय आसता. Is this part to plan to make Dabolim unsafe and then say it is unviable?
This is not governance, Speaker sir. Doon airport to survive in a span of 60 kilometers. International Civil Aviation Organization has said feasibility is very difficult. Aaj, Speaker sir, there is no uniform user charge policy. There is no rationalism when it comes to lending, parking or passenger fees. There is no transparency on how airlines will prefer or are being shaped. So airlines definitely will naturally go where the costs are lower, where the operation is easier. If the government is serious, then the real issue is not connectivity. The real issue is cost distortion and policy bias. हे जेन्ना आमी उलयता स्पीकर सर, हे रेझोल्युशनान जोरी तोरी तुमी सांगलोलें, we should demand reduction and rationalization of user charge at Dabolim Airport and MOPA, uniform fee structure so that airlines are not pushed artificially, protection of Dabolim's operational integrity, एक transparency in negotiations with airport operators. This definitely would have direct benefits because on the passengers, on the airlines. So म्हाका दिसता जेन्ना I'll conclude, this private member's resolution does not enhance connectivity. It is just to pretend to act where the state today has no control, but remain silent today because where the government has failed. Connectivity cannot be achieved by resolution. It requires policy honesty. It requires safety compliance and cost fairness. Otherwise, it is another trick of this government. So, whether the member, while withdrawing this, I would like to hear what assurance the Honorable Chief Minister gives. Because he has to speak on facts. This was something for the last 3 years, and I stand by the fact that Mukmukar, both these airports, feasibility जावची ना. Honorable Member Viresh Varkar, 3 minutes, 3 minutes. सर जसे एलोपीन सांगलें की पावर ह्या सरकाराकडे ना की फ्लायटीन खंयचे चॉयस करपाचे, पण पावर ना. पण हांगा टुरिझम प्रोस्पेक्टिवान आमी उलयले कित्याक जेन्ना आमी एअरपोर्ट पळयता लोक टुरिस्ट म्हणून येता, थोडे डोमेस्टीक आमचे जे कोण लोकल भायर आसा, UK आसा, US आसा आनी खंय आसा ते येता. आणि ते जेन्ना आमी पळयता स्पीकर सर, तेन्ना आमी पयलू पळोवपाक जाय टुरिझम सेक्टर जो आमचो मेन सेक्टर आसा. आतां तो समज आमी हे करतले जाल्यार टुरिझम डिपार्टमेंटान हे एनलायटमेंट करपाक जाय आसलें की बाबा हेका लागून आमी कितें करता. आतां तो हो जो प्रश्न आसा की खंयच्यान फ्लायट येतली, कितें फ्लायट येतली, हो फ्लायट म्हाका दिसता सरकार हे करपाक शकना आणि ते लिबरलायझेशन एग्रीमेंट जो आसा तो पयलूच क्लोज जाल्लो आसा. सो आतां दुसरो जो हे आसा ओपन स्काय जो मार्केट बेज आसता, मार्केट बेज एग्रीमेंट हो टुरिझम सेक्टराच्या थ्रू येता. सो टुरिझम ड्रिवन हब जे आसा तेजे थ्रू जाता. आतां स्पीकर सर आतां आमी मोपा एअरपोर्टारूच येयले नाल्यार कितें जाला स्पीकर सर, आतां जेन्ना सोऱ्याचे उलयताले तेन्ना होलसेल जो हे आसा तो थंय चालू आसा. सो भायर जेन्ना आमी येता लोकांक जो हे मेळना सोरो. सो मनोहर पर्रीकर जेन्ना CM आसलो त्या टायमार ताणें बंद केल्लें. आयज गोंयकारांकूय मातशें जोडुनी आउटसायडर कोण आसा पळय जे भायरसून येता ते थंय होलसेल रेटीन थंय सोरो हे करता आनी भायले गोंयकार आसा ते काबार जाता. सो गोंयकारांक मातशें जोडुनी. सो हे टुरिझम ड्रिवन करतले जाल्यार म्हाका दिसता तें पयलू बंद जावपा. दुसरो जे आसा तो टुरिझमाचो हेल्प डेस्क सिस्टम जो आसा तो सारको जावपाक जाय. आतां हेका लागून कॉर्डिनेशन आतां केन्ना फ्लायट खंयच्यान मोपा येतली, हांगाल्यान येतली, हे कॉर्डिनेशन सिस्टम टुरिझम हितूनच्यान येवपाक जाय की हेल्प डेस्क सिस्टम जो आसा तो इम्प्लिमेंटेशन करून तांकां कॉर्डिनेशन करपाची खूब गरज आसा. हे फ्लायटी येतल्यो येवची ना, जेन्ना आमी हे कॉर्डिनेशन सारकें करतले तेन्ना फ्लायटी वाडटल्यो. आनी एक आमी पळयता की स्पीकर सर की आमी जेन्ना टुरिझम प्रमोट करपाक हे आमी खूब फावटी उलयल्ले. एडवर्टिजमेंट स्पीकर सर व्हडले व्हडलीं कसिनोज आनी कितें कितें हे चालूच आसा. पण जे रियल हे आसा हेरिटेज आमची कितें आसा, कल्चर आमचो कितें आसा, ट्रेडिशन कितें आसा हेजें प्रमोशन ना. तुमी एअरपोर्टार वचून पळया थंय पयलीं सगळे एडवर्टिजमेंट दिसतले कसिनो कसिनो कसिनो. सो हे एडवर्टिजमेंट करपाची गरज आसा. आयज दोनी एअरपोर्ट जे आसा ते दोनी एअरपोर्टान पयलू हे दाखोवपाक जाय. बाकीच्या स्टेटीन आमी गेले जाल्यार त्या स्टेटीन तें दिसता. सो ती ब्युटी आमची गोंयकारांची ब्युटी जी आसा ती ब्युटी आमी थंय डिस्प्ले करपाक जाय. जे करून लोक जे येता गोंयान ते परत म्हणटले की बाबा गोंयान ब्युटी आसा ती आमी पळोवपाक खंय खंय वचपाक जाय. थंयच्यानूच प्रमोशन जातलें. हांगा जे रेजोल्युशन डिलेला लोबोन हाडलेलें आसा
तितून हें कशें आसा की फ्लायट कशें कनेक्टिविटी हें युरी बाबान तो एक्सपर्ट आसा तितून तेणें ऑलरेडी सांगलेलें आसा पण एक सांगता की टुरिजम जो आसा तो सेक्टर प्रमोट करून हे जे पॉयंट आमी घातल्या हे फोकस केले जाल्यार ऑटोमॅटिकली फ्लायटी आनी येतल्यो थँक्यू सीएमाक कळ्ळें. ऑनरेबल मेंबर विजय सरदेसाय. I rise to speak on this resolution that talks about strengthening regulatory requirements, attracting airlines, planning routes, managing airport utilization, maximizing passenger convenience, and strengthening tourism and trade. Speaker sir, थोडे दीस पयलीं हांगा इंडिगोचो जो जेन्ना मॅच जालें आनी सगळ्यांच्यो म्हळ्यार एंटायर travel plans got, flights vanished overnight, passengers were stranded, elderly citizens had no place to sit, families were separated, tourists were forced to pay 40 to 50,000 for a 40-minute flight to Mumbai. हे सगळें जेन्ना जालें तेन्ना हांवें एक क्वेश्चन घालो असेंब्लीक आतां 13 जानेवारीक जो आयला थंय म्हाका रिप्लाय आयला द इंडिगो एअरलायन्स ऑपरेशन इज विदिन द डोमेन ऑफ द मिनिस्ट्री फॉर सिव्हिल एव्हिएशन गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. सो बेसिकली सरकार कितें सांगूंक सोदता की अशें कितें जालें जाल्यार वी हॅव नो कंट्रोल, वी हॅव नो लिवरेज एंड वी हॅव नो ऑथॉरिटी. स्पीकर सर, आतां सरकाराचें सांगप कितें की हो आमचो डिपार्टमेंट न्ही. आतां डिलायला लोबो म्हणटा यू हॅव टू अट्रॅक्ट एअरलायन्स बट यू कॅनॉट इवन कंट्रोल वन एअरलायन दॅट कंट्रोल्स 70% ऑफ द ट्रॅफिक. स्पीकर सर, she has made a good observation of balancing the utilization between Daboli and Mopa. Ata, during this Indigo crisis, both the airports were paralyzed because both are dependent on the same private monopoly. Speaker sir, ata Mukhyamantri Nemache aikuche. I have got a report from a very responsible person of high standing in Goa, who has told me that a senior Navy admiral has written to the Defence Ministry saying that post-Operation Sindoor, the naval airport of INS Hansa may be required for strategic defense purposes. Malar, amche neighbor exact antipodal position to Karachi asa म्हणून, and therefore that airport should be kept for the Navy म्हणून. This is a responsible thing. I am aware that you are Minister for Transport. Mr. Movin Gudin is also aware of this. And this has been told to me by a very responsible citizen who is a top businessman in Goa. Now, Speaker sir, हाजेर मातशें चॅक करचें अशें जर GMR-आन कोणाक धरलां कित्याक GMR-चो जर रिपोर्ट पळयलो जाल्यार GMR is making loss. GMR would like to make a monopoly by shutting down Daboli. And one senior admiral has written this. And by writing this may create the Daboli airport to be shut down. So this is a fear that I am expressing. If this is unfounded, you may say that it is unfounded, but I am just trying to say that like the failure of Indigo, this failure of governance should not show. Honorable member will speak about the resolution. One minute. I am Speaker sir, I will cite rules by which I am speaking within the resolution. Right, I will see. I also will learn. Rule 111, check up. I'll check. Check up. I will also send it to you. You start. Speaker sir, now the government has to create a state aviation regulator. Like in Mumbai, there is a Mumbai International Airport Limited, MIAL. There is a SIDCO, there is a Bangalore International Airport Limited. There is no authority in Goa. Goyan कित जाला, Speaker sir? It is like a government builds an airport but has no power over airlines. It's like building a highway, but one truck is allowed to block the entire highway. So Speaker sir, तशें जायना. So ताजे खातीर हांव मागता की state government, sometimes when there is a crisis response protocol, you have to activate emergency transport. Kerala नाल्यार हिमाचलान जेन्ना फ्लड जाले तेन्ना इमर्जन्सी ट्रान्सपोर्ट म्हणून केले, प्राइस कंट्रोल हाडले, टुरिझम सपोर्ट डेस्क केले, ऑल्टरनेटिव्ह अरेंजमेंट केले. गोंयान कांय ना आनी गोवा इज वॉन्टिंग टू बी द टुरिझम कॅपिटल. प्राइस गेजिंग मेकॅनिझम जाय, मल्टी एअरलायन प्रोटेक्शन पॉलिसी जाय. स्पीकर सर, दीज आर रिक्वायर्ड. आता मोपा एअरपोर्ट जालो, मुख्यमंत्र्यान हे घालूंक जाय, एक ऑथॉरिटी कर थंय, सो दॅट देर इज अ प्रॉपर थिंग. This resolution is speaking about facilitation mechanisms within existing policies. But during this Indigo crisis, there was not a single facilitation. Instead, we are told Delhi will handle it. So, Speaker sir, I am saying that I respect the one MLA from the ruling dispensation with good intentions has placed this resolution before the House. Her party has also allowed it because it's a feel-good topic. Yes. But this very debate was also held in 2008 for a dual airport study. Recommendations were not implemented.
सो सरकार कसो बिहेव करता जाणा तूं, सरकार इज बिहेविंग लायक अ भाटकार. भाटकारान जमीन लीज दिल्या, आता तुमच्या हांगा खंय ते मांद्र्या जालें ते भशेन भाटकारान लीज दिल्या. आता तो कितें करतलो तर आपूण कितें करूं, आपल्यान लीज दिल्या. सो सरकार कॅनॉट बी अ भाटकार. आय एम सेइंग सरकार शुड बी अ सरकार. सो हांव हे रिझोल्युशन सपोर्ट करता. म्हणून एक मागता की सरकार कॅनॉट बी अ म्यूट गव्हर्मेंट टू कॉर्पोरेट मोनोपोलीज. If MOPA and Daboli are truly to serve the people of Goa, this government must stop behaving like a landlord and start behaving like a government. And one thing, I require a clear clarification on the senior admiral. Mr. Movin Gudino is also aware of this, what I am saying. I think so. I want a clarification whether this is true and what steps the government is taking to avoid the closure of Daboli. Because this is my apprehension. Yeah. Name of Mr. Movin Gudino will be expunged. Please sit. Please sit. Please sit. I have a right to reply in a few words. Honorable MLA Movin Gudino's name will be expunged. Regards to Please sit. the Because, sir, I have a right private to member resolution. If you, no, even if it expires, I want to say Delilah something. Lobo. Dabolim is dear to all of us, to whole of Goa. In fact, I will still maintain and say that it is centrally located. We are more concerned than what he is concerned. But one thing, listen, 1 minute. How Santa, but one thing has to be done. I want to be on record on the floor of this house. There is a sinister design by the private party That's what he to try said. and cannibalize and take more flights so that that airport automatically closes. That's what he said. That's what Honorable MLA said. This I have brought to the notice of Honorable Chief Minister. I have brought it to the notice of Honorable Civil Aviation Minister as well as the Tourism Minister who had come recently, Shekhawat ji. And he told me, and Defense Minister, Mr. Rajnath Singh, I flagged it. They said we will never allow it to happen. But Yes, very very, good. in a tacit way, they are trying to do it. You I keep want on to tell following, you, before Honorable he tells, Minister. our government is concerned. Honorable Correct. Chief Minister You will not allow the closure Yes, of very good. Dabolim Very good. Airport. Mr. Vanji Vegas. Mr. Vanji Vegas. Because sir, stand by with regards to the private member resolution raised by our colleague Srimati Delilah Lobo. Honorable Minister सांगला की डबल इंजिनान तू एक इंजिन ऐक ना, तो ते एक इंजिनिंग उडोवपाक गरज आहा दिसत म्हाका तो सांगत ते भाशेन. He's expressing his ये. Because sir, आम उलयलाय की there is no power with this government because civil aviation ministry is at the central. But intention पुढे आहा न्हू. Intention आहा. So there are two things. One is to give incentives to the operators. To give incentives to the operators to operate at Daboli Airport. I personally communicate करतालो with the CMO office to coordinate with all the operators, Indigo बी. पूण हे अजून जाल ना. म्हाका दिसता एक केल्या बरें तेंक incentive दिवपाक दाबोली retain करपाक. Second thing, I met charged the affairs of officiating ambassador of the Embassy of India in Kuwait, Mr. Sanjay Muluka, and he has specially categorically said, I was there with the Goan Cultural Center Kuwait President Mr. Karmu Santos. आणि थिंग गेलो आसतना तेणें आमकां सांगिलां चार्ज द अफेर्सान सांगिलां दॅट वी आर वॉन्टिंग अ डायरेक्ट फ्लायट ऑफ कुवेट एअरलायन्स टू गोवा एंड दे हॅव इनिशिएटेड आवर एम्बसी इन कुवेट एम्बसी ऑफ इंडिया इन कुवेट हॅज इनिशिएटेड द डायलॉग विथ कुवेट एअरलायन्स बट दे आर वेटिंग फॉर द डायलॉग फ्रॉम आवर गोवा गव्हर्मेंट एंड वेन वी स्पोक दिस एराब टायम्साचो आमगेलो एकलो गोंयकार जॉन फेर्नांडीस म्हूण तेणें हो एराब टायम्साचेर न्यूज देखून हाडलो. So, आमगे initiative चुकता. I request the Honorable Chief Minister to have the dialogue with the Embassy of India in Kuwait and with this ambassador over there to initiate this dialogue, and then the civil aviation can take that. The Kuwait Airlines are the flight take come as I will tell Honorable Minister. and secondly, with all the operators, so that Daboli amgela urpak and त्यांका जात्यो subsidy कितकोन ground staff maintain करवा. What are the ways that we can encourage to have more and more flights with more operators at Daboli, sir? Thank you. Thank you. Honorable MLA Mike. Assurance, Chief Minister. Kuwait Airlines. I don't think the transport minister was wanting his yes, name to be expunged. No, he is No, he basically said the same thing I said. Kuwait Airlines. Honorable MLA Mr. Michael Lobo, not there. Speaker, sir. Because he has got a habit of not remaining in the house. Resolution adla private member resolution I tries to support it. सगळे जाणांनी खूपशे भाशणां केल्ली आमचे सांगलेले आहा पॉइंट्स दिल्ले आहा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा
आणि दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्ट बोथ शूड को एक्झिस्ट. लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणटा एक एअरपोर्ट बंद पडटलो, पण हांव इतलें सांगूंक सोदतां with the increase in demand for flight connectivity to Goa, जो तर आमचे गोंयान ट्युरिजम बरें वाडत आनी बरे ट्युरिस्ट जो तर येवपाक लागले जाल्यार आमकां दोनूय एअरपोर्ट सारके फूल वयतले आनी त्या खातीर प्रयत्न आमी करपाची गरज आसा स्पीकर सर. पण एट द सेम टायम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर शूड इमिडिएटली go to Delhi and meet the civil aviation minister. आमचे गोवा गेटविक फ्लाइट एअर इंडिया जे गेल्या फावटी हांवें ह्या सभागृहान हाडलेलो हितून 0 आवर मेन्शन आनी हांवें सांगलेलें आनी चीफ मिनिस्टरान सांगलें लेटरूय बरयल्लें सीएमान लेटर बरयला म्हाकाय कॉपी दिल्या सगळें केलां पूण आजुनूय स्टार्ट जावंक ना. सी हांव सांगता तें आयक न्हू तितून आमचे गोंयकारूच न्हू फॉरेन ट्युरिस्ट कितले येतातले ते पळय तूं रिकॉर्ड काड. स्पीकर सर आमी कितें उलयता आतां दोनूय एअरपोर्ट को एक्झिस्ट उरचे त्या खातीर बोथ द एअरपोर्ट शूड हॅव इंटरस्टेट म्हणजे नॅशनल एज वेल एज इंटरनॅशनल फ्लायट्स. आता इंडिगोन आपले फ्लीट वाडयल्ले आहा पण फ्लीट वाडयतना गोवा टू अदर कंट्रीज शुड बी द कनेक्टिविटी नॉट गोवा वाया. You can suggest to Honorable, he is your own Chief Minister, you suggest to him. No, I am suggesting to Honorable CM that Goa Gatwick flight should immediately start. Continue, Honorable MLA, continue. Continue, Mr. Michael Lobo, please continue. Okay. Please continue. Speaker sir. श्लोक मारता. स्पीकर सर हांव कितेंच म्हणूंक सोदता की ऑनरेबल सीएमान अर्जंट मिटींग कन्वे करपाची गरज आहा विथ सिव्हिल एविएशन मिनिस्टर. दोनूय एअरपोर्ट जो तर को एक्झिस्ट उरपाक जाय ट्युरिजम गोंयान वाडपाक जाय जाल्यार इंटरनॅशनल कनेक्टिविटी जी आमची आदीसून आसा ती चालू उरपाक जाय आनी न्यू इंडिगो जो तर फ्लीट आपले वाडयला जाल्यार गोवा टू अदर कंट्रीज लायक गोवा दुबय गोवा डायरेक्ट फ्लायट हांव उलयता डायरेक्ट फ्लायट. मायकल एअरलायन्स म्हणून भाजी एअरलायन्स घालूंक शकना हांव सद्याक तशें ना आमचें तितले हेचेर ना. स्पीकर सर हे सिरियस मॅटर आहा जो तर दोनूय उलयपाक जाय. उलय मर तूं. ना दाबोलीम एअरपोर्ट आम्ही बंद उडोवंक दिवचे ना स्पीकर सर. Okay. आणि सीएम इज ऑल्सो व्हेरी शुअर अबाउट दॅट. दाबोलीम एअरपोर्ट has to continue Michael Lobo, your point is noted. Anything for else? people of South Goa and North Goa. दोगांयकू लागतात आमी दाबोली वयता. Anything else? स्पीकर सर हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की आमचे जे कनेक्टिविटी आहा गोवासून ती वाडोवपाची गरज आहा. 4 पाटी सांगतोय आणि डायरेक्ट ना एक परतून डिस्टर्ब करता म्हाका. तू रिकॉर्ड केलं तुझ्या 4 पाटी सांगला आणि किती आलं सांग. सीएमान ऐकचे आणि गॅटविक फ्लाइट चालू करची. सीएम ऐकलं सीएम सांगतो तुका. ऑनरेबल एमएलए रुरल प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन आमच्या डिलायला लोबर एमएलए हाडलेले आहा तेर उलोवपाच्या. पयले सुवातेर खुशी भोगता की दोन्ही एअरपोर्ट आमचे चालू आहा आनी गोवोरमेंटाक हांव थँक्यू म्हणटा. आनी खुबशे हे हावजान उलयले की एक एअरपोर्ट बंद जातलो म्हणून खुबश्यो बोबय जाल्यो आनी हे बरें दिसता हे आजुनूय दोन्ही एअरपोर्ट चालू आहा म्हणून. तशेंच चड इम्पॉर्टंट आहा हे एअरपोर्टाक सोलर सिस्टम करपाक. सोलर सिस्टम तर करीत जाल्यार आमच्या एअरपोर्टाक खूब बऱ्याक पडटली. ऑलरेडी आमच्या कडेन जागे आहा आमची ओपन प्लेस कितलीच आहा ती ओपन प्लेसीचेर तर सोलर सिस्टम घालीत जाल्यार आमकां चड बऱ्याक पडटली. मोपा केला ओके. दुसरे कंटिन्यू आहा अशें. तशेंच तूं फ्लायट कार्गो फॅसिलिटीज न्हू मातश्यो इजी करूंक जाय. थोडे इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करूंक सोदता आमचे गोंयकार ताका लागून हे तर इजी करीत न्हू जाल्यार खुबशे आमचे गोंयकार ह्या हितून ह्या बिजनसान पार्टिसिपेट जातले. तशेंच ह्या हावजान हांवें मागलेलें की जेन्ना आमचे फ्लायट येता भायरसान येता गोंयान इंडियेक आनी इंडियेसान भायर वयता जाल्यार कोंकणीन अनावन्समेंट करचें म्हणून मोदें कॉमेस केलें आनी मोदें देरेप्यान तें बंद जालें. थोड्या एअरपोर्ट फ्लायटीचेर म्हाका आयकूंक मेळना. मात जेन्ना फ्लायट भायरसान येता इंटरनॅशनल फ्लायट्स तेतून कोंकणीन जावं मराठीन अशें उलोवंक जाय. कित्याक मराठीन आहा खूब केवडें मात कोंकणीन हांवें आयकूंक अशें आहा म्हणून आतां मदें बंद जाला. मदें चालू केलें आनी बंद केलें. ते ही गरज आहा
हे आमचे गोंयचो आमचो कल्चर मोफत चालू आहा, सीएम सांगता. हे आमचे करपाचो आनी मातशें स्ट्रिक्ट घेवंक जाय कित्याक मदेंच ते बंद करता तेका लागून. बरें. थँक्यू स्पीकर सर. Thank you, Honorable MLA. Honorable CM may reply. स्पीकर सर, हे रेजोल्युशन मॅडम दिलालो लोबो हांच्यांनी हावजा मुखाचेर हाडला आनी हावजा मुखाचेर सगळ्यात पयली द लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाय प्रोफेशन पायलट म्हणल्या उपरांत ही नोज द सब्जेक्ट व्हेरी वेल. ओके, इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल करता आसतना आनी तो आनी दुसरो विजय इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल खूब करता, तिसरो वेंदी. ओके, ह्या तिगाय जाणांनी वेगवेगळी सजेशन्स तेणी तर डायरेक्टली क्वेट जॉईन करून मी दिता म्हणून सांगला चालू करपा खातीर. नो डावट वेलकम. हांव ताजेय बी तेका एम्बेसिडर करता चालू करपाक, तेका धाड. तरी उलयता आनी कितें जाता जाल्यार तशें करपाक काय हरकत ना. पण हांव एक 2-3 बाकी सगळें सांगच्या पयलीं एक मुद्दामून 2-3 गजाली मुद्दामून मेन्शन करता. हालींच डिफेन्स मिनिस्टर आमचे गोंयांत येवन गेले आनी डिफेन्स मिनिस्टर गोंयांत आयलो तेन्ना मुद्दामून ऑन रिकॉर्ड डिफेन्स मिनिस्टर हे स्वता आसा की आमी दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा हो केन्नाच बंद करचे ना हें तेच्यांनी क्लियर केलां आनी दे आर ऑन रिकॉर्ड. तांच्यांनी मुद्दामून सांगलां कारण पयलीं तांकां मुद्दामून म्हणजे हो स्टेटमेंट तेंच्यांनी कित्याक केला, तांकांय बी गोंया खातीर दाबोलीम एअरपोर्ट हो चालू उरलेलो जाय. ते चल्लां तें बी तेच्या लक्षांत हाडून दिलां आमी, तेच्या लक्षांत हाडून दिलां. तेच्या खातीर हें ऑलरेडी म्हणजे बंद पडचो ना हें हांव सांगता. स्पीकर सर, हांव एक 2-3 गजाली आनी एक मेन्शन करता की आमी एअरलायन इन्सेंटीव स्कीम ही ऑलरेडी आमची फायनलायज जाली आनी तेच्या खातीर 2 कोटी रुपयाचें प्रोविजनूय केलां. जेंच्यो एडिशनल आसलेल्यो फ्लायट्स ताच्या पेक्षा नवीन फ्लायट येता आसत जाल्यार एप्रॉक्सिमेटली 2 lakhs रुपीज आमी एडिशनली ताका एका फ्लायटा खातीर दिता. तेच्यानी 5 फ्लायटी घेतल्यार 10 लाख रुपया तांकां मेळटले. इवन दो दे आर इफ कनेक्टींग द न्यू रूट जाल्यारूय बी ताका आमी एडिशनली 2 lakhs रुपीज फॉर तेच्या खातीर दितले. त्या ती तो सांगतालो पळय कांयच ना म्हणून पावर्स त्या ते आमचे निदान आमचे एअरलायन इन्सेंटीव स्कीम रणजी आयक मातशें, रणजी कुवेट एअरलायन्सचें सांग. आनी तेच्या खातीर ताका फायदो दोन बोथ एअरपोर्ट आमी एका एअरपोर्टाचेर करूं शकना. स्पीकर सर, इवन दो तेंचे एअरलायन फ्युएल्स जे आसा पळय न्ही ह्याच्या खातीरय बी आमी आमचो रेट कमी दवरला. 18 रुपया सुमार आसा, 15 रुपीज वॅट आमी आमचो बेर करता म्हणटा तशें. रणजी सांग ताका कुवेट एअरलायन्स. हय, वॅट जो आहा पळय न्ही दोनूय कडेन आसा तोय बी. ओके, तिसरी गजाल स्पीकर सर, आतां क्रूज टर्मिनल जे आसा पळय न्ही ते ऑलरेडी सुरू जाता आनी सगळ्यात लागचो आसलेलो एअरपोर्ट ताच्या खातीर दाबोलीच आसा. सो ऑटोमॅटिकली दे विल बूक देअर टिकेट्स फ्रॉम द दाबोलीम एअरपोर्ट. होय बी प्लस पॉयंट आसा. त्या खातीर दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा हो कशाच पद्दतीन बंद जावचो ना. स्पीकर सर, हाल्ली फाटल्या एक 7-8 म्हयन्या पयलीं हांव आनी टुरिजम मिनिस्टर स्पेशली एविएशन मिनिस्टराक मेळून आयले आनी गोंयांतली कनेक्टिविटी वाडपा खातीर इंटरनॅशनल आनी नॅशनल ह्या दोनाय खातीर आमी प्रयत्न करीत आसा. फाटले फावटी हांव टुरिजम मिनिस्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तिगूय जाण गेल्ले. मीनवायल गोंयांत एडिशनल न्यू डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल रूट्स जे आसा, एग्जाम्पल उझबेकिस्तान, रशिया, UK, पोलंड ह्यो ऑलरेडी ज्यो आसा ह्यो स्टार्ट केल्ल्यो आसा. आमी एप्रिशिएट करपाक जाय. इट इज ऑन द मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. स्पीकर सर, फ्लाय 19 ही नवीन एअरलायन्स सुरू जाल्या विच इज बेस्ड इन गोवा. रायबंद्रा तिचे ऑफिस आसा आनी विच इज बेस्ड मोपा एअरपोर्टा वयल्यान तेंच्यांनी स्टार्ट केल्या. सो दॅट म्हाका दिसता की ऑलमोस्ट फ्लाय 19च्या अंतर्गत वेगवेगळ्यो कनेक्टिविटी तेंच्यांनी हांगातल्यान सुरवात केल्या आनी आतां पर्यंत 72 एअरक्राफ्ट ही फ्लाय 19ची आसा आनी नवीन उडान स्किमीच्या अंतर्गत आनी 3 रूट ते नवे सुरू करपाचे आसा विच इज अ प्लस पॉयंट. आनी हे आमी स्वता गव्हर्मेंट म्हणूनय फॉलोअप करता आनी तांकां जो जाय सपोर्ट तोय तांकां दिता विच इज आमच्या खातीर आमी हे सरकाराच्या वतीन सातत्यात करीत आसा. स्पीकर सर, आमी स्ट्रॅटेजीक एक्शन दोनूय एअरपोर्ट कशा पद्दतीन चलपाक जाय ताच्या खातीर इन कोऑर्डिनेशन विथ द बोथ मोपा एंड दाबोलीम एअरपोर्ट हाच्या खातीर तांचो टायमींग आनी हे ते सगळें एकत्र तांच्या खातीर दिता. स्पीकर सर, एनहेन्समेंट ऑफ द इन्फ्रास्ट्रक्चर दोनूय कडलो अशें न्ही की आमी दाबोलीचेर इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयना आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक सांगून दोनूय कडेन तांच्यांनी आतां नव्यान थंयसर ह्यूज क्रोर्स ऑफ रुपीज दे हॅव इन्वेस्टेड इन द इन्फ्रास्ट्रक्चर विच इज द फ्युचरिस्टीक आनी द पॅसेंजर्स थंयसर ते हे करपाक शकतले तितको बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर ते केला. इवन दो द रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर हॅज इम्प्रूव्ड एट द दाबोलीम एअरपोर्ट. नो डावट म्हणजे आमी 250 crores जो आसा पळय न्ही हो तांच्यांनी ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान एड ऑन केल्लो आसा. त्या खातीर स्पीकर सर, हांव उडान स्किमीचो फायदो हो आमच्या फ्लाय 19कूय मेळटा आनी तेच्या अंतर्गत म्हणजे आतां नव्यान जाल्ल्या सिंधुदुर्ग, जळगांव, सोलापूर, अगाती ह्यो उडान स्किमीच्या अंतर्गत गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची उडान स्कीम
हाजोय फायदो हो ह्या म्हणजे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाच्या अंतर्गत घेता. उरलेले 3 एअरक्राफ्ट आनीक जॉईन जातले, नवीन सिटी जॉईन करपाच्या त्या ती उडान स्किमीचो फायदो हो आमकां त्याच्या अंतर्गतूय बी मेळटलो. म्हणून स्पीकर सर हांव बाकीच्या डिटेलान वयच्या पेक्षा म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार डे बाय डे म्हणजे गोंयतले ट्युरिस्टीक एट्रॅक्शन वाडत असल्या कारणान आनी मॅक्झिमम लोक आपलो टायम सेव्ह करपा खातीर दे ऑलवेज ट्रॅवल बाय फ्लायट एट बोथ द एअरपोर्ट्स. म्हणजे मार्च 24 टू डिसेंबर 24 जर पळयत जाल्यार 1970 फ्लायट्स ह्यो टोटल फ्लायट्स ज्यो आसा ह्यो आमकां अरायवल पॅसेंजर हे जवळपास 46,174 आणि डिपार्चर पॅसेंजर 46,525 हे बोथ द एअरपोर्टा वयल्यान हांगासर आयले. त्याती हो नंबर जो आसा इट इज गुड. आमी त्याच बरोबर म्हणजे आमी म्हणटा की लास्ट मायल कनेक्टिविटी मेळची म्हणून EV बसीस ह्यो आमच्या मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टा वयल्यान किंवा दाबोली एअरपोर्टा वयल्यान EV बसीस सिस्टमूय सुरवात केल्या. नो डावट टॅक्सीचो प्रॉब्लेम होय बी आमी ऑलमोस्ट तोय बी रिजॉल्व करता. आनी म्हाका सांगपा खातीर खूब बरें दिसता की आमी ज्या पद्दतीचे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर सातत्यान हे डेव्हलप करीत आसा. इन फ्युचर अशा पद्दतीचो सगळो बेनिफिट्स हो नवीन पॅसेंजरांक मेळचो. इवन दो टॅक्सी हे बी आमकां खूब बऱ्या पद्दतीचे सहकार्य करतले. ओके क्वेट तुझे जे आसा पळय न्ही कॉर्डिनेशन हांव कितें आसा तें करता दोनूय म्हणजे फॉर द आमचे सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टर द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी टुरिजम मिनिस्टरांच्या बरोबर करून ताका नवीन फ्लीट करपा खातीरूय बी आमी परमिशन जे आसा ते गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान घेता. आनी हे सांगता आसतना म्हाका स्पीकर सर आज आमी एअरलायन इन्सेंटिव्स 2 crores of rupees एका वर्सा खातीर डिक्लेअर करता. इट इज वन ऑफ द बीग थिंग फॉर द गोवा सारकिल्या ल्हान स्टेटी खातीर. म्हाका दिसता हाजो बेनिफिट्स हो मोठ्या प्रमाणात घेतले. कन्सिडरींग दीस म्हाका दिसता मॅडम दिलायलो लोबो हांच्यांनी हो इशू हावजा मुखार हाडलो, तांच्यांनी हायलायट केले बऱ्याच जाणांनी. आनी गोवा गव्हर्मेंट इज सिरियस अबाउट दीस इशू. डेफिनेटली इन फ्युचर गोंयचो टुरिजम वाडपा खातीर आमकां दोनूय एअरपोर्ट हे म्हत्वाचे आसा. सरकारा कडल्यान इन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या दोनूय डिपार्टमेंटा कडेन एव्हिएशन आनी टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन कॉर्डिनेशन सातत्यात आमचे माझे टुरिजम मिनिस्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हे कंटिन्युअसली दवरतले. आनी इन फ्युचर वॉट एवर द सपोर्ट रिक्वायर्ड फॉर दीस एअरपोर्ट आनी इवन दो द एअरक्राफ्ट हांच्या खातीर कंपनीज हांच्या खातीरूय बी दितले. चडांत चड ट्युरिस्ट हे गोंयांत येवचे इंटरनॅशनल आनी नॅशनल हाच्या खातीर गोंय सरकार आपल्या परीत जायतो प्रयत्न करीत आसतले. कन्सिडरींग दीस तुमी तुमचे प्रायवेट रेजोल्युशन जे आसा हे फाटी घेवचे ही म्हजी रिक्वेस्ट आसा. Honorable Minister, what Honorable Member was saying that you are aware that GMR is putting pressure to close down Double Airport. So he was saying that you should see that it does not close. That's what he was saying because you walked in late. Anyhow, Honorable Member Dilal Lobo, yeah, I know. That's what he was saying, the same thing. Honorable Member Dilal Lobo, it is a pleasure to withdraw the decision. After listening to the assurance given by the Honorable CM, I withdraw my resolution. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say ayes, and those against may noes. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is withdrawn. Honorable Member Cruz Silva may move the resolution. Speaker, sir, the House recommends the government to revise the Goa Agricultural Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenants Act and rules in order to ensure that tenants and tenant associations are accountable for ensuring that Khazan fields are maintained and that no damage to barns and sluice gates occur. The government authorities are granted powers to ensure functioning of the agricultural and fishing rights and that tenant associations are not deprived of funds due to lack of coordination among various government departments that will function in a time-bound service delivery model. The necessary amendments to ensure transparency, time-bound discharge of responsibility, and adequate penal provision to be made into the Act, so that protection, conservation, and promotion of Khazan agriculture, which is unique ecological and cultural heritage of Goa, is achieved, and illegal conversion, landfilling, and flooding of Khazan land is prevented, and action is taken against the offenders. Speaker, sir, also the Devar government resolution and discussion on Gilman. So, Speaker, sir, a resolution intention is to highlight the present plight of Goa's
Khazan farming system and to propose concrete legal and administrative reforms so that this unique heritage is protected, revived and managed in a transparent and accountable manner. Speaker sir, why Khazan land smelters? Speaker sir, Khazan land, आमचे scholars आहेत, like Dr. Sangeeta Sonak and Dr. Nandakumar Kamath, them दाखवून दिला की Khazan land are more than 3,500 years old. They were developed by indigenous Goans who studied land forms, tidal flows and social needs and then created thousands of hectares of cultivable land by constructing barns and sluice gates, manures to barricade the sea and regulate water. This community designed system produced rice, vegetable, fish and salt and made village self-reliant in sheet kodi and other essentials. Under the Gankari and later Komdat system, designated person maintained barns, protected mangroves and regulated fishing. Speaker sir, जेन्ना लिबरेशन आणि 1964 Tenancy Act ते shift झाले. After liberation, land reforms extended to Khazans and Tenancy Acts were introduced, benefiting tenant farmers. In 1964, the Goa Agriculture Tenancy Act, joint discharge of duties was passed and rules notified in 1975. Management of Khazan shifted from Komdar to government recognized tenant association. As a result, hundreds of associations were formed and placed under revenue department, mainly Mamladar and deputy collectors. Initially, the system functioned, but by the 1980s, misuse, neglect, conflict increased, and the Khazan system began to deteriorate. Speaker sir, a Khazan land a managed corporate IT department, equal department they manage kona. त्यांच्यामध्ये coordination जायना. एक department आहे revenue department. त्यांची काम recognition and supervision of tenant association, tenancy cases and Swiss guild auction. दुसरं department आहे agricultural department, soil conservation division. त्यांची काम technically responsibility of protected outer bounds and Swiss guild seats and mechanization. यानी के department आहे water resource department. त्यांची काम flood control, protection wall, additional barn work. Anik department of environment and climate change department. CRZ enforcement and climate resilience in Khazan and salt pen areas. Speaker sir, Goa State Action Plan for Climate Change in notice Kerala sea level at Marmango station is rising at 1.45 mm per year, roughly half a foot in a century. With Salsette, Tiswadi and Baldis most vulnerable to flooding. Khazan barns and mangroves are now a frontline defense, yet there is no integrated system to manage them. Speaker sir, फाटली 3 वर्षांपासून हांवें जायती LQ घायलोय नी जायती म्हाका तेजे आन्सरूय मेळ्ळे बट सम मिसिंग डेटा मिसिंग आहा आनी ऑर इनकम्प्लीट आहा. In 1960, there was an estimate of 18,000 hectares of Khazan land farm. The present area under cultivation, active cultivation is not clearly recorded. Speaker sir, LQ number 40, 7th August 2023. Talatis are not keeping paddy cultivation record in Valley and other villages. Speaker sir, LQ number 49, 26 July 2024. Revenue Department has admitted that it has no cultivation data. LQ number 59, 25 July 2025. Lacks original 1970 records of tenant association in Tiswadi. Speaker sir, farmers faces rising labor cost, labor shortage and lack of suitable machineries like cage wheel tractors, transplanters, harvesters and appropriate rice mills. Salt tolerant paddy seeds are not systematically promoted or procured, and there is no robust policy for purchase and distribution of paddy fields. This has pushed many Khazan farmers out of cultivation. Speaker sir, father of nation, Mahatma Gandhi said, nature provides for everybody's needs, not greed. Khazan system was a perfect example of this. It satisfied everybody's need.
So let us see, this greed has taken over Kazan management or mismanagement. Speaker, sir, Swiss Gate auction and saline water increase. Under the 1964 Act and 1975 rules, tenant association jointly manage fishing rights through annual Swiss Gate auction. In practice, this system has developed serious distortion. Association follows inconsistent auction rules. In many cases, non-farmers, non-tenant, and even non-government win bids for Swiss Gates. Many Manchekas are defaulters but still allowed to build elsewhere. There are repeated complaints of intentional saline water increase. Swiss gates kept open or damaged, bunds deliberately weakened to favor prawns and fish exploitation over paddy, further discouraging cultivation. Auction remained largely cash-based, with amount sometimes crosses rupees 20 lakhs, creating scope of corruption and risk. At the same time, the government now takes 20% of auction proceeds, diverting funds away from the tenant association, which urgently needs resource for maintenance. Speaker, sir, in Tiswadi Taluka, out of 41 tenant associations, Swiss Gate auctions were held by all except 7 tenant associations. It is shocking to see that almost all the Swiss Gates auction in Tiswadi are taken by persons who are not members of the tenant association, and in one case by a person who is not even a Goan origin. How a Swiss Gate of Damda Kazan in Neora village is given to a person named Saddiq Dodamani, the same person has taken legal gates lapses in other places as well. So, a reply maka LQ number 44, page 12, annexure B. Speaker, sir, bonds in crisis. Karamboli is a warning. Example, Agriculture Department at LQ number 55 shows that from 2020 to 2025, 39 bonds were repaired at a cost of rupees 112 crores and 28 bonds under repair for rupees 115 crores. Yet, critical stretch remain neglected. The Karamboli Khazan in Tiswada, used historically by farmers from Karamboli, Azosi Mandur, Neura, Bomag, Kundai and Matkai, has seen almost complete band collapse. About 14.57 kilometers of band protecting 750 hectares of Khazan field are damaged or virtually vanished, keeping field submerged and uncultivable for over 25 years. Mangroves have colonized the field, making it very difficult. The spread of crocodiles now threatens livestock and potential villagers. Despite proposals and estimate tenders for poor restoration work worth about 85 crores remain at initial stage with no timely execution. Speaker, sir, tenancy membership and capture of association. Tenant association face a democratic deficit. Many original tenants have died. Tenancy mutation cases are slow or not even initiated. Surviving family members cultivating the fields often lack formal tenancy status and therefore no voting right in association. Managing committees are controlled by a small group who hold recognized tenancy right and sometimes collide with Manchekar in decisions that damage farming interests. In the recent rule amendment allows the membership register, but lack of awareness and misuse have led to multiple entries of all children and spouses of from some families, creating new monopolies. The principle of one member per field is not being enforced. Speaker, sir, costing and GSR issue are there. All Khazan bonds estimated are currently prepared using general Goa schedule of rates, GSR 2019 and 23, not tailored to Khazan condition. Soil Conservation Division acknowledged a gap between estimate and real cost, but said GSR revision lies with PWD. Given that Khazan works involve labors in saline, waterlogged condition and difficult material transportation, there is a strong case for special GSR exclusively for Khazan work, including rates for traditional construction method. Speaker, sir,
थोडी आतां पॉझिटिव्हय उलयतात जायत्यो विलेजीस आतां राय पित्तोरी चिंचिणी दिवास सांस्कृतिक Chora are reviving Khazan cultivation, setting good examples of community action. This island of success shows that with proper support, Khazan can again contribute to food security, biodiversity, and climate resilience. Speaker, sir, आता माझी demand in the resolution proposed the House to direct the government to urgently amend Goa Agriculture Tenancy, Discharge of Joint Responsibility of Tenancy Act and Rule to align policies of all concerned departments. So main reforms measure number 1, fast track tenancy cases so legal heirs of deceased tenants may obtain tenancy right without inordinate delays. Number 2, ensure transparent democratic election to tenant association, managing committee and clear uniform rules for Swiss Gate auction. Number 3, allow only tenants or duly recognized cultivator to bid for Swiss gates, bar non-governors and chronic defaulters. Number 4, introduce electronic payment for all auction transactions to curb cash-based corruption. Number 5, stop the 20% government cut from Swiss gate auction proceeds and allow association to retain funds for maintenance of barns and gate. Number 6, establish strict monitoring and strict penal action against tenant association or contractors who illegally release saline water, damage barn, or violate rules. Number 7, revise GSR to create a separate realistic rate schedule for Khazan-related works, reflecting actual labor and material costs in saline conditions. Number 8, give high priority to repair of damaged barns and Swiss gate with special focus on completing devastated Khazans like Karamboli. Number 9, permit tenant association to use rupees 25,000 per Swiss gate instead of per association for minor repairs and maintenance. Number 10, obtain special fund for Khazan revival and set up Khazan development fund, including a reserve component of climate change adaptation. Number 11, promote modern machineries and technology adapted to Khazan soil and water, and support soil-tolerant paddy varieties and rice mills. Number 12, create a single Khazan development board or authority to coordinate between revenue, agriculture, WRT, environment, fishing, other agencies on all Khazan-related issues. Adopt special technology for carrying GSI-based mapping and monitoring of Khazan land. Speaker, sir, या डिमांड ऑलरेडी डिपार्टमेंटान पावलो आहे या खाजन एसोसिएशन टेनंटान दिलो आहे आयज पासून तेंगे कोणें आयकलो ना हे तेंगे डिमांड सो हांव मागोता आमचे सगळे मेंबर्सां लागीं सपोर्ट करचे रेजोल्युशनाक एमेंडमेंट धाडपाक टू डायरेक्ट द गव्हर्मेंट टू ब्रिंग इट नेसेसरी एमेंडमेंट institutional reforms and financial support to protect, conserve and revive Goan Khazan system for future generations. Vijay sir. Speaker sir, I rise not only to strongly support this private member's resolution, because this house today is not merely debating an amendment to an old law. We are deciding whether Goa's most fragile and most valuable agricultural heritage, the Khazan system, will survive or be buried under concrete, land filling and bureaucratic neglect. Speaker sir, Kaido Asa, Kaido Enact Kalla 1964 and framed through rules in 1975. It was designed to recognize the simple truth that Khazan agriculture cannot survive without collective responsibility. It placed the duty of maintaining barns, embankments, sluice gates, bridges and fisheries on tenant associations, and empowered the government to regulate, supervise and support that system through section 42A and its rules. What we are witnessing today is a collapse of that contract. The law exists but accountability does not. The institutions exist but coordination does not. And the Khazans exist but increasingly only on paper, like what we have seen in the case of Birch. Speaker sir, Khazans are not just agricultural fields. They are living coastal wetlands, engineered by generations of Goans, managing salt water and fresh water through sluice gates, producing rice and fish, together in a delicate ecological balance.
They prevent floods, recharge groundwater, sustain biodiversity, and provide livelihoods. When a khazan is destroyed, we don't just lose a crop, we lose flood protection, food security, and cultural memory. Speaker sir, today khazans are converted, fragmented, and flooded, sometimes deliberately, sometimes through neglect. And the law states that tenants associations are responsible. But in reality, they are starved of funds, trapped between departments, and are often captured by private interest. Revenue, agriculture, fisheries, panchayats, and environment departments all have partial control, but no one has full responsibility. When something goes wrong, everybody passes the buck. This is why the resolution is important. It does not merely ask for administrative action. It calls for structural reform through the amendment of the Goa Agricultural Tenancy Act 1964 and the Goa Agriculture Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenant Rules 1975. Speaker sir, I support what my colleague Engineer Cruz has said and spoken, Cruz Silva. I would like to just summarize it. He wants to make tenant associations accountable. He wants to fix delays with time-bound delivery, time-bound service delivery. He calls for ensuring full transparency. He asks for introducing real penalties for destruction, and the departmental chaos, gives khazans special legal protection, and bring khazans into the digital age by using geotag, bund maps, digital sluice gate records, and verified tenant databases. Speaker sir, why this matters? These reforms will stop illegal filling and bureaucratic delay, protect farmers and fisheries, reduce floods, and ensure that khazan lands are governed transparently and responsibly as Goa's natural and cultural lifeline. Speaker sir, the khazan system is a proof that our ancestors knew how to live with nature, not over it. So I think we should pass this resolution not only as a formality, but as a declaration that khazan lands are not for sale, not for filling, not for destruction. It is for the future of Goa. Thank you, Speaker sir. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the resolution moved by Cruz Silva. Speaker sir, याच सभागृहान 2023 एक आम्ही रेझोल्युशन 4th सेशनाक एक रेझोल्युशन पास केले रिवायवल प्रोटेक्शन एंड प्रमोशन ऑफ खाजन लँड. आता हे जे रेझोल्युशन आमचे आसा त्या रेझोल्युशनान हांवें पूर्णपणा जे खाजन कितें आनी खाजन कित्याक लागून प्रिजर्व करपाक जाय हे आमी सांगले. आनी त्या रेझोल्युशन जेन्ना मांडलें तेन्ना एक उमेद आसली की कशे भशेन आमी खाजन रिवायवल हाडटले, खाजनाचे जे दुर्दैव जाल्ले आसा, कशे लोक काबार जाल्ले आसा, शेतकार सोंपलेले आसा, हांकां परत कशे रिवायव करतले त्या रेझोल्युशनान आमी मांडलेले. 18,000 हेक्टराची जमीन ही एन्शंट आमची पुर्वजांनी राखून दवरल्यान पुर्वजांनी बांदून काडलेली, म्हटल्यार 3,000 वर्सां 3,500 वर्सां पयलूची ही खाजन शेती आसा. आनी ही खाजन शेती आख्ख्या आमच्या गोंयान 8 तालुक्यांनी स्प्रेड जाल्ली आसा. हे जेन्ना आमी रेझोल्युशनान मांडलेले आनी त्या रेझोल्युशनान आमी एक डिमांड केल्लो की एक स्पेशल रिवायवल पॅकेज ही आमकां मेवची म्हणून. आनी तेन्ना मागले, म्हटल्यार 3 वर्सां जाली. 3 वर्सां जावन बसून आमी 5,000 कोटीची एक पॅकेज मागलेली. ती सेंटर गव्हर्मेंटा कडेन घालची आनी ते डिमांड जो आसा हो बांद रिपेर करपाक, जावं स्विस गेट रिपेर करपाक, जावं कल्वर्ट्स बांदपाक, जावं ब्रिज बांदपाक, सॉयल हे कन्जर्वेशनाक हेल्प करपाक, रिवायवल ऑफ प्लांटेशन कितें करपाक, जावं इरिगेशन सिस्टम करपाक लागून हे सगळ्याक यूज करपाक लागून ती आमी पॅकेज मागलेली. पूण हो डबल इंजीन सरकार हांवें ते जावन कितलेशे फावटी म्हटल्यार प्रत्येक विधानसभा अधिवेशनान आमी हेच विशय घेता, हेच विशय मांडटा आनी तो केन्नाच जायना. आयज आमी हांगा आसा, क्रूज बाबानूय सेम विशय घेतलेलो आसा आनी तोय आमी थंयच अटकल्या की बाबा कितें जाता, परत ते बुडटा, शेतां बुडटा, काबार जाता, बांद मोडलेले आसा आनी कितें आसा हें चालूच आसा. सो ते रिवायवल पॅकेज म्हाका विचारपाचें आसा ती मेळटली काय ना, काय डबल इंजीन सोंपलें, आमी मागीर फुडलें एक इलेक्शन जावन पळोवचें पडलें, कित्याक आमी तकली फोडून जाले जाम. स्पीकर सर, आमी हे 5 आमकां परत सांगलें की सेंट्रलाक पॅकेज धाडल्या म्हणून, आमी रिपोर्ट्स धाडले आनी कितें धाडले, तेच्या फुडें कांयच ना. हांव एक मुवर रेझोल्युशन जेन्ना एश्युरन्स दिलें म्हाका ते रेझोल्युशनाक आनी तेन्ना म्हाका खंय ना डिपार्टमेंटाचे थ्रू जावं आनी खंयच्या कितें तरी येवपाक जाल्लें, कांयच येना. डिपार्टमेंटा सुशेगाद आसा.
त्यांचे ऑफिसर सुशेगाद आसा तांकां कांयच पडलेलें ना. स्पीकर सर, तशेंच आमी परत आनीक डिमांड केलो एक स्पेशल, हे आमी खुबशे डिस्कशन जाले, परत आमी डिमांड केलो की हे जायना पॅकेज एटलिस्ट तुमी एक खाजन बोर्ड म्हणून करचो, ज्या खाजन प्रोटेक्शन एंड प्रिजर्वेशन बोर्ड जो रिवायवल करपाक लागून सगळे आतां हितून कितें आसा, खूब तरेचे डिपार्टमेंट आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर, सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट, जावं पुलिसांची गरज लागता, म्हणजे हे सगळे तरेचे डिपार्टमेंट आसा. पंचायतीक घ्या, सगळ्यांक घेवन एक बोर्ड करा, जो बोर्ड आख्खे गोंयभरान ही खाजन रिवायवल कशें करतले हे आमी मागणी केली. मुखेलमंत्र्यान सांगले हेजेर विचार करुया, कितें आसा तें पळोवया. कित्याक खार बोर्ड म्हणून महाराष्ट्रान आसा की खाजन जे तेंचे चलता ते खार बोर्डा अंतर्गत चलता. सो हेका लागून आमी तांकां मागले की अशे तरेचे कितें तरी इम्प्लिमेंटेशन करचें, तेंवूय आजून पर्यंत कांयच जावंक ना. सो हे दोन जो इम्पॉर्टंट मुद्दे आसा हे आमी घेतले, पण ते दिश्टी पडोंक ना. आनी आयज आमी म्हणटा जे ह्या रेजोल्युशनान परत एकदा तशेंच आयकोंक येता ते म्हणजे इनलिगल कन्वर्जन चालू आसा, लँड फिलिंग चालू आसा, फ्लडिंग चालू आसा. खाजनान आयज स्पीकर सर जो स्क्रॅप यार्ड हो जो सकाळी पासून उलयल्ले आसा, स्क्रॅप यार्ड खाजनान आसा ते मेरशे पासून, स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट हे आसा. म्हाका 2 मिनटां एक्स्ट्रा दिवची, 2 मिनटां. स्पीकर सर मेरशे हांगा खाजनान हे स्क्रॅप यार्ड आसा. आतां खाजन आमी रिवायव करपाक सोदता काय स्क्रॅप यार्डा बांदपाक सोदता? फायर लायसन ना म्हणून सकाळी उलयले, फायर लायसन दिवंक ना आनी आमी ओगी आसा हांगा. खाजनान तेंच्यानी इनलिगल बांदले, हांगा लँड कन्वर्जन केलें आनी थंय हें चालू आसा. सो अशी कितलेशे कडेन खाजनांनी स्क्रॅप यार्डां, इनलिगल एक्टिविटी ह्यो चालू आसा. स्पीकर सर, द गोवा एग्रीकल्चर टेंडन्सी एक्ट हांगा स्पीकर सर कितें म्हणटा की हो पावर आमकां शेतकारांक दिता, जो टेनंट्स कोण आसा तांकां पावर मेळटा. आनी हितून क्लियर कट हांव एक एप्रिशिएट करता मिनिस्टराचें, कित्याक हांवें एक एमेंडमेंट मूव केल्लें आनी तें एमेंडमेंट तेणें आयकलें. कितें म्हणून की शेतकार जेन्ना आसा तेंचो आवय बापूय नाल्यार आज्याच्या नांवार कोणाच्या नांवार आसा, नाल्यार तेका जो टेंडन्सी रायट म्हणल्यार टेंडंट म्हणल्यार वोटींग मारपाक रायट ते कमिटीचो मेळचो, तें घातलें त्या टायमार मिनिस्टरान तें इम्प्लिमेंट केलें. कित्याक रायट म्हटल्यार कितें, कमिटी ज्यो आसल्यो त्यो कमिटी तांकां पावर दिनासली. तो पावर कोणा कडेन आसतालो, कमिटीचो चेअरमॅन कोण आसा तेजे कडेन, आनी तो कितें करतालो आपणाचे कोण आसा तांकांच एड करतालो. आयज तो पावर विथीन 45 days समज तो एड करिना नाल्यार ते वचोन मामलेदारा कडेन अपील करून तें करपाक मेळटा. हे खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसली आनी ती जाली. आनी आयज खुबशे जाण हांव एप्रिशिएट करता मिनिस्टराक की तेणेन तें एड केलें म्हणून. आनी आयज खूब जाण एड जाले आतां वोटर. आनी आतां जेन्ना इलेक्शन जातलें हेंचे एसोसिएशनाचें तेन्ना ते कंटेस्ट करपाक शकतले. स्पीकर सर, आनी एक अमेंडमेंट मागलेलें गेल्या त्या विधानसभेन, हेंय खूब गरजेचें आसलें. तेका तें म्हटल्यार कितें, गांडो घालपाक. आतां गांडो म्हटल्यार कितें, हो ट्रेडिशनल मेथड हांवें मिनिस्टराकूय एक्सप्लेन केल्लें, एसेंब्लीन गेल्या त्या एसेंब्लीन हांवें मुवूय केल्लें तांकां दिल्लें. तितून आमी कितें म्हणटा, गांडो म्हटल्यार कितें, 6 म्हयन्याचे पिरियड. आयज कितें जाता, मानश्यो मोडटा, माणसाची कोवडां काडटा, जावं बांद मोडटा, आनीक कितें जाता. आनी एवरी टायम आमी कंप्लेनीच घालपाक उरता. हांगा शेतकार कंप्लेनी घालून घालून काबार जाले. शेतार वयता, परत कंप्लेन घालता, परत मामलेदारा कडेन वयता, एसोसिएशना कडेन वयता, सगळ्यां कडेन चालू आसता. बट पर्पजली स्पीकर सर हे मोडून, स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट, हो इम्पॉर्टंट हे आसा, मातसो मिनिस्टरान आयकपाचो. स्पीकर सर हे मोडून उडयता आनी मोडून उडोवन स्पीकर सर कितें करता, उदक घेता, आख्खे बुडयता शेतां. आतां आमच्या नेवरा खाजन पासून बुडलेले आसा सद्या. आमचे स्वताचे शेत जे आसा तेंय बुडला. थंय आयज मानगी येयल्या भितूर. स्पीकर सर, ह्या घांडेच्या प्रोसेसान कितें म्हणटा आमी, ती मानश्यो आसा त्यो 6 म्हयन्यांक ब्लॉक करपाच्यो, 5 म्हयन्यांक ब्लॉक करपाच्यो. जानेवारी टू मे हो आमी सांगलेले जानेवारी. आनी शेतकारांनी सगळ्यांनी रिटर्न दिल्लें, मामलेदाराक पासून रिटर्न दिल्लें की हें करचें म्हणून. थंय कमिटी मागीर कितें करता तांकां खबर. सो हांवें ह्या अमेंडमेंटान कितें मागलें की समज ती शेतां बुडलेलीं आसा, शेतां हें जाल्लीं आसा, नाल्यार हो पावर परत एकदां मामलेदाराक जावं डेप्युटी कलेक्टराक दिवचो, जें करून तें घांडोवपाक मेळटलें. हांव त्या दिसा मुखेलमंत्र्याकूय मेळ्ळो त्या शेतकारांक घेवन. तो पावर अमेंडमेंट हाडून तुमी तो दिवचो. कित्याक कमिटी ना, कमिटी मॅच फिक्सिंग करता. एवरी टायम कमिटी मॅच फिक्सिंग करता आनी ते आपणाक जाय तशें करता. सो हें जावपाक जायना. आतां खंयच्योय कमिटी आसूं, गोंयभरांत कितल्योशे कमिटी आसा. सो हें अमेंडमेंट प्लीज हें हाडचें, जें करून आमच्या शेतकारांक सपोर्ट मेळटलो आनी हें जालें जाल्यार खूब फायदो जातलो. स्पीकर सर, आमी पळयता की जो रेव्हेन्यू ऑफिसर आसा, आतां मामलेदार आसूं जावं डेप्युटी कलेक्टर कोणूय आसा, तलाटी आसूं, यांची जबाबदारी कितें जाता मामलेदाराची की तेणेन येवन सायट इन्स्पेक्शन करचें. हांवें स्वता कितल्योशो कंप्लेनी केल्यो आमच्या नेवरा खाजन, धामणा खाजन आनी खंयच्या खाजन एक कंप्लेन करीत आसा, हांव स्वता करता, पण ते येवन सायट इन्स्पेक्शन पासून करिना.
आयज म्हाका खरेंच म्हाका येवन डेप्युटी कलेक्टराक मेळलो हांव मिनिस्टराकूय मेळलो हांव मुखेलमंत्र्याकूय मेळलो पयर हांवें मुखेलमंत्र्याक हाडून त्या शेतकारांक मेळयले पण आयज हेंचे सिरियसनस आसपाक जाय हे सिरियसनस आमकां मात्तूय दिसना स्पिकर सर हांगा ही कमिटी जेन्ना आमी फॉर्म करता आनी हे अमेंडमेंट हाडपाचें हें उलयता तेन्ना ते रेव्हेन्यू ऑफिसर्स कोणूय आसूं ऑन ड्युटी कोणूय आसूं तेंच्यांनी जबाबदारी घेवपाची गरज आसा आनी कितें जाता स्पिकर सर हांगा खूब फावटी ते म्हणटा आमी ते कमिटी जे म्हणटा की आमी सॉयल कन्जर्वेशनाक रिपोर्ट धाडटा आमकां तो डिले जाता सॉयल कन्जर्वेशन तो टायमली दिवपाक जाय मामलेदार म्हणटा आमी कांय एक्सपेन्सीस पास करपाक शकना ते म्हटल्यार शेतां बुडोवन काबार आयज आमचे शेतकार आमच्या गांवांतले शेतकार जे आसा ते परत परत सकाळी येता आमच्या फुड्यान ते विचारता बाबा कितें करपाचें ही शेतां बुडली आमची पूण हेका लागून जो अमेंडमेंट जाय हो सामको गरजेचो अमेंडमेंट हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता हांव त्या दिसा डिस्कशन केलें हे अमेंडमेंट हाडा नाजाल्यार अशीच शेतां बुडटलीं आनी उरपाची ना आयज आमच्या होण्यान तुका सांगता आमच्या होण्यान मानगें येयला आतां मानग्याचें शेत करुया मोण्यान आमच्या होण्यान मानगें येयला फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन मारला मानग्याक काडपाक इतलें उदक भरलां की शेत रोवन आमच्या खाजनाचें शेत जें आसा पळय आमचो व्होणो आसा व्होण्यान मानगें येयलें म्हणजे टपक्यान मरे हय आतां मानगें हे व्हडलें मानगें आसा कोण कामाक पासून येवपाक रेडी ना कित्याक मानगें आयला गेट ओपन दवरली म्हणून आयले ते आख्खें उदक भरलां तुमी आमची पंचायत निवरात तुमी खूब फावटी हालींच तुमी मिटिंगे गेल्ले बीजेपीचे तुमचे प्रचार झेडपी प्रचार आसलो पळय तेन्ना मिटिंग आयले तुमी फाटल्यान शेत पळोवंक ना आख्खें बुडलेलें दर्या जाल्लो ते शेतां पंचायतीच्या फाटल्यान आख्खें बुडोन आसा सो हें सगळें बुडटा तुम्ही मातशें तरी लक्ष दिया न्हू आयज डिपार्टमेंटाचे मामलेदाराक सांगता हांव कलेक्टराक सांगता हांव परत सांगता अरे तेजी जबाबदारी कितें तरी घेया तुमी येवन तरी पळया कितें जालां तें कोणूच येवपाक रेडी ना स्पिकर सर अशें समज जालें नाल्यार ड्युटी आयज टेनन्सी एक्टान मॅक्सिमम हें आसा मॅक्सिमम रायट त्या रेव्हेन्यू ऑफिसराक आसा आनी तो रायट समज आपणाचो यूज करिना तो सुशेगाद रावता नाल्यार कशें जातलें स्पिकर सर कलेक्टराक जेन्ना सांगलें कलेक्टर म्हणटा आपणा कडेन पावर ना कलेक्टर म्हणटा जे हें आसा आपूण जाता तशें करतलो ताका त्या दिसा सांगलें हांवें स्पिकर हें आयकोपाचें हांवें त्या दिसा सांगलें फाल्यां समज शेतां बुडलीं ना सगळ्या शेतकारांक घेवन हांव कलेक्टराच्या भायर येवन बसतलो हें ताका सांगलां हांवें कलेक्टराक पासून कित्याक एवरी टायम आमी कंप्लेनी करता लेटर करता सगळें करता आनी शेतकार बाबडे रोयता तांकां लुकसाण जाता एवरी टायम लुकसाण जाता सो प्लीज मातशें ते कोण रोयता तांकां तरी रोवपाक दिया हांव मागता आनी एक मुखेलमंत्री मातसो सीएमान मातशें आयकोपाचें हय ते खाजन बोर्ड म्हणटा पळय तो खाजन बोर्डाचें कितें करपाक गेले ते फावटी तुमकां सांगलेलें तुमी करता कितें म्हटलें मागीर कांयच जाग मागना सो मातशें खाजन बोर्डाचें करा कितें तरी नाल्यार जावपाचें ना हें आयज एश्युरन्स दिया खाजन बोर्डाचें आनी पॅकेज कितें हाडटली ती दिता नाल्यार दिता म्हणून सांगा ना नाल्यार ना म्हणून सांगा आमी आनी मागीर तकली फोडिना परत आनी घालिना देव बरें Sir, I stand by in support of the private member resolution placed by our colleague Shri Cruz Silva. Speaker sir, main मुद्दो खजाना म्हणटा तो आतां जायते उलयले सगळे रिजन जाणाय आमी की खजान सिस्टम इज अ ओल्ड एन्सेस्ट्रल वे ऑफ प्रिजर्विंग आवर इकोसिस्टम पूण फायनली हिंगा सगळे सांगो सोदताय की दोन वस्त जायो एक जाय पयशे आनी ते पयशे म्हणटाय ते फायनान्साक आहाय आनी फायनान्स सांबाळटा चीफ मिनिस्टर सो चीफ मिनिस्टरान एक पयली एश्युरन्स दिवची की हे सप्लिमेंटरी आनी जे बजेट तो घातलो तितून तूं कितले पयशे तो खजान सिस्टम जे गोंयचे आहा जे आज विरेश उलयला सगळे उलयले ते कितले पयशे तूं घातलो हें सांबाळपाक वेर द कन्सर्न ऑफ टुडेज एंटायर रेजोल्युशन इज इट proposes the house that the house direct the government to urgently amend the Goa agricultural tenancy discharge of joint responsibility of tenants act and rules and to align the policies of all the concerned departments so ye जावन हा मोठे मोठे हेजे मेन ये आता गरजेचे जावन हा to strengthen and restore physical infrastructure with community led maintenance ये एक important community involved कोण जे कोण मेंबर आहाय थिंगा शेतकामती आहाय तांकां इन्वॉल्व कर हे मुखार घालपाचें आनी पुर्वजांनी ट्रेडिशनली जी नॉलेज आहा एक खजान सिस्टम जे आहा तें कितकोन बांदपाचें कारांबोलेचे आमगे पुर्वज कारांबोलेचे हांव थिंगाचो कारांबोलेचो कुमदादीचो हांव प्रेसिडेंट सो पुर्वजांनी आमगे पुर्वज फेमस बांदपाक इट इज देर इन पास्ट हिस्ट्री आमकां ल्हान आसतना सांगताले सो वी ट्रेडिशनल नॉलेज जाय ते गांव जाणट्यांक आसतले सो ती नॉलेज घेवन ती इन्सेंटिवायज करून यंग जनरेशनाक तितून घालून म्हाका दिसता हे
ट्रेडिशनली हे बांद बांदपाक गरजेचें पूण फायनली हिंग जाय पयशे आनी ते पयशे आहाय चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी ते चीफ मिनिस्टरान हे बजेटा आतां जे सप्लिमेंटरी कितें प्रपोज करता उमकी पर्संटेज खजान डेव्हलप करपाक हे तेणें आज एश्युरन्स दिवपाक जाय स्पीकर सर. थँक्यू. Shri Premen Shet. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by Sri Cruz Silva. In this content, it is observed that most of the Khazan lands are found with the barren land because of deteriorated and fragile condition of bunds, has eroded and slipped on the river side and needs urgent repair in order to prevent saline water indulging in the paddy fields of Khazan land. Speaker sir, हे जे जमीन बॅरन उरपाक कारण म्हणटा ते बांद आनी हे बांद स्पीकर सर जे जास्त उदक घेता इन इंटेंशन ऑफ कॅचिंग मोर फीश हेजेर मॉनिटर करपाची गरज आसा स्पीकर सर आनी हे मॉनिटर करपाक लागून ज्यो ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी टायमली जर मॉनिटर केले जाल्यार हे जे इंटेंशन आसता जे जास्त नुस्तें धरपाक लागून तेका लागून हे उदक चड घेता भितर तेका लागून हे बांद फुट्टात. हे मॉनिटर करपाक जी ऑथॉरिटी आहा तेंच्यांनी वेवस्थीत मॉनिटरींग करप गरजेचें आसा स्पीकर सर. आज मोस्ट ऑफ द फिल्ड्स म्हणजे खाजान शेतां जी आसा तितून मॅनग्रोव्स भरलेले आहा स्पीकर सर. तेका लागून एक वी हॅव टू सॉर्ट आउट दीस प्रॉब्लेम बाय फॉरेस्ट एक्ट हाडपाक जाय आनी हे जे शेतांनी मॅनग्रोव्स भरलेले आसा हे काडपाक लागून एक एक्ट तयार करचें पडटलें. The cost of labors are very high आणि तेका लागून कम्युनिटी फार्मिंग करचें अशें एक म्हजें सजेशन हांव सभागृहांत मांडपाक सोदतां. मोस्ट ऑफ द खजन फिल्ड्स आर व्हेरी वायड एंड ओपन चान्सीस ऑफ कॅटल एंट्री आसता भितर तेका लागून नीड्स सोलर फेन्सिंग वीच वील प्रोटेक्ट द खजन फिल्ड्स. ह्यो पोयो ज्यो आसता आनी जे शेतान उदक जें येता ते पोयांनी जास्त उदक येता म्हणून ते शेतान वयता बट डिसिल्टिंग ऑफ दीस पोंयचे जे डिसिल्टिंग आहा हे जावपाक जाय स्पीकर पिरियडिकली तेका लागून हे सजेशन मानचें. तशेंच जे शेतकार आसा तांकां शेतकारांक ह्या सीड्स दिवपाक जाय म्हणजे बी दिवपाक जाय. हे कोरगूट जे भात आसा स्पेशली आमी खजान शेतांनी घालता हे जर आमकां आमच्या फार्मरांक आमी इजिली अवेलेबल करून दिले विथ अ सबसिडायज प्रायस जाल्यार ते एक आमचे खजन शेतां राखपाक लागून आमच्या शेतकारांक बरें पडटलें. वायल रिपेरिंग द बन्स दोज वीच आर नोटिफायड बन्स तांकां आमी फायनान्स दिवपाक लागून फुडाकार घेवपाक जाय स्पीकर सर. आनी तिसरें म्हणजे जे टॅनंट्स आहा एसोसिएशन आसता तितून लिगल हेड्सांक भितर घेवपाक लागून खूब डिफिकल्ट असो प्रोसिजर आहा तो सिम्प्लिफाय करचो इतलेंच सांगता स्पीकर सर. थँक्यू. Shri Rodolfo Fernandez. सर प्रायवेट मेंबर रेजल्युशन ऑनरेबल आमचो MLA क्रूज सिल्वान हाडलेले आहा तेजेर म्हाका उलोवपाचें आहा. कित्याक स्पीकर सर जेन्ना कोवीड पॅन्डमीक आमच्या गोंयांत येयले हेज्या फाटल्यान खुबशे शेतकारांक आनी गोंयकारांक आमच्या शेताचो वालोर गमलोलो आहा आनी खुबशे जाण आमचे भाजी अवसांदे तशें तांदूळ वा वेजिटेबल वा रोवपाक लागल्या. जालां कितें फाटीं हांवें ह्या एसेंब्लीन घातलेलें की मोडलेले बांदाचेर मॅनग्रोव जाल्ले आसता तशेंच व्हाळांनी उदकाचो भाव जो पास जाता थिंगा ते आतां बांद बांदतलो जाल्यार ते मॅनग्रोवक लागून ते बांद बांदूंक मेळना. तेका लागून हांवें मागलेलें की परमिशन वा कितें तरी करचें सोल्युशन काडचें म्हणून हे मॅनग्रोव मोडलेल्या बांदाचेर आनी व्हाळांनी जे आहा ते काडपाक. तेका लागून हें हांव मागता आनी एक फावट की गव्हर्मेंटा कडेन ते मातशें एक्शन घेवचें. तशेंच कितें जाता खुबशे शेतकारांची आमची शेतां पिड्यार जाल्ली आहा आमचे काजन लँड पिड्यार जाल्ली आहा. जेन्ना हायवे वयता एका शेतांतल्यान तेन्ना कितें आसता कंपल्सरी शेतकार कमिटी टॅनिस एसोसिएशन कोमितादी कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. कितें आसता आदी पळय बांदलेले रस्ते तेन्ना थिंगा कॉन्फिडन्सान घेयनासतना बांदले आनी जे आदले फोरे व्हाळ आसले एक्जिस्टींग कॉन्ट्रॅक्टर जे वता जेन्ना हायवे बांदता तेन्ना ते तुका पेपराचेर ड्रॉईंग काडटा अमके डिस्टन्साक एक कलवट तेज्या फुड्यान एक कलवट अशें करून ते कलवट बांदता. मात ती रियलिटी पळयना उंच्यान देंवती आहा उंच्यान चोडटी आहा उंच्यान आदलो भाव आसलो
ते पळयना ते भाव पळय चॉकअप जाता आनी मागीर ते शेतांनी उदीक धरून वता आनी मॅनग्रो जाता आनी सगळीं शेतां ही पिड्यार जाता ताका लागून गोवोरमेंटान हितून चडान चड इंट्रस्ट घेवंक जाय हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक कित्याक आमचो बऱ्यान बरो व्हडलो कालवट आमचो ह्या हायवेक कितलींच शेतां आमची पिड्यार जाताली उदीक कुसताले उदीक धरून उरलेल्यान सारकी बॉम्बे जे भेंडरा वास येता तसो वास आमचो येवपाचो तो बऱ्यांतले बरें व्हडलें काम तेंणी आमचें केलेलें आहा तशें आमचे ऑनरेबल आमचो डेप्युटी मिनिस्टरांनी आमकां खूब हेल्प केला म्हाका बांद बांदपाक तशेंच म्हाका सांताक्रूज बांदचेचेर उलोवपाचें आहा सांताक्रूज बांदस 2 पाट मोडली एक पाट तेणें पळय पावणी हाडली पावणी हाडटात 15 दिसांनी मानस पडली पारस म्हणून फाटीक लागून ती बांदून घेतली आनी थोड्या दिसांनी पत्ती मोडली आतां फाटी पत्ती बांदून घेतली आतां वयल्यान लेटर केले 4 लेटरी केलेले मामलादाराक आतां हे लेटर केल्ली ताका त्या मानशेकाराक दिना म्हणून ती माणूस आतां हे पार्ट हांवें लागीं ताकाच पत्ती दिल्या म्हणून नार हाडल्या दुसऱ्याच्या मात काडटा तो मात अशें तर जायत जाल्यार आमच्या गांवांत आमच्या शेतकाऱ्यांक त्रास जातले आमचे लोक जे भाजी रोयताले ते खुबशे जावन हे पाट तेंची भाजी पिड्यार जाल्ली आहा आनी अशें जावं उपकारना मातशें मिनिस्टरान हेजेर एक्शन घेवचें आनी हे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करचे थँक्यू सर तसोच म्हाका एक पुंडीर बांद बांदपाचो आहा पुंडीर म्हाजो टेंडर जालोलो आहा आनी हे मानशेक लागून म्हाका ती उदीक येता आनी तो म्हाका तो पुंडीर बांदूंक मेळना थँक्यू Honourable Speaker, I rise to support the motion moved by Cruz de Silva. The Agricultural Tenancy Act, this discharge of joint responsible tenancy rules was framed way back. Now decades have passed, and we have already surpassed those days where there were landlords and there were tenants. Today, now the tenants have become the deemed owners, and many have taken over the lands under 18K. Now, what has happened is the tenants also now, many of the tenants have died. Now their children, some of them are cultivating, some are not cultivating. And therefore, the problem is becoming to have a tenants association. In my place, tenants association, they're not having a tenants association. So one part is inheritance to make them members, because some have gone abroad, some are not cultivating, some are not interested. But there are 5 children, but only one is here. The Mamladar does not unless you have everybody being brought. Second is, there are others who are cultivating the field for the original owner or the tenant, but he is not registered as a tenant. So now he keeps cultivating. He's also got all his benefits, but he gets nothing legally. So I believe that this amendment is required as what Mr. Cruz Silva has suggested, and also Viresh Borkar has made all the good suggestions. But I believe that if we need to keep this alive, because the Kazan lands otherwise are getting wasted, and the bunds have to be repaired from time to time. So if that the government undertakes that working of the bunds for repairs, it goes to soil conservation. Soil conservation finally takes years. By the time the fields are inundated with salt water, and then they become saline, and it's very difficult. Even the wells are being polluted. So my respectful submission is that this Act and the rules have to be revisited, and I think that if that is done, it will be good for agriculture. Shri Nilesh Kabra. Speaker sir, I stand to actually support and not support the resolution, because Speaker sir, in one side he says, in order to ensure the tenants and the tenants association are accountable for ensuring that Khazan fields are maintained and no damage to bunds and sluice gates occur. This was always the system before 1961. They were responsible for the entire system, and they used to maintain the bunds. He also says in the same resolution that the association should not be deprived funds due to lack of coordination among various departments. So he's asking government also to give money to maintain them. So what is the resolution, Speaker sir? Speaker sir, if the resolution says that they should be given the whole powers, including putting fish and everything, and decided by themselves, it's a very good resolution, because that will help them. But he's asking also to government to give them money to maintain that. So I don't know what he means in the resolution, but I would support if he splits the resolution and saying that they should be responsible for the entire thing, and they should be told to repair the bund and everything on their own. And if they fail to maintain this bund, then the government should take over the land. Thank you, Speaker sir. Shri Ray Alimo. Speaker sir, I rise to speak in support of this private member's resolution moved by Bab Cruz Silva. Anik, this is just not about only agricultural law. This is about protecting Goa's land
आमचे न्हंयो लायव्हलीहूड अँड द फ्युचर ऑफ गोंयकार आनी गोंय. आतां हे काजान लँड पड म्हणटा दे आर जस्ट नॉट ऑर्डिनरी फिल्ड्स, जायते जावं उलयले. आनी दीस इज पार्ट ऑफ अ लिव्हिंग सिस्टम आनी ह्या सिस्टमांत आमचे पुर्वज इतले वर्सां जालीं, 100 वर्सां जालीं रावते. म्हाका खबर आसना तूं कारांबोली तुगे बिशापा बी तेंचे थिंग आसलें. बिकॉज सर if we lose them, we lose a part of Goa forever. And when we look here, Kazanacher, rice, नुस्त्या, सुंगटां, कोकनट, टोडी, हेजे प्रोडक्शन. आणि आज आमच्या शेतकारांक, नुस्तेकारांक खूब आदार जाता. टोडी टॅपर्स, आमचे डिफरंट विलेज कम्युनिटीज. बारीकशे जरी तर चोयल्यार हें सिस्टम जे इतली वर्सां जाली, it has worked without damaging nature. इतले पोरने सिस्टम. But what nature could not destroy, आज neglect आणि mismanagement हे destroy करता. Because sir, salinity ingress is one of the main reasons for destroying these fields. शेतकार न्हू. आज because गोंयचे खजान are becoming more and more saline. Because जे sluice gate आहे बांधाचे इतले काम आसा and they are not maintained. आणि तेन्ना आमचे फिश ब्रिडिंगूय बंद जाता, स्टॉप जाता. शेतकार शेत अबेंडन कोताय. आणि यू कॅन सी दिस इन मांदोवी, जुवारी, शापोरा, रिवसाल. आणि हे शेतकाराचो हेतू गुन्यांव ना. गुन्यांव सरकाराचो सिस्टम फेलियर आहा. स्पीकर सर, आज जे टेनंट असोसिएशन पळय आहा, Nilesh Kabral सांगता ते भाशेन, they have to be strong and they have to be accountable. And today let's be honest, Speaker sir, responsibility tenant associations is unclear. कित्याक सारखे टाइमलाइन ना, सारखे पेनल्टीज नाही, सारखे मॉनिटरिंग ना. आणि जोरी तर tenant association also manage and be legally responsible. They have to be given a responsibility की हे बांध मेंटेन करपाक, स्लूस गेट मेंटेन करपाक, डॅमेज, प्रिव्हेंटिव्ह डॅमेज करपाक. एट द सेम टाइम म्हाका दिसता एज पॉलिटिशियन्स ऑल्सो वी शूड इट शूड बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम पॉलिटिकल प्रेशर. हेंकां पयशे टायमान दिवपाक, टेक्निकल सपोर्ट दिवपाक हें सरकाराचें कर्तव्य जाता. आज when I say empowerment without accountability, this has failed. आणि accountability without support, this will also fail. आज सरकाराचे डिपार्टमेंट जरी तर चोयल्यार, most of them seem to be working in different directions. After very long, I think we have an agriculture minister who is also the chief minister. Very rarely we see agriculture, someone who prefers agriculture. Because I think Vijay had it also. This is the biggest problem on the ground today. On the ground, agriculture department जे खात्या एक सांगता, WRD दुसरे सांगता, फिशरीज डिपार्टमेंट तिसरे सांगता, पंचायत चौथे सांगता. सो जे फायल आहे ते मूव जायत आहे. म्हाका याद जाता पयले ओरोस जेन्ना आमी उलयताले डिमांड्साचे त्या वेळार विरेशान एक बील हाडलें आणि त्याच पद्दतीन हिंगा खूब उलयले हे सपोर्ट उमके 450-500 कोटी रुपया जाय आसले. And he explained 5,000 because today these funds are delayed. No one takes the responsibilities because meanwhile khazans are destroyed. And म्हाका दिसता एक time bound service delivery is correct. This demand is right. A clear responsibility. आणि एकामेकाचे घालप, एग्रीकल्चरान काण रेव्हेन्यून काण WRD हे बंद जावपाक जाय. बिकॉज इलिगल कन्वर्जन्स जे आज गोंयांत जाता आणि लँड फिलिंग हेजेर परमनंट फुल स्टॉप जावपाक जाय. कित्याक जे हे खजान्स आर बींग डेलिबरेटली डिस्ट्रॉयड, बांद आर बींग डॅमेज्ड आणि स्लूस गेट पडे आहाय दे आर ब्लॉक्ड. शेतांत all the fields are flooded with salts because of. आणि त्या वेळार मागीर ती जमीन is declared unfit, मागीर conversion follows. This is nothing but ignorance and this is intentional destruction. Because
म्हाका दिसता जो कायदो आहा द कायदो मस्ट पनिश this illegal land filling. We have to punish the damage to bunds. We have to reverse illegal conversions. Otherwise, एक जान एक ये खजान लँड जे पडे आमगे एक पुर्वजा डायज पडे हा हे डिस्ट्रॉय जाता. म्हाका दिसता आज we should not give no political interference, no special treatment, recommendation based from a politician. There should be no pressure on officials. But Speaker sir, if we do this, and we need to understand also one main subject, ki river nationalization jenna jale, this is also a threat to this Kazan. आणि जेन्ना हांवें उलयता स्पीकर सर, आज जे Kazan, आमचे बांद, आमचे sluice gate, they are part of a river system. It's part of one ecosystem. And if rivers are controlled today without राज्याचे oversight, community consent, जोरी तो सरकाराचो तितून आधार ना, आणि जेन्ना ड्रेजिंग जातले, जे जेटीज आहाय, जे मरिनाज आहाय, जे नेविगेशन वर्क आहाय, this will damage the bunds, आणि this will basically increase the salinity. Speaker sir, शेतकार जावन नुस्तेकार सगळे सफर जातले. आज आमचे न्हंयो जे nationalize जाल्ल्यो, these rivers belong to the local communities because it was Goenkars that maintained these rivers for several years. They maintained and they protected, and it was protected by local communities for so many centuries. Speaker sir, आज Gram Sabhas all across the state opposed the nationalization, and one former chief minister also opposed it. But Speaker sir, आज म्हाका दिसता whenever you are saying that there is any work on the rivers, the state government control, expert scrutiny, त्याच पद्धतीन consent of local communities. We cannot take rivers to be taken away from the people who created them. आज Speaker sir, जे आमचे नुस्तेकाराचे right आसा, Kazan health are also linked. कित्याक when this sluice gates fail, the fish breeding stops, traditional fishing collapses. So, Speaker sir, when I support this resolution, I believe that the Chief Minister needs to fix responsibility. Coordination department abode improve जावपाक जाय. आमचे Kazan जोरी तोर आमी राखतले, आमचे fishing rights जोरी तोर आमी defend करतले. हे illegal conversion जे पड जाता, हे पहिले बंद जावपाक जाय. It's a major thing. We have to preserve Goa's heritage. Speaker sir, Kazan at the end I would say are not just land, they are our history, they are our food security, and they are our culture. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. Speaker sir, I stand to reply to the resolution moved by Honorable Member Sri Cruz de Silva. Speaker sir, with a view to strengthening and streamlining the functioning of tenant association and reinforcing accountability in respect of maintenance and protection of Kazan lands, the government has already notified the Goa Agricultural Tenancy Rules 2024, which supplemented and reinforced the existing statutory framework. Rule 6 of the Goa Agricultural Tenancy Rules 1975 mandates that the managing committee of the Tenants Association shall take all necessary steps for the upkeep, maintenance and repair of bunds and sluice gates, including closure of breaches, execution of repair works and regulation, maintenance and leasing of fishing rights associated with sluice gate. The rules further place responsibility on both the Tenants Association as well as its managing committee to ensure protection and maintenance of bunds and sluice gate. The existing rules provide for transparency, clear delineation of responsibility and time-bound discharge of duties for the effective conservation and protection of Kazan land. Whenever proposals are submitted by the concerned tenants association from the respective talukas, may seek directions
for repairs of bunds and sluice gate. The concerned Mamladar forwarded such proposals to the Executive Engineers, Soil Conservation Division, Tonka, Karanzale, for inspection and preparation of estimates under the 50% subsidy scheme. In cases where there is a paucity of funds with the managing committee of the Tenants Association, the Mamladar of the concerned taluka is empowered to issue directions for undertaking repair works of bunds and sluice gates under the government tender scheme, wherein 90% of the cost is borne by the government and 10% by the Tenants Association. Such works are executed through the Soil Conservation Agriculture Department following due procedure. To ensure timely processing of matters and to avoid delays on account of interdepartmental coordination, a circular has been issued by the Revenue Department directing that where a tenant association is required to obtain approvals or counter signature of the Mamladar for withdrawal of an amount exceeding rupees 25,000 per month, such proposals should be processed and decided within a period of 10 days from the date of receipt of the request. Further, as per Rules 8, 20% of the income accrued from the lease of the fishing rights in the sluice gate is required to be deposited in the government treasury. Clarified by circular, the said amount is to be utilized exclusively for the maintenance of sluice gates and for other allied works required to be undertaken for the benefit of the concerned tenant association. The rules also provide for penal consequences. If any office bearer of the managing committee is proved to be involved in misappropriation of funds, such office bearer is disqualified from contesting further elections, and the misappropriated amount along with fine is recoverable personally from the concerned office bearer. In addition, the government has enacted the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023 and the rules framed thereunder to impose restrictions on the transfer of land presently under paddy cultivation, thereby protecting agricultural land and Kazan farming. Further amendment has been made to Section 32 of the Goa Land Revenue Code to ensure that land categorized as agriculture under the said act is not permitted to be converted. Thus, the existing statutory provisions, as amended from time to time, adequately addresses issues relating to accountability, transparency, maintenance and protection of bund and sluice gate, safeguarding of agriculture and fishing rights, and prevention of damage or illegal activities. However, the government shall continue to take all necessary steps to ensure effective enforcement of the existing provision. The Revenue Department has made several amendments to strengthen tenancy laws and improve protection for tenants. Let me highlight a few. Speaker, sir, since the last time I have taken the charge as Revenue Minister, I have received many suggestions from honorable MLAs from ruling as well as opposition, and also the complaints related to the repair and maintenance of sluice gates, misappropriation of funds and non-updation of tenants list. Taking cognizance of the same, I have amended the Goa Agriculture Tenancy Rules and issued circulars from time to time to cater to the above problems with objective of strengthening the effective functioning of tenants association. These measures were specifically aimed at ensuring proper maintenance and safeguarding of Kazan land, including the protection and upkeep of sluice gate and bunds, which are critical for the preservation of these ecologically sensitive areas. Key amendments. In the year 2024, the Goa Agriculture Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenants Amendment rules were notified. A proviso has been inserted in Rule 6, disqualifying any member committee office bearer, managing committee office bearer, from contesting further elections if found guilty of misappropriation. An additional proviso empowers the Mamladar to impose a fine upon such office bearers as established through inquiry. Previously, no such provisions existed.
The provision aims to ensure transparency, accountability, and financial discipline in managing committee, deterring misappropriation through strict penalties and disqualification from for future elections. To ensure annual updation of Form 3, List of Voters of Tenants Association, Sub-Rule 5A has been inserted, which assigns responsibility to the managing committee's attorney. A detailed time-bound procedure has been laid down and provision for appeal to the Mamladar has also been included to ensure transparency and fairness. The objective of this provision is to ensure transparent, accurate, and timely annual updation of Form 3, preventing disputes and supporting fair functioning and elections of tenants association responsible for protecting cousin lands and bonds. As per the amendment provisions, all payments exceeding ₹500 shall be made by check, up from the previous limit of ₹50. This is done to promote transparency and financial accountability. An amendment has been made to Rule 7, as per which for withdrawals up to ₹25,000, Mamladar's signature or prior approval is not required, allowing tenants association to meet routine and urgent expenses without delay. For amounts exceeding ₹25,000, a circular dated 7/1/2026 directs the Mamladar to decide within 10 days, and if no decision is taken within this period, the withdrawal is deemed approved. The objective is to balance financial oversight with operational flexibility, ensuring timely access to funds while preventing delays through a clear approval mechanism. A provision has been made requiring that entire auction amount shall be deposited with the Tenants Association prior to the execution of the agreement. Previously, the amount was paid in 4 installments, which often led to defaults and after the first installment. The objective of this provision is to ensure timely and full realization of auction proceeds by the Tenants Association, prevent default and revenue leakage from installment-based payment, and strengthen financial discipline and liquidity prior to execution of the agreement. As per the amendment provisions, the managing committee shall carry an urgent repair and maintenance of ₹25,000 within 24 hours under intimation to the Soil Conservation Division and Mamladar. The Director of Agriculture may execute work up to ₹1 lakh through the division and up to ₹2 lakhs with prior approval of the Development Commissioner. This measure aims to ensure that the concerned authorities can respond promptly and effectively to urgent repair and maintenance needs to be increasing the financial limit, thereby preventing damage to Kazan land and associated infrastructure due to procedural delay. Rule 8 has been amended, as per which 20% of the income from the lease of fishing rights in Sluice Gate must be deposited in the government treasury, and as clarified by circular dated 7/1/2025, the amount shall be used exclusively for maintenance of the Sluice Gate and allied works for the benefit of the Tenants Association. Under Section 26 of the Goa Agriculture Tenancy Act, the government's contribution for strengthening repair and maintenance of Ban in Kazan lands has been increased from 50% to 90%, reducing the financial burdens on Tenants Association and ensuring timely protection of these ecologically sensitive land. Overall, these measures reflect the government's continuing commitment to addressing the challenges faced by Tenants Association and to strengthening mechanism for the protection of these vital agriculture and ecological resources. Any further suggestions from honorable members will be examined and incorporated, provided they serve to reinforce the existing rules and regulations. I would like to inform this August House that the Honorable Chief Minister has just taken a decision that he will constitute the Kazan Board, where the senior scale officer will be appointed along with Talati to monitor and oversee the Kazan land. And Gando amendment will be getting up in the next assembly session. That Gando, what he said about this.
I hope you didn't misunderstand something else. In view, Gando. Yeah, member, you wanted to say something? You wanted to say something? Yeah. Speaker, so आता तेच सांगले amendment केलं ते implement झाले. Implement जाता न्हू? Implement झाले जाल्यार एक letter कित्याक उदक tenant मिनिस्टर एकूच मिनिट association tenant एक मिनिट मिनिस्टर एकूच मिनिट 5 मिनिटां उलयता आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान रायटली आनी खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन केला हितून सिंपल 24 वर्साच्या उपरांत पयले फावटी एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा खातीर आमी अमेंडमेंट हाडलो आनी तेजे रुल्स केले इट इज इन 2024 आत्ता केल्या म्हणजे ताका करून ऑलमोस्ट फक्त आतां 1 वर्स जालें तूं जें म्हणटा पळय न्ही अजुनूय हो मामलेदारांक बरोचसो विशय जो हो समजना हे गजाल तितकीच खरी आहा म्हणून तूं म्हणटा तशें ते कितें करपाचें पळय मामलेदार न्ही तेजेर बर्डन जाला म्हणून रेव्हेन्यू मिनिस्टरान नेक्स्ट तुका सांगलें पळय न्ही खाजन बोर्ड करप हेंच फायदेशीर कारण 18 ते 20 हजार हेक्टर ही खाजन शेती आसा आनी खाजन शेती जर सर्वायव करतले आसत जाल्यार दीस इज अ रायट टायम हेज्या उपरांत आनीक जर हे आमी सर्वायव करिना जाल्यार ती जावची ना मागीर तेजेर अशाच पद्दतीन सगळीं खाजनां जी आहा पळय न्हू ही सगळीं खाजनां बुडयतले सगळीं खाजनां वयतली म्हणून म्हणजे कन्सिडरींग तुवें बरें रेजोल्युशन मांडलां बट तें थोडेशें मिक्स आसा निलेशान रायटली सांगलां की तें थोडें आयज सांगता हांव तुका तुवें वाचलां सगळें बट तितून आमकां बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आहा पळय न्ही त्यो चेंजीसूय करच्यो पडटल्यो त्या खातीर म्हणजे मिनिस्टरान सांगता आसतना तुका Honorable Chief Minister. Under Rule 16, I would like to move the motions extend the duration of sitting of the House 1.5 hours. The question is that the duration of the sitting of the House be extended by 1.5 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1.5 hours. हितून आमी 50%ची सबसिडी 90%चेर हाडली आनी 10% तेंच्यांनी दिवपाचें केलें आतां कशें जाता हाची ऑर्डर मामलेदार दिता एग्जिक्युशन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट करता झेडीओय करिना ओके हांगासर ह्यो ज्यो पावर्स आहा पळय न्ही ह्यो परत सगळ्यो चुकलेल्यो आहा म्हणटा तश्यो थर्ड थिंग्स हितून पयले फावटी म्हणजे आमी मामलेदाराक पावरूय दिल्या पयशे मोडपाची 25,000 पूण तो पयशे कशे मोडटलो कितें मोडटलो ताका तें सारकें खबर ना म्हणून एकंदर हांव तुमच्यो सगळ्यांच्यो भावना कन्सिडर करून हांव एक सांगता की नक्कीच आमी फुडल्या असेंब्ली पयलीं म्हणजे विदीन 2 म्हयन्या पयलीं हांव आतां म्हज्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन उलयलां हाजेर एक मेजर रिफॉर्म करचो पडटलो इट इज नॉट मायनर म्हणजे खरोखरूच हें हांव आत्तां म्हणटा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन होल शिफ्ट करप काय कितें बींग पुटींग एज अ सिनियर स्केल रेव्हेन्यू ऑफिसर घालून आनी हेजे होल हे सच म्हणजे आमकां शेत जर करूंक जाय आसत जाल्यार हे शिफ्ट करपूय योग्य ठरतलें आनी ताकाच लागून आमी खाजन बोर्ड करप आनी तेज्या उपरांत म्हणजे हाजेर सगळ्यो आनी एक गजाल म्हत्वाची सांगपाक विसरला फक्त मिनिस्टर आमी गोवा रेस्ट्रिक्शन ऑफ द ट्रान्सफर ऑफ द एग्रीकल्चर लँड एक्ट 2023 हाडला तुमी हातून म्हणटाले थंय खंय तरी बाबा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान परत तेजेर डायरेक्टूच जर बदललें जाल्यार कितें जातलें बट आमी एक्ट हाडल्या उपरांत सुद्दां जर बदललो जाल्यार ताका रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटांतल्यान सनद मेळची ना एनओसी हाडपाक जाय ताका आतां हाज्या पयलीं कोणी बदलला तेजी गजाल वेगळी हेज्या पयलीं स्पीकर सर एक मिनिट थंय खाजना खंयची ही मॅप्ड आहात ऑलरेडी मॅप्ड आहा म्हणून ऑन दॅट बेसीस तूं म्हणटा 18,000 हेक्टर बरोबर सो आतां त्याच खाजनाचेर आज सकाळी हांवें कितें सांगलां 8 लाख स्क्वेअर मिटर बागान ती खाजन पूण खाजन म्हूण दाखयना कांयच दाखयना आनी ताजेर मागीर सबसिक्वेंटली ओडीपीन कलरूय मारला मागीर कितें जाता ताजें आयक आमी ताका एक म्हणजे आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान ताका पयलीं म्हणजे एनओसी मेळना आमच्या डिपार्टमेंटान ना हांव म्हणटा तें सगळें सनद मेळची ना पयलीं जर घेतल्या सनद घेतल्या सनद मेळची ना अरे घेवंक शकता न्ही ताणें 8 लाख स्क्वेअर मिटर तो ओगीच कलर मारपाना शूड बी कॅन्सल हय गिव मी दॅट अश्युरन्स न्ही आयक हांव परत एकदा सांगता रिजनल प्लॅन 2021 काय हे तुजें दाखोवंक ना दाखयला ना 2021 ना थंय ओडीपी केल्या मागीर ती पार्ट दाखयली अरे बाबा इन आरपोरा बागा एक ब्रॉड ओडीपी न्हू नो आय टॉक अबाउट दॅट इन दॅट ना इन दॅट तेन्नाची आहा हे तुजे 16 केल्ली ती आहा म्हणजे पयली आहा ती घर जे आहा स्पीकर सर दाखयल्ली आहा न्हू इन स्पीकर सर प्लॅन हांव हेजेर कन्फर्म सांगता की आनी एक चीफ मिनिस्टराक एकूच सांगू तूं म्हणटा आतां खाजन बोर्ड करचो काय एग्रीकल्चरा कडेन सिनियर खाजन बोर्ड करून एक मिनिट बाबूश 2018
माधव केळकर जेन्ना हो आशिल्लो डायरेक्टर तेन्ना एक कॉम्प्रिहेन्सीव आमी पॉलिसी केल्ली. पॉलिसी कशी आशिल्ली की आमी म्हणटाले आमी डायरेक्ट आतां शेती जर रिवायव करतले, नॉट ओन्ली अबाउट बांद, शेती रिवायव करतले जाल्यार आमी 20 रुपया पर स्क्वेअर मिटर फॉर अ पिरियड ऑफ 3 years और 60 रुपया पर स्क्वेअर मिटर लमसम हो आमी शेतकऱ्याक दितात टू रिवायव. हे खंय मया बियांचे लोक आयिल्ले जे 500 हेक्टर पयल्या वर्सा आमी अशें टार्गेट दवरलेले. आनीक एक सोसायटी टू बी फॉर्मड अंडर द सोसायटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 आनी सगळे मेंबर तांकां मेंबर करप. हाजे एक कॉम्प्रिहेन्सीव डॉक्युमेंट आहा, तुका हांव व्हॉट्सएप करता, पळय तो. दॅट वॉज अ इंटरनल थिंग ऑफ द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. हांगा इश्यू कितें जाता, इश्यू आहा मल्टी डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन, तें जायना आनी मागीर तें टप्प पडटा. म्हणून म्हटलं आनी तुजे नवे मामलेदार आहा तांकां हे कांयच म्हणून सांगलें तांकां खाजन कळत ना हो खबर विशय. ना. तांकां हो विशय कळत ना, ताच्या खातीर खजन बोर्ड घालून जर हेजेर सिनियर स्केल ऑफिसर जर कोणी घातलो आसत जाल्यार ताका थोडो विशय समजतलो. आनी एक्झॅक्टली रायट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन येवपाक जाय ते, आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान हे रिवायव करपाक जाय. कारण 20,000 हेक्टर, 18 ते 20,000 हेक्टरा पैकी निदान 10,000 हेक्टर तरी जी आपली शेती प्रिजर्व उरतली आनी ती लागपाक लागतली. ना कितें आहा की शेती रिवायव करून पयशे मेळना, शेती काबार करून नुस्तें इनग्रेस करून पयशे जोडटा ते. तांकां शेती करपाचीच ना, तांकां ते फोडूंकूच जाय. मुखेलमंत्र्यान डिसिजन घेतला आणि रेव्हेन्यू मिनिस्टरान हे सारकें आसा म्हाजे हिसपान. आनी हो डिमांड आमी केलो ते फावटूय केल्लो. म्हाका मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्स दिल्लें की खाजन बोर्ड करता, आमी एप्रिशिएट करता. कित्याक बोर्ड जावपाची गरज आसा, कित्याक खुबशे डिपार्टमेंट डिफरंट डिपार्टमेंट आसा, ते प्रत्येक डिपार्टमेंट एक एक करता. आनी दुसरें म्हटल्यार जे बोर्डान हे करता तेन्ना आमचे शेतकार म्हटल्यार जे जे वाठारांतले आसा तांकांय त्या बोर्डान घालचे, कित्याक तांकां खुबशे नॉलेज आसता. बाकीचे मेंबर आसतलेच पण ते मेंबर शेतकार तांकां मेंबर ते बोर्डान घालचे. आनी एक जे आसा जो गांडो घालपाचो प्रोसेस आसा तो एमेंडमेंट मातसो आयज एश्युरन्स दिल्लो आसा, सो तोय बेगांच्या बेगान जावचो. म्हाका दिसता तुमी हितून बसून घालूंक मेळटा. कॅबिनेटान ताणें जो सांगला अमेंडमेंट, ताणें जो सांगला हांव तो म्हज्या लिगल डिपार्टमेंटा कडेन आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक स्टडी करूंक लायता. ताणें जो कितें प्रपोजल दिला तोय बी आमी स्टडी करता. वी आर कमिंग अप विथ द खाजन बोर्ड फॉर द कमिंग सेशन 2 म्हयन्याच्या भितर. हे सगळ्या इंट्रस्टान ताणें विड्रॉ करचें. आनी फॉर्म्युलेट एक मिनिट, फॉर्म्युलेट जेन्ना करता, जेन्ना खाजन बोर्ड फॉर्म्युलेट करता, एक आमची एडवायस आसली, फॉर्म्युलेट जेन्ना खाजन बोर्ड करता तेच्या पयलू हांव मागता की सगळे जे खाजन एरियाज आसा थंय पंचायतीन वचोन तेंचे इनपुट्स घेवपाचे. जे करून ते इनपुट्स घेतल्यार तुमकांय बरें पडटलें. आनी माननीय पयलूचो आमचो मिनिस्टर रवी नायक बाब तेणेन एग्रीकल्चर पॉलिसी केल्ली तेन्नाय तेणेन अशेच इनपुट्स घेतलेले. सो हे मातशे इनपुट्स घेवचे आनी म्हाका दिसता बेगांच्या बेगान ते बोर्ड इम्प्लिमेंटेशन करचें. थँक्यू. बिकॉज सर आमी नक्की तेंच्यांनी दिल्लेली सजेशन्स ही कन्सिडर करता. तांच्यांनी हे जे रेजोल्युशन इन द इंट्रस्ट ऑफ खाजन बोर्ड हे तेंच्यांनी फाटीं घेवचें. Honorable member, is it your pleasure to withdraw your resolution? GSR चेंज जातलो. आतां तुमी एस्टिमेट केला, तुमच्या एस्टिमेट सॉयल कन्जर्वेशन एस्टिमेटा प्रमाणे 2 लाख एस्टिमेट, एक्चुअल कॉस्ट जाता 5 लाख. सो PWD GSR कोणता येना. सो हो सेपरेट GSR जावपाक जाय. हो सेपरेट ह्या कामाक सेपरेट GSR आसपाक जाय. Regarding because that we have got nothing to do with. No, cross talk. Honorable member. So let them only to address the chair. Speak. Because so ते हेका एक्सपेंडिचर पर एसोसिएशन 25,000 पर मंथ दोले. हय. सोगट्याक. आतां कोणाचे एसोसिएशन आहे धाकटी आहे ताका एकूच स्विच गेट आसता. आतां न्यूरो आहा ताका 10 स्विच गेट आहे. 25,000 पर मंथ जाता. It depends on what is the expenditure they need to do. As per स्विच गेट कर न्हू. एकदा बोर्ड केलो काय ना ताचेर आमी डिसायड करया बाबू. कळ्ळो म्हाका ते स्लूज गेट प्रमाणे. एज पर GSR रेट आतां कॉस्टिंग वाडल्या आनी पयलींचे कॉस्टिंगेर अजून पर्यंत पयलींचे कॉस्टिंगेर दिता. सो ते कितें करता आमचे कडेन पयशे ना म्हणटा आनी ते कामूच करिना. हांव तुका एकदा जर आमी बोर्ड करून घेतलो न्ही तेन्ना आमी 90% पयशे आमी स्पेंड करपाक पळयना रे. तर डेफिनेटली तेजेर कंट्रोल घेवन ते करूया. हय आतां कितें आसा तो GSR आतां शॉर्ट टॅका हें आसा पळय तो GSR रेट आसा पळय ती वाडोवन दिवची. ते तुमकां टायम लागपाचो ना. म्हाका दिसता Honorable member. Multiple departments should stop. Is it a pleasure to withdraw your resolution? So CMan assurance दिल त्या प्रमाणे I will draw. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no.
The ayes have it, the ayes have it, the resolution is withdrawn. Yuri Alemão may move the resolution. अस्मिताय दीस जालो मरे अस्मिताय दीस आज केलो मरे आमी अजून 3 वर आहे पण अस्मिताय दीस जालो मरे केलो मरे आपण लोया मैदाना करपा जालो थिंगा पयली फुडले फावटी लोया मैदानाचेर कर बिकॉज सर ऑन दी फुडले फावटी अस्मिताय दीस जातो हिस्टॉरिक डे केलो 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 आता तेणी विड्रॉ करपा जाय ते मडगांव करपा मागलो हांवें लेटर पत्र बरयलें मडगांव कितें जालां ते अधिवेशन असले म्हणून मडगांव दवरला फुडले फावटी करुया बरें स्टार्ट करून दी हांव उलयता मात स्पीकर सर लेट मी जस्ट स्टार्ट ड्युरिंग ओपिनियन पोल रेजोल्युशन हें कशें सेशन कशें करप तुमी डेट हें करप न्ही ती ओपिनियन पोल इज अ इम्पॉर्टंट डे न्ही इट इज लायक द बर्थ ऑफ अवर स्टेट मरे बर्थडे मरे स्टेटीचो त्या दिसा तुमी सेशन दवरता प्रायवेट बर्थडे दवरता हांवें लोहिया मैदान बूक केल्लें तुमची कातर भाजी करपाक पूण तूं सोडटलो कसो आतां अजून मेरेन वचूंक मेळना Shriole Alemão. Because on the auspicious and historic day when Goa commemorates the 1967 Goa status referendum, popularly known as Goa opinion poll, this house expresses concern over the attempts of the state and the activities of the non-state actors which threaten the special uniqueness of Goan communities as manifested in peaceful living, tolerance, harmony, liberal attitudes and mutual respect and mutual trust. Because this house takes a note that Goa's identity, Asmitai, lies in restrained and non-intimidating state authority with zero tolerance for private policing. Further, the identity of our land is rooted in its natural environment, rivers, hills, forest and wildlife. This house resolves that the government and the state authorities take serious note of the threats to our Asmitai and arrest the erosion of the values which describe Goa, Goenkars and the naturally gifted environment which describe the land. I Mukhyamantri gelo. ऐकपा नाही स्पीकर सर आयज 16 जानेवारी आणि पयले सुवातेर जन्मत कौलाची सगळ्यांक तुमकां पोरबी आनीक स्पीकर सर मुखेलमंत्री बाब हिंगाना सुरवातेक म्हाका दिसता ह्या सरकारान नोट करपाक जाय की देशाचे आमचे पयले प्रधानमंत्री ऑफ इंडिपेंडंट इंडिया पंडित नेहरूजी was firm and stood firm जेन्ना वेळ आयिल्लो आमचे माणकुलें गोंय सांबाळपाक आमची डेस्टिनी चार्ट करपाक त्या वेळार it started with him. Speaker sir, at that time he did not look at political numbers of Goa in the Lok Sabha. Anik opposition ashille from Maharashtra, opposition ashille from Karnataka, opposition ashille from त्या वेळाचे सरकार जे गोंयांत आशिल्ले सगळ्यांक गोंय एक कॉलनी जावपाक जाय आशिल्ली म्हणून ऑपोजिशनय आशिल्लें पूण पंडित नेहरूजी stood tall, stood firm. Anik, it was Pandit Nehruji at that time, Speaker sir, who left it to the people of Goa. Anik, probably the first opinion poll and the only referendum in independent India. Speaker sir, it was Nehru who said, and I quote, "It is the right of Goa to stay as a separate entity in the Union of India and add to the richness of India," unquote. Speaker sir, आता मुखेलमंत्री
हाऊसान ना आयकत आसतलो. सकाळ फंक्शन जालें. ह्याच सभागृहांत हांवें एक प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन मांडलेलें की हेजे स्टेट फंक्शन जावपाक जाय म्हणून. त्या वेळार सगळ्यांनी मान्य केलें. हे प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन पास जालें. पूण गेल्या त्या वर्साक ह्याच दिसाक म्हाका दिसता एक अपमान जालो. सेलिब्रेशन जावंक ना. आयच्या वर्साक एक नवी सुरवात जालेली आसा. आमी मागलेले की हे फंक्शन मडगांवच्या जो आमच्या लोहिया मैदान हिंगा सेलिब्रेट जावपाक जाय. मुखेलमंत्रीन आतां सांगला की ते फंक्शन मडगांवच्या गांवांत येत्या वर्सा सेलिब्रेट जातलें. देर इज अ स्टार्ट. स्पीकर सर, it was the Iron Lady and the Iron Lady Prime Minister, Mrs. Indira Gandhi ji, who respected this commitment. And the opinion poll was during her tenure as Prime Minister. Speaker sir, opinion थोडेशे म्हणटा काँग्रेसीन कितें केला काय म्हणून. Speaker sir, opinion poll was a gift from the Indian National Congress to Goa. From the sapling, Congress was instrumental to grant full statehood to the state of Goa. It was the Congress who introduced Konkani in the 8th schedule of our constitution. ह्याच दिसाक आमी सगळ्यांनी दोतोर जाग सिकेर, शाबूबाब देसाय, उल्हास बुयांव, चंद्रकांत बाब केणी, रवींद्र केडेकर, रविबाब नाईक जेन्ना हे रेझोल्युशन हांवें मूव केल्लें तो उबो रावन तो उलयल्लो. आज तो आमचे मदें ना. पूण ह्या मनशांनी आनी जायते आमचे गोंयकारांनी एक हिस्टॉरीक ओपिनियन पोल आनी ह्या पोलाक मत मारून गोंय जे महाराष्ट्रान मज जावपाक जाय नाका म्हणून जेन्ना वोटिंग जालें गोंयकारांनी आमकां आमची आयडेंटिटी जाय म्हणून सांबाळून दवरलेली आसा. स्पीकर सर, आज आमचे कर्तव्य जाता एज लेजिस्लेटर्स की आमचे गोंय सांबाळपाक, प्रिजर्व करपाक आनी आमची अस्मिताय we need to foster it through proper governance and through proper laws. आणि हे रेझोल्युशन कित्याक गरजेचे ह्या दिसाक. स्पीकर सर, हे रेझोल्युशन जरी तर आमी चोयलें, इट इज रुटेड टू आवर हिस्ट्री, टू आवर इतिहास, टू आमची आयडेंटिटी आनी आमची जबाबदारी, आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. ह्या दिसाक 1967 जेन्ना ओपिनियन पोल जालो, स्पीकर सर, आमी एज इलेक्टेड मेंबर्सांनी चिंतपाक जाय, नियाळ करपाक जाय. वी शुड रिफ्लेक्ट ऑन वॉट वॉज चूजन टू बी प्रोटेक्टेड एट दॅट टाइम. आर वे ऑफ लायफ, गोंयकारपण. आणि आज जे हांव मांडटा इज नॉट अ पॉलिटिकल रेझोल्युशन. इट इज a civilizational reminder की आमची अस्मिताय, स्पीकर सर, is much more than our culture, than our festivals. गोंयची अस्मिताय फक्त आमची लँग्वेज न्हू, आमचे फूड न्हू, नॉर आर फेस्टिवल्स. गोंयची अस्मिताय जेन्ना आमचे लोक एकवटान
पीसफुली को एक्झिस्ट जाता. आमचे मध्ये टॉलरन्स असता, आमचे मध्ये एकमेकाक रेस्पेद असता, आणि आमचे मध्ये एक ट्रस्ट असता. आणि हे व्हॅल्यू जे ओपिनियन पोलाक लिंक झालेले आसा, हे व्हॅल्यू डिड नॉट हॅपन बाय एक्सिडेंट. स्पीकर सर, they were shaped how the state governed its people. आमची आयडेंटिटी आणि नेचर ऑफ द स्टेट ऑफ पॉवर. गोंयची आयडेंटिटी जेन्ना आमी उलयता, this has always been linked to restrained आणि नॉन इंटिमिडेटिंग अथॉरिटी. ही आमची हिस्ट्री, हो आमचो इतिहास. कायदे आशिल्ले, पण कायदे प्रेडिक्टेबल आशिल्ले, कायदे सारखे आशिल्ले, दे वर ह्युमन. आणि लोक जो गोंयचो आशिल्लो हे कायदे मांडटाले कित्याक तांकां सिस्टमाचेर एक ट्रस्ट आशिल्लो, नॉट बिकॉज दे फियर्ड इट. स्पीकर सर, म्हाका दिसता आज दिस हाऊस should clearly state की जे प्रायव्हेट पुलिसिंग आज गोंयांत चलता, there is no place for this in Goa. Non-state actor began enforcing the order. जेन्ना हे जाता स्पीकर सर, आमची आयडेंटिटी, आमची अस्मिताय, this begins to erode. आणि फक्त एक लॉफुल, एक अकाउंटेबल स्टेट कैन प्रोटेक्ट आवर सोशल हार्मनी. आज स्पीकर सर, आमचे पर्यावरण इज कोर टू गोवाज आयडेंटिटी. गोंयचे दोंगर, गोंयची कोस्टलायन, गोंयच्यो न्हंयो, these are not resources alone. They are part of who we are. स्पीकर सर, आणि आमकां आमचे एनवायरमेंटाक जेन्ना आमी डॅमेज करता, हे फक्त एक इकोलॉजिकल लॉस न्हू, आमचे कल्चराचेर, आमचे सिव्हिलायझेशनाचे हे लॉस. आज न्हंयो पोल्यूट जालेले आसा, दोंगर कापता, हेजेर आमची अस्मिताय उरची ना. स्पीकर सर, जी इरोजन आज जाता, this erosion happens quietly. आणि आमची आयडेंटिटी जी पळय आहा, this is not destroyed overnight. ही इरोड केन्ना जाता स्पीकर सर? जेन्ना अथॉरिटी स्पेशली इन द स्टेट ही एक्सेसिव्ह जाता. लॉज जे कायदे आहा ते सिलेक्टिव्हली जेन्ना अप्लाय करता, स्पीकर सर, कम्युनिटी फील अनहर्ड. आणि हे रेझोल्युशन इज टू अरेस्ट दिस इरोजन अर्ली. सरकारान जे रिफ्लेक्ट करपाक जाय गोंयचे व्हॅल्यू, आणि जेन्ना आमी म्हणटा अबाउट गव्हर्नन्स, स्ट्रॉंग आसपाक जाय. आणि स्ट्रॉंग गव्हर्नन्स म्हणजे इज नॉट हार्श गव्हर्नन्स. गोंयचे स्ट्रेंथ has always been low conflict and high interest. Speaker sir, आज सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आणि अथॉरिटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी की जे पॉलिसीज आसा, जे एन्फोर्समेंट आसा आणि डेव्हलपमेंट मस्ट बी अलाइन्ड विथ आमची सोशल हार्मनी, आमची एन्व्हायरमेंटल प्रोटेक्शन, आमच्या कम्युनिटीक रिस्पेद. आणि जेन्ना हांव हे रेझोल्युशनाचेर उलयता, दिस रेझोल्युशन स्पीकर सर हे एक प्रिव्हेंटिव्ह कित्याक म्हणटा, कित्याक इट वॉर्न्स, इट गायड्स आणि आमकां रिमाइंड करता स्पीकर सर की आमच्या राज्यांत कोर्स करेक्ट करपाक जाय.
बिफोर द डॅमेज इज इरिव्हर्सिबल. आमच्या सगळ्याची जबाबदारी असता. 1967 लोकांनी आपलो फुडार चूज करपाचो त्या वेळार मुखार सरलेले आणि हे रेझोल्युशन इज टू ऑनर दॅट चॉयस. आणि गोंय आमचें गोंय उरपाक जाय वे नेचर इज रिस्पेक्टेड. पीपल लिव्ह विदाउट फियर. हे खरेंच आमची अस्मिताय. स्पीकर सर, अस्मिताय हाचो अर्थ कितें? अस्मिताय म्हणल्यार फक्त एक भावना न्हय. आमचे दोंगर आमची अस्मिताय, आमची फॉरेस्ट आमची अस्मिताय, आमचे लँड आमची अस्मिताय, आमचे म्हादय आमची अस्मिताय. द हिल्स, स्प्रिंग्स, वायल्ड लायफ ही आमची अस्मिताय. आणि अस्मिताय इज द लँग्वेज ऑन आवर लिप्स. जी भाषा आम्ही आमच्या ओठार जी नाचता. स्पीकर सर, शांती, एकचार आणि भावचार आणि लिबरल गोंयकार म्हणून आम्ही फामाद. आणि म्हाका दिसता हो एक खूप खूप इम्पॉर्टंट भाग जेन्ना आमी आमच्या अस्मितायेचेर उलयता. आज ज्या पद्दतीन आमचे एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय जाता, आज ज्या पद्दतीन रिवर पल्यूट जाता, आज ज्या पद्दतीन पर्यावरणाचे अत्याचार जाता, स्पीकर सर, we need to protect, we need to preserve our अस्मिताय. म्हणजे protect all this rich wealth which made our Mankole Goy. We need to provide protection against land transfer, against conversion, against change of use. Completely disallow hill cutting. ज्या पद्धतीन दोंगर कापता एक नवी सुरवात जावपाक जाय. स्पीकर सर, गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी डिफायन जावपाक जाय. आज इतलेच म्हणून स्पीकर सर म्हाका दिसता जे आमचे खरें गोंयकारपण हे प्रोटेक्ट करपाक, स्पीकर सर, आमी सरकारा लागीं मागता, मुखेल मंत्री लागीं मागता आज एक बरो दीस. ह्या दिसाक आमकां एक अश्युरन्स दिवपाक जाय की आमचे जे हार्मफूल एनवायरमेंटाक आसा, जे पर्यावरणा विरुद्ध जाता, जे डिस्ट्रक्शन गोंयांत चलता, हे सगळें बंद करतलो म्हणून आमकां मुखेलमंत्रीन आश्वासन दिचें. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार वीरेश बोरकार, मातशें एक शॉर्ट करा. खूब स्पीकर सर, आयज ओपिनियन पोल डे दिसा हे जे रेझोल्युशन ऑनरेबल ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमान मूव केल्ले आसा, आमी तेका सपोर्ट करपाक लागून उबे रावल्ले आसा. पयलीं म्हटल्यार सगळ्यांक ओपिनियन पोलाची अस्मिताय दिसाची परबीं आमी पळयता की गोंयांत जो ओपिनियन पोल डे जालो आनी ह्या अस्मिताय दिसाक लागून आयज आमकां गोंयकार म्हणून एक हक्कान आनी गर्वान उलोवपाक मेळटा, ह्या सभागृहान रावपाक मेळटा आनी ह्या सभागृहान गोंयचे विशय जे आसा ते मांडपाक मेळटा. आमकां याद येता त्या अस्मिताय दिसा जे गोंयकार भायर सरले आमचे गोंय प्रोटेक्ट करपाक, आमचे गोंय राखपाक लागून. जे गोंयकार फुडें सरले गोंयची जी अस्मिताय आसा ही फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून आनी कशें आमी जगपाचें आनी कशें आमी हें गोंय फुडें व्हरपाचें हें सांगून तेंच्यांनी अस्मिताय दिसा भायर सरून एक निर्णय घेतलो की गोंया खातीर दवरुया. जो कायदे जावं पॉलिसीज ज्यो करपाक जाय, जावं एक्शन कितें घेवपाक जाय, ह्या अस्मिताय दिसाक लागून आमी हें सगळें करपाक शकता. आनी आयज हो अस्मिताय दीस येयल्लो आसा. आमकां खूब अभिमान भोगता की इतिहासान हो दीस एक स्वर्ण पन्न्यान बरयल्लो आसा. आनी ह्या दिसा गोंयकारांनी डिसिजन घेतलें की गोंयचे जे युनीक आयडेंटिटी आसा
गोंयचो युनीक कल्चर आसा जावं गोंयची युनीक हेरिटेज जी आसा गोंयचो फ्युचर जो आसा तो राखून दवरपाक आमची फुडले पिळगेक हे गोंय कशें आसा तें राखून दवरपाचो तो डिसिजन घेवन हो अस्मिताय दिसा आमकां निर्णय दिलो. अस्मिताय दिसाचो ती तारीख आसा ही फक्त कॅलेंडरान आसा अशें न्हू, ही आमच्या काळजान आसा. ह्या गोंयकाराच्या काळजान ही तारीख जी आसा ती भितर सरलेली आसा. आनी जो सेल्फ रिस्पेक्ट गोंयकाराचो राखून दवरिलो की गोंयकार आनी गोंय हे ह्या अस्मिताय दिसाक लागून राखून उरले. आमी रिप्रेझेंट करता ह्या गोंयचे मातयेक, ह्या गोंयच्या भासाक जी कोंकणी भास आमची आसा, ह्या गोंयचो कल्चराक, ह्या गोंयचो जो कम्युनल हार्मनी आमी सगळ्या धर्माचे एकजूट रावन सगळे कास्टाचे एकजूट रावन गोंय आनी गोंयकार म्हणून मनयता. जावं ह्या ट्रेडिशन जो युनीक आमचो ट्रेडिशन आसा, डिफरंट तरेचो आमचो ट्रेडिशन जो युनीक आख्या जगान खंयच ना तसलो ट्रेडिशन आमी मनयता. आमी कशें जगपाचे कशें रावपाचे हे डिफरंट तरेन आमकां दिसून येता. आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी आमच्या शहरांनी हे सगळे आमकां ह्या अस्मिताय दिसाक लागून मनोवपाक आनी ते फुडें व्हरपाक मेळले. स्पीकर सर, आमी सगळ्या गोंयकारांनी प्रूव केलें की आयडेंटिटी फक्त आमचेर थोपूंक शकना. जे आयज अशें चालू आसा की आयडेंटिटी कोणूय येतले, मायग्रंट इन्फ्लक्स जातलो आनी गोंयकार डिसबस जातले. हे गोंयकारांनी प्रूव केलें की आमी सगळे एकटे रावतले, आमी युनायटेड रावन ही आयडेंटिटी आमचेर थोपूंक शकना हें डिसायड केलें आनी अस्मिताय दिसा वोटींग केली. आमी आमचें गोंय हें प्रोटेक्ट करपाक वोटींग केली. आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली आनी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आयज आमकां हें गोंय गोंय म्हणून दिसलें. जेन्ना आमी पळयता अस्मिताय दिसा की गोंयाचेर आनी गोंयच्या अस्मितायेचेर एक प्रचंड प्रमाणाचो प्रेशर येयल्लो आसा. प्रेशर कितें? तो प्रेशर म्हटल्यार आयज कोल हँडलिंग चालू केल्ली आसा, आयज लँड यूज चेंज चालू केल्लो आसा, लँड कन्वर्जन चालू केल्लें आसा, डिस्ट्रक्शन एनवायरमेंटाचें डिस्ट्रक्शन चालू केल्लें आसा, सागरमाला प्रोजेक्ट हाडलेलो आसा, डबल ट्रॅकिंगाचो प्रोजेक्ट येयल्ले आसा. आयज न्हंयो पळयता तुमी, न्हंयो ज्यो पोल्यूट केल्ल्यो आसा तुमी पळयता की आमचो म्हादय सारकी येदी व्हडली आमचे जिवनदायिनी ही डायवर्ट करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सो हे सगळे आनी कितल्योश्यो ज्यो गोंयकारांक हिताक घेयनासतना पॉलिसीज हाडटा, ज्यो गोंयकारांक सायडीक मारून पॉलिसीज हाडटा आनी गोंयकारांचो हीत जो लायव्हलीहूड आसा तो राखून दवरपा साडून तांकां भायर मारपाचो हो प्रयत्न करता. सो हे आयज आमच्या गोंयचेर येयल्लें आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की डेव्हलपमेंट हें जाय, मात कसलें डेव्हलपमेंट जाय? आयज आमकां जाय की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट केल्लें. हांगा कितें जाता की डिस्ट्रक्टीव डेव्हलपमेंट जे हाडटा आनी आमची अस्मिताय आमची आयडेंटिटी आसा ती आयडेंटिटी काबार करपाचो प्रयत्न करता. आमी पळयता की भायरसून कितलेशे जाण येता आनी ते आपली भास हाडून आमचेर घालपाक सोदता, आपले जे तेंचो कल्चर आसा तेंचो हेरिटेज आसा तो हाडून आमचेर ठोपपाक सोदता. आमी प्रत्येक वेळा म्हणटा की आमकां जाय ते आमची संस्कृती राखून दवरपाक, आमकां जाय तो आमचो कल्चर राखून दवरपाक. मात हे आयज खंय ना खंय चेंज जायत आसा. आयज तुमी पळया की जुगाराचो कल्चर जो कसिनो कल्चर गोंयान हाडलो आनी तो तसोच फुडें वचत आसा, तेका कोण थांबपाचो येना. सो हो कल्चर आमचो केन्नाच नासलो. आमचो कल्चर जो आसा तो गांवांनी आसा, आमचो कल्चर धालाच्या मांडार आसा, आमचो कल्चर जो आसा तो कुणबीच्या हितून कुणबी नाचान आसा. सो हे सगळे कल्चर हेरिटेज जो आसा हो प्रोटेक्ट करपाचो आमचें नेतृत्व आसा. स्पीकर सर, आमचो जो कर्तव्य आसा, आमी हांगा सभागृहान आसा, आमचो कल्चर आसा की ही इकोसिस्टम हो एनवायरमेंट आमी राखून दवरपाक जाय, जो आमच्या पुर्वजांनी आमकां राखून दवरिल्लो आसा आनी हो फुडें आमकां व्हरपाक जाय. स्पीकर सर, आमी पळयता की नवे कमिटमेंट घेवन आमकां फुडें वयचें पडटलें. आयज कितें जाल्लें आसा, आयज कमिटमेंट अशें जाल्लें आसा की लँड डिलींग जावं रियल इस्टेट लॉबी ह्या कोण माफिया लॉबी येयल्ली आसा तांकां लागून हें कमिटमेंट जाल्लें आसा. हें कमिटमेंट चेंज करपाचो प्रयत्न करपाक जाय आनी आमकां जाय की फियरलेसली म्हटल्यार भियान आसतना आमी फुडें वचोन हांकां फेस करपाक. कित्याक आयज समज आयज भियाले नाल्यार परत तेंच जातलें की जे आयडेंटिटी क्रायसीस त्या टायमार आसली की आयडेंटिटी राखपाक लागून सगळे भायर सरलेले, आयज पासून सेम प्रेशर जो आसा तो गोंयकारांचेर येयल्लो आसा. स्पीकर सर,
हांव मागता गोंयकारांकडे की एकटे जावचे पडटले आयज आमकां फायट दिवपाक लागून युनायटेड रावचे पडटले हे गोंय राखपाक आयज खंयचोच भेदभाव सोडून सगळे भेदभाव सोडून आमी अस्मिताय राखपाक हे आमचे फ्युचर जनरेशन राखपाक लागून आमकां झूज दिवचे पडटले आमी समज आयज झूज दिना नाल्यार हेंच चालू उरतलें आनी गोंय जें आसा तें परिवर्तन जावन गोंयचे सर्वनाश जातलें सो हें जावपाक जायना म्हणून म्हाका दिसता सगळ्यांनी उठचे पडटलें स्पीकर सर एक हांव तरणाट्यांक आमच्या उलो मारता की तरणाट्यांनी आयज जागे जाया जे आमच्या सुटकेस झुजाऱ्यांनी जो लढो त्या टायमार दिलो ज्या सुटकेस झुजाऱ्यांनी आवाज गोंयाक लागून केलो आनी गोंय राखपाक लागून केलो तोच आयज आवाज आमकां आयज तरणाट्यांक फुडें हाडून करचो पडटलो हें गोंय समज आमकां गोंय म्हणून दवरपाक जाय आनी गोंय हें गोंयकारांक लागून उरपाक जाय नाल्यार म्हाका दिसता जे सॅक्रिफायस जे तेंच्यांनी सॅक्रिफायस केल्ले आसा हे सॅक्रिफायस दवरून आमी फुडें हातभार लावचो पडटलो आनी हें झूज हे माय भूंयक आमचे राखपाक लागून हें झूज झुजचें पडटलें स्पीकर सर एक सांगपाक सोदता की अस्मिताय हो आमचो फक्त स्लोगन न्हू हो आमचे काळीज आनी हे काळीज घेवन आमी फुडें वचपाक जाय आमी काळजान हे अस्मिताय दीस दवरपाक जाय आनी हे फुडें वचपाक जाय स्पीकर सर आमची माती आमचे भास आमची अस्मिताय आनी आमचे गोंय हे राखुया आनी हे फुडल्या पिळगेक दवरुया हांव ह्या सभागृहांत सगळ्यां कडेन मागता की ही अस्मिताय जी आसा ही आयडेंटिटी गोंयची आसा ही प्रोटेक्ट करुया ही आमची जबाबदारी आसा जय गोंय जय भारत माननीय सदस्य शिवनजी वेगस स्पीकर सर हांव उबो रावलां आमगे ऑपोजिशन लिडर बाब युरी आलेमो आगे अस्मिताय दिसाक हें जें प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन पास केलां ताका सपोर्ट करपाक स्पीकर सर आज ह्या दिसाक ओपिनियन पोल डे जाल्लो आनी ओपिनियन पोल डेयाचेर ही अस्मिताय जी आहा आमगेली आम गोंयकार म्हूण आज गोंयकार उरले अस्मिताय म्हळ्यार एक आयडेंटिटी स्पीकर सर आयएमनेस सेल्फ रिस्पेक्ट प्रायड इन वन्स एक्झिस्टन्स कल्चर डिस्टिंक्टिवनेस एंड और कलेक्टिव सेल्फ अवेरनेस हू वी आर स्पीकर सर आमी कोण आसले आमगे पुर्वज कोण आसले आमी आतां कितें आहाय आनी आमी मुखार कितें जावपाक पावतले स्पीकर सर आमगे पुर्वजान हें सगळें राखून दवरलें स्पीकर सर आमगे जे पुर्वजान जी अस्मिताय आहा ते रिस्पेक्टफुली दवरले डिसिप्लीन आहले कल्चर आहले ते केन्नाय शेत पुरय नासले शेतां आहा थिंगा आपल्यागे घर बांदना आहले दोंगर कातून आहले न्हंयो आहाय त्यो साल्वार करताले जे तोडी आहाय ते साल्वार करताले पूण आयज जे ते पुर्वज करताले ते आयज दिसाक आमी जाय ते आत भायर सोडलो स्पीकर सर अस्मिताय म्हणचे आज आमगे जे दोंगर आम कातोताय जाल्यार आमगे अस्मिताय काबार कोताय आमगे जर शेतां फिलींग कोताय जाल्यार अस्मिताय आम काबार कोताय आमगे जे कुमदाद सिस्टम जे पुर्वजांनी राखून दवरल्या कुमदाद सिस्टम एक कम्युनिटी लिव्हिंग एकचारान रावप गांवची जमीन आहा ती सगळ्यान एकठांय जावन रोवप पीक जी आहा ती वांटप तें डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम आज हो सिस्टम आम काबार केल्लो स्पीकर सर आम म्हणो सोदताय की आम सिविलायज जाले पूण सिविलायज जावन रान आहा थिंग शार कोन दोंगर आहाय थिंग घर बांदून आनी जे सँड ड्यून्स आहाय ते ओल्ड मशीन घान कातरून कसले सिविलायजेशन स्पीकर सर एक फोटिंगपणाचें जिवीत आज आमी हे भितर सरले आहाय आनी कित्याक भितर सरप पावले कित्याक कायदे गव्हर्नन्स जे आहा जे हुंय काय घुसपलोलो आहा आनी हुंय काय चुकलो आहा हे जे आमी हिपोक्रेट्स एश म्हूण आज हो संवसार आनी हे गव्हर्नन्स दाखोवपाक सोदताय आनी आम अस्मिताय नांव घेवन आज म्हणून सोदताय दीस इज आवर कल्चर ना स्पीकर सर आमगे कल्चरान केन्ना सांगलो ना की सँड ड्यून्स कातोराय व्हड रुंद 10 मीटर रस्त कोराय बिचीर वचपाक आमगे हे अस्मिताय ना स्पीकर सर अस्मिताय ना स्पीकर सर की शेतां आहा ती कन्वर्ट कोराय आनी तितून दुर्ग बांदाय हे अस्मिताय ना स्पीकर सर हे आमी आज अस्मितायेंतल्यान आज आम लोकां आज एक फॉल्स सेन्स ऑफ दिखावो आम दाखोवपाक सोदताय आमगे लँग्वेज आमगे माती आमगे कल्चर आमगे जेवण हे सगळें आमकां आज कित्याक दिसती पडला कित्याक आमगे पुर्वजांनी हें दवरलो आसलें आम जरी तरी तेंच जेवण तीच माती तेच दोंगर हें जर तर आमगे फुडले पिळगे खातीर दवरपा पावनाय जाल्यार तेंकां हें दिसती पडपाना
आज जरी आमगे कांडा मुटाय ती जरी आज आमकां दिसती पडटाय कित्याक ते स्पिसीज दवरलो आय पूण जरी तरी आमी कांडा आमगे जाय ते बटरफ्लाय येताले धाकटेशे येलो कलर ल्हान आसतना ते आज दिसती पडनाय स्पीकर सर कित्याक दिसती पडनाय कित्याक एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जायत गेल्ल्या म्हादय डायवर्ट जाता स्पीकर सर म्हादय डायवर्ट जावन जे डिस्ट्रक्शन जातले हारे उदो भितर येवन तेजी आमगे लँड आमगे अस्मिताय काबार जायत रावतली स्पीकर सर आज सगळे उलयलो आहाय पूण आज गरज आहा जे आमगे यूथ आहाय जे आमगे भुरगे आहाय ते भुरग्यांनी जाण जावपा जाय की अस्मिताय म्हणलोले कल्चरूच न्हू अस्मिताय म्हणलोले दोंगोर कातोताय जाल्यार तुम उलोवपा जाय तुम राखणदार जावपा जाय आज आमगे गोंयच लोक युथाक एक उलो तुम जाय गोंयच राखणदार आनी तुम कितकोन जातले गोंयच राखणदार तुम गोंयच राखणदार जातले जेन्ना ही कन्वर्ट केलो भाटां तितू कोण इल्लिगली जो तो शेत पुरयता जे दोंगर कोणूय कातयता जे सँड ड्यून्स कोणूय कातयता जे शेतां कोण दुरीक बांदता जे न्हूय पुरयता जेन्ना जेन्ना येवस जाता आनी जे सामान्य मनीस जो आम आदमी जो यूथ आमगेलो हे पळयता आनी तो आवाज जे उठायता तेन्ना आमगे अस्मिताय आम राखोव पावतले आनी अशें करून आमी मुखार आमगेले राखणदार जावन अस्मिताय आमी राखोवन फुडले पिळगे खातीर आमी वचपाचे स्पीकर सर ही बरें आज हे रेजोल्युशन काडले आहा बरें दिसा काडले आहा आम सगळ्यांनी एकठांय जावन एक नये विचारान हेजे नये कायद काडून हो सपोर्ट करता म्हूण आनी आमगे अस्मिताय साल्वा करपा जाय म्हूण आनी सांबाळटले म्हूण आमी सांगता स्पीकर थँक्यू श्री कार्लोस पेरेरा. Honorable Speaker, I rise to support the resolution moved by Yuri Alemão on this opinion poll day, which is a very important day. First, my hearty congratulations on this special day. On this historic day, Honorable Speaker, you are aware that it's because of this day that opinion poll, we managed to keep Goa as a unique place, as separate and not being merged as part of Maharashtra. And therefore, we stand here in this assembly, and that is how we have a voice which we can speak and we can put forward our grievances and take our state forward. It is one thing which we must remember, that Goa is unique. And if Goa is unique, it is because we live as brothers and sisters together. And this is something unique about Goa's identity. This identity is sought to be taken away, and there are forces which want to destroy the communal harmony, our spirit of brotherhood, the festivities which we go from one house to another, irrespective of religion, we go, is sought to be curtailed, broken, stopped, and we need to reaffirm that the house will be standing together to ensure that these divisions don't take place. We must send a clear and unambiguous message that there will be zero tolerance for the activities of non-state actors, vigilant groups, and any form of private policing that seeks to intimidate, divide, and impose fear. Such acts have no place in democratic, peaceful, and law-governed society. I will not take much time. I will not repeat what they have said, but I want one thing. I don't want this opinion day only to be reduced into a formality of history. I wish that we think of an opinion day as a day which gave us a survival, which every day we survive because of that opinion day. It's a commitment that Goa will never bow to fear, never surrenders harmony, and never allows identity to be diluted or dictated by force. Our Asmitai was not gifted to us. It was earned through struggle, courage, and unity, and it will be protected with the same resolve. Goa does not belong to intimidation. Goa does not belong to division. Goa belongs to its people, peaceful, fearless, and free. And as long as our rivers flow, as long as our hills stand tall, as long as our forests breathe life into this land, the spirit of Goa will endure. And we, the people of Goa, will stand as its guardians, united across communities, language, and belief. I am obliged. Vijay Bab. स्पीकर सर ह्या प्रायवेट मेंबर रिजोल्युशन जे ओपोजिशन लिडरान मूव केलां ताचेर उलोवपाक हांव उबो रावलो स्पीकर सर आज ओपिनियन पोल डे म्हळ्यार अस्मिताय दीस जनमत कौल दीस हो एक आमचे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्रीन ओन्ली रेफरंडम हो रेफरंडम आनी खूब कडेन मागलो पूण जालो ना गोंयाकूच तो दिलो आनी गोंयच्या लोकांनी दाखोवन दिलें
की आमचेर कोण प्रेशर हाडून वा आमकां मॅनेज करून वा पर्स्युएट करून आमी डिसायड करचे ना पूण आमी आमचो स्वाभिमान जागयलो आनी हो दीस म्हाका दिसता इज द बर्थ ऑफ गोवन सेल्फ रिस्पेक्ट, द बर्थ ऑफ अवर पॉलिटिकल वॉयस. आनीक स्पीकर सर, आज गोंयांत जे आमी ब्रँड गोवा म्हणून उलयतात, जी आमची युनिक आयडेंटिटी म्हणून उलयतात, ही सगळी अस्मिताय लागता. आनी अस्मिताय दीस ऑब्जर्व करप म्हणून एक रेझोल्युशन मूव करप म्हळ्यार लज. This is supposed to be the birth of our state. आमी हांगा बसल्याच ही अस्मिताय आमी राखूंक शकले म्हणून ओपिनियन पोला खातीर. विलिनीकरण जालें ना म्हणून आमी आज हे असेंब्लीन आसा, नाजाल्यार आमी पंचायतीन आसपाचे खंयच्या कोण सांगूंक शकता. थंय येदे व्हडले डिस्ट्रिक्ट, एक ठाणा डिस्ट्रिक्ट ना 7 गोंयांक. सो तशें जर पळयलें जाल्यार आमी चिंतूंक जाय की आमी ह्या दिसा खातीर आमी आमदार जावंक पावले, आमी हांगा मुखेलमंत्री जावंक पावले. आनी आमी कितें करतात आयच्या दिसा? आमी कोणाक तरी ते मिरसांगेक GI टॅग दिलो. सो आमचो ओपिनियन पोल डे GI टॅग डे जाला आयच्या दिसा. आनी आमी पसून जे आमदार इतले वोकल आसात आनी आमी इतले गोंयकारपणाचे उलयतात, ते आमी त्या ओपिनियन पोलाक GI टॅगाच्या दिसा वचूंक ना. कित्याक काल रातचे लेट जाला, आज सकाळी काम आहा, अजून मेरेन रातचे वी कॅनॉट सेलिब्रेट. आयचो ओपिनियन पोल डेचे म्हणून आमी एक साऊथ करतले म्हणून तर करपाक हा चान्स पळय जाली 10 वरां हांगाच. सो आज स्पीकर सर, ह्या सरकाराक ह्या ओपिनियन पोल डेचे इतिहास, ताचे महत्व हे म्हाका दिसता ताचे तकलेनूच वचना. ताजे खातीर आमी झगडूचे कित्याक पडटा तें म्हाका कळना. अरे विलिनीकरण जाल्लें जाल्यार तुमी कोण आसपाचे, तुमकां कोण खातालो? आज हे विलिनीकरण जालें ना म्हणून आमी हांगा आसात. आज चॅलेंजीस कितें आहा स्पीकर सर? त्या टायमार आमकां भंय आशिल्लो की महाराष्ट्र आमकां येवन खातले म्हणून. आमी आज उलयतात की हांगा आमकां दिल्लीवाले खावपाचे आहा म्हणून. आनी ऑलरेडी तुमी व्हरून हे गोंय दिल्लीन विलिनीकरण केलें म्हणून. नॉट जॉग्राफिकली बट इन एवरी अदर वे. सगळे डिसिजनां तांची जाता, थंयच्यान जाता, आमच्या हातांत कांयच ना. ही आज परिस्थिती आहा स्पीकर सर. सो हाजेर आतां मेन इशू कितें आहा? गोंयांत आतां भंय आहा म्हणटा तो जमनीचेर, आमचे डेमोग्राफीचेर, म्हळ्यार भायल्यातल्या आमीच मायनॉरिटी जातले आमच्या गांवांनी, आमचे कल्चराचेर, आमची संस्कृती कमी जातली म्हणून, आनी लिमिटेड जॉग्राफिकल एरिया ही आमी राखून कशे दवरतले. ह्यो आयचे दिसाच्यो चॅलेंजीस स्पीकर सर. म्हणटकर आयचे दिसाच्यो ह्यो चॅलेंजीस आसा हे सरकारूय मानून घेता, हे सगळे सायडींतले आमदार मानून घेतात. आमी म्हणटात थंय आमचे थंय आयले ते येतले, आमचे उदक आमकां मेळचें ना, उदकाक मेगा प्रोजेक्ट जाले जाल्यार आमी मायनॉरिटी जातले, हे सगळे उलयतात. आमीच न्ही, रुलींग पार्टीचे आमदार उलयतात. पुणून आमी एक ठोस कितें तरी करतले, ही आमची अस्मिताय राखपा खातीर हे आमी करनात. आनी हे सरकाराचे हांव दोळे उगडे करूंक सोदता. पयलें म्हणल्यार सरकार जो म्हणटा की आमी ओपिनियन पोल डे पयलो केलो, ही फट. हांव मंत्री आसतना ह्याच गव्हर्मेंटान तुमचो सरकारान तेन्ना ओपिनियन पोल डे केल्लो आमी थंय. पूण तो ओपिनियन पोल डे केलो म्हणून कितें स्वर्गाक हात लायलो ना आमी. आमी आज ह्या ऑफिशियल फंक्शनाक उदय भेंब्रो आशिल्लो, म्हाका खबर ना आशिल्लो ना दिसता म्हाका, तो रवींद्र भवनान आशिल्लो. उदय भेंब्रो म्हणटा तो मेन मरे. पीपल हू हॅव कॉन्ट्रिब्युटेड टू द ओपिनियन पोल, जिवंत थोडेच लोक आहा, उरिल्ले सगळे गेले. सो तांकां आशिल्ल्यांक तुमी ऑनर करनात. तुम्ही बाबूश आनी CM वचून ओपिनियन पोल कसलो करता म्हाका काय कळना. GI टॅग डे जालो तो. आनी आज हांवें आनी एक पावाचो सांगलो, तो पाव केलो. उदय मोविनान एक कॉमेंट मारलो की नेरून तेन्ना ओपिनियन पोला बरोबर स्पेशल स्टेटस दिवपाचो म्हणून. सारकें तें स्पेशल स्टेटस दिवपाचो. आतां कॅप्टन विर्यातून बील मूव केलें, स्पेशल स्टेटस दी म्हणून. 371I म्हणटा ते एमेंड कर म्हणून. जे दुसरे स्टेटीक आहा ते आमकां दी म्हणून. आनी आमचे फियर्स हेच आहा, लँड, डेमोग्राफी, कल्चर, लिमिटेड जिओग्राफिकल एरिया. हे 4 इश्यूचेर आमचे अस्तित्व राखपाक, आमची आयडेंटिटी राखपाक स्पेशल स्टेटस जो मोवीन म्हणटा नेरून दिवंक जाय आसलो, इंदिरा गांधीन तेन्ना दिवंक जाय आसलो, तो आतां दिवचो मोदीन म्हणून ताणें कॅप्टन विर्यातो जो निवडून आयिल्लो लोकप्रतिनिधी आहा ताणें बील, प्रायव्हेट मेंबर बील मूव केलें. तुमी कित्याक ते पास करना? बाय पार्टिसन सपोर्ट म्हणटे अमेरिकन काँग्रेसीन जाता. अक्रॉस पार्टी लायन पीपल सपोर्ट सर्टन बिल्स. कित्याक जायना? ओके, टेल हिम टू विथड्रॉ, यू मूव इट, you get it approved. There is no problem. It's not about credit, Speaker sir. It is about preserving what is left
ऑफ गोवा आमची डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी आमी जर राखतले जाल्यार हे बिल सपोर्ट करूंक जाय आसलें. तुमचो डबल इंजिन सरकार कसल्याचो? ह्याच नरेंद्र मोदीन प्रायम मिनिस्टर जावचे पयलीं येवन लोकांक उतर दिल्ले मेडशे की आपूण मान दिता तुमच्या डिमांडाक म्हणून. कित्याक पर्रीकारान तेन्ना ताका सांगिल्लें कित्याक आमकां आवर डिमांड इज नॉट अलायन टू अ इकॉनॉमिक पॅकेज म्हणून. इट्स नॉट अबाउट मनी, इट्स अबाउट आयडेंटिटी, इट्स अबाउट सेल्फ रिस्पेक्ट. स्पीकर सर हे तुमी कित्याक करूंक शकना? म्हणटकर हांव म्हाका दिसता आय एम युजींग दीस ओकेजन टू से दॅट यू आर डुईंग इनजस्टीस टू गोवा. That you never wanted Goa to be having an independent entity. You wanted it to be merged. ना जाल्यार आमी जेन्ना तेन्ना जॅक्सी केरीचो पुतळ्याचेर उलयले सगळ्यांक एलर्जी कशी जाली? अरे कित्याक जाता एलर्जी? म्हाका कळना. मायकल लोबो उलयतालो, आज मायकल लोबो खंयच ना. खंय गेलो? स्पीकर सर आज गोंयांत लोक कित्याक येतात? पीपल आर कमिंग टू बाय समथींग. बाय वॉट? By a view, by a hill, by a beach, by a village, and then to slice it, to monetize it, and to flip it. Not to live with us, but to profit off us, off us. Speaker sir, सरकार हायवे बांधता, zoning plan करता, clearances बेगीन जावपा खातीर bill move करता, pipeline घालता, power line घालता, लास्ट माइल कनेक्टिविटी दिता इंटरनेटाची. Each project is sending a message to whom? To speculators, not to Goans, that Goa is up for sale. Speaker said this is how paradise is destroyed. It is not by war, but by investment backed by the state. Or investment म्हणून हाडप आणि गोंय आमचे विकपाक आसा म्हणून सांगप. स्पीकर सर आज हे बर्च जेन्ना ट्रेजिडी जाली कोण मेले? भायले मेले. जे भशेन आज आमी खाजनाचेर उलयला आनी सगळ्या प्रिजर्वेशनाचेर उलयला आज काल तांचे फाल्यां आमचे जावंक शकता. ही परिस्थिती हाडल्या. स्पीकर सर आज एक रापणकार जेन्ना आपली बोट घेवन सकयल वता तेन्ना थंय एक प्रायवेट गार्ड आसूंक शकता. सांगता तो ना ही जेटी जाल्या म्हणून. एग्रीकल्चरान तो थंय बोर्ड बांदूंक शकता शेतकाराक मेळटा नो एनी प्लॉटिंग लक्झरी विलास कमिंग सून म्हणून. रेल्वे जेन्ना झाडार चढून वता तेन्ना तो म्हणटा प्रायवेट प्रॉपर्टी सोल्ड म्हणून. स्पीकर सर अशें जेन्ना जाता तेन्ना गोंय म्हणटा तें धोक्यान आहा. आनी गोंयचो ओपिनियन पोल आमची अस्मिताय आनी स्पेशल स्टेटस ह्यो 3 सेपरेट आयडिया न्ही. इट इज वन कंटिन्युअस स्ट्रगल. It is a struggle to keep Goans from becoming tenants in their own house. आमचे घरानूच आमी मुणकार जावचे न्ही. हाजे खातीर हें स्ट्रगल. 1967 आमी आमचे पॉलिटिकल एक्झिस्टन्स प्रोटेक्ट केले. 2026 आमी आमचे इकॉनॉमिक आनी कल्चरल एक्झिस्टन्स प्रोटेक्ट करूंक जाय. आमी चिंतपाक जाय आमची भुरगीं गोंयांत आसतलीं म्हणून. आनी हें कशें जावंक शकता? आता स्पीकर सर वी आर नो लॉंगर बीइंग आस्क्ड टू मर्ज विथ महाराष्ट्र. वी आर बीइंग मर्ज्ड इनटू अ मार्केट that does not know our songs, that does not know our fields, our khazans, our chapels, our temples, our churches, our mosques, our mandos, our theaters. Speaker sir, ताजे खातीर हे स्पेशल स्टेटस गरजेचे. जे स्पेशल स्टेटस अक्रॉस पार्टी लायन सगळे सपोर्ट करतात. आणि ज्याचेर आता काय उलयना बाब श्रीपाद नायकान सांगला की ना ते जायना म्हणून. आता म्हळ्यार कितें अळंग पद्दतीन ताणें सांगलें की मोदीन उलयल्ले ते केटके हे म्हणून ते चुनावी जुमला म्हणून. स्पीकर सर जे कितें आमच्या लिडर ऑफ ओपोजिशनान उलयलां रिस्ट्रिक्शन ऑन सेल ऑफ एग्रीकल्चर एंड कोमुंदाद लँड, कल्चरल कम्युनिटी रायट, फर्स्ट रायट ऑफ परचेज टू लोकल बॉडीज, डोमिसायल लिंक्ड अफोर्डेबल हावसिंग, हे खूब इश्यूज जे आहा ते हांव म्हजे सगळे सहमत आहा तांच्या. पूण हांव एक सांगूंक सोदता स्पीकर सर की गोंय म्हणटा तो एक ब्रँडूच न्ही. गोंय म्हणल्यार एक ब्रोशर न्ही. गोंय म्हणल्यार एक स्ट्रेट लायन न्ही बॅलन्स शिटीचेर. गोंय म्हणल्यार खूब जे गोंयकारपण आमी उलयतात ताजेर. सो ताजे खातीर आयचे ओपिनियन पोलाक आमी एक निर्धार करूंक जाय, संकल्प करूंक जाय की आमकां स्पेशल स्टेटस कोण दिता ताजे बरोबर आमी रावंक जाय. आमची असली रिजनल पार्टी पासून स्पेशल स्टेटस दिवंक शकता. कशें की तुमी भायले आयल्यार तुमकां धांवडा येतले म्हणून मारून ते करूंक शकता आमी. नाजाल्यार नॅशनल पार्टी सरकार बदला
आणि जो कोण स्पेशल स्टेटस दिता ताजे बरोबर आमी रावंक जाय. स्पीकर सर, आमच्या आजये बी आशिल्ले पळय, बापूय बसून आजये म्हणटा हांव, ताणी 1967 गोंय सालबार केलें विथ करेज एंड क्लॅरिटी. आमी तांचे आतां हेर. आमकां एक क्वेश्चन येतलो, आमची भुरगीं विचारतलीं, तुमचो जेन्ना टर्न आशिल्लो तुमी कितें केलें? तुमी गोंय विकलें काय यू स्टूड गार्ड? स्पीकर सर, वी चूज टू स्टँड गार्ड. आनी तुमी गोंय विकूंक काडलां हें क्लियर जाल्लें आहा. जय गोंय, जय हिंद. Alton Bab. Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by leader of opposition. Speaker sir, पयली स्वादेर सोमेश गोंयकारांक आजच्या ओपिनियन पोला त्या दिसाची उनोनीत पोरबी. स्पीकर सर, बाबयुरीन उलटे भाशेन काळजा मनासून म्हाका दिसता आमी काँग्रेसाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तेन्नाच्या लिडरान जे विजन घेवन गोंयांक म्हाका दिसता गोंयकारांक आपणाले हक, आपणाले जे ओपिनियन आहा ते मुखार काडपाक आमकां एक संदी दिली आनी आज आमी गोंयकार म्हूण आमकां वळखतात. स्पीकर सर, आज जो आमी 40 आमदार आसाय आनी फाटीं एक इशू जाल्लो नॉर्थाक, तेन्ना हांवें म्हणलें आय एम अशेम्ड टू बी कॉल्ड or be as MLA of Goa because I cannot save my fellow Goans. गोंयकारां पासून हांव कांय करपाक शकना कित्याक आज परिस्थिती गोंय अशी आहा की गोंयांक भायल्यान गोंयकारांक दादागिरी करतात. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता हें जेन्ना तेन्नाच्या लिडरान वो तेन्नाच्या लोकांन चिंतिल्लें गोंय आमकां गोंयकारां पासून कित्याक सांबाळपाक जाय आशिल्लें तें. बट आज तरी आमी तरी खंय तरी चोयल जाल्यार आज कितें दिसती पडटा. आज जे आमगेल्या पुर्वजांनी गोंय वो गोंयकारपण म्हूण जे चिंतलोलें आज तें ना. आज म्हाका दिसता इतलें जालां की गोंयकारांचें कोणूय आयकना. हांव खंयच्या सरकाराचेर दोश दिना, बट आज परिस्थिती आसा गोंयकारांक कितें जाय तें मेळना. जो उलटा जाता, गोंयकारांक कितें मागता तें मेळना. आनी आज हे जिम्मेदार कोण? म्हळ्यार आमी 40 आमदार आसतले. हांव कोणाकूय बोट दाखयना कित्याक आमगेले गोंयकार मूळ गोंयकारपण जी आमगेली म्हाका दिसता ही ब्युटी आहा गोंयकारांची, बाकी संवसारांत खूंय आसपाना. हो आमचे मदें संबंद आहा, हो कल्चर आहा गोंयकारां मदें खूंय मेळना. आज रॉंग पॉलिसीज मायट बी द रॉंग पॉलिसीज ऑफ द गव्हर्मेंट, बॅड गव्हर्नन्स जे सरकारा मदें बॅड गव्हर्नन्स जाता तेका लागून हांव खंय तरी हाडपडले. एकावंटेबिलिटी ना. जेन्ना मुडोर उलयताले एक प्रोग्रामाचे क्रिसमसाचे, कोण म्हणटा कोण हुंयसोन घायला तें खबर ना. सो देर इज नो एकावंटेबिलिटी. कोणूय येवन कितें कोन्न वचपाक शकता गोंयकारांचेर. आज नांवां कोण लामाणी आहा तो नायक जाता, आनी कोण आहा तो फेर्नांदीस जाता, कोण हुंयी कोण वयताय नांव घेवन वयताय. आज गोंयकारपण म्हणटा तें हुंयवालां. आज गोंयकार म्हणटा तें ना. आनी आमी दुसऱ्या बोट दाखोवच न्हू. पयलीं सद्याक आमी 40 जाण आमदार आहाय, आमी 40 जाणांक पयलीं बोट दाखोवपाक जाय. कित्याक आमी तरी समज MLA इज वॉट वी हॅव टू फॉर्म एक लेजिस्लेटिव्ह एक लॉज करपाचे. आमी तरी समज गोंयकारांक सांबाळना, आमी व्हडली सगळी भाशण दिली, कांय फायदो ना. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता मूळ गोंयकारपण म्हणटा तें खंय तरी काबार जाला. आज सांगले ते प्रमाणे शेतां दोंगर भाटां ही सगळीं काबार जाली. कोण कितेंय कोता मूळ गोंयकारपण जे आमगेले मूळ गोंयां जे पयलींचे जे हेळ आशिल्ले तियात्र आशिल्ले ते तियात्र थोडे म्हाका स्वता पयलीं तियात्र गोंय रिलीज जाताले आनी UK वयताले. आज UK रिलीज जाता आनी गोंय येताय. हें कित्याक पासून जालां? कित्याक आमगेले हें जे ट्रेडिशन आहा तें सांबाळपाक शकले न्हय. आज जे आमगेले फुगडी आहाय, जे आमगेले बाकीचो कल्चर आहा, ट्रेडिशन आहा, सिगमा आहा, कार्निवल आहा, हे सगळे आमी तोडे करून दुसरे भाशेन जाला. पयलीं कार्निवला फ्लोट्सूय आनी आज कार्निवला फ्लोट्सूय. शिगम्या तरी म्हाका दिसता जायत तेंगेल्यो अजून आहा ते राम कृष्ण रावण हे सगळे कितें कितें आहा तें दाखयताय. बट जायत कडेन कार्निवलाचे लोक वस्तू डिफरंट हितून गेले. बट आज म्हाका दिसता गरज आहा आमी पयलीं सद्या 40 आमदार सारके रावपाक जाय. कित्याक लोकांनी आमकां चान्स दिला गोंय सांबाळपाक. आमी पयलीं सद्या सारकी न्हय. आमचे मदें डिफरन्स जाता. मायट बी पॉलिटिकली वी विल बी डिफरंट. BJP, Congress, RG, AAP, Goa forward सगळे आसतले. बट वेन इट कम्स टू गोवा वी शूड ऑल बी युनायटेड. ना जाल्यार भायल मनीस येवन आमचो फायदो घेतलो, वीच इज कंप्लिटली रॉंग. स्पीकर सर, पयलें म्हाका दिसता हांव फातोरपी गांवचो आनी आमगेल्या गांवांत मुगेल्या गांवांत जेन्ना फेस्त जाता आमगेले म्हाका 100 लोक आहले, म्हाका दिसता 40 हिंदू भाव आसतले. बट आज कितें जालां थोडे जाण ग्रुपान ते तुका दाखोवन दिताय तूं कोंकणो, तूं हिंदू, सॉरी तूं क्रिस्तांव आनी तूं मुसलमान म्हूण.
हें पयलीं गोंय नाशिल्लें. पयलीं कोण कितें खाता कितें घाता कोण पिता तें कोण इंचान नासलो. बट आज गोंयांत थोडेशे मनीस आहाय ते तुका दाखोवन दिताय. हांव तरी तिगांनी तूं हांव आनी आमगेलो कोणी एक मुस्लीम भाव तरी बॉम्बे गेल्यार कोण कळपाना कोण. हांव धंदे आहा, म्हगेलो कार्पेंटर मुस्लीम, म्हगेलो इंजिनियर हिंदू आनी हांव कॅथलीक. आमी तिगांनी आख्खे गोंय आख्खे संवसार भोंवताले. भायर गेल्यार कोण कोण आसलो. बट आज अशें जालां की थोडे जाण मनीस तुका दाखोवन दिताय बाबा तूं हिंदू, तूं क्रिस्तांव आनी तूं मुसलमान म्हूण. हें पयलीं गोंय नाशिल्लें. हें गोंय कोण तशें करून दाखयनाले. हें म्हाका सोदता जे सरकार इन पावर आहा तेमी बंद करपा जाय. हें तेम दाखोवन दिवपाक हे जे थोडे जाण सपोर्ट करताय हे जे बंद जावपाक तेन्ना गोंयकारपण वतलें. पार्टी मनीस म्हूण कोणाकूय प्रोटेक्ट करपा येना. कसलें राजकारण हूंय देवाचेर धर्माचेर जातीचेर कातीचेर उरपा येना. आज राजकारण म्हाका दिसता हांव काँग्रेसान इतले वर्स राज केलें असलें नाशिल्लेंच. कसले जातीचेर उलोवपाची जातीचेर हेजेर केन्ना राजकारण जातलें. आज पॉलिटिकल फायद्या लागून पार्टीच्या फायद्या लागून लोक हो कोंकण हो हिंदू आनी हो मुसलमान करताय वीच इज रॉंग. आमाज अस्मिताय दीस मानयताय. हे मानयता आसतना म्हाका दिसता आमी गोंयकारान पयलीं हांव पोत्तुनी म्हणटा 40 आमदारांनी आपणागे मनशाक जाग्यार घालपा जाय. आज आपणागे मनशाक पॉलिटिकल पार्टी सेव करपाक आज आमकां डिवायड करताय वीच इज टोटली रॉंग. स्पीकर सर म्हाका दिसता आज गोंयकारां मदें सगळ्यांनी युथा बाब विरेशान उलयला बाब वेंजी उलयला सगळ्यांनी युथाचेर उलयले. आनीक हांव म्हणटा पयर 50 जालो युथांनी वलना. बट आतां म्हाका दिसता युथ आहाय तेमी आमगेल्या म्हाका दिसता युथांनी गोंय सांबाळपाक गरज आहा. आनी तांकां सांबाळटा जाल्यार आमी पयलीं सद्या 40 आमदार आहाय तांकां एक बरी दिशा दाखोवपाक गरज आहा. स्पीकर सर हेजेर उलयता आसतना कॅप्टनाक एक क्वेश्चन आहले आनी तेजेर म्हाका दिसता थोडे एक मॉन्युमेंट्स ऑफ गोवा म्हूण एक क्वेश्चन घाले आनी तेजेर 57 मॉन्युमेंट्स दाखयले गोंयचे. तितून आमगेले चर्चीज आहाय, टेम्पल्स आहाय, लेक्स आहाय, केव्स आहाय, मस्जिदाचे एक आहा पोंडा दुनिया दिस आर प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट्स. हे जे म्हाका दिसता आज सांबाळपाची गरज आहा. गोंयकारपण म्हणटा तें गोंयन सांबाळटले. आज भायले लोक पर्यटन कितें येता ट्युरिस्ट कितें येता गोंय ही युनिटी हे नॅचरल ब्युटी चोवपाक गोंय येता. आनी म्हाका स्वता आमी तरी हे सांबाळपाक शकनाय. We are all useless as 40 MLAs. I don't want to point out to BJP neither any other party. As MLAs, we have to be firm in protecting Goa. And म्हाका दिसता खरेंच आमगेले जे पयलेचे लिडर आसले ते चिंतलोले तरी आमी साकार करता जाल्यार आमी पयलीं 40 सारके आसपा जाय गोंय सांबाळपाक. देव बरें करूं. निलेश बाब I rise to speak on the अस्मिताय दीस अशें आमी सगळे म्हणटा. पूण एक लक्षान हांव हाडूंक सोदता फ्रॉम माय ओन सेल्फ. म्हणजे हांव इतलो जाणटो न्ही पूण आय हॅड अ फादर हू वॉज पार्ट ऑफ अ मुवमेंट वीच एक्झिस्टेड आनी ही यूज टू ऑलवेज टेल मी and that is what I am bringing facts today on the floor of the house. Whether my colleagues like or don't like, that's a separate thing. But as today, I feel I should speak. Speaker sir, जेन्ना पुरुषोत्तम काकोडकर एक मनीस आसा हांवें कोण नांव घेना तेजें आनी आय थिंक ही इज वन ऑफ द इन्स्ट्रुमेंटल पर्सन्स जे आज आमकां हें गोंय अशें उरपा खातीर बाकीचें नांव हांव कोणाक डिसग्रेड करूंक सोदना कोणाक काडूंक सोदना पूण पुरुषोत्तम काकोडकर तो तेन्नाचो काँग्रेस लिडर इन 1961 आनी जेन्ना 1961 डिसेंबरान जेन्ना गोंय लिबरेट जालें तेन्ना इतलो फोर्स आशिल्लो की गोंय महाराष्ट्रान मर्ज करपाक पूण काँग्रेसीचो लिडर पुरुषोत्तम काकोडकर आनी म्हजो बापूय जुवांव खबराल गॉड फ्रेंड आशिल्ले आनी तेन्ना पुरुषोत्तम काकोडकराक नेहरूक सांगलें की तूं जर तशें करता हांव काँग्रेस सोडटलो आनी तेन्ना नेरून ताका आश्वासन दिलें की आपण गोंय महाराष्ट्रान मर्ज करना आपण ती युनियन टेरिटरी डिक्लेअर करता हो फर्स्ट भाग जालो नंतर खुबशे इलेक्शन जाली 63 म्हजो बापूय ताका पुरुषोत्तम काकोडकर रावलो म्हजो बापूय रावलो म्हजो बापूय काँग्रेस कॅन्डिडेट आसलो कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युन्सी फर्स्ट कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युन्सी म्हजो बापूय काँग्रेस कॅन्डिडेट तेन्ना आनी ही लॉस्ट द इलेक्शन ऑल काँग्रेस कॅन्डिडेट्स लॉस्ट द इलेक्शन ही सेव्ड हिज डिपॉझिट आनी ह्यो स्टोरी म्हजो बापूय म्हाका सांगतलो हांव जेन्ना आसो ही नो मोर पूण म्हाका दिसता आय शूड टेल दी स्टोरी that Purushottam Kakodkar then subsequently in
66, when this movement of things were happening, he was also the Congress president then. And he told Indira Gandhi then that if you do not have this, because कितें जालें स्पीकर सर की जवाहरलाल नेहरू मेलो मागीर लाल बहादूर शास्त्री येलो आनी हितून भितर ह्यो गोश्टी जेन्ना जाताल्यो तेन्ना महाराष्ट्राचे सगळे फोर्स करताले गोंय मर्ज करपाक आनी 66 जेन्ना ह्यो गोश्टी जावपाक लागल्यो तेन्ना पुरुषोत्तम काकोडकर तेन्नाय प्रेसिडेंट आशिल्लो काँग्रेस पार्टीचो आनी तेणें तेन्ना वीच इज गुड रिलेशन विथ इंदिरा गांधी सेड इफ यू डू नॉट मेक दर ओपिनियन पोल then I will not be part of you. आणि तो पळोवन गेलो स्पीकर सर तेका आख्खे सोदताले पूण तो फॅमिलीकूय मेवना आनी कोणाक मेवना तेन्ना म्हाका लक्षांत आसा खंय तरी जानेवारी 19 म्हाका दिसता एप्रील 1966 खंय तरी एक पत्र म्हाज्या बापाय कडेन आशिल्लें तें आतां म्हाका मेवना तो ऋषिकेश गेलो की तेका सोदून तिणें एक लेटर बरयलें तेन्ना आनी तेन्ना कोण तरी प्रेसिडेंट ऑफ काँग्रेस पार्टी म्हाका लक्षांत ना आतां पूण तेन्ना तेणें दोगांनी ताका सांगलें की आमी तुका लागून ओपिनियन पोल दिता म्हूण गोंयान आनी दीस इज वॉट इज द बिहायंड स्टोरी आतां कोण कोणाचें नांव घेता आनी कोण घेना कोण म्हणटा मागीर हो चेंज जालो तो चेंज जालो तें सगळें म्हाका खबर ना पूण म्हाज्या बापायन सांगलेली स्टोरी हांव आज म्हाज्या हावजान सांगता आनी आय थँक वॉट एवर आय थिंक वन ऑफ देम पुरुषोत्तम काकोडकर बिकॉज ऑफ his proximity to the Congress that time had succeeded in keeping Goa what Goa is today. And I thank him first, number one. Number two, Speaker sir, जेन्ना गोंयान जेन्ना डिक्लेअर केलें की ओपिनियन पोल जाता गोंयचे 25,000 लोक गोंयचे भायर 25,000 लोक गोंयचे भायर प्लस इंडियेच्या भायर तेन्ना गोंयान येवन वोटींग केलें स्पीकर तेन्ना आनी आज ते तेन्ना 3,17,633 वोटरां भितर जे 1,72,191 फॉर नॉट फॉर मर्जर केले आनी आमी नॉट फॉर मर्जर जावन गोंय आमचें गोंय उरलें तितून कुडचडे एरिया भितर 1,431 लोकांनी आमकां मर्जर नाका म्हूण तेन्ना सांगलें स्पीकर सर सो आय एम ऑल्सो पार्ट ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव कित्याक हें सांगता सर स्पीकर सर की खुबश्यो गोश्टी आसा आज उदय भेंब्रो इज स्टील अलायव्ह आनी राष्ट्रमत पेपरार तो बरयतालो तेन्ना आनी ही वॉज नॉट टू मर्ज नॉट बिकॉज ही वॉज ही स्टूड बिकॉज ही मेड आज आमी गोंय विसरता स्पीकर सर तो मायनिंगान तेणें पयसो केलो आनी तो गोंयान म्हणपालो हे तांबडे मातयेक हांवें पयशे केलो ते हांवें परतून दिवपाक जाय आनी हे गोश्टी खातीर तेन्ना केली सर ही खुबशी गोश्टी आहा आज म्हजो बापूय आसलो जाल्यार तुका हांव सांगतालो पूण ह्यो गोश्टी हांव कित्याक सांगता स्पीकर सर आज आमी म्हणटा आमी ब्लेम करता एका तेका तेन्ना बापूय सांगतालो म्हजो एक तेणी चूक केली म्हणपालो तेन्ना पुरुषोत्तम काकोडकर आस टू गिव अ स्पेशल स्टेटस टू गोवा लायक हाव दे गेव इन नॉर्दर्न इंडियन स्टेट बट दॅट दे डिड नॉट एग्री and if it Congress had agreed then that we would have not been shouting like this what we are shouting kan dongar udile and te udile but anyhow that is part of history. What I am trying to say Speaker sir that today we have gone far ahead and we should all protect Goa. That's one part which we say. Second part जो आसा आज जो आमी म्हणटा की आमी गोंया सांबाळूंक जाय आसता आमी गोंयान आमचे जे लोक गोंय विकता म्हणजे आमीच विकता म्हजो जागो हांव विकता हांव गोंयकारूच विकता स्पीकर सर हे पयलीं आमी आमच्या मनान घालपाक जाय की जागे जे आमकां येयले पुर्वजान दिल्ले जागे ते खंय तरी विकून खंय तरी वयता सो हे आमी पयलीं सांबाळपाक जाय आमच्या गांवचे तुजे सांगता स्पीकर आमचे जागे जे आमच्या पुर्वजान दिले ते विकता सो गोंयान पयलींचे आपणाचे जागे ना विकप जे करप हे म्हाका अशें इम्पॉर्टंट चड टायम उलयना स्पीकर सर जे कोणें आमकां अस्मिताय दीस दिलो आज आमदार म्हणून हांगा बसला 3 टर्म आमदार हांव त्या मनशाक सगळ्यांक सल्यूट करता पूण बाब पुरुषोत्तम काकोडकर जो आसा ताका चड सल्यूट करता हे सांगून हांव म्हजें उतरां बंद करता स्पीकर थँक्यू स्पीकर सर बाबराजान हिस्ट्री प्रायवेट मेंबर पीएल स्पीकर सर रेजोल्युशन जे आमच्या युरी आलेमांव आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी दुसऱ्यांनी हाडलेल्या तेजेर म्हाका उलोवपाचें ओपिनियन पोल हो 16 जानेवारी 1967 जो घडून येयलो आनी तो तर घडून येयना जाल्यार आयज आमी हिंगासर हिंगा एसेंब्ली भवन आसपाची नासली आमी आसपाचे महाराष्ट्रान आनीक म्हाका दिसता हिंगासरूच एसेंब्ली आसपाची आनी गोंयान एक 2-3 जाण MLA आसपाचे आनीक हो दीस आमकां पळोवपाक मेळपाक नासलो आनी त्या टायमार आमच्या काब्रालान सांगले ते हिसपान पुरुषोत्तम तसो जॅक्सी केर आमचो पुरुषोत्तम काकोडकर उदय भेंब्रो तेन्ना आमी आमकां सांगपी
आनी आमी त्या टायमार खूब आमच्या सांताक्रूजच्या लोकांक एक 500 बायलांक त्या टायमार घेवन आमी पणजे येयलेली आनी तेन्ना अशीं बायलां भायर सरोन आसलीं आनी फर्स्ट टायम आमी तांकां कन्विन्स करून करून तांकां मोर्चा काडलेली आनी तशीच तितलेंच न्हू आमी म्हाका खूब सांगतालीं हेज्या बद्दल एक पाट तांकां पेडणे पासून वयचें पडलें पेडणेच्यान ती गाडयो फोडटाले कोणूच वचनासलो तेन्ना कॅम्पेन करपाक तेन्ना आमी गेली मायक घाल्लो महाराष्ट्रान नेसन गेली आनी थिंगासर ते सगळे लोक सजमले की महाराष्ट्राक सपोर्ट करता ती येयल्या म्हणून आनी मागीर तांकां गमलें जेन्ना स्पीच दिता तेन्ना की ही गोंयच्या सपोर्टाक येयल्या म्हणून आनी तेन्ना सगल्यांनी गोमतात तेंचेर फातर मारपाक प्रॉमीस केले आनी आमीचेरय फातर पडले आनी मागीर तेन्ना आमी मायक घेतलो आनी आमी तांकां सांगलें आमच्या भावाच्या हातीन मरपाक आपणाक व्हडले भाग म्हणून आनी आमी तुमकां बरें आनी कितें वायट तें सांगपाक येयल्या म्हणून आनी अशें करून मागीर थोडे त्या टायमार जाणटे फुडें सरले आनी तेणी ती आडयली आडोवन तेणी सांगलें की सारकें म्हणून ती येयली आमकां सांगपाक आमकां फोर्स करून घेवंक ना म्हणून हे भाशेन आमचे त्या टायमार आमची मामी झगडलेली आहा तेका म्हाका दिसलें हिंगा मामीचें मातशें सांगचें म्हणून तश्यो खुबश्यो स्टोरी म्हाका मामीन सांगलेली आहा ही एक स्टोरी हांवें चिंतली सांगपाक आनी आयज तेका लागून हो बरो दीस आमकां पळोवपाक मेळलो आनीक देव बरें करूं थँक्यू स्पीकर सर क्रूज सिल्वा स्पीकर सर हे रेजोल्युशन आमचे ऑपोजिशन लिडर युवरीन हाडला ते सपोर्ट करपाक उलोवपाक उबो रावलो पयलीं सुद्दां देव बरें करूं म्हणटा सोगटे जे ओपिनियन पोलां लिडरान ते सगळे लोकांनी पार्ट घेतलो आनी आमचें गोंय राखून दवरलें म्हणून जें रेफरंडम जाल्लें तें एक युनीक रेफरंडम आमच्या डेमोक्रेटीक आमच्या कंट्रीन जाल्लें तें स्पीकर सर हांव ल्हान आसतना म्हाका एक उगड आसता जेन्ना आमी तियात्रां वयताले ती 40 वर्स पयलीं आनी तियात्रां सदां आमचे तियात्रीस कांतार म्हणटाले उगड आसता एम बोयराचो तो सदां म्हणटाले कांतरां गोंय आमचें वतलें म्हणून गोंय आमचें चोरून वतलें म्हणून गोंय आमचें भाटां वतलें म्हणून गोंयचीं शेतां वतलें म्हणून गोंयचें मायन वतलें गोंयचे न्हंयो वतले आयज ताचें खरें जालें काय आज आमची गोंयची भाटां गेली गोंयची शेतां गेली काय गोंयचे दोंगर गेले आज गोंय काबार जालें जें ओपिनियन पळोवन आमचें गोंय राखून दवरलें तें आयज आहा काय आयज गरज आमी सदां इलेक्शन येता तेन्ना म्हणटाय हो लिमांड चान्स गोंय सांबाळपाक हो इलेक्शना टायमार सो हांव म्हणटा ही जें आयज कितें जाता गोंया त्या गोंय उरना आयज कितले कन्वर्जन जाताय कितले इलिगल बिजनस चलताय हें गोंयकारांक गोंयचें नांव पिड्यार करता सो हांव रिक्वेस्ट करता आयज सोगटे गोंयचे पासत सोगट्यान एक जावपाक जाय आनी गोंय आमचें राखपाक जाय आनी गोंय आमी राखता जाल्यार पयलीं सद्दां म्हाका दिसता आमचो रिजनल प्लॅन आसा तेचे भार बरें आसता त्या सुगरार जाल्लो तो पयलीं जाग्यार हाडपाक जाय आनी आमीचे जमिनी राखतले न्यू रिजनल प्लॅनाक हाडपाक जाय स्पीकर सर आमचे जे गोंय जेन्ना ओपिनियन पोल जाल्लो रोमी कोंकणीन एकदम इम्पॉर्टंट रोल केल्लो रोमी कोंकणीन लोकांक एकठांय केल्ले आयज रोमी कोंकणीचे हे स्क्रिप्ट सांबाळ आमचे ते मोगी आहाय ते मागताय एक डिमांड करताय रोमी कोंकणी राखपाक आमच्या स्कॉलांनी प्रायमरी स्कुलांनी ते इंट्रोड्यूस करची म्हणून ही मागणी आहाय सो कोंकणी आमची सांबाळपाक जाय जे कोंकणीन आमचे रोमी एका ओपिनियन प्लस जशें सांबाळ्ळे तशें आमी कोंकणी राखपाक जाय मागता सो आनी एक फावटी आतां सोगट्यांनीच आमचे MLA उलो मारला यूथ म्हाका गोंय तेमी सांबाळपाक जाय जे एम बोयरान कितें सांगलां तेन्नाच आमी तें आयकोंक ना आयज हे स्टेजीर पावलाय सो हांव मागता आयज सोगळे MLA उलो मारला ते भायर युथान एकठांय जावचें आनी हें गोंय सांबाळचें माननीय आमदार उल्हास स्पीकर सर 16 जानेवारी हो आयज आमी जनमत कौल दीस म्हणून आमी मनयलो गोंय केंद्र शासीत प्रदेश म्हणून रावप किंवा शेजारच्या महाराष्ट्रान विलीन करप ह्या खातीर 1967 वर्सा जनमत कौल घेवप थारलें जवळ 3,88,432 वोटर तेतूंतले 3,17,633 म्हटल्यार जवळ 81% लोकांनी वोटींग केलें आनी 1,72,191 मतां
ही विलीनीकरण नाका म्हणून वोटींग जाली आणि 1,38,170 वोटर्स विलीनीकरण जाय म्हणून मतां पडली आणि गोंय हे विलीनीकरण जावंक ना म्हणून आमी सांबाळपाक मेळ्ळें. गोंय स्वतंत्र जावपाक ह्या खातीर जायते आमचे फ्रिडम फायटर वावरले. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आसतले, जुलियो मिनेजीस ब्रागांजा, डॉक्टर त्रिस्तोदी ब्रागांजा कुन्ना, मोहन रानडे, लिबिया लोबो सरदेसाय, शाबू देसाय अशे कितलेशे स्वातंत्र्य सैनिकांनी गोंय हे स्वतंत्र जावपा खातीर वावरले. 19 डिसेंबर 1961 गोंय भारतीय सैन्याने ऑपरेशन विजय अंतर्गत गोवा पोर्तुगीजा पासून मुक्त केले. 15 ऑगस्ट 1947 दिसा भारताक ब्रिटिशा पासून स्वातंत्र्य मेळ्ळें. पूण गोंयाक 14 वर्सांनी उपरांत 19 डिसेंबर 1961 दिसा पोर्तुगीजा पासून स्वातंत्र्य मेळ्ळें. 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी राज्य केले आणि ज्या फ्रिडम फायटरांनी गोंय मुक्त जावपाक वावरले ह्या खातीर गोंयचे स्वतंत्र अस्तित्व सांबाळपाक मेळ्ळें. गोंय स्वतंत्र जातकच जायतीं सरकारां आयली. सगळ्यांनी गोंयचो विकास जावचो ह्या खातीर वावरले. आयज गोंयकारपण हें पळोवपाक मेळटा. आयज स्पीकर सर, म्हाज्या नावेली दवर्ली गांवांत आयज मुस्लिमाची जे मस्जिद आहा ताका तेकोन आमचे देवूळ आहा आनी त्या देवळाक तेकोन आयज चर्च आसा. म्हणजे ही एक गोंयकारपण हें आमच्या गोंयांत आजू पासून पळोवपाक मेळटा. जावं आमचे क्रिस्मसाचे जेन्ना क्रिस्मस आसता तेन्ना आमचे हिंदू भाव आमच्या क्रिस्तांव भावागेर वयता. चवथ आसता तेन्ना आमचे क्रिश्चन भाव आमच्या हिंदू भावागेर येता आनी जेन्ना ईद आसता तेन्ना आमी मुस्लीम भावागेर वयता. हो एकचारपण फक्त आमकां गोंयांत पळोवपाक मेळटा. आयज आमी गोंयकार भाग्यवान. तशेंच हांव म्हाकाय एक भाग्यवान समजता की आमदार म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपी खाली गोंय प्रत्येक क्षेत्रात फुडें वयतना पळोवंक मेळटा. जय गोवा. स्पीकर सर, लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाबजुरी आल्लेमो हांच्यांनी आयज 16 जानेवारी ह्या अस्मिताय दिसात आणि अस्मिता दिसाय तेज्या प्रायवेट रेजोल्युशन हे आयला. हो योगायोग म्हणपाचो खरें म्हणजे. आनी हिस्ट्री की त्या निमित्तान त्यांनी जे प्रायवेट रेजोल्युशन हाडलें खरें म्हटल्यार स्पीकर सर म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता. कारण म्हाज्या मुख्यमंत्र्याच्या टेन्युअरान ह्या टेन्युअरान ह्या वर्सा पासून हो दीस जो आसा पळय न्ही हो परमनंटली अस्मिताय दीस म्हणून सरकार ह्यान फुडें कायमचे मनयतले. ओके. लास्ट इयरूय बी आनी हो फक्त म्हणजे हांव एक सांगता म्हणजे हो दीस जो आसा पळय न्ही हो नॅक्स्ट जनरेशनाक कळपाक जाय म्हणून खूब म्हत्वाचो आसा. ताकाच लागून पोरू हाची सुरवात केल्ली. बट पोरू आमी फक्त गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोळा हांगासर केलो. बट अंदू ऑलमोस्ट इन ऑल हाय सेकंडरीज कॉलेजीस हाच्या खातीर वेगवेगळी कॉम्पिटिशन्स आनी वेगवेगळे कार्यक्रम ऑर्गनायज केल्या की बाबा एक्झॅक्टली अस्मिताय दिन म्हटल्यार कितें, फुलाक काय पानांक. पण एक गजाल स्पीकर सर खरी आसा की गोंय हे वेगळें उरपाक जाय. तेन्नाच्या कंडिशनान तेन्नाच्या बऱ्याच जाणांचे डिफरन्सीस आशिल्ले, हांव तितूर वचना. बट वेगळें उरप हे गोंयच्या राज्या खातीर हिताचें आशिल्लें तेन्ना दवरलें. जेंच्यांनी अस्मिताय दीस हो म्हणजे त्या सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता की गोंय वेगळें राज्य उरलें. कालांतरान तें घटक राज्य जालें म्हणटा तशें. आनी आमी हे पूर्ण राज्याचो दर्जो आमकां मेळ्ळो. आयच्या ह्या विधानसभेंतल्यान मुख्यमंत्री म्हणून हांव उलयतानाय बी खूब खोस भोगता. स्पीकर सर, आमी पळयता की ह्या नक्की रेजोल्युशनांतल्यान ताका कितें जाय आसलें हें म्हाका कळना. वेगवेगळे विशय तेणी बरयल्याय बी आनी वेगवेगळे विशय उलयल्याय बी. आतां आनी सांगू नाका, आयकलाय म्हणून सांगता हांव. स्पीकर सर, हय स्पीकर सर आयकलाय. बट तेणी सांगला तेज्या पेक्षा चड मातशें फुडें हांवें केलां. हांव कित्याक सांगता स्पीकर सर, गोंयची अस्मिताय राखून दवरता आसतना तेज्या कुंकळेचो उठाव जो जालो तोय तितकोच याद दवरप. कारण तो पळोवंक वचत जाल्यार भारत देशांतलो पयलो उठाव परकीय राजकीय शक्तीच्या विरोधात आसलो. हे तितकेच म्हत्वाचें आशिल्लें आनी तेका प्रायव्हेट मेंबर्स रेजोल्युशन. स्पीकर सर ते केल्लो. स्पीकर सर कुंकळेंत खूब जाण जावन गेले. बट हांव म्हणटा म्हजें भाग्य, कारण कुंकळेंतल्या उठावाक राज्य मान्यता दिवपाचें काम हें म्हज्याच सरकारांतल्या काळांत जालें.
स्पीकर सर, दिपाजी राणेंचो बंड हे सगळे जाणा आशिल्ले, बट तो पुस्तकातूय येवंक नासलो आनी ताका राज्य मान्यताय मेळोंक नासलो आनी तो थंयसर आशिल्लो किल्लो हो पुडूक पावल्लो. पण आज केन्ना तरी कालांतरान ह्या गोंयच्या इतिहासात उरलो दिपाजी राणेंचो बंड हो कायमचो राज्य मान्यता दिवपाचें काम हे म्हज्याच सरकाराच्या वेळार जालें. आनी स्पीकर सर, हांव पिंटोचो बंडय विसरूंक ना. पिंटोच्या बंडाच्या खातीर याद करपा खातीर 13 डिसेंबर हो डेट मार्क करून पिंटोचो बंड तेकाय राज्य मान्यता दिवपाचें काम हे म्हज्याच सरकारान केलें हे तितकें म्हत्वाचें आसा. ही गोंयची अस्मिताय आसा, ही गोंयची वळख आसा. सातत्यात गोंयचो फ्रिडम स्ट्रगल, फ्रिडम मुवमेंट हो सातत्यात झपाट्यान पयलीं पासून जे आशिल्ले पेटोवन उठपाची ताकद एक गोंयकाराच्या मदीं आशिल्ली. आनी ती ताकद खरें म्हटल्यार आमी पळयता की कालांतरान म्हणजे आमी म्हणटा की उलयता आसतना कोणी तरी सांगलें की इंदिरा गांधीन म्हणालें तें आमकां अस्मिताय दिन मनोवपाचो एक हे दिलो. 14 वर्सां जो लेट जालो तेंय बी कोणी दिलें आनी कित्या खातीर दिलें तेंय एकदाचें सांगचें. म्हणजे आमच्या गोंयकारा खातीर ताका 14 वर्सां पोर्तुगीजाच्या जुलमी राजवटीत आनीक चड 14 वर्सां रावचें पडलें. स्पीकर सर, 15 ऑगस्ट 1947 ना जाल्यार त्या 2-3 वर्सांक जर जालां जाल्यार भाशा प्रांताच्या आधाराचेर म्हणजे भाशेच्या आधाराचेर राज्यां डिवायड जातालीं. तेन्नाच डिवायड जावन गोंय हे कोंकणी राज्य वेगळें राज्य आमकां मेळटलें आशिल्लें, तितूर दुबाव नाशिल्लो. बट हांव तितूर वचना स्पीकर सर, म्हाका आत्तां वचपाचो ना. एनी हांव आमकां गोंय हे वेगळें राज्य सातत्यान आमकां दवरपाचो आसा. गोंयच्या सैमाची आनी गोंयच्या पुराय न्हंय आनी बाकी सगळो एक गोंय तशें पळोवंक वतात जाल्यार सह्याद्री घाट आनी हेवटेंतल्यान समुद्र म्हटल्या उपरांत एके वाटेंतल्यान आमी पळयता की इको सेन्सिटीव एरियाज आनी दुसरे वाटेंतल्यान आमी CZMP हे सांबाळटा आसतना 66 कवरेज ऑफ द ग्रीन कवर आनी उरलेलो हेवटेंतलो CZMP जो कवर करता तो पोर्शन काडीत जाल्यार 22% फक्त जे आसा पळय न्ही हे डेव्हलपमेंटा खातीर उरता आनी तितूरूय बी गोंय राज्य खूब बऱ्या पद्दतीन डेव्हलप करीत आसा. स्पीकर सर, आमी जशें म्हणटा की गोंय राज्य विकास करीत आसतना थोडेशें हांवें पयलीं म्हटलां सायड इफेक्ट आसात ना न्ही, हांव ना म्हणना, सायड इफेक्ट आसात. बट तरी सुद्दां एक 2-3 गजाली म्हत्वाच्यो आसा. सरकाराची जमीन सरकार विकिना. बरेचशे जाण जे आहा पळय न्हू, सरकाराची जमीन सरकार विकिनात. कोणी जमनी विकल्यो म्हणजे कोणी गोंय विकलें हें पयलीं पळोवचें पडटलें. सुरवात कोणी केली, ओके, हाजेय पयलीं पळोवची पडटली. मागीर तेजो मोल जसो वाडोंक लागलो काय सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात ते विकपाक सुरवात केल्या. बट एक गजाल स्पीकर सर, युनिफॉर्म सिव्हील कोड फॉलो करपी हे गोंय राज्यच आसा आनी लँड रेव्हेन्यू कोड्स हे वेगळ्या पद्दतीन सांबाळून दवरपी आपले लँड रिकॉर्ड्स फाटले सिन्स फ्रॉम द 18th सेंच्युरी, कित्याक म्हाका दिसता 15th सेंच्युरी पासून जे लँड रिकॉर्ड्स काही जाणांचे आसात. बर्थ आनी डेथ सर्टिफिकेट ह्यो फाटल्या 4 जनरेशनाच्यो मेळपी सिन्स फ्रॉम द 16th सेंच्युरी पर्यंत ह्योय गोंय राज्यांतूच मेळटा, नो डावट. तोय बी इतिहास आसा तसो पळोवंक वचत जाल्यार त्या ती युनिफॉर्म सिव्हील कोड फॉलो करपी हे गोंय राज्य आसा. बाब उल्हास आत्तां उलयता आसतना त्यांनी सांगलें की गोंय राज्यांत केन्नाच म्हणजे मुस्लीम आनी हिंदू किंवा कॅथलीक आनी मुस्लीम किंवा हिंदू हांच्या मदीं झगड्यो जाल्यो अश्यो केन्नाच कोणी आयकूंक ना फाटल्या 63 वर्सांनी. आनी त्यो आयकच्योय न्ही, फुडें बी त्यो आयकच्यो न्ही. हाज्या खातीर म्हणजे एक आमी सगळ्या जाणांनी म्हणजे गोंयकार हो एक आसा हे दाखोवन दिवपा खातीर सातत्यान रावचो. स्पीकर सर, आता प्रश्न असा तो आमी म्हणटा की आमी सगळे हातूंतल्यान त्यांनी होम डिपार्टमेंटाक विचारलेले लॉ आनी हे त्यो सगळ्यो गजाली सांगले, हांव तितूर वचना. बट स्पीकर सर, आमचो मूळ गोंयकार खंय आहा? मूळ गोंयकार गांवांत आसा. मूळ गोंयकार गांवांत आसा, तो नुस्तेकार आसा, तो फुलकार आसा, तो खाज्याकार आसा, तो वड्याकार आसा, तो मानसकार आसा. स्पीकर सर, आता त्या मूळ गोंयकार जो ट्रेडिशनल गोंयकार आसा पळय न्ही ताका तेंको दिवपाची गरज आसा. आज जाला कितें स्पीकर सर, म्हणजे मूळ गोंयकाराक आमी थंयच विसरल्या आनी आज आमी गोंयचो अस्मितायेचो जर विशय काडटात त्या खातीर हांवें म्हटलें अस्मितायेचें फंक्शन करता आसतना नेमकें करपाचें कितें मागीर. नो डावट आमी बाकीच्यांक सांगलें की भुरग्यांक कळपाक जाय म्हणून एसे कॉम्पिटिशन आसतलो कितें जालां तेन्ना. पण आतां फुडलो आमी जाका म्हणटा की नेक्स्ट जनरेशन भुरगे काय तो ट्रेडिशनल वेवसाय करूंक वयचे आनी वयचे हांव म्हणना की बट आसा तो ट्रेडिशनल वेवसाय सांबाळोवंकूय जाय. आमचे भुरगे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे विजन जे विकसीत भारत 2047 फुडल्या 25 वर्सांचो भारत देश कसो आसचो आनी फुडल्या 25 वर्सांचें गोंय कशें आसचें हे सांगता आसतना आमी जेका स्टार्टअप इंडिया, स्टँडअप इंडिया ह्या तरेन फुडें वयता आसतना इनोव्हेशन, टेक्नॉलॉजी, रिसर्च ह्यातूच काम करतले. नो डावट ते करचेच आनी आमकां प्राउड मुवमेंट आसा की विकसीत गोवा 2037 जावपा खातीर ह्या रिसर्च सेक्टरांत तांच्यांनी फुडें वयचें. आनी हे डेव्हलप जाता आसतना एके वाटेंतल्यान आमचे कडेन फार्मा बिझनेस खूब मोठ्या प्रमाणात वाडटा, शिप बिल्डींग आसा, अशा पद्दतीचे रिसर्च इंडस्ट्री आयज गोंयांत येवपाक लागलेली आसा. बट आमचो खाज्याकार आसतलो, पिटूकार आसतलो, हे ट्रेडिशनल वेवसाय
आमी म्हणटा की गोंयकार म्हटल्या उपरांत आज खाजन शेती सांबाळून दवरपाक जाय आसली ती खाजन शेती सांबाळपा खातीर मागीर आज GI टॅग आमकां कितें मेळ्ळो तर हो GI टॅग आमकां 15 गजालींचो मेळ्ळो आसा खंय तरी आमची खोलाची मिरची आसतली खंय तरी आमची हरमलची मिरची आसतली किंवा तालिगांवची वांयगी आसतली जे हे शेतकरी कश्टकरी समाज जो आसा पळय न्ही हाकाय बी अशाच पद्दतीन सपोर्ट दिवपाची गरज आसा तो मिठागराचो विशय सांगतालो हांव पर्सनली वचून मिठागार हांवें पळयले म्हणजे मीठ कशें काडटा हांव बाप विरेश हाच्या बरोबर गेलो आनी आज स्पीकर सर आमी तांकां आयडेंटिटी दिवपाचें काम जें म्हज्या सरकारात केलां की तांकां सरकाराच्या वतीन तांची नोंद केली की हय तूं मिठागार आसा हें तुजें कार्ड आसा आनी पयले फावटी आज मिठागाराक जो आसा पळय न्ही 50,000चो चॅक आमी ताका सपोर्ट करपा खातीर ताका हँडओवर केलो आनी सगळ्या मिठागारांक जे आसा पळय न्ही ट्रेडिशनल तो वेवसाय करता म्हणून हो आमी दिवपाचो ठरयला वर्साक आतां ते कितलो करता कितें करता हे आयडेंटिफाय करून इन फ्युचर करुया म्हणून स्पीकर सर ह्या मिठागारांक सपोर्ट करपाचो केलात गोंयकार जो नुस्तेकार आसा गोंयकार जो पावकार आसा गोंयकार जो खाजेकार आसा हांकांय बी सपोर्ट आमी जो आसा तो येता त्या वर्साक हांकांय फायनान्शियल सपोर्ट दितले जेणे करून हे ओरिजिनल गोंयकार आसात हेंच्यांनी मूळ गोंयची वळख आज खाजें जर तूं म्हणूंक वयशीत जाल्यार तूं महाराष्ट्रांतलो आनी खाजें पळयता म्हणटाले गोड चकली आहा म्हणटलो ती ताका खाजें म्हणचो ना तो ती गोड चकली म्हणटलो ताका ती हो पर्टिक्युलरली खाजेकार हो गोंयांतूच आसा गोंयच्याच फेस्ताकूय खाजें वाडटा आनी गोंयच्या काल्याकूय खाजें आसा कित्याक आसा की गोंयकार हो एक आसा म्हणून तर आमी म्हणटा की ही वळख जी आसा पळय न्ही हे एक्चुअली गोंयची अस्मिताय आसा म्हणून गोंयचो धालो आसतलो किंवा मांड आसतलो ह्या आयजूय बी म्हणजे आमी पळयता की आमच्या कॅथलीक भाव जर आसत शिमग्याच्या हांगासर मांडाचेर आमी जर धालाच्या मांडाचेर जर धालो खेळटा आसत जाल्यार कॅथलीक भयणीच्या मदीं ते बी थंयसर मांडो खेळटात हे बी आमचें तितकीच युनीक आयडेंटिटी जी आसा आमी पळयता की आमच्या दारा समोर जर तुळस आसत जाल्यार कॅथलीक भावाच्या दारा समोर खुरीच आसा म्हणजे ही इतके बऱ्या पद्दतीचो एक युनीक कल्चर हो गोंयांत सातत्यान आमी पळयला आनी ही युनिटी तेणी सांगलें तशें क्रिसमस आसतलें किंवा चवथ आसतलें एकामेका कडेन वचपाचो हो पयलीं पासून हो मेनटेन करपा खातीर म्हणून हांवें म्हटलां की गोंयची अस्मिताय दवरप म्हणजे कितें हें फक्त सरकाराचें काम न्ही बट सरकाराक ही हिस्ट्री सगळ्यांच्या मदीं पावोवपाक जाय आसली यंग जनरेशनाच्या मदीं पावोवपाक जाय आसली सरकारान तें केलें ताची सुरवात केल्या म्हणजे हांवें म्हणून म्हटलां की हेंकां आमी दोनूय वाटेंतल्यान एक यंग जनरेशना पर्यंत अस्मितायेचो इतिहास दिता आसतना अस्मिताय कसो जालो हाजेर तेंच्यांनी जेन्ना एसे बरोवपाक जाय तेन्ना अस्मिताय वाचपाक सुरवात करतले बरोवपाक सुरवात करतले त्या ती अस्मितायेचो इतिहास तेंच्या मुखार येतलो आनी गोंय जेंच्यांनी सांबाळून दवरलें गोंयची शेतां आसतलीं भाटां आसतलीं खाजें आसतलें पिड्डूकार आसतलो कलयकार आसतलो ह्या सगळ्या जाणांक एक ट्रेडिशनल वेवसाय तेंच्यांनी तेंचो सांबाळून दवरचो म्हणून तांच्या प्रती आज ह्या सगळ्या जाणांक एक आयडेंटिटी दिवपाचें काम हेंय स्पीकर सर आमच्या सरकारात केलां आनी सातत्यात म्हाका दिसता आयच्या गोंयच्या अस्मिताय दिसाच्यो शुभेच्छा हांव समेस्त गोंयकारांक दिता फक्त गोंयांत आसतल्या न्ही भारतभर न्ही ग्लोबल लेवलाचेर आसलेल्या गोंयकारांक सुद्दां म्हणजे गोंयांतलें नाटक जितकें फेमस आसा तितकें गोंयांतलें तियात्रय बी म्हणजे ग्लोबल लेवलाचेर जाता तुका कळपाक जाय म्हणून सांगता स्पीकर सर तियात्र अकादमी तेंच्यांनी नाटक करता हांवें ऑलरेडी म्हणजे तांकां सुद्दां रिकमेंड करपाक जाय केन्ना तरी पद्मश्री अवॉर्ड जो आसा पळय न्ही हो तांकांय मेळपाक जाय कारण ते मोर दॅन 20 कंट्रीजान आपलो तियात्र सेलिब्रेट करता दॅट इज ऑल्सो द युनीक कल्चर which is celebrated in more than 20 countries. केन्ना कदाचित याद जावंक ना आसतलो तुमकां बट म्हाका याद जाला स्पीकर सर डिस्कस स्पीकर सर हांव ताका सांगता गोंयची कोंकणी अकादमी आसतली मराठी अकादमी आसतली दालगादो अकादमी आसतली ह्याय सगळ्या जाणांक ग्रँट दिता आसतना हे कार्यक्रम तांच्यांनी करचे हे युनीक रित्या सांगल्या म्हणून स्पीकर सर अस्मिताय दिनाच्या दिसा ताका अजूनही फुडले फावटी फक्त मडगांवानूच कार्यक्रम केलो म्हणजे अस्मिताय दीस जालो अशें न्ही पणजे ही कॅपिटल आसा म्हाका दिसता पणजेंतल्यान कार्यक्रम आनी मिनिजीस प्रांतांत कार्यक्रम जावप एका एक व्हड म्हणटा तशें कारण स्पीकर सर त्या खातीर मिनिजीस ब्रागांतल्यान हो कार्यक्रम अस्मिताय दिनाचो जावप आनी ह्या खाजेकार कलयकार सगळे जे लोक आसा हांकां म्हणजे अशा पद्दतीन तांचो गौरव सुवाळो करप त्या खातीर स्पीकर सर म्हाका दिसता अस्मिताय दिन आज आमी खरोखरूच बरो मनयला म्हणून हांव ग्लोबल लेवल आसलेल्या म्हज्या कोंकणी भाव आनी भयणीक आयच्या अस्मिताय दिसाच्यो म्हज्या शुभेच्छा दिता आनी सातत्यान हांव आयच्या दिसाच्यो तांकां खूब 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 परबी भेटयता स्पीकर सर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इतलो बरो ऑरिएटर ऑरेंज तुका म्हाका सांग इतली फास्ट तुवें पिकअप केला बरें दिसता तूं उलयता तें आयकोंक आनी इतलें तुवें करपाचें बट हें सगळें केलां आमचें कर्तव्य आमी उपकार कोनाय गोंयकारांचेर तूं पद्यार आनी सगळें सांगता इतलें तें फाटीं केलां थोड्या जाणांक घालो तें तुजे बराक आय
ते चीफ मिनिस्टरान गेले सो Speaker तेम sir. करून हातून केला इट इज योर ड्युटी इट इज आर ड्युटी टू डू इट वी आर नॉट उपकार कोणाक पळय म्हणटा Speaker sir, उपकार केला. स्पीकर सर दुसरी रोज कोकणा Speaker क्रिस्तांव sir. म्हणटा थोडे मनीस आहाय ते आतां डिवायड करताय ते तूं आयकला तूं नाल्लो हांव उलयता सोडा तांकां जाग्यार घाल ते गोंयकारपण अस्मिताय सांबाळटले थोडे मनीस आहाय डिवायड करताय तांकां जाग्यार घाल ल्हान जाल्यार व्हड व्हड जाल्यार महान रक्ताच्यो वाती करती कविता सांग ताका मागीर कळटली भाषण बरें जालें एक पॉयंट भाषण बरें जालें पण एक सांगपाक सोदता की खुबशी एश्युरन्सीस हेच्या पयलीं दिल्ली आसात ती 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 गुणोवन सांगता एक फॉर एक्झाम्पल Implement केली. फॉर एक्झाम्पल सॉल्ट पेन्साची ती पॉलिसी हाडटा म्हणून म्हाका ऑक्टोबर हाडली आयज दिले अजून सुरवात पर्यंत हांव केली. करूं ना त्याची सुरुवात केली आयच्यानूच आमी सॉल्ट पॅनाची म्हाका खबर म्हाका आयच्यान सुरुवात सांगूंक केली ना पासून तो सेल्फ पॅन वाला इल्लो तो तुका तेच सांगता तुका कितें आउट केला कितें आसा काय ना सुरुवात केली आयच्यान पॉलिसी तू पॉलिसी बायोडायव्हर्सिटीची डाउनलोड कर आणि काढ म्हाका एक धाडपाले कॉपी धाडटा हांव तुका मनाली गेलो बी तुमचो तराप फाटी घेता तुम्ही स्पीकर सर आज जे मुखेलमंत्रीन जे म्हाका दिसता एक आपलें भाशण केलें जेन्ना हांव उलयलो मुखेलमंत्री हिंगा नासलो हांव आयकतालो भितर आशिल्लो हा स्पीकर सर आज व्हेरी सिंपल गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी डिफायन जातली गोंयचे पर्यावरणाचेर आज जे आक्रमण जालेलें आसा गोंयच्यो न्हंयो पल्यूट जालेले आसा कन्वर्जन चलता हे सगळे बॉन जातले आज स्पीकर सर जरी तर आमी चोयल्यार जी सेक्शनां जे दोंगर कापपाचो Just for, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Because sir, wait, the question is that the duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Those who are in favor may say aye. Aye. And those who are against say no. Ayes have it, ayes have it. The duration of the House sitting is extended by 1 hour. स्पीकर सर आज ज्या पद्धतीन टेल ऑफ लँड जाता ज्या पद्धतीन आज नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा कुशावती सगळे कडेन कुशावती सेल ऑफ गोवा जाता बंद जावपाक जाय कितें बंद जावपाक जाय जे कन्वर्जन जाता लँड यूज चेंज जाता दोंगर कापता हे सगळे बंद जावपाक जाय स्पीकर सर गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी केन्ना डिफायन जातली आज स्पीकर सर म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय आज अस्मिताय दिसेचे म्हाका उलयन दी बाबा तूं हिंगा आलो जाल्यार कितलो उलयतालो मातशें राव पोतून येता स्पीकर सर म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आमकां क्लियर कट अश्युरन्स दिल ना त्याच पद्दतीन बाब निलेश काब्राल स्वता तें उलयता आनी हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता ताका ही मेन्शन द नेम ऑफ पुरुषोत्तम काकोडकर द काँग्रेस प्रेसिडेंट एंड he shared a story that even I didn't know that his father and he were friends and how at that time Purushottam Kakodkar called or wrote to Pandit Nehruji and how instrumental that was. Otherwise, with the pressure, Goa was supposed to be merged. Today, Janna, because of the reorganization of states, जरी तो त्या वेळार जाल्ले जाल्यार त्या वेळार स्पीकर सर गोवा would have been a district today. Because sir, it was the Congress party that gave Konkani. Because sir, I now घेतला रे तू मातशें राव तू इसरोन तू गेला थिंगा तुका काँग्रेस पार्टीन मुखेलमंत्री केलो पयले पुसाक स्पीकर सर स्पीकर सर मातशें राव आनी कितें उलोवपा जाय काँग्रेस पार्टीन तू मुखेलमंत्री केलो इट इज अ फॅक्ट स्पीकर सर कितें उलयता
अरे हुंच्या दिसा कितें आणि उलयता म्हज्या सरकाराक कोण आशिल्ले ते पळय. सर एका हायस्ट पोस्ट मुखेलमंत्री केलो हो गुडे आंता मुखेलमंत्री जावपाक try करत आसतलो. म्हाका याद जाता स्पीकर सर म्हाका याद जाता विजय सरदेसाय हिंगा आहा जेन्ना मनोहर पर्रीकराचो सरकार आशिल्लो हांव आतां उलयता स्पीकर सर लोहिया मैदानाचेर मिटींग जाली आणि तू येलो पहिले उलोवपाक नाका मातशें स्पीकर सर तू उलयला बंद जावपा ना स्पीकर सर I know but he stood up so I mentioned to him speaker sir म्हजें नांव घेतलें हांव उलयतलो हांव कितें रावतलो नाव गेल ना कोण रे बाबा तू मुखेलमंत्री केला सीएम तू म्हजें नांव घेतलो स्पीकर सर आज म्हाका क्लियर कट अश्योरन्स मुखेलमंत्री कडेन जाय इट इज अप टू हिम जेन्ना आना उपकारी ह्या हाऊसाचो उपकारी सगळे सदस्याचो उपकारी पयलेच जेन्ना प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन हांवें चिफ्टनाचेर घातलेले द हाऊस युनेनिमसली रिझॉल्व दॅट वॉज द फर्स्ट रेझोल्युशन ऑफ मायन एंड आय थँक द चीफ मिनिस्टर आय थँक ऑल ऑफ यॉल फॉर यॉल युनेनिमसली रिझॉल्व कुंकोलीम हाचे जे चिफ्टन्स मुवमेंट आले ते टायमार रेकग्नायज जाले जेन्ना प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन 2 years ago हेच मोशनाचे आमी घातलेले and today is a historic moment. Why it is historic? In 59 years we are in the 59th year on the same day in the same legislative assembly we are discussing. This will be part of history, honorable chief minister. If you make a statement now एशकोन हे आलोन न्हू तुवें स्टेटमेंट करपाक जाय तूं गोंय राखतलो पर्यावरण राखतलो शेत राखतलो भाट राखतलो दोंगर राखतलो न्हूय राखतलो काय कितें स्पीकर सर आज हो प्रश्न मुखेलमंत्रीन क्लियर कट जे सेल ऑफ गोवा चलता तूं राखतलो वो राखपाना हेजेर तुवें आमकां सांगपाक जाय क्लियर कट स्पीकर सर हांवें ताका म्हाज्या भाशणांतल्यान क्लियर कट सांगला गोंयचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट जाता आसतना गोंय सरकार खंयचीच जमीन विकिना गोंय सरकार वयल्यान जाल्यार गोंयच्यो जमनी सांबाळून दवरपा खातीर टायम टू टायम वेगवेगळे डिसिजन्स घेता म्हणून हांवें ताका वदळ सांगला की पॅडी एग्रीकल्चर लँड कन्वर्ट करची न्ही शेतां भाटां जी आसा पळय न्ही आमची सद्याच्या घडीक तरी आमी एग्रीकल्चर लँड म्हटलां म्हाजो तर विचार तेज्या पेक्षा मातसो चड आशिल्लो ओके पण आमी सुरवातीक पॅडी एग्रीकल्चरूच म्हटलां आतां आशिल्ले खाजन स्पीकर सर म्हणून स्पीकर सर हे गोंय स्पीकर सर पर्यावरण आमगेलो राखतलो स्पीकर सर स्पीकर सर आता 2 मिनटां म्हाका उलोवंक दिया म्हणून सांगात स्पीकर सर CZMP 2011 म्हज्याच सरकारान फायनलायज केला इको सेन्सिटीव एरियाज ह्यो फायनलायज म्हाज्याच सरकारान करून दिल्या स्पीकर सर नोटिफाय जावपाच्यो उरल्या ह्यो सगळ्यो ज्यो केल्या पळय न्ही हे करता आसतना सुद्दां म्हाका खबर आहा मायनींग काही लिजा सुरू जावची ना बट तरी आसतना सुद्दां इको सेन्सिटीव एरियाज आमी डिक्लेअर करून केंद्र सरकारा कडेन धाडला आनी हे सगळें जेन्ना धाडला पळय न्ही हे गोंय राखपा खातीरूच धाडला म्हणून स्पीकर सर हांव सांगता की हांगासल्या सगळ्या फ्रिडम फायटरांनी गोंय राखपा खातीर ज्या पद्दतीचे कश्ट केले ते गोंय राखून दवरप हे लेजिस्लेचर म्हणून आमचें कर्तव्य आसा आनी डेफिनेटली स्पीकर सर हे आमी करतले म्हणून हांव वयता आसतना फक्त एकूच सांगता गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें महान बंदखणीची देवळां जाली लामण दिवे प्राण ही आतां आमची जबाबदारी आसा की गोंय हें राखून दवरप ह्या फुडल्या जनरेशना खातीर आनी तें दवरुया युरी बाबान आपलें रेजोल्युशन फाटीं घेवचें ना कितें तूं अंदाज कितें बरें व्हडलें अनाउन्स कर तूं ह्या दिसा तूं वचोन दी बंद कर स्पीकर सर हें गोंयच हिता जायना हें गोंयच हिता जायना गोंयच इंट्रस्टा जायना स्पीकर सर ह्या दिसाक हिस्ट्री लोक चोयता आमकां
फाटी घेता ना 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 स्पीकर सर जेन्ना मुखेलमंत्रीन जोरी तर म्हाका उतर बरें दिलें दिले मरे तें उतर बरें ताणे हांगा मांडली ताचो अर्थ जर कळना हांव आनी काय सांगू शकना स्पीकर सर हो मनीस जे मनीस आशिल्ले गोंय महाराष्ट्रान मर्ज करपाक आमी स्मगलिंग जालें. करूना सगळें उलोवन जावन गेलें. मायनिंग करूना आमी खून करूना आमी मायनिंग करूना आमी स्मगलिंग करूना आमी अस्मिताय दवरल्या गोंयांत बसा स्पीकर बस सर बस बस कोणाच्या पळय, आता हो माननीय आमदार श्री युरी आलेमाव पाण्यावर कोणाचे ओझे स्पीकर सर आज हेजेर म्हाका दिसता आमी जे बाब सुनील बाबान सांगला उगडास करा त्या गव्हर्मेंट एट दॅट टाइम वॉन्टेड गोवा टू बी मर्ज्ड विथ महाराष्ट्र पुरो आता झाले सगळे बस ना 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 बस No, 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 Speaker sir. I am not withdrawing. I am not. इफ यू आर नॉट विड्रॉइंग पळय आता मनांतीक आमदार श्री युरी आलेमाव हांणी हाडिल्लो ठराव सभागृहाच्या मतदानाक घालता जांकां प्रस्ताव मान्य आसा तांणी उबे रावचे मान्य आहा तेंच्यांनी मान्य आसता उबे रावचे कोण ना मरे मेज कितले आहा ते 6 मान्य आशिल्ले 6 जांकां प्रस्ताव मान्य ना तांणी उबे रावचे स्पीकर सर जेन्ना आमी अस्मिताय दिन आज मनयता आनी अस्मिताय दिन मनयता आसतना येदो व्हडलो कार्यक्रम गोंयभर अस्मिताय दिना खातीर आमी केला ओके तो कन्सिडर करून म्हाज्या बरोबरचे सगळे आमदार हे गोंय राखपा खातीर सातत्यात आसा फुडें आसतले आनी खऱ्या अर्थान गोंय वळख ती करून दिली आसा ही आमच्याच सरकारात गोंयची वळख जी आसा ही पुराय जगभर करून दिल्ली आसा पूण हे सांगता आसतना आमी खंयच मातूय डगमगिना आमी समर्थपणे सांगता गोंयची अस्मिताय जर खरी राखल्या आसात जाल्यार ती आमीच राखलेली आसा ना म्हणटनाचे म्हणणे मान्य जाले ना म्हणटनाचे म्हणणे मान्य जाले थाराव नाकारलो 2025-26 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यांचे सादरीकरण भासाभासांनी मतदान दुसरो बॅच 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो मुख्यमंत्र्यान मांडच्यो Sir, on the recommendation of the Honorable Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 25-26 second batch. आता आमी 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच घेवया आता मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची बिल्ली सगळ्यांनी तू गेलो झालं ते बेल तुम्ही मारला बेल मारला बेल मारला ना बेल मारला बेल मारला बेल तुम्ही मारला धर सात कर ती. बेल मारला सात कर सात कर बेल मारला बेल मारला स्पीकर सर बेल मारला अरे सात कर बेल मारला अरे सात कर बेल मारपाक जेन्ना कसली बेल सात कर रे ती सात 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 ना ना सात कर तूच कोदा ते कोण त्या केली स्पीकर सात म्हण ना ना बेल मार सात म्हण बेल मार ना एस जायना अरे सात म्हण ना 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 ते जायना बेल मार बेल मार बेल मार बेल मार That motion. माले बेल माले And can't they kill a Don't do it. Point of order, Speaker, sir. Learn some decorum in the house, man. Oh, boss, boss. रिजनल बस चल तुम्ही राहा उभे सात चल सात उभे राहा सात म्हणून सोपला विषय ना ना मोडू जाय तेणे मुंडी बिस्ते उकळत जालें पळय जाका प्रस्ताव मान्य आसा अशे 6 जाण 7 मायक ऑन कर मायक ऑन कर आसलेले कारण 7 जाण आसा 7 म्हणटा आनी जाका मान्य ना अशे 21 आसा आनी ना म्हणटल्याचे म्हणणे मान्य जाले ना म्हणटल्याचे म्हणणे मान्य जाले ठराव नायकारलो 25 25 25
21 ते 25 25 7 विरुद्ध 25 करेक्शन करचे आता 2025-26 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यांचे सादरीकरण भासाभास आणि मतदान दुसरो बॅच 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मुख्यमंत्र्यान मांडचो. Sir, on the recommendation of the Honorable Governor, I present a supplementary demand for the grant for the year 25-26 second batch. आता आम्ही 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच घेऊया. सप्लिमेंटरी डिमांड एकटो कोणी उलयता आले मागीर कन्सिडरेशन पासिंगाचेर उलयत कन्सिडरेशनाचे उलयता कन्सिडरेशनाचे डिमांड्स पास कर मागीर इंट्रोडक्शन मागीर ओके ओके आता आता मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची ओके कन्सिडरेशन पहिली जो एक्सप्लेन करता. Sir, this supplementary is overall development for the state. Approximately 40 मतदारसंघांनी जवळपास this contain 900 crores of rupees capital work of the infrastructure development for the public work department, electricity department, water resource department, drinking water department, health, infrastructure, sports, art and culture, urban development. And this additional supplementary is only possible due to the assistance from the double engine Sarkar. Initially, our budget size is 28,162 crores, which is 20,299 crores is towards the revenue expenditure and 7,863 crores is towards the capital expenditure. The budget estimated is revenue surplus of 2,403.71 crores. As on December 2025, the state has spent 67% of its budgets and it is received 64% of its revenue received. The revenue surplus on the December 2025 is around 1,000 crores. The borrowing done. You've tabled it. Now we will speak during demand मध्ये consider. तू बिलाचेर उलय मरे सोपयता उलोवन तू बिलाचेर उलय न्ही मागीर उलय न्ही तू मागीर बिलाचेर उलय मागीर उलय. The borrowing done from the open market and borrowing on the date is only 1,200 crores, and out of which 3,600 crores borrowing limit set by the government of India is 33%. The current supplementary total is 1,490 crores, with additionally 5.2%, of which the 522.57 is revenue expenditure and 968 crores is a capital expenditure. We have received the additional special assistance of the 1,000 crores rupees from the project under the Government of India from the SESCA scheme, special assistance schemes for the capital investment. Also, the 3 additional devolution in the share of the central taxes from the Government of India are expected, and this is finally a final year, and with the 2 already being received, thus the total receipt will be increased from the 1,400 crores. And with this supplementary provided against the additional receipt, and there will not be any major impact on the revenue surplus for the fiscal deficit of the state in this financial year. The fiscal deficit is expected to remain below 3% in the prescribed FRBM limit. Speaker sir, आज सुरुवातीक माननीय एलओपी बिलाचे कन्सिडरेशन टायमार तुम्ही उलया आता पहिले सप्लिमेंटरी पास घेऊया कन्सिडरेशन we have a right on every motion that is moved. मागीर उलोवंक दिता रे मागीर उलोवंक मेळटा न्ही तुका आता हांव 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो Speaker sir, every motion we get. दुसरो बॅच सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता तांकां ते मान्य आसात आनी हय म्हणचे घाल consideration घाल. Administrative expenses. Off-budget borrowings by state corporations, they are not disclosed. ये uncollected asa. Speaker sir, जे इतले areas they are not collected aggressively. This has led to a lot of revenue loss. Speaker sir, आज म्हाका दिसता जे इतले orsa recommendation auditaचे they are not put into a systematic place. There is short levy of excise duty, short levy of license fee
ऑफ hoteliers आणि रेव्हेन्यू कलेक्शन आज जे मेन आमी सदांच म्हणटा की रेव्हेन्यू कलेक्शन सारकें जायना हे रेव्हेन्यू कलेक्शनाचेरूय हेजेर प्रश्न घातलेले आसा स्पीकर सर. misleading utilization certificates. Speaker sir, जे एक systematic reconciliation failure of 471 crores. This CAG has detected जे 157 crores as centralized audit and 313 detailed audit. This includes non-filing of returns, IT mismatches, tax liabilities are not discharged. हे जरी तर चोयल्यार स्टेटाचे टॅक्स डिपार्टमेंट जितले उलयले बांद जावं कितें जे डेव्हलपमेंट करपाक जाय. स्पीकर सर, this department has admitted itself कि most agriculture proposals for several financial years, even the previous 2 years, are still pending. In such a situation, हेजे हिंगा प्रोविजन केले हा काय कितें? स्पीकर सर, आज जेन्ना आमी उलयता मुखेलमंत्रीन जे सुरवातेक सांगलेले आसा की जे लूपहोल आहाय जे तुवें रेव्हेन्यू जे लिकेज जाता जायते क्षेत्रांनी जाता जायते पोर्टफोलियोनी जाता हे म्हाका दिसता यू हॅव टू लूक इनटू दीज leakages. आज we say कि a lot of pollution that is happening according to your state pollution control board through several environmental damage that is being done to our rivers. Is any provision made for that, Speaker sir? आज about the forest. अनिक Speaker sir, जे central empowered committee जे direction दिलेले हा about tiger reserve. Speaker sir, protecting forest and wildlife, हेजेर आनीक saving म्हादय हे आमचे कर्तव्य जाता. It is our duty. So Speaker sir, with the directions of the CEC, Speaker sir, whether any allocations are made for this in the supplementary demands. Speaker sir, आज in the past there was off budget borrowings deliberately kept outside. So the Honorable Chief Minister, when you are asking for the supplementary demands, you clearly state कि जे कसले off borrowing budgets, whether they existed, whether the financial accounts that are shown are correct, or this understates the ratio aha. Last time it was clearly stated कि your finance account shows 32,867 crores, but the actual that was pointed out was 33,573. This understates the GSTP and debt ratio was by 0.66%. हे highlight केलेले Speaker sir. And जे FRBM Act प्रमाण जे पडे हा, जे ceiling हा, is much मुखार गेलेलो हा. So Speaker sir, म्हाका दिसता no credible fiscal correction plan, whether this is a correct plan that is placed before the House. जे we talk, Chief Minister सदांच म्हणटा revenue surplus, whether there is artificial revenue surplus hiding the actual capital borrowing dependence. Speaker sir, whether you have non-tax revenue, whether you have grossly overpaid it, this has happened in the past, whether there are any manipulations done. Speaker sir, when I say manipulations, you have put about 900 crores, I think, or 900 odd crores of supplementary demands. Last time when you did it, the actual expenditure you didn't even reach the original budget. On an average, you're spending about 70% of your budget. You expect to spend 95% this time. That is your statement, what you said. Because but this violates the basic financial and legislative trust. So Magadista, J supplementary is used as a spending cover, not as a necessity. Thank you, Speaker. स्पीकर सर, फक्त हांव एकूच कित्याक कित्याक कामां घेतला तें सांगता म्हणजे तुमी मागीर उलयात. बिल्डिंग्स ऑफ द गव्हर्मेंट 10 crores, rural roads 120 crores, okay, reinstatement of the road 70 crores, sewage works 20 crores, sports ground and infra 10 crores, Kala Bhavan and Kala Mandirs 10 crores, health infrastructure 22 crores, urban development in Vasco and Panjim 90 crores,
welfare scheme for the Ladli Grahada 30 crores, stake cattle management 20 crores, minor irrigation 15 crores, water resource development 35 crores, flood control 10 crores, street light 125 crores, underground cabling 180 crores, rural and water supply 20 crores, and substations 185 crores. Straightening and substations. In the power. Power. स्पीकर सर शॉर्ट व्हेरी शॉर्ट स्पीकर सर हांव आतां पळयतालो सप्लिमेंटरी डिमांड्सान आनी तितून पयलो म्हटल्यार म्हाका एक जे दिसलें प्रिंटींग एंड स्टेशनरी. आतां प्रिंटींग एंड स्टेशनरी हेच्या पयलो आमी डिमांड्स घातलेले, तितून आमी प्रिंटींग एंड स्टेशनरीन आमचे जे कायदे आसा, कायद्याचे बूक आसा ते मेळना. सो आमी तेन्नाय सांगलेले आतां तांकां फंडूय एलोकेशन करूं ना. म्हाका दिसता ते आतां केन्नाच जावचें ना. म्हटल्यार आमी कोण कायदे घेवन वयता तांकां कायदे दिवपाक सोदना काय कितें, हो एक प्रश्न आसा की एवरी टायम आमी हांगा सांगता थंय कायद्याचे नवीन जे बूक आसता ते प्रिंट करपाक एक्ट्स आसा जावं आनी कितें आसा हें कांय अवेलेबल आसना. सो हें कितें हेका सप्लिमेंटरी ना. सो ते म्हणटाले फाल्यां आमचे कडेन पयशेय ना म्हणून. स्पीकर सर हें एक जालें. दुसरें ऑफिशियल लँग्वेज. आयज आमी अस्मिताय दीस मनयता आनी अस्मिताय दिसा आमकां ऑफिशियल लँग्वेजीक प्रमोट करपाक पयसो लागता. एवरी टायम आमी पळयता की अस्मिताय जावं आमची कोंकणी भास जी आसा ती प्रमोट करपाक लागून कांय आसना. वेबसायटी हेच्या पयलो अशें डिसायड जाल्लें की वेबसायटी सगल्यो कोंकणीन ट्रान्सलेट जातल्यो, अजून पर्यंत जाल्ल्यो ना. कितलेशे कागदपत्र आसा आमची ती कोंकणीन ट्रान्सलेट जातली आनी ती कागदपत्रां आमकां मेळटली म्हणून ती जाल्ली ना. सो स्पीकर सर ह्या हितून जो ऑफिशियल लँग्वेज आसा तेकाय कांय प्राधान्य दिल्लो ना, कांय पयशे दिल्ले ना. सो ही काम जातली म्हणून आतां फुडें तरी आमकां दिसना. आतां फुडल्या बजेटाक कितें जातलें तें खबर ना. सो हें अस्मिताय दिसा हें गिफ्ट म्हाका दिसता आमकां सरकारा कडल्यान येयल्लें आसा. स्पीकर सर टॅक्निकल एड्युकेशन जावं आतां टॅक्निकल एड्युकेशन स्कील डेव्हलपमेंट हेचेर आमी खूब उलयले आनी थंयूय खूब कितें कितें आमकां करपाक जाय. आतां आमी खुबशे रिक्वेस्ट ओदो केल्ले, IT मिनिस्टरूय आसा तेजे कडेनूय केल्ले, तांकां सांगलें की कोर्स जे आसा AIचे जावं आनी कसले कोर्स आसा ते इम्प्लिमेंट कर. हांगाय स्पीकर सर एकूय हें सप्लिमेंटरी फंड दिल्लो ना. स्पीकर सर हांव स्पोर्ट्स आनी यूथ एफर्ट्साचेर येता. आतां स्पोर्ट्स आनी यूथ एफर्ट्स जो आसा तेजेर बाबतींत आयज सकाळीं आमी खूब उलयले, खूब आमी हेजेर जो हें आसा भासाभास आसा ती केली आनी हेका लागून आमकां कशें इम्प्लिमेंट GFDC आसूं GFA आसूं हांकां कशें इम्प्लिमेंटेशन जाय हेजेंय उलयलें. स्पीकर सर आतां एक तितून एक मुद्दो आसा. आमी म्हणटा की कॅश अवॉर्ड्स, आतां खूब जाणांक कॅश अवॉर्ड्स दिवपाचे आसता. आयज कितलेशे जाणांचे कॅश अवॉर्ड आजून पर्यंत मेळोंक ना. हांव एक नांव घेवन सांगता कित्याक हेजे हांवें गेले ते फावट पासून एसेंब्लीन सांगलें. मंगेश कुट्टीकर हो आमचो ST भाव आनी तो डिजेबल. आतां हेका कितलोच तेंप जालो, वर्स 2-1.5 वर्स सुमार जालें, आजून पर्यंत कॅश अवॉर्ड मेळत ना. तो आजून पर्यंत परत लेटर करता. ताणें ST कमिशनाक वचून गेले, ST कमिशन चॅर पासूनय ना थंय. सो आतां स्पीकर सर हे सादे गजाल जी आसा कॅश प्रायजाची ती पासून स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचेर दिवंक मेळना. सो हेजी दखनाय म्हाका दिसता मिनिस्टरान घेवपाक जाय आनी हे आतां फंड सप्लिमेंटरी फंड दिला हे क्लियर करचें. स्पीकर सर आतां आमी मेडिकलाचेर येवया. GMC आनी हेल्थ सर्विसीस. आतां GMCक 10 करोड सप्लिमेंटरी दिला, हेल्थ सर्विसाक 11 करोड सप्लिमेंटरी दिला. त्या दिसा मिनिस्टर असो हात करून दाखयतालो की मुखेलमंत्र्या कडेन आमी सगळें घातलेलें आसा, तें हेतून आमकां सगळें मेळटलें. आतां असो मुखेलमंत्र्याक सांगतालो त्या दिसा असो करून आमी सगळें लिस्ट काडलें, हें ना तें ना अशें ना तशें ना, तें रामायण महाभारत सगळें केलें आमी. पूण तें सगळें जावन आयज आमकां दिसता की 10 कोटी GMCक हेल्थ सर्विसाक 11 कोटी तुमी सप्लिमेंटरी दिता. फाल्यां तो परत म्हणटलो आपणाक पयशे दिवंक ना, आपूण कितें करतलो, फंड एलोकेशन दिना. CMाक वचून सांगा स्पीकर सर आतां हें कितें आसा म्हाका खबर ना कितें भितरल्यान कितें आसा तें कितें शिजलां तें, पण हें लोकांक गरज आसा, लोकांची सेवा करपाक जाय. हांव GMCन वयता, म्हाका दिसता दोळ्या मुखार की बाबा बेड अवेलेबल ना, व्हेंटिलेटर ना, आनी कितें ना, A to Z खूब कितें कितें समस्या आसा ह्यो आमी सांगले, तें हांव परत सांगना. पण हितून दिसता की सरकार जो हेल्थ कॅर सेक्टर जो आसा हेजेर लक्ष वेधपाक फाटीं सरलेलो आसा आनी हेजेर लक्ष वेधपाची गरज आसा आनी हे फायनान्शियल इम्प्लिमेंटेशन दिवंक जाय आसलें. आनीक हितून पयलो स्पीकर सर की सोशल वेलफेअर. आतां सोशल वेलफेअराचेर सगळे आमची लाडली लक्ष्मी हे आमचो गृह आधार ह्यो स्किमी खुबश्यो आसा आनी हेका लागून खूब जाण TDSY आसूं बाकीच्यो कितल्योश्यो स्किमी आमी दिता, इम्प्लिमेंट करता. लोक रावता स्पीकर सर. हालीं पासून 3-3 म्हयने डिले जाले.
आता आमी म्हणटा की जेन्ना आसा ते एवरी म्हयन्यान मेळपाक जाय लोक आमकां सोदपाक येता आमदारांक सगळ्यांक सोदपाक येता हांगा पासून सप्लिमेंटरी ना हांव नको मिनिस्टर कसो ह्यो क्लियर करतलो काय तेंचे कडेन पयसो आसा खबर ना पण हे समज सप्लिमेंटरी ना नाल्यार ते परत आनीक 2 म्हयने उरले 2-3 म्हयने उरले हे डिले करपाचो प्रयत्न म्हाका दिसता हांगा दिसून येता स्पीकर सर आता एग्रीकल्चराचेर उया आता एग्रीकल्चराचेर आमी खूब आयज उलयले खाजन शेतीचेर उलयले एग्रीकल्चर हो व्हेरी इम्पॉर्टंट हें आसा आनी प्रॉस्पेक्टीव कित्याक गोंयचे पयलू सगळ्यांत व्हडलें ऑक्युपेशन म्हणटा तें एग्रीकल्चर आनी एग्रीकल्चराक आयज निग्लेक्ट केला असो तरी म्हाका दिसता कित्याक आमी जेन्ना एग्रीकल्चराचें कितें करता ते म्हणटा आमचे कडेन इतलोच फंड आसा फॉर एग्जाम्पल बांद आमी जेन्ना बांद बांदपाक गेलो आमी एक हें मागलेलें डबल इंजीन सरकारा कडल्यान कितें तरी पॅकेज खाजनाक लावन दिवची 5,000 कोटीची दिवची मागीर म्हणलें 500 कोटी तरी आमकां दितले मात ते कांय जावंक ना आतां स्पीकर सर कितें आसा ह्या एग्रीकल्चराक लागून बाबड्यांक कांयच ना आयज म्हटल्यार 0.10 1 लाख पासून दिवंक ना सप्लिमेंटरी म्हटल्यार आयज हांव एक उदाहरण दिता एक आमचो एक शेतकार आसा तेणेन पावर ट्रिलर घेतला आतां तो पावर ट्रिलराक 1.5 वर्स जाले तो आपणाचें हें पळयता कितें म्हणटा तो हे केन्ना सबसिडी आपणाक ग्रांट जातली सिंपल स्पीकर सर आमी फंड हेड सांगतात त्या फंड हेडाचेर ऑलरेडी पयशे आसात तांच्यांनी 50% ना हांव स्पेसिफिकली तितूंतले वाचूं नाका तूं ना हांव स्पेसिफिकली सप्लिमेंटरीचेर उलयता पळय सप्लिमेंटरी पळय सप्लिमेंटरी पळय हे पळय सगळे मार्क केलाय आयक स्पेसिफिकली उलयता हांवें दुसरे कांयच काडूं ना प्लीज आयक हांव सांगता हांव तुज्या पेक्षा 2 टर्म सिनियर आहा म्हणून सांगता हांव सिनियर आसा मानता पूण हांव सांगता की तुमकां खंय मेळना हांवें आयक ना हांवें वीथ एग्जाम्पल सांगला सांग सप्लिमेंटरीन जेंका पयशे ऑलरेडी त्यांच्या हेडार आसा तितून सप्लिमेंटरीन तितून वेगळे मार्क केल्ले नासता ते ऑलरेडी त्याच्या हेडाचेर आतां सप्लिमेंटरीचेर येवचे ना जेंका पयशे थंयसर जाय ताजेच सप्लिमेंटरीच्या हेडाचेर पयशे आयल्या ज्या अर्थी आमी ताका पयशे प्रोविजन करूंक ना तेंचो 50% सुद्दां फंड्स मेन हेडांतलो खर्च जावंक ना म्हणून तेचो मेन हेडात पयशे आसा ते विजयाक खबर आसा आतां कशें उलयले तुमी म्हाका 4 वर्सांचे आतां एक्सपिरियन्स गावले 4 वर्सां हांव तुमच्या फायनान्साचे कोण आसा पळय विचारा मातशें भटाक विचार तेजे फुडें येता काय ना तो तुमी विचारा तुमच्या डिपार्टमेंटाचे कोण आसा तांकां विचारा की तेंच्या फुड्यान येता काय ना तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा डायरेक्टराक विचारा तेंच्या फुड्यान येता काय ना सॉयल कन्जर्वेशन डायरेक्टर हेका कोण ह्या इंजिनियर आसा आसा ताका विचारा WRDच्या सीईक विचारा तुम्ही जाय तांकां विचारा PWDच्या PCक विचारा A to Z हांवें काडली झरेले पांय 4 वर्सां जाली 4 वर्सांनी सगळें शिकला सो अशें समजना म्हाका हें सप्लिमेंटरी खबर ना म्हणून सप्लिमेंटरी सारकें खबर आसा आनी सारकें पॉयंट टू पॉयंट हांव सांगता आउट ऑफ द टॉपीक हांव उलयत ना हांवें तुमकां सांगलें की अमक्या मनशाक मुगेश कुट्टीकराक कॅश अवॉर्ड येवंक ना हें येवंक ना तेंय सांगलें कितलो येवंक ना तोय सांगता 2,37,000 लॅक जो आसा तो कॅश अवॉर्ड ताका ST भावांचो जो डिसेबल आसा तेका येवंक ना हेंय सांगलें स्पीकर सर हांव हें कित्याक सांगता कित्याक पळय फंड आसा नाल्यार पासून तुमी तांकां दिवपाक जाय आसलें न्हू स्पोर्ट्साच्या हेडाचेर पयशे आसा ते दिवंक जाय आसले हांव तेच सांगता न्हू कित्याक आमकां हांगा उलोवपाक रायट आसा स्पोर्ट्स डायरेक्टराक हांव फाल्यां इन्स्ट्रक्शन दिवपाक लायता ताका सांगता फाल्यां ताका सोमार मंगळार पर्यंत एटलिस्ट तेणी नांव घेतला पळय न्ही ते मंगळारा तेजो चेक दिवपाक लायता हांव म्हाजें सांगता बट एग्रीकल्चराचो पयशे आसा एग्रीकल्चर रसीक म्हणून आसा तेजो पावर ट्रेलराचो हें उरला तोय दी म्हाजे हांगा तुमी घालूंक ना ताका लागून हांव मुद्दम गरज ना थंय घालपाक बांद बांदपाक पयशे ना सॉयल कन्जर्वेशनाक अरे सॉयल कन्जर्वेशनाचो 50% पयशे 20 कोटी दिल्या बजेट जो आसा 20 CR हांवें फूल बजेट तुमचें रीड केलें 20 कोटी दिल्या तुमी आनी ते 20 कोटी सगळ्यांक पावना आख्खे गोंयभरात बांद बांदपाक स्पेसिफिकली बांद भितरले 50% पयशे अजून मोडूंक ना 50% म्हाजे आसा पिला दी म्हाका एलोकेशन जायना तेजे जेडीओ सांग एका सॉयल कन्जर्वेशन स्पीकर सर आतां हें सगळें कळलें न्हू आमकां 4 वर्सां शिकलो म्हणून आतां फुडें या आतां जे इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी आसा आतां ओदोड इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजीचेर आमी सगळे सॅक्टराचेर उलयले त्या सॅक्टरांनी आमी प्रत्येक गोश्ट उलयली डेटा एनालिसीस सायबर सेक्युरिटी A to Z AI A to Z उलयले आतां हांगा पासून सेम सीन आसा हांगा जेन्ना आमी नवे कितें पॉलिसी हाडटली पॉलिसी नांवा पुरती घातली आनी थंय बाबा गॅजेटाचेर ऑफिशियल गॅजेटाचेर दवरिली ती पॉलिसी आसून कितें फायदो इम्प्लिमेंट करपाक कितें तरी फंड आसपाक जाय माननीय आमदार एक ऐकून घ्या पळय तू खंयच्या ऑफिसराची नांव मी घेवं नाका खंयच्या ऑफिसराचेर
खंयचेच घेऊ नाका नाव खंयचेच घेवंक ना ना घेऊ नाका खंयची घातल्या खंयचें नाव घातल्या ऑफिसराचें डायरेक्टर खंयचेच हांवें ऑफिसराचें खंयचेच नाव घेवंक ना हांवें आता डायरेक्टर सोपय- म्हटला आता सोपय खूप उलोवप जालें, सोपय आता. म्हटला हांवें सीई म्हटला हें घेतला कोणाचें नाव घेवंक ना नाव सोपय, घेतल्यार सोपय. तुम्ही पळयात तुम्ही रिकॉर्डिंग आसा तुम्ही पळोवपाक शकता स्पीकर सर इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी जे इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजीचेर आमी खूब उलयले आयज मात तेकाय कांय फंड एलोकेट करूंक ना सो हितून कळटा की ह्या फुडल्या 2-3 म्हयन्यांनी हेचें कांयच जावपाचें ना स्पीकर सर आतां एक लास्ट आमी डिपार्टमेंट घेवया जे न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी आतां न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी इतलो एडवर्टिजमेंट जाता अरे बाबा सोलार आतां दोदो कोणान म्हटलें की सोलार आमी हांगा एअरपोर्टार घालुया अरे सोलार घालपाक हितून पयशे आसपाक नाका कसलो जोक करता एअरपोर्टार आयज साद्या म्हाजेच प्रपोजल कितले आसा सोलाराक की आमच्या पंचायत घराचेर आनी खंय कितलेशे प्रपोजल आसा 20 कोटी 20 कोटी होय कित्याक दिना तर आमकां दित ना माझे प्रपोजल आसा हांव वचून येता म्हाका कोण प्रपोजल दिना मेंबर सेक्रेटरीक मातशें विचार हो तेका येवन मेवल्लो 2 दाय वचून मेळोन येयला ते मेंबर सेक्रेटरीक विचार आनी तुमी हांगा फंड ना म्हणटा सो हे कशें आसा स्पीकर सर हांगा दाखोवपाचे दात हे दुसरे आसा आनी खावपाचे दुसरे आसा स्पीकर सर हे क्लियर कट कळटा की सप्लिमेंटरी बजेट जेन्ना आमी म्हणटा की खंय गरज आसा थंय दिवपाची आयज हे दिसना आमकां की हांगा जाता कशें सो एकूच सेकंड बस जाता, बस, बस. माननीय बस जाता. स्पीकर महोदय आयज हांव तुमकां बस. इतलेंच सांगपाक सोदता की ज्या ज्या हितून आमकां गरज आसा त्या हितून जालें मातशें सप्लिमेंटरी फंड एलोकेशन जावपाक जाय आसलें ते आयज आमकां दिसून येना आनी मुखेलमंत्र्यान आमी म्हणिना की सप्लिमेंटरी जायूच मात आमी म्हणटा कितें खंय ना खंय दिवचे आहात तांकां 4 महिने जाली सॅलरी पडून ना हे सर्वसामान्याचे अंत्योदय बारीक मनीस 4 महिने सॅलरी पडून ना स्पीकर सर एक जाले दुसरें आता AQI म्हणून आत्ता हांव वाचतालो GRAP म्हणून एक गायडलायन येता जी गायडलायन आता दिल्ली लागल्या म्हळ्यार कितें रेस्ट्रिक्शन्स अशी की तातून जे 3rd डिस्ट्रिक्ट तो कुशावती म्हणून डिक्लेअर केलो तो कोणाक विचारनासतना सडनली आमी पेपरार वाचले कुशावती एक डेलिगेशन वता कुडचड्यार कर केप्यां कर हें कर तें कर आमकां कांय खबरच ना आमी आमदार हांगा तुका फळलो स्पीकर सर एक मिनिट कुशावती जर डिस्ट्रिक्टाचें नांव जाता बिंग अ रिवर तर उरिल्ले डिस्ट्रिक्ट नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा कशें त्या म्हादय आनी जुवारी कशें न्ही ते तरी म्हणून ती म्हादय उरतली म्हादय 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 म्हणून सदां तर म्हणले आमी तशी करून ती म्हादय उरल्यार उरली म्हणून की तुमी सामकें विसरल्या म्हादयचें म्हणून हांव मागता स्पीकर सर की ती जर कुशावती जाल्यार ही म्हादय आनी जुवारी करची आनी सेकंड काणकोणच्या लोकांक तुमी विचारूंकूच ना काणकोणचो लोकप्रतिनिधी आतां मंत्री जाला म्हणटकच ही हॅव टू टाय टू द गव्हर्मेंट लायन बट थंयचे लोकप्रतिनिधी थंयचे नगर येते पंचायत तांची नगरपालिका तांकां कोणाक विचारूंक ना थंयचे लोक काणकोणचे म्हणटा आमी मडगांव खुश आसले म्हणून आमकां येवंकूच नाका म्हणून केप्यां ओ कुडचड्यार सो कोणाक विचारून कशें करतात तुमी नवो डिस्ट्रिक्ट करता वगी नांवा खातीर नवो डिस्ट्रिक्ट केलो आनी तो नवो डिस्ट्रिक्टाक जर रिवराचें नांव जाल्यार दुसऱ्या रिवरी खंय गेल्यो आनी त्यो नॅशनलायज जाल्या रिवरी त्यो आमच्या हातांत ना त्यो विलिनीकरण जाल्यो दिल्लीन व्हरून पावयल्यो आमी स्पीकर सर हे तूं म्हणटलो हाका कशें लागता काय म्हणून हें लागता कशें लागता तें सांगता तुका स्पीकर सर आनी एक फुडें सांगता मडगांवां 6 ज्युनियर कोर्ट आहात तातूंत फक्त 1 जज फंक्शनींग आहा 5 पोस्ट वेकंट आहा 4 सिव्हिल जज सिनियर डिव्हिजन कोर्ट आहा 1 वेकंट आहा साऊथ डिस्ट्रिक्ट कोर्टान अगेन्स्ट सँक्शन स्ट्रेंथ ऑफ 6 म्हळ्यार हांव जस्टीस डिलिव्हरी सिस्टमान सांगता हाजे खातीर न्याय लोकांक मेळना कित्याक जजूच ना जाग्यार जज ना 6 डिस्ट्रिक्ट जजीसान 2च सिटींग आहा 4 पोस्ट वेकंट आहा साऊथ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सो स्पीकर सर तिसरो इश्यू जाला हांव फकत अर्ध डझन इश्यू सांगता आतां 3 इश्यू सांगले तुका 4 सांगले आनी एक म्हणटे पुलीस पर्सनल स्पीकर सर तांकां ट्रान्सफर करता पुलिसेकूय हांगा हें आहा ट्रान्सफर करता पूण ते ट्रान्सफर जाता पूण ते वचत ना सगळें तशेंच आहा हें सामकें आमी भरमसाट पळयतात मात ते सरकारी जावंय जाल्यार आतां हे सरकारी जावंय कशें जावप म्हाका दिसता DGPन हॅज टू लूक ऑन दीस एन प्रायोरिटी नाजाल्यार फुडल्या सेशनाक हांव सगळें लिस्ट भायर काडटलो आतां आयचे रातीच बेगीन काबार करुया रोहन कवट्याचें तोंड सामकें हें जालां म्हणून हांव सोडया म्हणटा आतां चल या म्हणून आनी एक विदावट एक्विजिशन स्पीकर सर RVNL म्हणटा तें कांसावलेचे सगळ्यो जमनी खाता प्रायवेट जमनी खाता
एक्विजिशन ना काय ना त्यांचे बापायचे बेस जाल्ले आहा आमी सगळे गेल्ले त्या दिसा थंय कितें स्पीकर सर गोंय आसा म्हणून तरी दाखोवचें फक्त ते कोणते ते GI टॅग दिले आनी आमी खाजेकारांक लागतले म्हणून न्ही गोंयकार रावतात कसावले ताची घरां म्हणटा ते RVNL आपले बापायचे बेस जाल्ले भशेन हांकां न्याय दिया स्पीकर सर हांव आनी चड उलयना खूब जाण उलयले आनी खूब जाण उलोवपाचे आहा म्हणून हाजेरूच काबार करता पुरो तुझे नावच ना मरे Speaker sir, बेंजी I stand by to strongly oppose the passage of the दोन Goa मिनिटं उलय Corporation Bill. बेंजी बाब दोन मिनिटं उलय 2026 फक्त Bill number 1. Speaker sir, एक इलॅबोरेट करपाक हो जो प्रायोरिटी तुम केला आतां आम खजानाचे उलयले आम यूथ डेव्हलपमेंटाचे उलयले फुटबॉल हे करपाक उलयले पूण हो जो हिंग फंड दिसती पडटा स्पोर्ट्सा फंड जो दिसती पडटा हो जो यूथ डेव्हलपमेंट म्हाका दिसता हे 42 crores आनी प्लस तुमकां उलाय म्हणटाय तुमी ह्या पयशांनी हे कांय जावपाना PWD म्हाका दिसना पयशान उलय म्हूण पूण हिंग 200 कोटी घायले 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहाय तुकडे 5 कोटी देखून एकल्या पडटा जाल्यार म्हाका खबर ना पूण हे 200 कोट्यान हे कितें जाता तें म्हाका कांयच खबर ना हॉस्पिटला पयशे घाले तुवें हॉस्पिटला थिंगा आतां प्रोटेस्ट चलता हे प्रोटेस्ट चलत आसतना तुका खबर आसतना हिंग हॉस्पिटलाचे पयशे घायले ते तुवें सोड खबर ते कांयच करूं पावपा नाय पयशे PWD सांगिल्लें तुका फिशरमॅनाक गेले म्हाका दिसता हे पयशांचे कांय जावपाना ड्रिंकींग वॉटरा हिंग 20 कोटी दाखयता तुमकां भितर तूं म्हणटा पयलीं पयशे आहाय ते उरलो आहाय थिंग कितू उरलाय ते म्हाका खबर ना पूण म्हाका दिसता हे 20 कोट्यान आनी तेंग उरलाय ते हे थोड्या म्हयन्यांक कांयच ड्रिंकींग वॉटराच्या एक पायपलायन तुगेली रिप्लेस करपाक हे पयशे पावपा नाय सर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात तुमचे पयशे घाले 765 थिंग पयशे कांय उरलो नाय हे 765 क्रोजां कित पास जाता ते आमकां खबर ना पूण आमगे बाणाले सबस्टेशन कार्मोना सबस्टेशन हे पेंडींग आहा WRD चे जे पयशे घाले तिंचे जाल्यार 60 crore आहाय रिवर साल थिंगा कुसलो आहा आनी ते साफ कर म्हणल्यार आतां मागच्या 4 वर्सांनी तेज्या पयलीं म्हाका सुद्दां सगळे उलयले आहाय हे 60 crore ते रिवर साल सारकी जावपाना आमगे स्विस गेट्स आमकां आश्वासन दीत आहाय आमगे जोरी वाड्या जोरी आश्वासन दीत आहाय हे 60 crore हे कांयच मुखार वचपाना स्पीकर सर DRDA म्हूण तूं म्हाका फंडू सारकी कोणा कितू आहा तो हिंगा पूण DRDA कोलवा टिंट्या लागोन हांव 3 वर्सां जाले पूण म्हाका दिसता हे सगळे मोठ चोयल जाल्यार हितू कांयच जावपाना हे एडमिनिस्ट्रेशन जे आहा म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यांनी आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो बरी पेपर दी स्पीकर सर I move that the bill may be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचे जांकां जे मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें गोंय विनियोग विधेयक 2026 वर्सा खातीर अनुदाना खातीर पुरवणी मागण्या संबंदीत मंजूर जालें सरकारी विधेयक विचारांत घेवप आनी मंजूर करप मुख्यमंत्र्यांनी गोंय मोपा विमानतळ उदरगत प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2026 मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that the motion to take the bill for the consideration of the passing. The Goa Mopa Airport Development Authority amended bill 2026. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें तांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय स्पीकर सर हांव बिल एक्सप्लेन करता सर बिल एक्सप्लेन करता ह्या बिलात फक्त मोपा एअरपोर्ट ऑथॉरिटी पळय न्ही कॉन्ट्रॅक्ट घेवपा खातीरच प्रोविजन आशिल्लें आमी ते आतां हितून डेप्युटेशन किंवा परमनंट स्टाफ घेवपा खातीर हें करता इतकेंच बिल आनी कांयच हांव MPD हय प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें स्पीकर सर हे एअरपोर्टाचे न्हू PDA it is a तेच भाडा I know that's so I just one part I want to ask you जे थिंगा how many persons are appointed currently there स्पीकर सर आत्ता जो आहा थंयसर स्टाफ कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर आसा ताका परत थंयसर परमनंट घेवपा खातीर इट इज द सेम वे इट इज एन UDC LDC परत आसता जो म्हाडान स्टाफ जे बाकीच्या PDN स्टाफ